instead of Annexure 1. I may also be permitted to correct the reply to star Start question number 1. When the Speaker, sir. एक मिनट विजय एक मिनट 1 minute. Speaker sir, under Rule 49(1) of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I may be permitted to correct the reply to star question number 3B, sub question D to be read as Annexure 3 instead of Annexure 1. I may also be permitted to correct the reply to star LQ number 3C. Speaker, sir. Speaker, sir. Speaker, sir. 1 minute. 1 minute. Speaker, sir, I may be permitted to make the following corrections in the star LAQs uploaded on the e-assembly portal. Star LAQ number 1B, Annexure D and Annexure E attached as reply to the star LAQ number 1B is replaced with the corrected Annexure D and the Annexure E, and the same has been uploaded on the e-assembly portal and tabled in the House. Star LAQ number 2B, the total expenditure on account of the national games replied at the sub-question E may be read as 736.87 lakhs 70,900 instead of 736.71 lakhs. Star LAQ number 16A, the answer to the subsection D has been corrected, uploaded on the e-assembly portal and tabled in the House. Yes. We were asking that the reply should be given 48 hours prior. Speaker sir, the email was sent to the secretary on 5th, pointing out Annexure E of LAQs 8A was not uploaded. The reply was not given. Simultaneously, the reply was uploaded and magir logdo portal oil kado. Ata Speaker sir, disappear zalo. Ata Speaker sir, kizala ek amka Annexure dilo of RDA. तेजो तुवें वो रीड करपा रिप्लाय कितें एक रिप्लाय कांय ना एक रिप्लाय जो स्पीकर सर हे एनेक्स 363 पेजेस जाला सीरियल नंबर बीन कांय ना आमी कॅल्क्युलेटर घेवन बसों पळय सी व्हाट आई वांट टू से इज दैट we'll be compelled to take a privilege motion against the department. Direction Speaker sir, soda or reply amka Speaker sir. And or reply amka aaj dila. Yesterday the question was put on the portal and it disappeared. The heads. It was changed. You have to give us answers 48 hours. BAC we spoke that anything apart from 48 hours would be postponed. Now just at the last minute at 11:25 we get this annexure. Speaker sir, the heads have to be held responsible. I have written an email yesterday officially. Officially we have written an email that the annexure was disappeared. As Opposition leader, the officers accountable. But the heads of the department, they should be held responsible. Otherwise we will move a breach of privilege next time. Okay. Speaker sir, Speaker sir, आज तारीख 7, काल सुटी आशिल्ली. Also the Goan म्हणटाचेर एक edit आयला. Tavadkar must explain charge against Gowde or allow discussion. Speaker sir, हांवें परते adjournment motion move केला. ना Speaker sir, एक minute. एकूच sentence वाचून दिता. By not allowing a debate on his own charge of misappropriation, Tavadkar has sent a wrong message unbecoming of a ceremonial head of the House. Not allowing a discussion on the issue meant that the speaker has buckled under political pressure. Speaker sir, एक minute. आम्ही मागता ते इतलेच. तुम्ही explain करा. Speaker sir, under Rule 69, जेन्ना स्पीकराचें नाव भितर आसा तो जे जावपाक शकना डिस्कशन अशें कशें स्पीकर सर. Speaker sir, but speaker उलयला मरे मुखेलमंत्री speaker उलयला. Speaker sir, रेफरन्स दिवन खंयच्या Under Rule 69 लागना. 68 पेपरावयले घेवन मुखेलमंत्री उलयला. सगळे बसून घ्यात. एक Yes, बसून घ्यात. 1B. ना कितें जालें आतां 1B. रुलींग दी न्ही. उत्तर सभागृहाच्या पटलाचेर दवरलेलें आसा. ना तुम्ही रुलींग दिवचे पडटले हाजेर. या विशया संदर्भात आसपय न्ही म्हणजे तो माझ्या स्थानिक त्या पंचायतीन तो विषय रेज केलो तो त्या विशया संदर्भात हांवें मातशें हे करतकच तो विशय हांगा आयलो त्यामुळे त्या मंत्र्यांनी सांगला की आपण
त्या वेळाचेर चौकशी करपाक तयार आसा मुख्यमंत्र्याक निवेदन चौकशी दिलें. आता जातली चौकशी जातली स्पीकर सर ज्युडिशियल इन्क्वायरी जाय हो विषय ज्युडिशियल discussionaचो इन्क्वायरी ना. जाय तुम्ही क्वेश्चन रेज केला सोपला विषय ज्युडिशियल इन्क्वायरी जाय नाजाल्यार मॅच फिक्सिंग जातलें कसली चौकशी क्वेश्चन तुम्ही रेज केला चौकशी question करतले. घेऊन ये. Question raise करा. स्पीकर सर हे फॅमिली मॅटर न्ही Third question हे was- फॅमिली मॅटर न्ही Sir, as per the portal. पब्लीक मनी इज इन्वॉल्व Start question 1B. ना रुलिंग दिया न्ही तुम्ही नाजाल्यार फाल्यां हांव परतो मूव करतलो बरें. Speaker sir, रुलिंग दिया तुम्ही I am going ahead with my 1B. कितें म्हणटा एडजमेंटाचे कितें रुलिंग दिता पयलीं सुवातेर- ताजेर डिस्कशन जातलें काय General motion जे आसा न्ही हांगा तो हांगा Discussion time waste जातलें काय inquiry करता. हांगा जातली? टाइम वेस्ट करता एक लक्ष हांव म्हणटा एडजर्नमेंट मोशन आमी डिजलाव केल्लें आसा कारण एक नियमानुसार एक दिसाक 2 हे हाडूंक शकना. ना स्पीकर सर ना तशें न्ही B. ते हे प्रोसिजर सांगनाकात तुम्ही डिस्कशन करतले काय इन्क्वायरी जातली स्पीकर सर ते तुम्हीच सांगा. सांगपाक जाय तो तो कोण point, सांगपी? तो कितें point. करायला नाजाल्यार कितें नाका ते. धडायत रावतलो हे. You are the head of the house. No, you may be तुम्हीच head of the सांगपाक house. जाय. Bosser, You yes. can't speak like this. B. This One you B. are shooting yourself in the foot. One हाजेर B. बरयल्लें आहा फुडें. One B. Speaker has shot सर, himself तो in the foot. पेपराचो रेफरन्स घेऊन सांगू शकना अंडर रूल 69 तुम्ही Speaker सांगना. sir, rule 69 मागीर आता 68 च्या अंडर हांवें हें मागलां. Srivanti Vegas. Bरें. Speaker sir, I like to go with 1B. Speaker sir, पयलीं सुवातेर I would like to note down that काल हेज आन्सर 2 जाण 15 मिनटाचेर दनपारां हो आन्सर अपलोड जालो म्हाका हेज्या पयलीं जाल्लो म्हाका मेळो ना No. बट इट वॉज अपलोडेड yesterday at 2:15 हांवें स्नॅपशॉट काडून लेजिस्लेटिव्ह डिपार्टमेंटाक धाडली आहा टू प्लेस इट ऑन रेकॉर्ड सो इट इज अ ब्रीच ऑफ प्रिविलेज टू गिव आन्सर्स not even 24 hours before, it was just 21 or 20 hours before, Speaker sir. So, saying that, Speaker sir, let me go ahead. It is already on record. Saying that, Speaker sir, जेन्ना हे जाबाब चोयताय आमी नॅशनल गेम्साचे तेन्ना स्पीकर सर म्हाका हमटी डमटी हे पोएट्री याद येलो ते हमटी डमटी पोएट्री कितें आहा हमटी डमटी सेट ऑन द वॉल हमटी डमटी हॅड अ ग्रेट फॉल सो हे हमटी डमटी सिट्युएशन जालो हो हमटी डमटीचो राजा कहो स्पीकर सर द वॉल मिन्स ताची राज्य आनी ताचे झूज पावर आनी सत्ते खातीर सो स्पीकर सर आन्सर कितें मागलें आनी कितें दिलो स्पीकर सर हेजे आन्सर जेन्ना मागला स्पीकर सर वी हॅव आस्क स्पेसिफीक आन्सर आनी म्हाका क्वेश्चनाचे आन्सर मेळटा that dated with regards to the strategic knowledge partners Speaker sir of experienced and qualified expert professionals in the field of sports to help and enhance the sports so हेजेर कितली पयशे मोडले आनी केन्ना हे एक्नॉलेज केल्लें सो हेजे आन्सर मेळटा ऑन द 10th of August states that a technical bid for appointment of strategic knowledge and technical partner was put and it was opened on the 26th of July and its evaluation is under process. The reply further states, फाटले पेजीचे त्याची रिप्लाय म्हणटा की the financial bid is yet to be opened. Games commence जाल्यो end of October. क्वेश्चन मागलोलें गेल ते LAQआक 10 ऑगस्टाचेर रिप्लाय आयलो की 10 ऑगस्ट पुरसान only the technical bid is open, financial bid open जाल ना ताजी फाटल्यान समज एक 15 दीस फायनान्शियल बीड ओपन जाता उठता 45 days स्पीकर सर आता 45 डेजान स्पीकर सर इतली कोट्यांनी पयशे आमी हे स्ट्रेटेजीक पार्टनराक मोडले सो माय स्पेसिफीक क्वेश्चन 45 डेजान हे स्ट्रेटेजीक पार्टनरान आमकां कितें करून दाखयलें आनी हो स्ट्रेटेजीक पार्टनर वेन वॉज ही अपॉइंटेड in order to get this 3.4 crores which was there, which was paid as also salary to staff 1 year before, and to whom this staff got this training, into I club kit kala strategic partnerak कोट्यांनी पयशे दिल्ले 45 days मेळ्ळे 45 डेजान तेगे कंट्रिब्युशन कित आशिल्लें आमगे स्टेटीक आनी थिंगा स्टाफाक सॅलरी घातलेली आहा इन दॅट क्वेश्चन स्टाफा सॅलरी हॅज बीन शोन till up to March 31st, 2023, मुर्चे तुम्ही स्टाफा सॅलरी फॉर नॅशनल गेम्स केन्ना पुसान हारी करपा लागलेले and this amount of salary 3.4 crores so from when did you start paying the staff salary प्रश्न विचार तुमचो प्रश्न is very specific when was the strategic partner appointed and how did he add value to our state in just 45 days of giving his partnership value and the staff which was there from when it was appointed and why were they paid till 31st March 2023 so this is my specific question पयलो एक म्हणल्यार तुवें जें एलिगेशन केलें पळय न्ही दोन एक म्हणल्यार आन्सर अपलोडूच करूनाशिल्ले एक्चुअली आन्सर अपलोड केल्लें अशें फ्रायडे लास्ट फक्त हांवें आत्तां मेन्शन केल्लें आसा इट इज ओन्ली करेक्टेड
तुजो स्नॅपशॉट कितें मारून दवरलो पळय न्ही आमी करेक्टेड आन्सर काल दिल्लें आसा करेक्टेड ऑलरेडी म्हाका दिसता मोर दॅन 100 अवर्स पयलीं आमी अपलोड केल्लें I आशिल्लें think on the floor of the house, he should not say that allegation because it is already been given to the department. Department has acknowledged that there was nothing uploaded yesterday. And on the floor of the house, the minister is now lying, replying to me saying it is an allegation. Speaker sir, he should accept that it was taken out and it was not there. Accept. It is only Don't say corrected. it is an allegation. There was no I have answer given at a all. corrected figure. Did not submit anything. Speaker sir, I have given a corrected figure. There was never anything It was already uploaded. Kaहीच असं ना. It was already uploaded on the Friday. I have only असं given a नसतं. corrected figure to you. Speaker sir, let him accept and stop this allegation and let us continue with the reply to my answer because there was nothing that was uploaded yesterday till 2 o'clock. 2:15 upload झाला. Correct करू या correct करू नका. काहीच असं ना. It was all taken back, I understand. Just now I mentioned before we have started this It is session. not an allegation. It is the correct thing. You did not upload anything and you uploaded 21 hours. Accept it and go ahead. स्ट्रॅटेजीक पार्टनराच्या संदर्भात तुवें जो प्रश्न म्हाका जो केल्लो आसा ताजें आमी काम कशें आशिल्लें assisting a core area heads of SAG in planning and devising the key deliverables, effective communication coordination with all the stakeholders, assisting SAG in addressing gaps during the implementation, provide training to FA heads, staff, volunteers, etc., creation of a standard operating procedure, SOPs, survey and feedback analysis, socio-economic impact of the national games on Goa. The estimated cost of the tender was almost 2.74 lakhs 35,000, inclusive of all GST. There were two bidders submitted online, the Natekar Sports Fitness and the Education Hub set. आणि हे सगळे काही H1 बेसिसाचेर ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी सिलेक्ट करून हो एड्यू हब एज्युकेशन प्रायवेट लिमिटेड हेका दिल्लो आसा आणि सर्वे आणि फीडबॅक जो एनालिसीस रिपोर्ट जो आसा तो आमचो टोटल कंप्लीट आहा तुका जर हो सर्वे रिपोर्ट जर कितें जर जाय एंटायर नॅशनल गेम्सा संदर्भात तेजे अपॉइंट केलं का म्हणून काही डेट सांगितल्या when did you appoint there is no record of when did you appoint in this answers so when did you appoint I'll just give that तुका ते डेट सोडून तुका आनी कितें जाय was it 45 days before or was it 30 days before or was it 10 days before एक गोष्ट आमी सदांच लक्षांत दवरपाक जाय की वी हॅव टेकन अ गव्हर्नमेंट अप्रुवल प्रायर टू गिवन द हे त्यांच्या ऑर्डर दिवपा खातीर की जी आमी ऑनलायन टेंडर केल्ली आसात ती टेंडर्स आमकां ऑक्वर्डर दिवपा खातीर आमकां परमिशन दिवचें अशें म्हणून आमी ऑलरेडी गव्हर्नमेंटाचें अप्रुवल घेतलें आसा आनी त्या प्रमाणे तांकां आमी ऑर्डर सुद्दां दिल्ली आशिल्ली एक्झॅक्टली डेट हांव तुमकां दिता कितें आसा तें पूण सगळी लिस्टेड जी टेंडर सगळी नॅशनल रिगार्डींग टू द नॅशनल गेम्स कारण आमचे कडेन टायम नाशिल्लो आणि म्हणून काय कशें आसा एक टेंडर आमचे दोन टायम तीन टायम आमकां एक्सटेंड करचें पडलें आणि म्हणूनच ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी अरेंज जाल्ले आशिल्ल्यो पण वी हॅव टेकन अ प्रायर अप्रुवल फ्रॉम द गव्हर्नमेंट फॉर अलाविंग अस टू इश्यू अ वर्क ऑर्डर फॉर द एजन्सी हू हॅज बिडेड L1. So, Speaker sir, there is no justification what the minister is trying to give us. The justification what we want to know. जी वस्त ह्या पयशांक 100 म्हयने लागता 100 म्हयने सपोर्ट जायो ती वस्त तो टेंडर कुछ डेटी गेल तो विचारना हांव विचारता इतली कोट्यांनी पयशे जस्ट फॉर 30 days 45 days आणि 45 डेजांनी कन्सल्टन्सी इतली व्हॅल्यू घेता 100 म्हयने पयलीं कन्सल्टन्सी गेली जाल्यार कितली घेता आशिल्लो त्या सॅलरी 10 कोटी घेता आशिल्लो 20 कोटी घेता आशिल्लो So have you managed to get justification in just 30 days and 45 days with this company? Did they cover the scope and was it justified? जे आमच्या टेंडरान जो स्कोप आशिल्लो तो एंटायरलो कवर अप केल्लो आसा आणि कोण कवर अप जाता जी वस्त 100 म्हयने लागताय 3 म्हयने लागताय ती वस्त 30 दिसान 45 डेजान कवर अप जाता सो ते फ्लोर ऑफ द हाऊसाचे तुम्ही जस्टिफिकेशन दाखोवपाचो I will place the document what the strategic partner has done. I am having a document in my hand. The survey and the feedback analysis report, what has been taken place in every time during this conduction of the national games. And date of appointment is 1st September 2023. For your kind information. But Speaker sir, salary, he has to continue now with the salaries. Yeah. हे satisfied मरे तुका जायला दिता हांव आणि जायला हांव पोर्टलाचेर अपलोड करता. My satisfaction point with the minister is finally let him give answers. And then we will want to have and we would want to demand to have a high level inquiry under a retired high court judge with all this first question what is answering because त्याने काहीच लिपवलं ना ताका काहीच प्रॉब्लेम ना तो दुधा सारको धवो आहा so he will
he has to give me a confirmation that on this first question, after he replies, we will put up a high-level inquiry under a retired High Court judge. Give me the answer and then we will go for this. नाही हाय कितें त्याचो उद्देश कितें उद्देश सांग मरे तू सांगता म्हणून हांव करूं ना उद्देश असो तू सांगता म्हणून हांव करूं उद्देश इज सिंपल 31 मार्च 2023 पुढ्यान तुवें स्टाफ सॅलरी दाखयल्ली आहा 21 मार्च 2023 सी 2023 का 2024 तू चोय तू डेट मात ते करेक्शन कर मरे तू 2024 म्हणून जाला 2024 इट इज स्टील 2024 नाही इट इज स्पेसिफिकली रिटर्न check your annexure. I'll give you your annexure. Annexure A, staff salary. Expenditure incurred up to 31st March 2023. And then further you have gone for an expenditure of another 69 lakhs. That is 1st April 2023 till date. Sure, it is your record. Your record. National Games खातीर we were having a 5 staff earlier also last 1 year back. National Games खातीर 5 जे staff जे आशिल्ले ते ऑलरेडी आमचे पयलू सुद्दां आज 1 वर्सा पयलू न्ही स्टाफा 2.69 crores आम्ही हारी केले अरे ऐक मरे 2023 मार्च see 221 staff जे आसा आन्सर दिवन न्ही आन्सर करू दी मागीर स्पीकर सर नॅशनल गेम्सा खातीर बरेचशे पयलू पासून सुद्दां स्टाफ जो आसा पळय ऑलरेडी रिक्रूट जाल्लो आशिल्लो ज्या वेळाचेर नॅशनल गेम्स जातले म्हणल्यार त्या वेळाचेर सुद्दां आमचो स्टाफ ऑलरेडी आशिल्लो आनी लास्ट मुमेंटाक आमी ऑलरेडी 47 स्टाफ घेतिल्ले आशिल्ले एक्चुअली आमचो रिक्वायरमेंट आशिल्लो 221 बट आमी इतलो स्टाफ घेवना आमी जितलो स्टाफ आमकां फ्रीज अप करपाक शकता तितलेच आमी भितर केल्लो आशिल्लो आनी 47 स्टाफ आमी घेतिल्लो आशिल्लो तो जो फिगर तो ताका दिल्लो आसा तो म्हाका दिसता एंटायर जो आमचो नॅशनल गेम्स म्हाका दिसता 5 वर्सां पयलू ज्या वेळाचे नॅशनल गेम्स जातल्यो अशें म्हणून तांकां आमी रिक्रूट केल्ले आसा तोच तो फिगर जो आसा तो आमी तांकां दिल्लो आसा इट इज फॉर द नॅशनल गेम्स तुका आनी कितें जाय नॅशनल गेम्स जातल्यो म्हणून 5 वर्स पयलीं देखून आमकां नॅशनल गेम्स स्पीकर सर हे कितें चल्लां स्पीकर सर व्हॉट आर वी टॉकिंग एंड व्हॉट आर वी हियरिंग स्पीकर सर पयलीं म्हणटा 41 मागीर म्हणटा 221 मागीर म्हणटा ती चुकीची आसतली मार्च 2023 स्पीकर सर मिनिस्टराक खबर आहा कितें बरयन धाडलें तें 20 वर पयलीं रिप्लाय धाडटा मिनिस्टर तो रिप्लाय सारको ना ही इज नॉट प्रिपेर्ड टू आन्सर स्पीकर सर वी डिमांड एन इन्क्वायरी ऑन दिस फर्स्ट क्वेश्चन ऑफ माइन आई नीड अ प्रॉपर इन्क्वायरी on the staff salaries what is been given and on this expenses what is been incurred speaker sir स्पीकर सर ताका स्पेसिफीक कितें जाय तें विचारूनी तो सगळे तोय कन्फ्यूज जाता आनी मिनिस्टराकूय कन्फ्यूज करता कितें जाय तें specific विचारले speaker sir he is unable to answer speaker sir I think CM sir should not cooperate and not support because he is saying that 5 वर्स पयलीं तयारी केल्ली आनी स्टाफ दवरलो फर्स्ट तेगे रिप्लाय आशिल्लो he was not aware की March 31st or it is March 2024 first he said that then he said 5 वर्स पयलीं तयारी दवरली so how many statements he has given on the floor of the house कोणाची तयारी ना म्हजी तयारी ना स्पीकर सर ताजी तयारी ना स्पीकर सर हांव तुका क्लियर आन्सर दिता हांव म्हज्या उत्तर दिलें तें हांव स्ट्रिक्ट आहा ओन्ली 5 स्टाफ जे पयलू जे आमी घेतिल्ले तेजी सॅलरी आसतली जे बरेचशे बिगिनींग पासून आमी तांकां आसतली यू हॅव अ डाउट अरे आसा मरे तुका हांव सांगता मरे प्लस 44 स्टाफ जे आशिल्ले पळय न्ही ते आमी आतां घेतिल्ले आशिल्ले ड्युरींग द नॅशनल गेम्सा खातीर आमी घेतिल्ले आशिल्ले फॉर जस्ट प्रायर टू द 3 मंथ्सा भितर आसतली तिवूय सॅलरी टोटल धरून आमगेले इतलो सगळो तो अमावंट जो आसा तो फिगर आमी सायड केल्लो आसा इट इज नॉट मीन दॅट आमी कोणाक तरी हांगसर बेश्टेच पयशे काडून दिवना because sir युरिया आले not satisfied with whatever युरिया आले मुगे एक सप्लिमेंटरी जातिंगा झाले 3 क्वेश्चन झाले because sir I would like to go for my second supplementary speaker sir I have been provided with the figures speaker sir 3 मिनिटां न्हू 1 वर जाय नॅशनल गेम्स पोस्टमॉर्टम करता जाल्यार सगळे करतले एक सेगमेंट सगळ्यान ऑपोजिशनान डिवाइड करून गेला 23 crores 41 lakhs 82,000 लास्ट क्वेश्चन कित कोण 2 क्वेश्चन उरले मुगे ऑपोजिशनाक डिवाइड केल्या कोणी रावदा स्पीकर सर म्हटल्यावर आता सगळे हमटी डमटी जाल्ले स्पीकर प्रश्न सर सगळे हमटी डमटी जाल्ले हांगा स्पीकर सर I have been provided with the figure of rupees 23 crores 41 lakhs 82,137 in annexure E of my LAQ reply towards expenditure on promotional events of national games. The reply shows MS Hot Stuff Agency is paid 1.28 crores for merchandise and souvenirs.
In addition, another company, MS Turi, Azulejos and Pottery was given an order of 97 lakhs 35,000 raws because sir, supply of souvenirs again. Turik Parat souvenirs ani ek order 97 lakhs achi. Magir. An event management agency, Vincent Graphics, was paid 4 crores for logo launch and mascot launch. Okay? Magir Parat. हे दिल्ले आसा न्ही हे One information आसा न्ही event, one event नाही, created तुका- torch नाही, revenue. तुका एक सांग तू Because कितें- sir, कितें अपेक्षा- सगळे करून 23 crores कितें म्हणल्या. अपेक्षा Okay. विचार न्ही तू Let me come. Total amount for promotion. लावा मरे. कितें ते- तू बोले रे. अरे. Total amount sir, आमगे spent joint was आहे किती? 23 crores 41 lakhs. किती उभं राहिला? In addition to this, जमला मरे. government spent जॉईंट हा जॉईंट Question number- उठा मरे तुम्ही किती आले माव? national games. किती आले माव? इतली कोट्यान पैसे तू 10 मिनिटं उलयला जा तुम्ही एखाद्या प्रश्न बस मर स्पीकर त्यागा ही वेंजी नाही. एक मिनिट वेंजी वेगा तुझा वेंजी स्पेसिफिक वेगळा प्रश्न सोडून त्याला विचार फकत एकूच सप्लिमेंटरी तुझा स्पेसिफिक प्रश्न विचार 3 सप्लिमेंटरी स्पीकर सर इतली तुमका हरकत तुझा लागता स्पेसिफिक प्रश्न विचार नसाव कळलो I am asking very specific questions because sir संगा फोन करो एक why स्पीकर there सर जॉईंट क्वेश्चन बसोय are तू बस रे संगाल बसून घ्या because sir लास्ट क्वेश्चन तुझा लास्ट क्वेश्चन अरे स्पीकर सर तेका बसोय मातशे because sir why so many agencies are given similar souvenir work similar logo work why प्रश्न- there are प्रश्न duplication विचार. of works my specific प्रश्न question विचार, प्रश्न विचारता विचार, specific. विचारता why there are duplication of works and why multiple agencies involved in the same type of work स्पीकर सर एक म्हणल्यार डुप्लिकेशन आणि मल्टिपल एजन्सी काय ना ज्या एजन्सी आमी अपॉइंट केल्ले आसा ताचें स्पेसिफीक काम आसा फॉर एग्जाम्पल ताणें म्हणलें की सोविनियर्स हो जो आसा पळय न्ही हो आमचो एक मेमोड म्हाका दिसता तसो सोविनियर सुद्दां तुका सुद्दां पाविल्लो आहा कारण तूं प्रत्येक आमच्या बक्षीस वितरण सोहळ्याक आशिल्लो आनी तूं इनॉग्रेशनाक आशिल्लो सोविनियर प्लस मर्चंडायज म्हळ्यार कितें आसा एक तातूंत भितर बॅग आशिल्ले एक कॅप आशिल्ले वॉटर बॉटल आशिल्ली हे एक वेगळे आमी एजन्सीक दिल्ले तर आशिल्ले सर हांव सगळें कितें म्हणटा तुवें हॉट स्टफ आनी तुरीक दोगांयकूय कित्याक कंप्लेंट दिलें करपाक दी मरे अरे तुका कितें फिगर करपाक ऑलरेडी येता दिला तुका मरे ना? तुका वेंजी वेगस तुका आन्सर नाका स्पीकर सर ऑल द एस्टिमेटेड आणि त्यांनी जे कितें बिल जें आसा पळय न्ही एस्टिमेटेड कॉस्ट जो आसा पण ताका ऑलरेडी आमी दिल्लो आसा पूण जो डुप्लिकेशनाची गोश्टी गोंय उलयत पण आमी वी आर व्हेरी क्लियर ट्रान्सपरंट आसात आमी सगळे काही गोश्टी ज्यो आसात पळय न्ही त्यो आमी इन रिटर्न ताका दिल्ल्यो आसात डुप्लिकेशन हांगसर कांय जावना प्रत्येक एजन्सीचें जें काम जें आसा तें स्पेसिफीक आसा स्पेशलायज्ड आसा आनी म्हणून काही गोश्टी आमी हे काही गोश्टी केल्ल्यो आसा दुसरो जो उलयता पळय न्ही जो इव्हेंट विन्सन ग्राफिक्साचें काम प्लस ते मर्चंडायज काम किंवा सोविनियर काम इज व्हेरी डिफरंट विन्सन ग्राफिक्साचें काम आसा फक्त लोगो लॉन्च आनी मास्कॉट लॉन्च आणि एवरीबडी एंटायर गोवा हॅज विटनेस फॉर वॉट कायंड ऑफ मास्कॉट लॉन्च अँड द लोगो लॉन्च हॅज बीन टेकन प्लेस तुम्ही जर आयिल्ले आशिल्ले त्या वेळाचेर म्हाका दिसता तूं सुद्दां आयिल्लो तूं फक्त आयिल्लो यू आर देर फॉर द लोगो लॉन्च म्हाका दिसता इतलो बरे कार्यक्रम सुद्दां जर जावून हो जर आतां काम कार्यक्रम म्हणजे तुका कितें सांगपाचें आसा तुका कितें सांगपाचें कार्यक्रम बंद जालो म्हूण कांय जाणा Allegation करूं नाका. लोकांगे पयस साक मारपा जाय अरे पयशे आमी Speaking that हांव आयिल्लो म्हणजे तूं कितलो पयस मोडटलो वेंजी वेगस आन्सर पूर्ण तुझा गव्हर्नमेंट इव्हेंट सगळे येतले बट तू कायच्या काही पयस मोडटलो 23 क्रोजाची इन्क्वायरी जावपा जाय स्पीकर सर प्रमोशन ऑफ इव्हेंट्स ऑफ नॅशनल गेम्स हाजे इन्क्वायरी जावपा जाय स्पीकर सर आय वॉन्ट यू टू टेक एश्योरन्स स्पीकर सर दॅट इन्क्वायरी जावपाक जाय ऑन दीस 23 crores which was spent for promotion of events of किती आले माव तुझो बरें प्रश्न? स्पीकर सर हे जॉईंट क्वेश्चन आहे तीग जाणां तू घे So I'll be very specific. I get 3 supplementary. Now, the total expenditure incurred, according to your replies, is 975 crores, of which 349 crores you have spent on organizational events, expenditure mudagela, and 573 crores you have moved in 3 phases. In the first phase, 317 crores, second phase, 152 crores, and third phase, 104 crores. Now, opening and closing ceremony, you have spent 23 crores. 23 crores you have spent on promotional events of national games. 5.35 crores on advertisement. These are all that as per your reply from annexure A to H. Okay? Now, Speaker sir, if you look at annexure A, serial number 28, weightlifting equipment, the cost for this weightlifting equipment, you have shown that the expenditure incurred was 27 lakhs
48,000. आता पेमेंट मेड जे पेजीचे तुम्ही दाखवला, पेमेंट मेड टिल डेट 3 crore 60 lakhs. 3 crore 60 lakhs 9,000. Like this, असली प्रकरणा जायत हाय on your answer. Yesterday the answer was disappear जालो रात दिसाचोच. Same what you have said. I just check into this. प्रश्न प्रश्न मरे हांव दाखयत न्हू कितें दिलें तें. आता स्पीकर सर, annexure serial number 6, very important. Upgradation and refurbishment of Nehru Stadium. आता estimated cost was 40 crores. Work order was given as 46 crores. आणि payment made is 61 crores. हें केलां. तेज नंतर serial number 19 in your annexure D. आणि एक repairs and renovation work of Nehru Stadium. Estimated cost 99 lakhs. Payment made to contractor 1 crore 16 lakhs. तेज नंतर आणि एक actual जे एक serial number 44, if you look, this is relating to painting of Nehru Stadium. आणि estimated cost 58 lakhs. हें कितें चलना? और नेहरू स्टेडियम इतलो म्हाका दिसता इतलो मोग तुमकां पंडित नेहरूचो आहा म्हाका खबर आहा, पूण स्पीकर सर, आज यू हॅव एंडेड अप स्पेंडिंग 61 crores, or show must go on. 61 crores, 1 crore 16 lakhs. हे जे 303 शीट आसले स्टेडियमाचे, they were blown away. Was this before or after? And why was painting done when you spent 62 crores? Why are you spending again? You're painting it. See, je zai toloi hinga. You are behaving like as if you are Badshah. It is very simple. Je aum mantri koden magota. See, you have this spending so much amount of public money for what? And for what it was done, when it was done. 61 crores, 1 crore 16 lakhs, आणि हे पेंटिंग माय सगळे कोण माय पेंटिंगान कित्याक करपाक गरज आसली? इतले कोट्यांनी पयशे मरे लोकाले, कित्याक? हे पयलें सप्लिमेंटरी. स्पीकर सर, एक गोष्ट आमचे आदरणीय ऑपोजिशन लिडरान सांगिल्लें आसा की 573 कोटी आमी टोटल कॉस्ट इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर मोडिल्लो आहा. हो 573 कोटी हो फक्त ह्या नॅशनल गेम्सा खातीर मोडूना. हो 573 कोटी जो आसा पळय, सिन्स 2014, तुका परत एकदा सांगता, लुसोफोनिया गेम्स जेन्ना सो तुवें करूं ना मो नॅशनल गेम्स आज जाता, फाल जाता, सारका तुमगेलो आशिल्लो. आतां म्हाजें आयक मरे, म्हाजें आयक. दुसरे आमकां जे कोण पळयता पळय न्ही तांकां गुमराह करूं नाका. तुवें उलयलेलें आसा सर, गुमराहचो प्रश्न हो रिप्लाय जो मंत्रीन दिला तो हांव उलयतां मरे, आतां हांव उलयतां, लेट मी आन्सर न्हू. तो गुमराह कोता गोल गोल. अरे हांव तुका डायरेक्ट सांगता, हांव तुमकां स्ट्रेट अवे सांगता, तुमी तें अशें गुगली बी घालूं नाका. हांव तुका डायरेक्ट सांगता. न्हू, ही हिट विकेट जाली तुजी गेली गुगली आनी अरे हांव सांगता मरे तुका, आमी हो जो तुका टोटल जो कॉस्ट आमी दिल्लो आसा, तो टोटल कॉस्ट सिन्स 2014 टील टुडे, कळ्ळें न्ही, 570. आणि आत्ताचे म्हणजे जो हांवें टेक ओवर घेवन नॅशनल गेम्स 37th जे खातीर आमी कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर दॅट वी हॅव स्पेंट ओन्ली 48 crores. इतलेंच आसा. पूण ह्यो ज्यो सगळ्यो काही गोश्टी फिगर सांगता पळय न्ही पब्लिकांक, हे 2014 पासून जितली आमी कामां केल्ली आसा त्या नॅशनल गेम्स जातल्यो अशें धरून टील लुसोफोनियाक सुद्दां ह्याच फंडांच्यान जाल्ले आशिल्ल्यो. हे सगळो एस्टिमेट आमी तुका दिल्लो आसा 573 crores. ऑर्गनायझेशन म्हाका जर तूं विचारत नॅशनल गेम्स आनी फॉर द पब्लिकाक जर आमी स्पीकर सर सांगत जाल्यार प्रोजेक्ट प्लस ऑर्गनायझेशन जो कॉस्ट जो आसा तो 445 crores आसा. तातूंत भितर आमी 261 crores आमी पेड केल्ले आसा आनी बॅलन्स आसा आमचे 184 crores. This is only organization of the 37th National Games, including the current infrastructure. जे 48 crores सुद्धा आम्ही 45 crores जे आम्ही ते केल्या पण ते आसा. You are saying that your predecessor has done a scam? I am asking you very clearly. You are saying that your predecessor, who was responsible for spending so much crores of rupees, it was the same. It was the need of that over, no? Are need of the debt no is very just. Paint किती मारपा गरज आसली इतली. After spending 40 crores, you paint again. 40 crores. म्हाका एक सांग बोया. स्टेडियम स्पीकर सर, स्टेडियम खंय भितरले बेडरूमान बीन आसता ना.
स्टेडियम शीट आणले वयल्यो 300 शीट काही गोष्टी बऱ्याचशो काही गोष्टी पावस पडटा हे करता तो म्हणटा आतां शीट ब्लोन जाल्यो फिफाच्या टायमाचेर आमी शीट सगळे रिप्लेस केल्ल्यो आसा स्पीकर सर हे एंटायर कॉस्ट जो आसा पळय हांव परत तांकां सांगता 2014 आतां पर्यंत दिल्लो आसा आणि सो स्पीकर सर तो मोठा ही मानून घेता की 2014 हो सगळो हे चलता म्हणून आज जाता फाल जाता शो मस्ट गो ऑन आता मंत्री कडेन हांव मागता की हेजेर इन्क्वायरी कर हे पयले सप्लिमेंटरीचेर इन्क्वायरी करपाचो प्रश्नूच येना अरे स्पीकर सर स्पीकर सर कोट्यांनी रुपया मोळे लोकांले स्पीकर सर एक मिनिट स्पीकर सर हांवें जस्ट आतां सगळं क्वेश्चन डिस्कशन अशें म्हणून पळयलो इयर 2013 to 14 ओके त्यांनी म्हटलं त्या प्रमाणे नेहरू स्टेडियमाचेर जवळपास 60 crores रुपीज मोडल्या बरोबर आसा पेंटिंग कित्याक केलें सीएम अरे म्हाका सांग 13-14 मोड नंतर अरे ऐकून घे 13-14 कदाचित तो पूर्ण रिपेअर केल्लो तेन्ना पेंटिंगूय केलें 14 उपरांत आतां आमी 23 नॅशनल गेम्स केल्यो जाल्यार 23 तो परत पेंट करपाक नाका इट इज 60 कोटी मोड तेज नंतर अरे पेंटिंग जे 60 कोटी मोड होय 60 कोटी was refurbishment it was included painting was included in the tender potto आणि कित्याक काढून आल्लो स्पीकर सर 9 वर्सांनी एखाद्या स्टेडियमाक पेंट करूंक जाय काय नाका Speaker sir, but you have just CM, you have taken out a tender of 60 crores, which already included painting. स्पीकर सर हांव खरें म्हणल्यार उबो रावचोच नाशिल्लो हांवें पयले 13-14 जेन्ना 60 कोटी मोठा पूर्णता रिनोवेट केलो रिफर्निश केलो तेणी जे म्हटलें पळय पेंट 9 वर्सांनी जेन्ना परत थंय गेम्स घेता आसत जाल्यार पेंट करपाक नाका मायनर रिपेर जो कितें आसा तो करपाक नाका 14च्या उपरांत 23 गेम्स जाल्यो 9 वर्सांनी आतां 9 वर्सांनी त्या खातीर 9 वर्सांनी टेंडर केन्ना फ्लोट केलो अराउंड 61 crores आफ्टर दॅट आफ्टर रिफर्बिशमेंट कोण पोत्तो कित्याक दॅट ऑलरेडी हॅड पेंटिंग अरे म्हणजे 9 वर्सांनी पेंट केलो न्ही तेजो अरे ते नो रे 60 crores पड केल्लो तितून बरोबर आसा, हांव ना पेंटिंग म्हणना वर्क वाज तुका. देर देन वाय 60 एडिशनल आनी 1 crore पेंटिंग स्पीकर सर 60 कोणबेलो पेंट कोणबेलो 60 crore मोडून तेन्ना कंप्लीटली त्याच्या उपरांत कितले फावटी तो म्हणटा पळय न्ही कितले फावटी वादळूय येवन गेले कितले फावटी पावसूय पडलो ताच्या वयले पत्रेय गेले ते परत घालचेय पडले ओके आणि ताच्या उपरांत ताका आतां गेम्स घेता म्हटल्या उपरांत पेंटूय करचो पडलो स्पीकर सर आमकां एक गजाल लक्षात घेवपाक स्पीकर सर दुसरो सप्लिमेंटरी विषय लास्ट क्वेश्चन फॅक्च्युअल कितें आसा तो दाखोवचो सप्लिमेंटरी मॅडम म्हाका दुसरे तुम्ही सप्लिमेंटरी इंटरव्यू जायत असताना टाइम स्पीकर सर जे माननीय मंत्रीक हांव एक लक्ष दिवपाक सोदता जे यू हॅव स्पेंड एज यू सेड 573 crores you have spent on infrastructure training and coaching of athletes as per your reply. Now in July I had asked you that what were the states or what have you organized camps that were organized between July to October and तुवें म्हाका आन्सर दिला for training. Now my specific thing is what is the amount you have spent on training and coaching of athletes? Speaker sir, when were these coaching camps held? Now if you all have spent almost so many crores from 2014 national games आज जातोले फाल जातोले केन्ना जातोले येन्ना जेन्ना तुमी इतलो क्रोडांनी amount is spent जाल्यार why was this training not done before? Why was it kept last minute for just July to October? So much amount has been done on national games. But एक minute, there is absolutely no proper training given to these people. Now, Jenna, when was the first proposal according to you all when you wanted to host the national games? So many years, correct? Anna, when was this announcement made? It was in the air. I'm asking this because Anek, 32 works, Speaker sir, if you look, 32 works are with post facto of 10 crores. These post facto works, he knew, and the tej by Rani 10 crore post factor. This included, yes, RK, 1 crore 60 lakhs of special cleaning of Nehru Stadium. ये कौन refurbishment कौन आणि एक टेंडर 1 crore 60 lakh. I don't know whether they wanted to sanitize the entire area. 1 crore 60 lakh त्यानंतर मुख्यमंत्री बाब पेंटिंग हाडले आणि 1 crore 60 lakh मुळे फक्त क्लिनिंग करपाक ऑफ नेहरू स्टेडियम ओनली क्लिनिंग. प्रश्न घ्या 30 lakhs अंको साउथ स्टँडा मुळे 4 lakh अंको वेस्ट स्टँडा मुळे. Now why was this post facto taken
Honorable Minister needs to tell us. That includes also this cleaning work. Jenna, were these works of 62 crores or works in the past, this is of substandard. I believe that there has to be an inquiry. Whether the minister says that it was done by his predecessor, okay, you come clean. जे म्हाका दिसता आज टाइम प्रश्न विचारतो हितू एक हाय लेवल इन्क्वायरी जावपाक जाय अंडर रिटायर्ड हायकोर्ट जज जे ही इन्क्वायरी जातली बिकॉज if the minister is saying that he is clean during his tenure, previous tenure, if there are some things that are wrong, then people's money is going down the drain. Yes. Cruz Silva. Mantri, answer this. Cruz Silva. Speaker sir, you answer दिवपाक जाय. Speaker sir, as per Annexure G2. Speaker sir, as per Annexure G2. Joint ha joint. Speaker sir, as per Annexure G2. Joint मुळे सगळ्या मेळटा तीन supplementary मेळटा तीन मेळटा. Speaker, as per Annexure G2, expenses towards advertisement hoardings were put up outside Goa for publicity. Apart from Delhi, only other cities where such hoardings were placed are all from Uttar Pradesh: Allahabad, Beverly, Gorakhpur, Kanpur, and Lucknow. Speaker sir, what is so special about Uttar Pradesh that a national game publicity was restricted only to one state other than national capital? एकूच स्टेटी पब्लिसिटी केल्या, दुसरे स्टेटी पब्लिसिटी केलं ना, फक्त उत्तर प्रदेशी केल्या, कित्याक? सुदीन बाबान 7 करोडा बांधलेलो 1984 स्टेडियम आणि आज 7 crores आणि आज 60 crores झाला. प्रश्न जालो म्हणजे दुसरे अनेक बांधलेलो मॉन्सूनच्या टायमार. As per LQ, answer LQ म्हणजे आज 47, there are answer मला 68 pages. There are a lot of sports equipment that have been procured for national games. Each sports department has the capacity to utilize them or they are lying unused. In case they are unused, this equipment can be handed over to school, colleges. Speaker sir, the equipment कित घेयला जाय equipment ती unused जाता ते स्कुलांनी कॉलेजींनी. म्हाका तू स्पेसिफिक स्पीकर सर तेका म्हाका स्पेसिफिक प्रश्न विचारपाक लाय. तो आन्सर ते कितें करता म्हणजे तू स्पेसिफिक स्पीकर सर जाय स्पेसिफिक एक क्वेश्चन आन्सर मेळ्ळा आन्सर. स्पीकर सर जायते इक्विपमेंट गेले, स्पोर्ट्स इक्विपमेंट घेतले, ती यूज जाताय काय यूज जायना जाल्यार स्कुलांनी कॉलेजींनी कोणा दिवपा जाताय? ना स्पीकर सर हांव ताका स्पेसिफिक उत्तर दिता. आमी ऑलरेडी लिगसी प्लॅन आमी ऑलरेडी काम सुरू केल्लें आसात. खंय कशें दिवपाचें, कितें दिवपाचें, थोडें रेंटल दिवपाचें कितें तें ऑलरेडी तुमकां येतलें गव्हर्मेंटान ऑलरेडी गव्हर्मेंटाक तें मूव जाल्लें आसा. आनी हें सगळें कोण घेतलो डिसिजन? इवन द आमचे कोचीस घेतले, एसोसिएशन्स जे आसतले तांकां सुद्दां आमी टोटल त्या कमिटीचेर घेतले. आनी म्हाकाय खबर आहा जे तुजी वरी आहा तेजे पेक्षा 100 times म्हजी वरी आहा. कारण कित्याक सांग पर्सनली हांव मॉनिटर करता हें सगळें काही यूज जातलें तें डेफिनेटली. तें कितें बिश्टें हाडून बडोवपाक दवरलो तर आमी तें. श्री विरेश बोरकार. स्पीकर सर, वेट लिफ्ट मुगे काय स्पीकर सर स्पेसिफिक क्वेश्चन आसा. स्पेसिफिक क्वेश्चन असो आसा की जो ट्रान्सपोर्ट स्पीकर सर एक क्वेश्चन विचारता. स्पीकर सर जो ट्रान्सपोर्ट ह्या नॅशनल गेम्साक यूज जालो जावं रिफ्रेशमेंट ह्या नॅशनल गेम्साक यूज जाले ते कोणाक दिल्ले आनी कितलो अमावंट टोटल जो आसा जो टोटल यूज जालो? कारण अशें जाल्लें आसा ट्रान्सपोर्टेशन जे आसा बसीज जावं टॅक्सीज ज्यो आसा त्यो भायरसून येयल्ल्यो. कर्नाटकाच्यान कितल्योश्यो बसीज आसल्यो 300 सुमार टॅक्सी ज्यो लोकलांक दिवपाक शकताले आमी लोकल टॅक्सी ऑपरेटरांक दिवपाक शकताले त्यो टॅक्सी थंय 300 सुमार टॅक्सी आसल्यो आमच्या पणजे. सो कोणाक दिल्ले आनी खंयच्या पर्पजाक लागून दिल्ले? कारण स्वयंपूर्ण गोंय आमी म्हणटा तेन्ना स्वयंपूर्ण जावपाक जाल्ले. सो स्पेसिफीक क्वेश्चन आसा कित्याक लागून दिल्लो? वॉट पर्पज? लायव्हलीहूड गोंयकारांचो हे करपाक लागून काय बायलांचो करपाक लागून? स्पीकर सर सिंपल रिजन आसा. आमी टेंडर फ्लोट केल्लें आशिल्लें ACT म्हणून एकोमोडेशन कॅटरिंग एंड ट्रान्सपोर्ट. आमकां 2 बिडर आयिल्ले आशिल्ले. 2 बिडरां भितर कोणी गोंयकारान कोणी कोट करूं ना. तेजें उत्तर ताका मेळिल्लें आहा. आनी कितें करपाचें? शेवट आमी जो नॅशनल गेम्स ज्यो जावपाक जाय आमकां यशस्वी करून दाखोवपाक आनी ताका व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर लागता. तें कोणाक गोंयकारां कडेन ना म्हणून तांणी कोट करूं ना. गोंयकारां कडेन जर आशिल्लें जाल्यार गोंयकारान तें कोट करपाक जाय आशिल्लें. सादें उत्तर आसा ताचें. स्पीकर सर थॉमस स्पीकर सर सप्लिमेंटरी आनीक 2 आसा. स्पीकर सर थॉमस कूक ह्या एजन्सीक हो कॉन्ट्रॅक्ट दिलो. ओके, कोण कोट करपाक नासले म्हणटा मिनिस्टर म्हणटा कोण कोट करपाक नासले.
जर कोट करपाक नासले नाल्यार त्या टॅक्सीकारांक जे गोंयकार टॅक्सीकार आसा तांकां कित्याक लागून घेवंक ना रिफ्रेशमेंट जे आसा ते प्रोवायड करपाक जाय आसले तेन्ना महिला म्हणटा जावं सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हणटा त्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक जावं आमचे कॅटरर्स आसा कितलेशे गोंयकार कॅटरर्स आसा तांकां कित्याक दिवंक ना तुमी घेवंक जाय आसले थॉमस कुकान तांकां घेवपाक जाय आसले मात कित्याक करूं ना हांगा कितलोसो जो एक्सपेंडिचर आसा आयज खंय ना खंय तुमी म्हणटा जेन्ना नॅशनल गेम्स येयली तेन्ना इकॉनॉमी बूस्ट जावपाक जाय गोंयकाराची इकॉनॉमी बूस्ट जावंक ना आयज भायल्यांची इकॉनॉमी बूस्ट जाली कर्नाटकाच्यान टॅक्सीज येता बसीज येता आनी गोंयकाराच्यो बसी तश्योच आसा स्पीकर सर म्हाजो सेकंड सप्लिमेंटरी आसा स्पीकर सर म्हाजो सेकंड सप्लिमेंटरी आसा तेजें उत्तर ताका दिता तूं आमचो आदरणीय आमदार तूं उलयता पळय न्ही कितें थॉमस कूक जो ऑन बोर्डाचेर घेतलो तेणी गोंयकारांक कितलें दिलें तुजे कडेन आमी ऑलरेडी लिस्ट दिल्लें आहा गोंयकारांक आमी कितलें दिलां आणि म्हाका दिसता म्हाज्या म्हायती प्रमाणे ऑलमोस्ट मोर दॅन 200 टॅक्सीस हॅज बीन ड्रिवन बाय द गोंयकार ते तूं म्हाका म्हणटलो तूं खंयची टॅक्सी म्हाका लिस्ट दी तेजें लिस्ट जर आसा न्ही ते जो कोण एजन्सी घेतली ताजे कडेन आसा आमकांय खबर आसा आमी फॉर गोंयकार तुमीच गोंयकारां खातीर ना म्हाजें सरकार जें काम करता पळय न्ही तें फॉर द गोवन ओन्ली पूण जितल्यो काही गोष्टी आनी हे नॅशनल गेम्स आसा पळय न्ही ते स्टेट गेम्स न्ही ताका व्हडलें 10,147 athletes has been participated, including बाकी another 6,000 technical officials were participated. 16,000 लोकांक कॅटरिंग करप इट इज नॉट अ जोक. It is not a joke, and ते तू सुद्धा विटनेस आशिल्लो. I had given ample opportunity to each and every MLA over here. बरोबर न्ही? स्पीकर सर माझो जो प्रश्न स्पेसिफिक उत्तर टॅक्सीकारांक जे टॅक्सीकार कितलीशी बेकार टॅक्सी आयज बेकार टॅक्सीकार स्पीकर सर म्हाका लिस्ट दाखोवपाची कितले टॅक्सीकारांक गोंयकारांक दिला ते गोंयकार टॅक्सीकार टोटल टॅक्सी जे घेतल्या ती लिस्ट दाखोवपाची. विरेश बोरकर अपोजिशन लीडर तुम्ही एक लक्षात दवरा. स्पीकर सर माझो सप्लिमेंटरी क्वेश्चन आसा हो जालो दुसरो आसा सप्लिमेंटरी क्वेश्चन तो हांव आन्सर दिता क्वेश्चन विचारता. स्पीकर सर दुसरो सप्लिमेंटरी क्वेश्चन आसा जे टेक्निकल स्टाफ आसा. अरे एक मिनिट बसून घे. सप्लिमेंटरी क्वेश्चन आसा विरेश बोरकर एक मिनिट बसून घे. सप्लिमेंटरी 3 मिनिट स्पीकर सर एकूच विचारला. स्पीकर सर दुसरो सप्लिमेंटरी क्वेश्चन आसा तो म्हणजे टेक्निकल जे स्टाफ आसा. स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर युनिफॉर्म दिल्ले काय ना. विरेश बोरकर बसून घे. स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर आय हॅव ए हंबल सजेशन. संकल्प एक मिनिट. अरे संकल्प एक पॉइंट ऑफ ऑर्डर. स्पीकर सर आय हॅव ए हंबल सजेशन. मी जॉईंट क्वेश्चन ऍडमिट करता. अरे ते चेंज करू नका. अरे ते किती चेंज करू म्हणतो जॉईंट क्वेश्चनाची जी प्रथा हल्ली तीच कंटिन्यू करे. आय हॅव ए राईट टू स्पीक. आय हॅव ए राईट टू स्पीक. बस Nobody can obstruct me. I have raised my finger and I am bringing my humble suggestion to the notice of the speaker. Speaker sir, तुम्ही 3 4 जणांचे जॉईंट क्वेश्चन हाऊस ऍडमिट करता. प्रत्येक जण म्हणटा आपल्याक 3 सप्लिमेंटरी आणि 3 सप्लिमेंटरी जर प्रत्येकाक दिले आम्ही आणि क्वेश्चन घालपाक गरज ना. स्पीकर सर हे झाला हिंगा हे चेंज कित्याक कोताय तुम्ही याच्याहून झाला. अरे स्पीकर सर कित्याक चेंज कोताय पहिले 5 वर्सा डेटा देवयलो 5 वर्सा डेटा हाटल्या सप्लिमेंटरी इन्सारपाचे बंद करप हे कसलो कायदो. इट इज अ राईट डोंट चेंज इट. जे हिंगा चलता तेच चलदी हे चेंज कित्याक करू भोंवताय. स्पीकर सर एकूच मिनिट. जेन्ना हिंगा जेन्ना पॉइंट ऑफ ऑर्डर कामात विरोधी पक्ष नेता आशिल्लो त्या वेळार हेच जाल्ले. स्पीकर सर जाय तशें 3 सप्लिमेंटरी घेवपा मेळ्ळे. 1 2 3 हाय 3 जाले. युरिया लिमांव अपोजिशन बसून घ्यात. आजे फुडें अशा प्रकारची स्थिती आसा न्ही हांव अलाव करचो ना. स्पीकर सर तुम्ही त्यांना जॉईंट एकूच येस ना रे कॉल आउट केलं ना त्याने. ही इज टू कॉल आउट. ही इज नॉट कॉल्ड आउट. स्पीकर सर ऐक रे ना. स्पीकर सर बसून घ्या. ऐक मरे अपोजिशन लीडर हांव खूब उलोवपाक दिलें बसून घ्या सगळे. थर्ड क्वेश्चन 2 ना हात केला हे किती गुगली गाते मग कोमिनाद आहे का मग सगळे कोमिनाद आहे. कोमिनाद हा विकसित करू बहुधा सेकंड सप्लिमेंटरी चोड केले विकसित. स्पीकर सर माझो सेकंड सप्लिमेंटरी स्पीकर सर एकूच सप्लिमेंटरी आसा दुसरो सेकंड सप्लिमेंटरी रिप्लाय दिवंक. क्वेश्चन नंबर 2A. स्पीकर सर उत्तर सभागृहाच्या पटलाचेर दवरलेलें आसा. स्पीकर सर हो म्हजो क्वेश्चन आसा हो मडगांवच्या स्विमींग पुला संबंधी आसा.
आता कितली वर्सां जालीं हो पूल जावचो म्हणून हांव प्रयत्न करतां. ह्या हावसाक हांवें कितले खेपे इनफॅक्ट सभापती स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्ले तेन्नाच्यान हो इशू चालू आसा. तुमकांय खबर आसतलें तेन्ना. तुमी तेन्ना अप्रुवल दिल्लें काम, पूण काम मागीर स्टार्ट जालें ना. 5-7 वर्सां तो पूल बंद उरलो. आतां विथ लॉट्स ऑफ डिफिकल्टी फाटल्यान लागून तो पूल आमी स्टार्ट केलो, म्हणजे पूल स्टार्ट जाला. आतां ताजेर टॉयलेट सारकी ना, आनी कितें सारकें ना. म्हाका हांगा रिप्लाय मेळटा की एक एस्टिमेट केल्लें आसा 3,56,00,000 आनी तातूंतले 1.32 crores टेंडर जाला. म्हाका एकच विचारपाक जाय मिनिस्टराक, कारण हे 1.32 crores एस्टिमेट जें टेंडर जालां हें केन्ना टेंडर जाल्लें हाजी म्हाका डेट दिवची. आनी अजून ताजी वर्क ऑर्डर कित्याक दिना. स्पिकर सर, एक मिनिट. स्पिकर सर, सद्याची परिस्थिती इन स्विमींग आमकां मेडल्स मेळपाक बंद जातलें. आमचे जे बरे स्विमर्स आहा दे आर आयदर गोईंग टू बेंगलोर ऑर दुबय बाय स्पेंडिंग देअर ओन मनी with different coaches and still they are getting medals. काल आमच्या मेघन अल्मेदा म्हणटा ताका युनिव्हर्सिटीक 3 मेडलां मेळ्ळी. युनिव्हर्सिटीक इंटर युनिव्हर्सिटी स्विमिंगाक. पण तुमी अशें केलें जाल्यार मागीर स्विमिंगाक येतलो कोण. वाय पेरंट्स शूड पुट देअर चिल्ड्रन फॉर स्विमींग. सो हें टेंडर आतां दिलां सिंगल टेंडर म्हणून ते म्हणटा हांगा बोर्डाक गेला. इट कॅनॉट बी इनडेफिनिटली. इट हॅज टू बी डिसायडेड. हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता की ताणें इंटरव्हेन जावचें. ही वर्क ऑर्डर 15 दिसां भितर ही वर्क ऑर्डर दिवपाक लावचें तांकां. ते स्विमिंगाक येता ते सगळे लोक बाळ मारता. खंय फायल GSW वर्क्स बोर्ड. स्पीकर सर, तांच्यांनी म्हटल्या त्या प्रमाणे ती 8 दिसांनी हांव वर्क ऑर्डर दिवपाक लायता. 8 दिसाच्या भितर ते आसा स्पिकर सर, GSWन जर आसा. म्हजो दुसरो क्वेश्चन आसा. आतां कोचिसा संबंदी म्हाका गेल्ले खेपेक मिनिस्टरान सांगिल्लें की कोचीस आमी अपॉयंट करता, नांवां दी. हांवें 3 नांवां स्पिकर सर आमी तांकां दिलीं. एक तलाशा प्रभू जे प्रॉमिनंट गोंयकार स्विमर जाणें कॉमनवेल्थ गेम्साक सिलेक्ट जाल्लें. इज द ओनली स्विमर टू बी सिलेक्टेड फॉर कॉमनवेल्थ गेम्स. दुसरें दामोदर कारेकार जो NISचो कोच ट्रेनिंग करून आयला. आनी तिसरो महाराष्ट्राचो एक टॉप स्विमर निळखंठ आखाडे म्हणून. हे 3 जाण आज सद्या कोच ना स्पिकर सर. इन्फ्रास्ट्रक्चर आसून सुद्दां कोच ना जाल्यार स्विमिंगाक कांयच जावपा ना. आनी म्हणून हांव म्हणजे मिनिस्टरा कडेन विल यू अपॉयंट देम ऑन एटलीस्ट कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर तरी अपॉयंट करा इमिजिएटली तांकां. बिकॉज सर आदरणीय आमदारान जो डिमांड केल्लो आसा तो आमी जाता तितलो पूर्ण करपाचो प्रयत्न करता. ना म्हाका राव तूं म्हाका गेल्ले खेपे हेंच सांगिल्लें. तूं मागीर सांगता फायनान्स, तूं मागीर सांगता हो सांगता फायनान्स हाडयता आनी कोण हाडयता. म्हाका नाका. म्हाका चीफ मिनिस्टर कॉन्ट्रॅक्ट बेसिस. स्पीकर सर, कॉन्ट्रॅक्ट बेसिस घे इमिजिएटली. स्पीकर सर, हांव हेजेर एकूच सांगता हांव, जे आमकां डायरेक्ट रिक्रुटमेंट म्हणजे पर्मनंट रिक्रुटमेंट घेवपाक बरोसो प्रोसिजर फॉलो करचो पडटा. बट जे नॅशनल एथलेट्स आसात, नॅशनल स्विमर्स आसात, ह्या सगळ्या हातूंतले तांकां कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर अपॉयंट करपाक कांयच हरकत ना. आमी स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाक तेन्ना स्विमींग पुला खातीर कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर अपॉयंट करपाक 15 दिसाच्या भितर तांणी अपॉयंट करचो हांव एप्रुवल दिता. ह्या 3 जाणांक प्रायोरिटीचेर घेवचें. 2 कितें रे 3 जाणांक. स्पीकर सर, मुखेलमंत्रीक हांव सांगपाक सोदता एक कोच जे तो स्विमींग फेडरेशनाचो प्रेसिडेंट दिगंबर कामत इज अ प्रेसिडेंट. आतां पणजे आनी पोंडा सोड खूंय कोच न्हय. एक्सेप्ट पेंजीम एंड पोंडा देर इज नो कोच. देर इज नो डायव्हिंग कोच. देर इज नो रिजनल कोचिंग कॅम्प्स. आनी जेन्ना आज सो दिस इज स्पीकर सर जे स्पीकर सर आज जे थिंगा स्पीकर सर जेन्ना थिंगा स्विमींग क्लासीस वयता मुखेलमंत्री हें कितें रे तूं डिफेंड कोताय मरे. आयक मरे चेंज जाली गेम चेंज जाली. स्पीकर सर 21 दीस सी यू ऑल चार्ज 700 rupees फॉर स्विमींग. You charge 700 rupees for 21 days for swimming. थिंगा टॉयलेट सारक नाही. भुरगे भायल्या मुत्ताय मडगांव. 21 दिसा 700 रुपया घेताय तुम्ही. टॉयलेट सारक नाही. अरे उत्तर ऑलरेडी दिला मला. तू गोला मरे सगळ्या उत्तर ऑलरेडी लक्षूच ना. सर मंत्र्यांनी मंत्र्यांनी एक तकलेन धरचें. प्रश्न हा स्विमींग पुलाचो. प्रश्न कोचाचो ना. बरोबर. कोच तुगेलो गव्हर्नन्स एड्रेसान उलया तुमी. फर्स्ट डोंट वेस्ट टायम ऑफ द हाऊस. स्पीकर सर, फुडले क्वेश्चन आहात. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 3. चल फुडें 3. श्री कार्लोस पेरेरा. 3B. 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 As per
uploaded on the computer sheet. Honorable Speaker, in this reply which we has come, on the very first sheet summary, the month-wise and year-wise, because they have taken road shows across the world. So the month-wise and year-wise number of tourists who have visited Goa from USA, Singapore, Japan and other countries where international events and tourism road shows were organized by department. In Annexure 1, they've said. Annexure 1 only tells the total number of domestic and international tourists, does not give a breakup of what is the footfall which has come in from those countries. Because if you see, in Annexure 2, crores of rupees have been spent. Speaker sir, Annexure 3 pay. Annexure 3 dila तुका figures. Which माहित आहे सकाळी करेक्ट जे केला अपलोड केला. Annexure 3 ना. असा अपलोड केला. I can't get it. I can only see 1 and 2. And because in the Annexure 2, Koteni Poishi Molde for these road shows, Moscow 97 lakhs, Spain 78 lakhs, Berlin 99 lakhs, and now 1 crore 36 lakhs WTM London. Everything is running in lakhs of rupees, in crores also, huge amounts, but that answer is not there. Did you find? Speaker sir, already धाडिल्लें आसा, पूण म्हाका दिसता copy खंय आसा. You want the figures and I'll pass a copy to you. You can pass the copy. Meantime, since we are running short of time, I will just want to ask another question, second question. Out of the total funds of 587 crores sent from the centers since 2021, you have utilized only 11%. This was an answer to unstart question 183 today. Which one is this? What has Prasad got to do with the decline in tourism? Because you have received 587 crores from the center. But where is You it are, got to do? three phases. Sir. You should, if you have spent the money on Swadesh Darshan, construction Unity Mall and Liberation Day grants. Speaker sir, reply जो आम्ही मागला प्रश्न असा 3B चे decline in tourism. Tourismaचो first question असा regarding month-wise statistics available with tourism. Second असा tourism footfall. तिसरो असा calendar. Fourth असा month-wise and year-wise number of tourists. What he is asking is related to infrastructure, which has not got any relation to this question. पण ताका आणि related to this असाल विचारू नी. खंयचो पाचवो प्रश्न, सवो प्रश्न, which is related to infrastructure, no relation with the decline in tourism. What you are asking, honorable member is asking, Speaker sir, is related to infrastructure. Then a separate question also. Infrastructure is part of your development of tourism circuits. Otherwise, if you don't have the infrastructure built, including toilets, changing rooms and all that, what kind of tourists will come? They are dirting the beaches, they are dirting the sides on the roads, they are going in the bushes, and it becomes a stink. People don't want to come out. The good tourists don't want to come. If you don't have this infrastructure money spent, it will result in footfall of tourists. Because decline. तुमचा प्रश्न कितें? I want, what manner are you going to increase? Because there's a decline of tourism. Speaker sir, I beg to differ with what our honorable member has put across. How better तुमच्या खातीर figure वाचता, so that you get a gist of what it is. 2019 pre-pandemic, Speaker sir, domestic footfall आशिल्ले 71 lakhs 27,287. तो figure 2022 नोव्हेंबर पर्यंत 72 lakhs 1,989 जालो, which we are already by November in terms of domestic footfalls already exceeded the numbers which have been recorded pre-COVID. Because सगळे tourism जेन्ना आमी compare करता, Speaker sir, we are comparing it pre-COVID and post-COVID. Domestic immediately rise जाले. आता international, Speaker sir, international 2019 9,37,113 foreign tourist arrivals were there. Against which, Speaker sir, overall market, every country is recovering in terms of international footfalls. And थंय आमी आज, Speaker sir, 2022 समज 1,69,005 international tourists had come. As of November provisional, Goa has received 4,03,403 tourists, Speaker sir, which is a surge of 138.69%. आता हे जे numbers हांव दिता are related to which have come into Goa. आता for example, Speaker sir, emerging markets, he was talking about why we are spending money.
Speaker, sir, when we go for a road show, when we go for particular marketing ourselves, there are two parts. One is to promote yourself as Goa as a destination. Pre-COVID, post-COVID perception change जे आम्ही घेतला गोवा बियॉन्ड बीचीस ते आम्ही फुडें मांडचे पडटा, कोलॅबोरेशन्स करचे पडटा, मिटिंग्स करच्यो पडटा, B2B मिटिंग्स जावच्यो पडटा, आणि ताज्या खातीर वी एन्श्योर that whether it is a road show or whether it is a marketing event which is being participated like World Travel Mart, whole industry participates, आम्ही participate जाता, आणि त्या टायमार स्पीकर सर B2B बिझनेसूय बरो जाता. आता इफ यू टेक अ फिगर ऑफ फ्रान्स स्पीकर सर, फ्रान्साचो स्पीकर सर समज फिगर पळयलो जाल्यार इंडिया अरायवल्स इन फ्रान्स इज रफली अबाउट 2,47,238 आणि आमचे फिगर आसा 9,761. सो जेन्ना हांव फाल्यां फ्रान्साक शोक वता, इट इज नॉट ओन्ली टू पीपल ऑफ फ्रान्स टू अट्रॅक्ट रोड शोज जेन्ना वता, इट इज द पीपल ऑफ फ्रान्स इन द कंट्री ऑफ फ्रान्स. But when we are going for events like WTM, ITM, ITB Berlin, तेन्ना we are going and meeting the world there. Today, Speaker sir, I would also want this, CMAक मागला की ऑपोजिशनाच्या मेंबरांक घेवन वचपाची गरज आसा, कित्याक एक वेळ असो आशिल्लो की आमी जंकेट्स म्हणटाले, पूण नो लॉंगर इज अ बिझनेस ऑफ जंकेट्स. वी आर डुईंग सिरियस बिझनेस ओवर देर. आणि सिरियस बिझनेस करता आसतना मिटिंगो एअरलायन्स वाल्यां कडेन आज मोपावालो आपूण स्वता येता थंय. Lot of people from our B2B business community come there. I would want you to come in, evaluate yourself along with us to see what we are doing there. Speaker sir, as market competitive जाल्लें आसा. Domestically, देखो अपना देश म्हणटकर within the state, with every state is having its own competition. And at the same time, Speaker sir, internationally when we are participating, we will have to tap the international growing markets. आमचे Speaker sir कितें जाला, UK आणि Russia are two markets which we have been continuously dependent on. ह्या वर्सा इस्रायल येवपाचे आशिल्ले, हमास जाले, इस्रायल ड्रॉप्ड. उझबेकिस्तान आमी चालू केले स्पीकर सर, पयली चार्टर आयिल्ली आमचे कडेन, सेकंड चार्टर दे डिडंट कम. So we need to continuously market ourselves and ensure that we are there in that position, not only for sun, sand and sea. We have to talk about wellness, we have to talk about adventure, we have to talk about spiritualism, which we have increased in the last 1 year when we are talking about ecotourism. We are talking about hinterlands. We need to market ourselves, Speaker sir, in these markets, and ताज्या खातीर, as we market ourselves there, तुम्ही the Prashad scheme काढिल्ली. I will ask you one thing Prashad specific, scheme no, काढिल्ली because time will get 5.87 over. crores. Speaker sir, Honorable Prashad Speaker. scheme आमका 5.87 crores. Just 1 moment, I will just say something. You have gone for so many road shows. What is the reports which you all have submitted? What is the action plan? Where is it in public domain? Because it seems to be only a holiday junket. No need of inviting us because we don't want to come in for that. Because if you have a roadmap, if you know what you're doing and why you're going, at least you put it on before the table of the House, what you all have done, what is your projections, what your expectation, and then you give us a summary of what you have done so far, what you have achieved. Speaker sir, Leader of Opposition, Star LQ 8A, has asked this specific question on the reports. And all the reports pertaining to these particular tour trips and shows, आम्ही जे केल्या, सगळ्या त्या 8 आसा, which is marked by him. ताणे specific विचारला, आम्ही specific दिलें. Specific जेन्ना विचारूकच ना, Speaker sir, how do we give the reports? अरे राव रे, जॉईंट क्वेश्चन कोंकणी समजना. स्पीकर सर, मंत्री भाशण दिता, एक सिंपल फिगर, टुरिझम डिक्लायन जावंकूच ना म्हणटा तो. मोविन गुदिनान स्टेटमेंट दिला की टुरिझम डिक्लायन जाला म्हणून. म्हाका दिसता मंत्र्यान मोविनाक मेळ्ळा पुरो, फिगर काडले. राव क्वेश्चन विचारता. स्पीकर सर, हांगा जेन्ना मंत्री म्हणटा तेन्ना एक गोवनान एडिट आयलें, टुरिझम डावन टर्न, मिनिस्टर शूड ओन अप फॉर फॉलीज म्हणून. ते मातशें वाच. आज तुझे पैसे कितें वाचलें? मिनिस्टर मस्ट ओन अप फॉर फॉलीज म्हणून. दॅट मीन्स देर इज अ फॉली, यू आर डुईंग अ मिस्टेक. And you have to own up for it. That's what the edit is saying of your friend. Sir, newspaper कोण information दिता आणि कितें घेवपाक जाता तें आमकां खबर आसता. क्वेश्चन विचारून आयक आतां. स्पीकर सर, एक इश्यू असो आहा की तो म्हणटा आपूण सगळे रिपोर्ट दिता. व्हाईट पेपर दी इन द हाऊस ऑन ऑल द रोड शोज. आमी स्पीकर सर पयलीं बरोबर आशिल्ले, दिलीप पर्रीकार मंत्री आशिल्लो, आमी एक एक्सपोज केल्लें स्कॅम, आनी तेन्ना पर्रीकारान उतर दिल्लें की प्री ऑडिट ऑफ ऑल रोड शोज विल हॅपन म्हणून. हो सगळ्यांत चड बोवाळ मारपी आशिल्लो. आतां प्री ऑडिट कर. तूं रशियेक वता, रशिया भिकेक पावल्या थंय. खंयच्या रशियेंतल्यान कोण येतले हांगा? तुका अमेरिकेक वता थंय आतां तुमी भोंवता, गोंयभर जगभर भोंवतात, सरकाराचे खुस्तार. स्पीकर सर, टुरिझम तशें जायना. आमकां वी आर डिमांडींग अ बॅन ऑन ऑल प्रमोशन्स. स्टॉप ऑल प्रमोशन्स. वी डोंट वॉन्ट कन्सल्टंट, वी वॉन्ट अ थिंक टँक. गोंयचे लोक आहा जे ताका फुकट एडवायस दितले. गोंयचे नाका हांकां जाय भितर
50-50 करपाचें सारकें बेसीक म्हाका सांग what is are you prepared to put a white paper कसं? ना जाल्यार half an hour discussion घेवचें हाचेर Speaker because sir, it is the backbone even Mogen Budin agrees with what I am saying. It is the backbone of our economy. Half an hour discussion दिया हाचेर. हे सगळे सर्वांना स्पीकर सर वी आर इक्वली रिस्पॉन्सिबल आवाज केलो म्हणून जायना आवाज दी तो मिनिट गोवन आहात editor आयले, हाफ एन दोन्ही आवर जायना. डिस्कशन करूया हांगा Speaker sir, half an hour sir. discussion दी हाफ एन आवर डिस्कशन दिया तुम्ही हाचेर Speaker sir. सारखे डिस्कस करूया हांवूय शिकून आयला उत्तर दिवं हाफ दी. एन आवर डिस्कशन जालें हांगा टायम सोंपलो उत्तर दिवन कसं ह्या वर्साक आम्ही रोड शो जेन्ना केल्या एवरी रिपोर्ट हॅज बीन गिवन आणि कोणे मागल्या ते रिपोर्ट हॅज बीन प्लेस्ड White paper दे रे, white paper. स्पीकर सर आय एम ऑन माय फीट नाव ताका बसून Maybe on the feet. होतो जन बडा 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 भाषण बस दिला. आता आन्सर देऊन दे हाफ एन आवर डिस्कशन दी हाफ एन आवर स्पीकर सर बस हाफ एन आवर डिस्कशन दिया स्पीकर सर वर्षी श्री हाफ चंद्रकांत एन शेट्टे आवर डिस्कशन दिया हाचेर चंद्रकांत कसं? शेट्टे डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टे 0 ओव्हर Fear and, डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टे fear and anxiety in the mind of dairy farmer. आणि रेग्युलेशन आता त्याच्या फाटल्यान मिटिंगा घेवप आणि ए चंद्रकांत शेट्टे वाट लाव हेच लोक ते Mind of dairy farmer that there is a severe shortage of medicine, mineral mixture and other cattle supplements supplied by the various dairy societies operating in cooperation with animal husbandry and veterinary hospital department. At the same time, the time frame has regard when the animal husbandry hospital at Mulgaon will be commissioned. The step the government has taken in this regard. श्रीमती जेनिफर मोन्सेरात नंबर 2 0 ओव्हर Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the residents of Talegaon due to the very bad conditions of the road, especially from Orchel Junction towards Talegaon Church. This road is one of the main entry points to Talegaon and is widely used by pedestrians and motorists. Like the action the government will take to ease the inconvenience caused to the people. श्री प्रेमेन शेट Speaker sir, fear and anxiety in the minds of people in Goa regarding substantial delay in the sanctioning the Atal Asra Yojana scheme, where they get 1.5 lakhs for repair and 3 lakhs for construction respectively. The poor people have to face lot of hardship in procuring various documents such as OBC, EWS certificate, outtake receipt, estimate from registered engineer, Aadhaar card, photocopy of self and house, bank passbook, affidavit, duly notarized, and then they shall hand over this to Panchayat, BDO, Director of Social Welfare, and finally the people are getting the payments from OBC Corporation. The steps government will undertake to make full procedure simplified and sanction the huge pendency of application under Atal Asra Yojana scheme expeditiously. Yes. श्री राजेश फळदेसाई Speaker sir, the Gondaling railway crossing is one of the major roads located at Old Goa Panchayat under the Kumarjua constituency. There is often a traffic congestion noticed due to railway crossing at Dhauji. The service of emergency vehicle are also impaired. Hence, it is requested to immediately look into the work of the flyover bridge. The steps government has taken, please begin जाता तितले तुम्ही steps घेवचे. Thank you. श्री माइकल लोबो No? श्री Alex Lawrence Fear and anxiety of in the minds of the people, infrastructure padeha, 1 or 8 ak. If there is already a helicopter service in Goa, if we could link it and get the people from far off areas to the GMC, or could be from GMC take it somewhere else, airport or sun, buy or by emergencies, because there is patients, the death, major accidents, teka infrastructure can be shifted to bigger hospitals. If the government could consider, not only today, after a few years we could have it, but if we have a plan in place, perhaps we will have it after a few years. In the world, everywhere it is there. When we are talking of India, Goa being a
good destination, one of the best destinations, where there are foreign tourists coming, there are people from abroad coming. So we could consider, I'm not saying today only, and थोड्या वर्षांनी देखो एक plan करपा आता. ठीक है sir. श्री शंकर बामणकर, श्री विजय शिरसाई. Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of the general public with regards to the future of the GBBN, Goa Broadband Network in the state of Goa. Speaker, sir, 2019 काम सोपिल्लें. आता वर्साक 20 कोटी रुपया दिता विदाउट टेंडर. गेले 4 वर्सान 82 crores तांकां दिल्ले आहा. हो शाहजहान मॉडेल IT डिपार्टमेंट यूज करता. आनी म्हाका दिसता UTL कडेन कितें तरी सेटिंग आहा. सेटिंग. स्पीकर सर हांव सेटिंग म्हणून जावन म्हणटा कित्याक हाजेर आमी क्वेश्चन विचारल्या उलयलां ताजेर कांयच जावना. चीफ मिनिस्टरान आपल्या बजेटान भारत नेट प्रोजेक्ट स्टार्ट जातलो म्हणून सांगिल्लो. भारत नेट खंय गेलो? आनी हे 82 crores विदाउट टेंडर ताका दीत कशें आहा तुमी? म्हाका स्पीकर सर हाजेर इन्क्वायरी जाय. जर कांय जायना जाल्यार आय विल हॅव टू मूव द हायकोर्ट ऑन दीस. स्पीकर सर, फियर एंड एंग्जायटी येवपाची कांयच गरज ना. 2009 स्वान प्रोजेक्टाच्या अंडर बू बेजीस म्हणजे आमी ओनरशीप नासतना तेन्ना एग्रीमेंट सायन जालो UTL बरोबर 10 वर्सां खातीर. 2019 जेन्ना एक्झिट मॅनेजमेंट आशिल्लें वी हॅड 4 ऑप्शन्स गिवन. आनी हो 4 ऑप्शन्स घेता आसतना एक आशिल्लो टू कंटिन्यू फॉर नेक्स्ट 10 years ऑर रीलुक एट इट. फायबर आउटडेटेड जाल्लो. मागीर 2020 डिसिजन जालें की वी वील गो फॉर अ न्यू ओवरऑल न्यू प्रोसेस एज अ न्यू टेंडर एंड न्यू फायबर म्हणून. आतां स्पीकर सर तेन्ना भारतनेट 2.0 म्हणून आयलो आनी भारतनेट 2.0 अंडर लोन आमकां 50 कोटीचो सेंटरान आमकां दिलो. ना ना आय हॅव टू ताणें सिरियस एलिगेशन घाला. सिरियस एलिगेशन घाला. आय हॅव टू रिप्लाय. 50 crores ताणें दिल्लो आसा. ताज्या खातीर 2019 स्पीकर सर जेन्ना हो सरकार आयलो अलॉंग विथ आवर चीफ मिनिस्टर वी वेंट विथ अ प्रपोजल की ऑन अ PPP मॉड्यूल वी वील एन्श्युअर दॅट वन प्रोग्राम वेर OPEX आनी CAPEX कित्याक शेवटी स्पीकर सर फायबराचो कॉस्ट आमी घालतले आनी पूर्ण तरेन आमी पळयतले आनी मॉनिटायज करूंक पावना जाल्यार योग्य दिशेन फुडें वचची ना कित्याक वी आर गोईंग फ्रॉम 3G 4G आनी आज मात 5Gचेर पावल्या. जेन्ना वी नीड टू अपग्रेड एंड ऑल्सो लुक एट अदर ISP प्रोवायडर्स टू मॉनिटायज वी नीडेड टू लुक एट अ PPP मॉडेल. सो आमी PPP मॉडेलाचेर आमी घेतले जे सरकार कमी घालतलो आनी तो पार्टनर येवन चड घालतलो आनी ही वील रन द होल थिंग एंड पे मनी टू द कॉर्पोरेशन. दिस इज हाव वी डिसायडेड. इन द मीन टायम स्पीकर सर भारतनेट 3.0 आयली आनी भारतनेट 3.0च्या अनुसार सेंटर सेड वी वील मोस्टली डिप्लॉय BSNL एंड एन्श्युअर दॅट एवरीथिंग इज टेकन केअर ऑफ एंड दे वील इन्वेस्ट द मनी. आता ह्या हातून स्पीकर सर ह्या 2 महिन्या भितर मुख्यमंत्र्या कडेन बसून वी वील टेक अ कॉन्शियस कॉल कित्याक आतां इलेक्शन्स लागीं आयिल्ले आसा. समज आमी फुडें आमी इन्वेस्ट करपा जाय काय PPP करपा जाय काय सेंटर भायल्या भायर आमकां घालून दिता जाल्यार आमकां पयशे घालपाची गरज ना. तातूंत स्पीकर सर जे एक्सटेंशन एग्रीमेंटान ना ना तर सिरियस घाला एग्रीमेंट ताणें म्हणला स्पीकर सर ताणें म्हणला सेटिंग लेट हिम प्रूव दॅट सेटिंग इन द फ्लोर ऑफ द हाऊस एंड ही डिड नॉट गो टू हायकोर्ट. He did not go to High Court. We are here in the House. Assembly also, the well also is one pillar of democracy. We can talk over here. And ताज्या खातीर स्पीकर सर UTLाक जी 4 वर्सां आमी पे करता एक्सटेंशन म्हणून आमकांय दिसता की वी आर नीड टू एन्श्युअर दॅट वी हॅव टू कप दीस. ताज्या खातीर UTLाक आपोवन तांकां रिनेगोशिएट करून वी आर रियली टॉकिंग टू देम टू सी वेदर दे कॅन रिनेगोशिएट कम डावन. खुबशे जे आयटम्स आसा जे 10 वर्सां गेल्ले आसा तेच तुमी परत घालूंक शकता त्याच कॉस्टान. हे नेगोशिएशन सद्या चालू आसा टिल द टायम वी कम विथ द होल फायबर फॉर गोवा एज अ हर घर फायबर प्रोजेक्ट. सो फियर एंड एंग्जायटी जावपाची गरज ना आनी ती भाशणान सेटिंग म्हणप एकूच मिनिट स्पीकर सर ताणे मंत्रीक ड्रॉप जावचे पयलीं तुवेंच बरयलेलें आहा कॅबिनेटान एप्रुवल दिवचें म्हणून आपूण करना म्हणून. तूं वतकर तुजेर घालना हांवें but you are part of the cabinet and you are answerable for this. Sir, as a part of my earlier without cabinet approval, contract renew kala 82 crores government no cross talk. Fear and anxiety in the minds of the people on the recruitment of staff in Goa University, pursuant to notification number GU admin NT W Roman 2 496/2022 1416 dated 21st October 2022, which provided for posts inter alia of LDC on contract basis, but public advertisement in newspapers omitting the word contract and information in Annexure 2 to the reply of unstarred LAQ 95 dated 18 July 2023 to MLA Viresh Borkar reveals details of non-teaching staff showing a scam in the university recruitment whereby first 5 LDCs have been shown to be appointed on permanent basis. Second,
of these 5 LDCs, 4 are appointed even before the results were published online on 16 May 2023. And third, 1 got appointment on the very next day, that is on 17/5/2023. The steps that the government intends to take in this regard. One small thing I will just point out before the reply is given. I'm placing on record the advertisement which is issued by the Goa University, which says Goa University invites application online on contract basis. The very same that I refer to that notification number 1416 because the public notice omits the word contract basis. Yes. And finally, when your list has been given, it shows they are appointed on permanent basis. Speaker, even before the date. Goa University is an autonomous body, but तरी सुद्धा हांव सेक्रेटरी एड्युकेशनाक म्हणजे तांच्यांनी जे पेपर दवरुनी सेक्रेटरी एड्युकेशनाक हांव एकदां तांच्या कडेन उलोवपान कितें आसा जाल्यार चवकशी करपाक लायता. श्री युरिया लेमा, ऑपोजिशन लीडर. Because of fear and anxiety in the minds of the residents along the national highway from Dandiawada to Uskiniak and those residing along the proposed alignments of the bypass for the National Highway 66 till Barley Health Center, due to conflicting reports of additional land acquisitions and demolition of houses, the government needs to convene a meeting of all the stakeholders immediately to clear the doubts in the minds of the residents. Because हो issue आमी 2-3 पुसा मांडलेलो आनी हांव मुख्यमंत्री कडेन मागोता जे पयलींचे PWD मिनिस्टर आशिल्ले he tried to resolve it, but now there is a confusion. You kindly give us an assurance that you would take all the stakeholders and all this thing into confidence, because if houses are going, then the people will revolt. Kindly give us an assurance. ठीक सर, तांणी जो सांगला पळय न्ही, जे कुंकळे बायपास करून वता तो रस्तो स्टिल्टाचेर घेवपाचो पयलींचो प्लॅन आशिल्लो, बट आतां थोडोसो नॅशनल हायवे ऑथॉरिटीन थोडोसो म्हणजे हांवें PCAकूय सांगला, बट तुका कॉन्फिडन्स घेवनूच डिसिजन घेतलें वयता. श्री वेंजू वेगस. Fear and anxiety in the minds of Goan fishermen due to lack of support and business security provided to them by the government, as there is no provision for them to store their daily fresh fish catch, due to which they have to sell the fish for less price to the agents, and the government is not bothered to build cold storages at various places across the coastal belt, which will help in fish storage. Further, the time for issuing VRC permits for canoes, that is locally called as patio, is taking too long, due to which great business inconvenience is caused. Also, when any canoes get damaged and insurance coverage is too less, as well as it takes too long time. One of the canoe owners, called Kasian from Wadi, Benaulim, had a fire for his canoe and struggled to get 20,000 insurance. Similarly, the South Goa SGPDA retail fish market needs security. Our fishermen women like Hipri from Suryant Waswado, Franco fishermen from Benaulim, and several other fishermen do not store their fish at the SGPDA, as the stored fish inside gets stolen because the gates are open due to corrosion and lack of maintenance. स्पीकर त्यांनी सगळे एकूच फक्त कळपा खातीर म्हणून हांवें तरी खूब प्रश्न एकत्र घातले, बट कोल्ड स्टोरेज हाका इतक्या मोठ्या प्रमाणात सबसिडी आसा. फिशरमॅनची सोसायटीज तेंच्यांनी इनिशिएटिव्ह घेतली जाल्यार प्रत्येक कडेन कोल्ड स्टोरेज घालपाक शकता, सो दॅट आमी स्कीम जी आसा ती तेंच्यांनी अवेल करची आनी कोल्ड स्टोरेज प्रत्येक कडेन. ताका गव्हर्मेंटाचो कितें तेंको जाय, सेंट्रल गव्हर्मेंट इज गिवींग द ह्यूज सबसिडी, स्टेट गव्हर्मेंटाचो जर तेचो तेंको जाय स्पेशली फॉर द सोसायटी. इंडिविज्युअल म्हणना हांव ताका थंयसर जर कितें जागो बीन जाय आसा जाल्यार हांव दिवपाक लायता. सोसायटी म्हणून इनिशिएटिव्ह घेवपाक लाय. वी आर रेडी टू सपोर्ट. See, this is not a new request. This request is coming in this house. So why don't we come up? Horticulture कितून बोलले आमी घाल्या न्ही. आमी कोल्ड स्टोरेज घालून चलू शकना. कित्याक शकना? अरे गव्हर्मेंट बिझनेस करू शकना. Government business करनाका, but government can give a tenders to someone rather than giving subsidy. Fear and anxiety, Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Goans as there is lot of traffic congestion at Bambolim. On one side of the NH66 near the dental college, there is a bottleneck which causes traffic congestion, while on the other side of the NH66 vehicles are parked haphazardly in front of GMC hospital, thus interrupting free flow of traffic on a daily basis. Even the entry and exit points of the underground subway are many a times blocked. Request the department to come up with the solution to the issue. Speaker sir, GMC चे एंट्रन्स जावन सायडीकच्यान सगळ्यो गाडयो पार्क करता, बसीस जो एम्प्लॉईजांक बसीस हाडटा, गाडी हाडटा त्यो बसून पार्क करतात आनी एम्ब्युलन्स वचपाक बसून खूब प्रॉब्लेम जाता. सो हेजेर खंय ना खंय एक्शन जावपाक जाय आनी पार्किंग जी आसा ती भितर जावपाक जाय. ट्राफिक सेलाक म्हणजे हांव इंस्ट्रक्शन दिता अकॉर्डिंग टू द डेल वर्क.
traveling along the road from Chinchini Sukalle to Asolna Bridge. Due to the faulty design, the road has become prone to regular accidents, jeopardizing the safety of the people. It is evident that urgent measures need to be taken to address this issue and ensure the safety of the people who rely on this road for daily use. Therefore, I request and demand road safety audit of the said road. This audit will help to identify the specific flaws in the road design that contribute to the increased frequency of serious accidents, including deaths. With the result of this audit, appropriate action should be taken immediately to rectify the road design flaws and ensure the safety of the traveler. Speaker, sir, I'm to get technical team, PWG Darchi, inspection, टेक्निकल टीम धाडून ऑडिट करपाक लायता. Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of the residents of JT in Murmagua constituency, as the electricity department has issued instruction to close the traditional pathway used by hundreds of families for ages, which are passing through the property of electricity department. These are the only access to their houses, and if closed, they will be landlocked, prompting lot of hardship and inconvenience. Step government intend to take in this regard. Speaker, sir, the existing of the access does not obstruct any activities of the electricity department. It is the property of the electricity department. Those are only residential quarters, and the pathway have been paved. म्हणजे तांकां सगळ्यांक पेवर घातलेले आसा पाथवेक. थंयसर सगळे तांची पयलींसून कितलीशीं वर्सां जाली ती पाथवे आसा. सो तेज्या लागून फाल्यां सकाळ कितेंय एमर्जन्सी जाली, तांकां एम्बुलन्स हाडूंक जाय जाल्यार कितेंय जालें जाल्यार तांकां लोकांक थंयसून भायर येवपाक मेळपाना समज ती पाथवे क्लोज जाली जाल्यार. ओके, फुडें वचया. पेपर टू बी लेड, माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. श्री अलेक्स सिकेरा, पर्यावरण मंत्री. Sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. श्री विश्वजित राणे, शहर and नगरचे राज्यमंत्री. Sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. Calling attentions, श्री विजय सरदेसाई, कालू सरेरा. विजय सरदेसाई. Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of people of Goa, especially due to various forms of pollution, including air pollution, odor pollution, water pollution, solid hazardous waste. These are chronic issues in the Konkani IDC and have been raised once again by the residents of Konkani in recent months. Steps the government undertakes to stop the pollution levels, including setting up of an ETP, installing live monitoring stations to measure pollution levels, setting up a branch of Goa State Pollution Control Board at Konkani IDC and across the state, and setting up a rapid response team to handle complaints of pollutions. Mantri. Speaker, sir, I may be permitted to answer this calling attention on the 9th, on Friday, 9th February. Okay. Calling attention, Sri Dr. Divya Rani. Speaker, sir, there's fear and anxiety in the minds of the parents of school-going children regarding increasing instances of attempts to kidnapping of children trespassing in school premises by antisocial elements. The steps the government intends to undertake in this regard to provide surveillance in school premises and on isolated tracts of road and to identify and punish the culprits. Speaker, sir. Speaker, sir. Speaker, sir. Answer as per circulated, paper sheet circulated. हांव जाय जाल्यार डिटेल पयलीं उलयता मागीर आन्सर करूं. व्हडली कंप्लेंट हांवें थोडक्यात पयलीं सांगता परत उलोवनी तांकां. 27 तारखेक हो इन्सिडंट जाल्लो एके चलयेक केरी चवाटो म्हणटा थंयसर ताच्यानी चलयेक कोणी तरी चॉकलेट दाखयलें आनी ताच्या हाताक धरलें. ते चलयेन ताच्या हाताक हात झटकलो आनी ते चली परत आयलें. एक इन्सिडंट जालो ताज्या उपरांत आमी सगळी त्या चलयेक कावन्सिलर धाडून ताची चवकशी केली. बाकी पुलिसांनी ताची केस रजिस्टर्ड करून घेतली. पुलिसांनी सगळ्याक इन्फॉर्मेशन घेतली. बट तिका कलर खंयच्या काराचो तो कलरूच सांगूंक ना तेणी. म्हणजे गाडयेचो कलर जरी सांगलेलो जाल्यार आमकां ती गाडी थंयच्यान म्हणजे फुडें वचून ताका हें करपाक जातालो. एटलिस्ट तेणी कितें तरी इन्फॉर्मेशन दिवं. मनशा बद्दल सोड, गाडये बद्दलूय तेणी इन्फॉर्मेशन दिवंक ना. ताका कावन्सिलींग हें सगळें केलें आनी परत असो इन्सिडंट जावचो न्ही म्हणून आमच्या पुलिसांनी ऑलमोस्ट सगळी केअर घेतल्या थंयसर. वेगळे तांकां CCTV लावपाकूय लायल्या वेगवेगळ्या पद्दतीचो. आनी बाकी आमी ऑल द प्रिकॉशन्स आमी टायम टू टायम
सगळ्या स्कुलांकडे घेता आणि केरी हे जे स्कूल पठाराचेर सांगता तशें ते हायवेचेर आसा एकदम आणि हायवेचेर असल्या कारणान आमी आतां ऑलमोस्ट आमचे ट्राफीक सेल इवन दो पुलीस हे सगळे जाण आणि स्पेशली एट इंटरवल आणि सकाळच्या टायमींग आणि दनपारचे थंयसर आमी पुलीस डिप्लॉय केल्या पण तरी जर परत इन्सिडंट जालो जाल्यार सांगा तुमी हांवें डिटेलान आन्सर दिला तुमकां आनी कितें विचारपा जाल्यार विचारूं येता Speaker sir, थंय the once the complaint registered zali, but the parents said that the girl said that it was a black car and with tinted glasses. पयली म्हणटा ते tinted glasses are not allowed still. आणि there is a ban on tinted glasses and तरी पासून we have cars with tinted glasses going around. So हे पयली मातशें आमी हे करपाक जाय की the police have to be very strict on this की खंय any part of Goa खंय बी अश्यो गाडयो with tinted glasses मेळ्यो शहरांनी हांगा they have to immediately fine and stop this because पयली म्हणटा ते आमची एरिया कितें म्हणजे खूब forested area खूब secluded points आसा आणि police have done a fantastic job. Once we filed a complaint and I spoke to the Valpoi PI. They have been, since then, they have been patrolling in civil clothes and even on motorcycles. Tani ashe junctionacher pasun nakabandi bhi kelli asa. And they said that they have given an advisory note to all the schools. But Speaker sir, I just need to know who's going to be the enforcement authority to implement this. Tani advisory note kitle kire boron dalla schoolank ki CCTV cameras galpak jai. Parents have to come and drop them and pick them up आणि खूपशे no outsider or snack stalls or vehicles will be allowed पण हे implement कोण करतलो who will be the enforcement authority to implement this and CCTV cameras in all the schools I'm talking only for this incident ki amche because it was a small girl 9-year-old 4th standard girl she had a presence of mind and tane ghas mallo hatak ani there was a lady going on the bike म्हणून ते it came to the attention but something like this ashe because amche खूपशे secluded points asa speaker sir amche वेगळ्या पंचायतींनी आणि अशे मातशे these cars are seen off and on with lot of people like drinking and all these things are happening but so just for that for safety of our children amche CCTV cameras amche sagल्या स्कुलांनी म्हाका दिसता mandatory की they have to be there whether GPS or GHS schools आणि मातशे surveillance मातशे तर वाडयले the pink force the robot staff whether they can be around all the schools patrolling. Thank you Speaker sir. Very good point. आणि assembly जे MLA आहे minister आहे ex MLA आहे तेंगे भुरगे आहे first start from there make a survey and तांगे भुरग्यांगेले आणि सगळ्यांगे glass जे आहे tinted आहे ते बंद करपा जाय. I think first you please take it as an initiative. MLA मुगे गाडी देखो हा जाल्यार काढून घे CM गे गाडी काढून घे ना मरे बरं झालं विजया गेले ना म्हणटा कोणागे आहे ते पहिले काढून घे आणि मागीर एक्स जे कोण जितले लेजिस्लेटर येताय न्ही तेंगेले आणि तेंगे भुरग्यांगे काढून घे मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी आहे काढून घे ना जाल्यार हांव परत एक्शन मागतलो आय सपोर्ट हर फॉर दॅट व्हेरी गुड जो पॉयंट आमचे कलीग देविया राणे रेज केला तो खरेंच सिरियस आहा दिस हॅज हॅपन इन अ रिमोट एरिया लायक सत्तरी आणि ज्या भागांत बाय चान्स जर चलयेक घेतलें जाल्यार आनी मागीर धांवचें पडटाचें पूण एक पॉयंट जो ताणें रेज केला वीच आय वूड लायक टू ब्रिंग टू द नोटीस ऑफ द चीफ मिनिस्टर की हांगा बॅन आसा टिंटेड ग्लासीस तुज्यान घालपाक जायना पयलीं म्हणजे खंयच्याच गाडयेक टिंटेड ग्लासीस आसपाक जायना पूण म्हज्या कोतान इफ यू कॅन गिव इन्स्ट्रक्शन टू द पुलीस आतां हांव मदीं गाडी घेवन बेळगांव गेलो आतां बेळगांवच्या 2-3 चॅकपोस्टाचेर पुलीस रावले सारके हे बी घेवन गाडी आडायली ते मागीर आनी ना ऑन द स्पॉट बेल्ट मार काड सगळें अशें अशें जर जालें जाल्यारच तें कितें जावपाचें ना जाल्यार आमी गाडयेंत कोण आसा तो पळयता पात्रांव हांव फाल्यां काडटा रे तो वच म्हणटा हें जावपाक जायना क्लियर इन्स्ट्रक्शन एकय गाडी पुलिसाक इन्स्ट्रक्शन दी एकय गाडी टिंटेड ग्लासाची दिसपाक जायना स्पीकर सर हाजे पयलीं जालां खूब फाटी इन्सिडंट टिंटेड ग्लास लावन कितेंय घेवन वता भितरल्यान कांय कळत ना सो मातशा फिल्म जाल्यार फिल्म ब्लेड लावन फिल्म काडपाचें कंपनी स्पीकर सर कंपनीचे टिंटेड ग्लासीस येता पळय ते सारके डिफायन्ड आसता तांकां विजिबिलिटी क्लियर आसता
पूण हे फिल्म लायता पळय ते सारके ते फिल्म कापपा जाय नाल्यार ते पयलीं स्टार्ट कर ड्रायव्ह मुख्यमंत्री स्पीकर सर तांकां पयलीं फक्त फायन घालताले टिंटेड ग्लासाची आतां ते डायरेक्टली तेंच्यांनी सांगला त्या प्रमाणे तेर ब्लेड मारून वांगडाच उडोवपाक लावया कांय हरकत ना ओके दुसरी गजाल स्पीकर सर नो डावट डॉक्टर देवियर आणि यांच्यांनी म्हटलं त्या प्रमाणे आमी ऑलमोस्ट पुलिसांनी एडवायजरी नोट दिल्या डिपार्टमेंटांनी कळयला बट रिस्पॉन्सिबिलिटी मॅनेजमेंट प्रिंसिपल हांची आसा कारण सरकारूच सगळें दिवचें ना तांच्यांनी थोडी आपल्या कडल्यान CCTV घालप आसत किंवा पेरंट्सांक आनी भुरग्यांक इन्स्ट्रक्शन दिवप हें स्कूल हेडमास्टरा कडल्यानूय जावपाक जाय कारण कशें चॉकलेट दाखयली म्हणून कोणी गेले अशें म्हणजे त्या भुरग्यांक एड्युकेट करपाची गरज आसा आनी म्हाका दिसता हे स्कूल लेवलाचेरूय तितकें जावपाक जाय आमी कावन्सिलरूय तांकां दिल्लो आसा कावन्सिलर तांकां टायम टू टायम सांगता बट ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही पुलिसे कडल्यान आनी आमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान टायम टू टायम वेगवेगळी इन्स्ट्रक्शन वयतली इवन दो आमचो एमर्जन्सी रिस्पॉन्स सपोर्ट सिस्टम ERSS इट इज 112 हो नंबरूय आसा म्हणजे डायल केलो जाल्यार आमचे पुलीस ते रोखडे पावता बट स्पेशली विथ द सत्तरी काणकोण ह्या भागांतल्या सगळ्या जाणांनी म्हणजे आमी पुलिशेक इन्स्ट्रक्शन दिवन स्कुलाचे मॉर्निंग आफ्टरनून हेजे हांव स्पेशल सर्वेलन्स दवरपाक लायता येस फुडें वचुया गोंय सरकारी विधेयक मांडपाक गोंय विधिमंडळ डिप्लोमा 2070 डेटेड 15/4/61 दुरुस्ती विधेयक आतां मुख्यमंत्री गोंय विधिमंडळ डिप्लोमा 2070 15/4/61 दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहांत मांडून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो फॉर मी या हा रेव्हेन्यू दी मातशें दी Sir, I request to move the motion to introduce the bill number 11 of the Goa Legislative Diploma 2020 dated 15/4/1961 amended bill 2024. प्रश्न असा विधिमंडळ डिप्लोमा नंबर 2070 डेटेड 15/4/1961 दुरुस्ती विधेयक 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें तांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय ताका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात माननीय मुख्यमंत्री Sir, I introduce the bill. गोंय विधिमंडळ डिप्लोमा नंबर 2070 डेटेड 15/4/61 दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात मांडला सरकारी विधेयक विचारून घेवपाचो आनी मंजूर करपा खातीर गोंय शार आनी नगर नियोजन दुरुस्ती विधेयक शार आनी नगर नियोजन मंत्र्यांनी विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Sir, I request to move Bill number 7, 2024, the Goa Town and Country Planning Amendment Bill 2024 to be taken into consideration. प्रश्न असा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें स्पीकर सर कन्सिडरेशन स्टेजीर घाला जाणें मागीर करुया मागीर करुया हय म्हणटाचें म्हणणें हय म्हणटा फुडें घेता स्पीकर सुशेगाद वच मातशें नाही तुम्ही डायरेक्ट ना 5 मिनटाचें काम न्ही तें सुशेगाद करुया सर तुम्ही डायरेक्ट अडिजान कॉल कर सभागृहाचें कामकाज 2.5 स्थगीत करता मागीर तुमीच बॉल घालतले आमी कांय वाचनासतना पास करता Well done.
जाता तेन्ना आज आख्खे गोंयचो लोक आमकां चोयता एंड आय रिक्वायर एन एक्सप्लेनेशन फ्रॉम दी ऑनरेबल मिनिस्टर जेन्ना तेणें हे 39A यू गॉट दिस प्रोविजन टू मॉडिफाय इट which gives you powers to go by giving a notice of 30 days of an inviting change in zone except eco-sensitive zone. What is different now? You have also section 17(2). What is different? That is different from 16B. Why is this? Why will people not consider that the same thing will happen? What assurance can you give the people of Goa that these things, 16B and almost 7,000 cases got converted, and whether these cases will be converted again, whether they will be considered again under this new section, what happens to these cases? The matter is also sub judice. So the Honorable Minister needs to clarify what is the status and what is different in this new section that he has got. Next. Vereshwarkar. तू उलयता स्पीकर सर हे जे अमेंडमेंट हाडला आतां ह्या अमेंडमेंटान 39A म्हणून चेंज ऑफ झोन म्हणून घातला चेंज ऑफ झोन 30 दिसांचो पिरियड ऑफ टायम आनी कितेंय चेंज ऑफ झोन करूंक शकता म्हणटा इको सेन्सिटीव एरिया सोडून कितेंय म्हटल्यार खंयचोय जो लँड आसा आयज प्रत्येक जो जागो आसा तो खूब गरजेचो आसा आनी तो जागो सेफगार्ड जावपाक जाय आतां ही एप्लिकेशन वयतली कोणाक बोर्डाक वयतली आनी तितून अशेंय घातलां की रिजनल प्लॅन जो रिजनल प्लॅन आसा जावं ODP आसा हे ODPचीय गरज ना म्हणून म्हटल्यार रिजनल प्लॅन जाय कित्याक तशें जाल्यार हेजी गरज ना आनी ह्या अंडर सेक्शन 39A हितून समज गरज ना नाल्यार रिजनल प्लॅन कित्याक जाय ODP कित्याक जाय ती ODP ओडपाची पडली कारण आयज प्रत्येक कडेन जे जागे जे आसा आमचे दोंगर आसा शेतां आसा भाटां आसा हे काबार करून उठलेले आसा मिनिस्टराक लास्ट टायमूय सांगलेले आमच्या एक कॉन्स्टिट्युएन्सी एक प्रोजेक्ट येता तो प्रोजेक्टाचो फॉरेस्टान आसा त्या फॉरेस्टान सेटलमेंट झोन केल्लो आसा आनी सेटलमेंट झोन करून तांकां परमिशन दिली आतां अशें जाल्लें आसा की तांकां शोकॉज नोटीस काडलेली गेले ते फावट 500 करोडाचो स्कॅम म्हणून मिनिस्टरान सांगलेलें आयज त्याच जागो मिनिस्टरान डिपार्टमेंटान तांकां परमिशन दिली शोकॉज नोटीस फाटीं घेतली रिवोक केली म्हटल्यार प्रत्येक कडेन हो फॉर एग्जाम्पल हो एक आसा तशेंच आयज हे जावपाक जाल्लें की 70चे जागे आसा आयज कितलेशे 70 जागे आसा ते लोक रावल्या थंय तेंच्या नांवार येवपाक लागून कितलेशे जागे पण अजून पर्यंत त्या जाग्यांचो सुटावो अजून पर्यंत जाल्लो ना पण ही असली ती अमेंडमेंट आसा 39A स्पीकर सर म्हाका उलोवपाक दी तांकां मागीर उलोवं स्पीकर सर एक आरजी लोकसभेक रावता म्हणून स्टेटमेंट केले स्पीकर सर काबार करता स्पीकर सर अमेंडमेंट आसा एका जे कितें उलोवंक जाय गोंय काबार सर गोंयकारांक जागो दुरपाचो ना आयज अशी परिस्थिती जाल्ली आसा जो जाग्याची रेट आसा 10,000, 15,000, 20,000, 1 लाख 2 लाख स्क्वेअर मिटर पासून जाल्ले आसा कित्याक लागून कित्याक TCP डिपार्टमेंट ऑफिस ठरलेलो आसा आनी असले कायदे हाडटा हे गोंय काबार करपाक गोंयचो सर्वनाश करपाक लागून गोंय स्पीकर सर हे फाटी घेवपाक जाय हो डिमांड आसा आमचो कारण असले जाल्यार गोंय उरपाचें ना स्पीकर सर निलेश गावरान जे गोवा टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट बिल 2024 जे हाडला बिल नंबर 7 ऑफ 2024 एक स्पेसिफीक लेजिस्लेशन हाडला टू द टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग एक्ट आनी हितून भितर 16B काडून 17 जो 39A जो चेंजिंग ऑफ झोन आनी गिवींग पावर्स हांव एक सांगूं सोदता सर तुवें आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन पावला कुडचडे कॉन्स्टिट्युन्सीन कुडचडे बस स्टँड आसा रेल्वे स्टेशन आहा बारीक पोर्ट आसा आनी जेन्ना हे रिजनल प्लॅन पास केल्ले ते 2 FAR आशिल्लो स्पीकर सर 2 FAR म्हणजे 2 मंजली बिल्डिंगां तेन्ना बांदताले आनी तो केला 1 केला स्पीकर सर कोणे केला कित्याक केला म्हाका खबर ना फुडें वचपा खातीर सकल गेला स्पीकर सर पयलींची जी बिल्डिंगां आशिल्ली थंय दिसता सर 4 मजली बिल्डिंगां 5 मजली बिल्डिंगां आसा आनी आतां जे बिल्डींग बांदपाक गेल्यार 2 मजली देखून जायना स्पीकर सर कसलो रिजनल प्लॅन केल्लो आनी कितें केल्लें
आमचे सारखे शहर जेन्ना पयलींचे स्थापन जाल्ले थंय पोरण्यो बिल्डिंगा इतल्यो आसा थंय जर रिडेवलपमेंट करपाक जाय जाल्यार ती बिल्डींग पडटा स्पिकर सर पुर्तुगेज टायमार बिल्डली बिल्डींग पूण ते मोडपाक कोणाक इन्सेंटीव ना कित्याक इन्सेंटीव ना स्पिकर सर कित्याक ते एक्झिस्टींग जेन्ना एक्झिस्टींग बिल्डींग आसा तितून भितर शॉपां आसा ते म्हणटा आमकां होच जागो जाय आनी हें म्हाका दिसता हें फॉरवर्ड लुकींग लेजिस्लेशन आसा एलिगेशन कोणाक करपाचें एलिगेशन करीत रावतले पूण म्हाजें एग्जाम्पल लिवींग एग्जाम्पल जेन्ना हांव दिता स्पिकर सर म्हज्या मतदारसंघात 2 FAR आशिल्ली बिल्डींग पास करून हांव दाखयता कोणाक जाय दाखयता आनी आतां 1 FAR करपा जाय स्पिकर सर कसले सर प्लॅन हो रिजनल प्लॅन फुडें लुकींग वचपा जाय म्हणजे इन्स्टेड ऑफ गोईंग वर्टिकल अपवर्ड्स ताका प्लॅनिंग अशें केलां स्पिकर सर आनी आमकां जे लोकांची जी रावपाची जी संवय करपाक जाय ते गरजे गांवांत वा खंय करपाक जाय तांकां रिजनल प्लॅनांत जे पंचायत आशिल्ली थंय 1 FAR दिला स्पिकर सर आनी टावन म्हणटा ते कुडचड्या टावन जे आसा ते 1 FAR दिला 2 आसले सर म्हाका दिसता हें लेजिस्लेशन जें आसा म्हाका दिसता बाब विश्वजितान बरें आनी तेजे सगळ्यांनी बरे विचार करून हाडलेले आसा इट इज स्पेसिफीक टू एरियाज जे कोणाक जर दिसता की केन्ना 2 लाख करतले 3 लाख करतले हेच पयलीं सपनां पडटली जाल्यार ही जर आसा तेन्ना देर इज रायट फोरम टू गो बट जस्ट बिकॉज एप्रिहेन्शन्स आर देर नाव ब्रिंगींग इन सम for the legislation you discuss in a debate speaker sir and I think that this is a apt legislation. I have given my own example of Kucharan town. I have not created, I was not even born when the Kucharan town was created, where it has got a railway station, where it has got a bus stand, where more than 200 buses come at one time upon the full 24 hours. 200 buses come and ask Movin here, he knows everything what I am saying. तिसरी गोष्ट आहे सर स्पोर्ट ॲक्टिव्हिटी आसा मायनर पोर्ट आसा स्पिकर सर आमी अजूनही वाफरांनी पुर्तुगेज वाफरांनी ते मिटरेल हाडटाले सुदीन बाबा तकले आलयता आनी आमचे FAR 2 आशिल्ले ते 1 केले कोणे केले स्पिकर सर कित्याक केले सर खंयच्या जागा केले आनी म्हाका दिसता लेजिस्लेशन सारकें आहा कोणाचे बावाड करपाचो आवाज करपाचो तें करूं पण म्हाका दिसता हो लेजिस्लेशन हाडपाचें हें आमचे गांवांत आमचे कुडचडे स्पेशली फायदो जातलो कित्याक स्पिकर सर कित्याक थंय इतली पोरणी बिल्डिंगां आसा पुर्तुगेज तांकां FAR करपाक जायना आनी आमचे जे गोश्टी ह्यो आसा हे फुडें वचपाचे आसा कित्याक आमी ओडीपी करून घेवना स्पिकर सर आमची ओडीपीच ना आमची रिजनल प्लॅनान भितर आसा पूण रिजनल प्लॅनान जे कुडचडेकारांचेर जस्टीस जाल्लो इनजस्टीस जाल्लो तेन्ना म्हाका दिसता खंय तरी आतां फुडें हे जेन्ना आमी प्रस्न मांडटले म्युन्सिपालिटीन ऑलरेडी तांकां बरयल्ले आसा स्पिकर सर आनी हे सगळे गोश्टी फुडें जेन्ना टावनान भितर तूं डिग्रेड करून 1 FAR हाडटा स्पिकर सर हो कसलो रिजनल प्लॅन तेन्ना केलो म्हाका खबर ना स्पिकर सर घाईन केल्लो पूण आज म्हाका दिसता हेजेर जेन्ना हे नॉट विथस्टँडींग anything pertaining to the act of the chief town planning upon direction of the government or on receipt of the application in this regard and with the approval of the board may from time to time after modifying the regional plan and outdoor development plan with 30 days suggestion त्यांना तुम्ही बॉल करा स्पिकर सर तांकां जर दिसता केन्ना नोटिफिकेशन जाता तेन्ना करा पूण पयलें कशें कळटलें स्पिकर सर सो आय कॉंग्रेचुलेट आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर एंड द बोर्ड फॉर ब्रिंगिंग दिस लेजिस्लेशन एंड आय होप that effectively it will be effected for towns like us in Kuchane, where development is required, where old structures cannot be taken up for redevelopment because of this particular act, where it is 1 FAR. दुसरी गोष्ट हांव एकूच सांगता सर कुडचडे काकोरा ही पयली पंचायत आसली 2 कुडचडे एक पंचायत आसली काकोडा पंचायत आसली 1987 म्युन्सिपालिटी गेली स्पिकर सर पूण अजूनही रिजनल प्लॅना भितर काकोडा विलेज आसा ती विलेज दाखयता सर 0.80 कसले रिजनल प्लॅन स्पिकर सर हो जो केल्लो तेन्ना एक कुडचड्या काकोरा म्युन्सिपालिटी एरिया केल्ली स्पिकर सर आनी जेन्ना रिजनल प्लॅन केल्लो अजूनही 0.80 FAR काकोरा विलेजान प्लॅन पास जाता स्पिकर सर सो ह्यो सगळी गोश्टी म्हाका दिसता हे सारके केल्ले आसा आनी आय एम लुकींग फॉरवर्ड टू ऑनरेबल मिनिस्टर दॅट कुडचडे टावन गेट्स बेटर लिफ्ट एंड वेर वी बी बेनिफिट फ्रॉम दिस लेजिस्लेशन स्पिकर सर थँक्यू स्पिकर सर श्री वेंजे वेगेस Speaker sir, I stand by to oppose Bill number 7 of the Goa Town and Country Planning Amendment Bill 2024. Speaker sir, following are the reasons why I would like to oppose this bill. These kinds of arbitrary charges to the TCP Act, changes to the TCP Act are destroying the character of the Act. Section 39 of the Act deals with only ODPs. It cannot apply to the regional planning, which commenced at Section 9. Speaker sir, what happened to 16B and why is it being deleted today? 16B was introduced which had similar character of considering changes in the regional plan. Following a similar process and almost 7,000 applications, Speaker sir, were received for processing. Public objections were allowed for 60 days in contrast to the present amendment which is only 30 days.
The 7,000 proposed changes amounted to introducing a major change in the character and the carrying capacity of the land in question. Misuse was highlighted on all arbitrary provisional approvals given in most cases. Termination of 16B after so many years is criminal waste of state resources. The same stands terminated in 2024 now, after putting a lot of pressure on both the people and the system. Next point for opposing is, Speaker Sir, what happened to 17.2 and will it also be deleted in future? Section 17.2 was introduced in 2023. In the gap of correcting inadvertent errors and similar arbitrary changes were entertained in the regional plan. Presently, this matter is subject to another PIL petition to be heard on 12th February. There is misuse noted in all cases listed under these provisions too, Speaker Sir. Fearful of getting 17.2 stayed, government is now seeking desperately to introduce Section 39A. Thus, 39A is a bypass strategy for getting out the hot water over 17.2. The next point is, present proposal under Section 39A shows same arbitrary character as 16B. Murche 16B aha toshench ye 39A hu oleta. Now this amendment proposed is of similar nature of 16B, and arbitrary changes are proposed for all areas except eco-sensitive zones. However, Speaker Sir, 90% of all the changes made 16B and 18.2 are from eco-sensitive zones. If 16B is being deleted, no reason for creating 39A. Besides, Section 39 is only for ODPs and not for regional plans. All those who have got applications under 17.2 will now file under 39A again, just as many who filed under 16B. मुझे 16B आ गायले ते माग बाहेर पडले 17.2 आ गायले मी आत पोतान 39A आ घालतले. This is total disservice to planning and wholesale nuisance for citizens. The fifth point of objection is 39A conflicts with Section 10 of the TCP Act. Conflict on the character of the regional planning process. Proposed Section 39A is in conflict with Section 10, which provides the procedures for undertaking preparation of regional plan and also governs the process of revision of the regional plan. Point number 6 for opposing this bill is, why amend Section 39 when RP 2021 is already out of date? Regional Plan 2021 has surpassed its projected age and needs revaluation. If the government is of the opinion that the Regional Plan 2021 has lived its target year and it needs a fresh, true established process, not through such arbitrary, manipulated and risky approach as symbolized by 39A. My seventh point, and that's the second last point, all changes to the Act must follow procedure of the Act for change. Section 39A is a violation of the Act, constitutionally mandate violation. The Regional Plan 2021 proposed to be amended has undergone a process of study analysis, participation review. Since these spot changes investigated under 39A do not follow similar procedure, the changes the very character of the regional plan. I have one more point. Violating the constitutional rights of the people for a planned environment. My last point is implications for climate change and state's carbon footprint. Very important. Building construction and land use planning are two major sectors which creates the highest impacts on climate change, with the second and third highest carbon footprint. Jitli building वाढता तितली तुगेले carbon footprint तितले तुगेले impact जातले Speaker Sir, and that is the main reason for global climate change. So jitli am चड building वाढतली तितली climate change आचे चड effect जातलो. There seems to be complete disregard to such scientific data which will directly add to the carbon footprint of Goa state. Goa state has never thought about Goa state's carbon footprint, and we are now going to impact this carbon footprint. The score of Goa state on the SDG index is the lowest at 44 on SDG 13, that is climate change.
India is a signatory to the United Nations Sustainable Development Goals, that is the SDG, and the decade of action on them till 2030. Land use planning requires global and local risk assessments to safeguard our future generations, especially in these times of climate change. Because, sir, these are my objections. I would like to submit this on the floor. Rules. Silva. Speaker, sir, आज amendment 39A TCP Act घालपाक सोदता तें एक सामकें स्पॉट झोन कन्वर्जन जे आमच्या रिजनल प्लॅन आनी OTP घालपाक हें स्पॉट झोनींग चेंज करता तें जायते कोर्टान पासून हेजें ऑब्जेक्शन हाडलो हांवें कित्याक जायते पार्टी TCP जावं TCP मिसयूज जाता आनी जायते जाणांची इंडिविज्युअली ही कन्वर्ट जाताय सो आयज गोंयचे TCP डिपार्टमेंट जावं PDP स्टाफ जावं तेमी प्रूव केल्ल्या तेंका कडेन प्लॅनिंग करपाक जायना म्हणून कित्याक जायते वास्को जावं कांदोलिया आपोरा जावं ODP आयज मॅस चल्ले आहा आनी फ्रॉडली आयज TCPन परमिशन दिल्लें ओल्ड गोवा फ्रॉडली इलिगल बिल्डींग तेंकां कन्स्ट्रक्ट करपाक आयज पासून तें थिंगाच आहा तेजे भाशेन जितली हिल कटिंग जाता तेजे पासून कंट्रोल ना तेजे भाशेन स्पीकर सर आयज हेजे कांय चॅक आसना देखून हो आतां 39A हाड म्हणटरी ह्यो मिसयूज जावपा ना म्हणून कितें गॅरंटी आहा जेन्ना एक झोन चेंज जाता तेन्ना सायडीचे प्लॉटाचेर इफेक्ट जाता तेजेरय स्टडी जावपाक जाय एक झोन चेंज जालो म्हणटरी सो हांव मागता स्पीकर सांग 16B एक क्लॉज आहलो provided that all such changes are in public interest and are notified to the public in order to make sure that all zone changes are only for public interest, not private interest. So, here 39A na, and 39A for 30 days dita, tinga 2 mahine dille. I think inga for board approval kota, government pasun asna. So, all 39A misuse zawpache chances are. So, I reject this amendment in the current state. I recommend that it should be sent back so that the checks and balance can be inserted to ensure it is not misused. Speaker sir, regarding the 16B omit kelanche ani ata new amendment ada, I just want to ask the honorable minister, Baba, ye 16B je itli pois collect kelle, collection jalle, te tumi kit kodle? फर्स्ट क्वेश्चन म्हाका इंचार ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन 16B पयस कलेक्शन केल्लें तूं म्हणशी ना ना तूं म्हणशी स्पीकर सर बाब एल्टन बरो सांगता की अशें अशें 16B पूण ते बिलाची रूल न्ही ते पयशे बी ना ना लिसन टू मी आय एम आस्किंग दिस इज पर्टेनिंग नाव आय वॉन्टेड अ आन्सर फ्रॉम द ऑनरेबल मिनिस्टर हुंचे पयस म्हण इंचा तो काय म्हण गुड यू डू नॉट आस्क वीच मनी आय वॉज टेलिंग यू वीच मनी ऑफिशियली टेकन मनी नॉट द केसेस suitcase no. So I was expecting that answer from you. So what I am saying is that money taken from 16B, official, I did not say official first, and now I am saying official. What is to be done? Crores of money has been to come in your government treasury. The poise wingo itale 16B je poise ile ide. You all are going to take it directly 16B at the 17B on 39 kotle or the poise lokai return ditle. What now? Give me an answer. 16B je crores of money what I have taken. ते कित केलां कित्याक जायत जाण पयलीं जे सेटींग कोताले ते म्हणटाय आमी आतां 17B हाडले आनी 39 हाडूं म्हणटा सो आय जस्ट वॉन्ट टू नो हे पयशे सेटिंगा न्हू कायद्या पयशे ते सांग कित कोतो तो ऑनरेबल मिनिस्टर टेल मी नो वॉट इज दॅट मनी वे गव्हर्मेंट हेज पे या ओके वन थिंग सेकंड थिंग आय सपोर्ट ऑनरेबल मेंबर आमगेलो निलेश काब्रालान सांगले ते प्रमाणे टू सम एक्सटेंट इवन केपें वी हॅव only 100% FAR and we have a limited resource Cape town amge expand jalna title bhitor we are also having that 100% FAR that might help but we want a clarification from 16B pois geila ite unofficial una official that no I'm mak opil answer dila puro yes Alu Ferreira. Honorable Speaker, this section 39A which is being introduced is coming in at the same time dropping 16B. Now 16B was where even changes were being allowed, but this change of zone which 39A shows, the only difference is that here it is going on 30 days notification and excluding eco-sensitive zones.
So the first thing is 17.2 already allowed correction of zone. 39.3 existing in the book allows correction of errors in a regional plan. I'm doubtful if this will stand scrutiny in court of law. I had already said when 17.2 was being introduced, why not come with a new regional plan? The reason is your horizon period of RPG 2021 is over. So you have the entire canvas before you, where you can make all the corrections, put in public domain, and do a new plan, which can be integrated as a whole. If you do piecemeal, the dangers will be it will a lopsided development, and there will be many allegations of corruption or this thing. And people who genuinely want also will suffer because of these kind of problems. So my respectful submission is that these kind of changes like this coming piecemeal should be avoided. You can make a holistic plan, and you can make a new RPG 2021, because this piecemeal change or zone will afterwards obliterate the main regional plan or the ODPs which are there. Speaker sir, हे amendment bill हाडला तेन्ना ताणें पयलीं 16B म्हणटा तें सेक्शन जें हांवें मूव केल्लें आनी जें मागीर आमीच बोवाळ मारून तें काड म्हणून सांगलें तें ताणें काडलां म्हणून ताका हांव म्हळ्यार परबी दितां. फर्स्ट आय एप्रिशिएट दॅट यू हॅव डन अवे विथ 16B. स्पीकर सर, हे 16B, हे 39 ही सगळे अमेंडमेंट्स कित्याक हाडचे पडटा? उत्तर आहा काबराल उलयलें ताजेर. काबरालान कितें म्हणलें की कसलो प्लॅन हो, कसलो रिजनल प्लॅन हो. स्पीकर सर, हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो आनी 16B जेन्ना हाडिल्लें तेन्ना तेन्नाचो मुखेलमंत्री बाब मनोहर पर्रीकारान म्हाका सांगिल्लें की कसलो RP हो, हें वापरून तो RP स्क्रॅप कर म्हणून. पूण तेन्ना स्पीकर सर ताका हॉरायझन पिरियड म्हणजे जो आतां बाब काल्लू सालवर्शान उलयला, ताका हॉरायझन पिरियड 17 ते 21 4 वर्सां उरिल्लीं. सो 17 ते 21 मोपा एअरपोर्ट येतालो, हे व्हडले व्हडले ब्रीज, रस्ते, रोड वायडनींग जाताले, नॉर्थ गोवा कोस्ट लायन डिवेलप करपाची आशिल्ली, म्हणून तो रिजनल प्लॅन स्क्रॅप करपाचे हांव उमेदीन आशिल्लो. कित्याक देर इज अ ग्रावंड फॉर स्क्रॅपिंग द रिजनल प्लॅन बेसिकली बिकॉज ऑफ समथींग कॉल्ड रॅशनलायझेशन. 8 कोटी स्क्वेअर मिटर जमीन कन्वर्ट केली आनी 4 कोटी स्क्वेअर मिटर जमीन जी सेटलमेंट आशिल्ली ती ऑर्चर्ड करून उडयली. हें जाल्लें आहा स्पीकर सर, आनी दीस वॉज अंडर द नेम ऑफ रॅशनलायझेशन. इट वॉज डन बाय whom? Mr. Cabral is not aware of it? I am surprised you are not aware of it. And I am surprised that our honorable minister a few days ago called that person Vikas Purush. Speaker sir, हो आमचे शेजरा आयलो आनी विकास पुरुष म्हणालो. हे विकास पुरुषान हो रिजनल प्लॅन केल्लो आनी हो रिजनल प्लॅन हांवेंय तेन्ना स्क्रॅप करूंक जाय आशिल्लो. तें म्हाका टेम्पटेशन आशिल्लें पण तें करूंक मेळना, कित्याक म्हाका हॉरायझन पिरियड फुडें आशिल्लो. हे विकास पुरुषान रिजनल प्लॅन केल्लो, ते रिजनल प्लॅनान त्रुटी आहा आनी त्रुटी सारक्यो करपा खातीर ही सेक्शनां हाडल्या. खंयची 16B हाडली, 17.2 हाडलें, 17D हाडलें आनी आतां 39A हाडला. स्पीकर सर, हे पयलीं हातून एक प्रश्न असो येता की सरकारान जर चूक केल्या आनी ती चूक जर आमी करेक्ट करूंक सोदता जाल्यार ताका पयशे कित्याक लायता? इट शूड बी डन फ्री ऑफ कॉस्ट. बिकॉज इफ यू आर डुईंग अ रिजनल प्लॅन यू वूड हॅव डन इट फ्री ऑफ कॉस्ट. हाजेर पयशे कित्याक घालता तूं? फुकट कर मरे तें. हांव तें म्हणना, दुसरें कांयच उलयना. हांव प्रॉपर फी जी लायता ती फुकट करपाची. हें स्पीकर सर एक जालें. दुसरें म्हणल्यार तें अशें आहा की आय हर्ड स्पीकर सर that the agency hired to prepare this plan, तूं जे करता, is the same agency which has been given a notice by the smart city. तीच एजन्सी जर हो प्लॅन करपाचो आहा तर हें प्लॅनाचें बरें ना, हे दीस बरें लागना. सो दॅट मिन्स हे मातशी पनवत आहा प्लॅन एजन्सीचोय, आनी एजन्सीची पनवत सगळे गोंयकारांक लागूंक शकता स्पीकर सर. तिसरें स्पीकर सर अशें आहा की ह्यो ज्यो पीस मिल चेंजीस करतात ताजेर सरकारान म्हणल्यार माननीय मंत्र्यान आनी मुखेलमंत्र्यान क्लियर कट स्टँड आज आमकां सांगूंक जाय की रिजनल प्लॅन म्हणटा तो आसतलो काय तो रिजनल प्लॅन गेलो. बिकॉज आय एम ऑल्सो इन सपोर्ट ऑफ थिंग्स दॅट पॉप्युलेशन वाडला, कन्वर्जनां जावपाक जाय. कन्वर्जनां जावप पूण आमी कितल्या वर्सां रावप? 21 रिजनल प्लॅन नवो तयार जावंक जाय आशिल्लो, तो जावंक ना. आज आमी 24 आहा. सो आतां कितल्या वर्सां रावपाचें? हांवें तुजें 39 नाल्यार 17.2 नाल्यार 17D येवपाचें. वाय शूड आय नॉट कम? इफ आय वॉन्ट, इफ द पॉप्युलेशन इज इन्क्रिजींग, इफ देर इज अ डिमांड, देन आय हॅव टू कम समवेअर टू कन्वर्ट इट. इफ यू आर नॉट गोइंग टू डू अ रिजनल प्लॅन ऑल टुगेदर, सांग कित्याक? हातून अशें दिसता ते भशेन
रिजनल प्लॅन म्हणटा ते मडे आहा आनी ते मडे आमी थंयच दवरून हें नवें कितें कितें आमी करीत आहात ते मातशें आमी थंयच दवरया. ते दॅट प्लॅन इज डेड ते आमी कॉफिनान भितर घाला आनी ह्यो चेंजीस आमी करीत आहात ताजेर. सो ताजेर म्हाका दिसता सरकारान क्लियर कट सांगूंक जाय की बाबा हो रिजनल प्लॅन म्हणटा तो हाजे फुडार कितें. आनी दुसरें अशें आहा की बाब विश्वजीत राटेन हें जें 39A हाडलां हातून इट्स नॉट ओन्ली RP, ही इज कमिंग इन टू द प्लॅनिंग एरिया विच इज ODP. ताजो असो पॉयंट आहा की ODPचो पिरियड 10 वर्सांचो फ्रीज करता. तो हांवें ताजें स्टेटमेंट वाचलां पेपरार. तो कितें म्हणटा की डिव्हलपमेंट इज कंटिन्युअस प्रोसेस अँड प्लॅनिंग ऑल्सो इज कंटिन्युअस प्रोसेस. म्हणल्यार डिव्हलपमेंट इनिशिएटीव जेन्ना येता तेन्ना प्लॅनिंगूय चेंज करचें पडटा. आनी हो ताजो ठाम मत आहा. This is a very controversial statement, but he has the courage to say it. Somebody has to have the courage. You have to bail the cat. Now, if you are going to say that, the only doubts that can come are potential for misuse or overuse. Because you are putting that thing that eco-sensitive zone आपण touch करचो ना. पूण misuse जावंक जायना. Environmental consideration म्हणटा तें आसपाक जाय. पब्लीक पार्टिसिपेशन तुवें 30 दिसाचें घेतलां केन्ना केन्ना कमी जावंक शकता. हॅप हॅझर्ड डिव्हलपमेंट जावपाक जायना. जितलें हांव निलेश काब्रालाचें एग्री जाता की कुडचडे गांवान गांव न्ही तो सिटी जाल्ली सिटीचो गांव केलो रिजनल प्लॅनान तो परतो शहर जावचें हें ताजो डिमांड आहा. पूण गांव आहा तें शहर जावंक जायना. स्पिकर सर पयलीं आमचो जो कॉन्सेप्ट आशिल्लो कॉन्सेप्ट कितें आशिल्लो की बाजारान वतना बाजारपेठ आशिल्ली. म्हळ्यार देर यूज टू बी अ मार्केट स्क्वेअर. मार्केट स्क्वेअर म्हळ्यार कितें एकूच कमर्शियल प्रिमायसीस थंय तूं व्हडलो घाल प्रोजेक्ट. पूण सगळ्योच जर बिल्डिंगो येवपाक लागले आनी सगळींच शॉपां घालूंक लागले जाल्यार ती शॉपांय खपची ना आनी गोंय म्हणटा तें जें कितें कॅरेक्टर आहा गोंयचो तो कॅरेक्टरूय वतलो. तिसरें म्हणल्यार स्पिकर सर अशें आहा की एक्झिस्टींग प्रॉपर्टी ओनरांक इकॉनॉमीक डिसएडवांटेज जावंक शकता. ऑल्सो इश्यूज आहा ट्रान्सपेरन्सी अँड अकाउंटेबिलिटी. आनीक मेजर म्हणटा तें इन्फ्रास्ट्रक्चर सर्विसीस. स्पिकर सर हे जेन्ना आमी झोन चेंज करतात जेन्ना आमी एक्सपेक्ट केल्लें आहा की रस्तो येदो व्हडलो बांदूंक जाय सडनली आनी जर एरिया हाडली जाल्यार ताजो रस्तो ताजे परस व्हडलो करूंक जाय. सो पब्लीक ट्रान्सपोर्ट हे दीज आर कन्सर्न्स. सो स्पिकर सर म्हजो एक डिमांड आहा की सरकारान क्लॅरिटी दिवची फॉर द सेक ऑफ सर्वसामान्य गोंयकार की रिजनल प्लॅन म्हणटा तें कितें. हें जें आतां कॉफिनान आहा तें आमी पावोया रेस्ट इन पीस करुया काय तें तशेंच दवरया. आमी आतां तें हें बी हाडटा पळय मोरगां बी आमी दितात पळय ती घरांनी रोहन तूं जाणा ती मोरगां बी दितात तशें मोबायल मोर्ग ती मोबायल मोर्गान घालून थंड करीत दवरया. तितलेंच हाजेर म्हाका क्लॅरिटी दिवची. श्री राजेश जळकार. स्पीकर सर आज हे जे 39A बील हाडला म्हाका दिसता खरोखरच एक बदल हाडपाचें हें बील आसा. आनी कित्या खातीर बदल म्हणटा की आज एक हाजो सावथ गोवा प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीचो एक चेअरमॅन म्हणून आमी जेन्ना खंयचोय ODP ओपन करतात एक 5 वर्सां नाल्यार 10 वर्सां मागीर सगळ्यांक आमी एका बरोबर एकोमोडेट जायना जाल्यार खुबश्या लोकां पर्यंत म्हणजे झोन चेंज जाता नाल्यार ODP ओपन आसा हेंय पावना. आनी त्या खातीर एकदां खुबशे जाण ते घालपाकूय पावना. आनी आज जशें विजयान म्हणलें ना हांव उलोवना म्हजो उलोवना हांव फुडलें उलयतां म्हजें उलयना हांव फुडलें उलयतां. ना फुडलो सर एकदां कशें जाता की जेन्ना ODP क्लोज जाता जाल्यार खूब जाणांक मागीर आतां अशें पॉप्युलेशन वाडटा नाजाल्यार फॅमिलीज वाडटा झोन चेंज करप आनी आपल्या फॅमिलीक फूल एकोमोडेशना खातीर आनी व्हडलें हें बांदप हें गरजेचें आसा. सो म्हाका दिसता की 39A जें आज हाडलां म्हाका दिसता खरोखरच पूण तातूंत भितर सरकारानूय काळजी घेवची की ताजो मिसयूज जावचो न्ही म्हणून आनी ट्रान्सपरन्सी तातूंत येवची इतलेंच हांव सांगूं सोदतां. येस श्री दिगंबर कामत. स्पीकर सर आज हें बील टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट बील 2024 जें हाडलां ताजेर हांव सगळ्यांचें आयकतालो. एक गजाल खरी आनी हांव रिकॉर्डाचेर घालपाक सोदतां की हो प्लॅन जो केल्लो त्या वेळाचेर
आनी तशी गरज आशिल्ली म्हणून प्लॅन केल्लो. तो प्लॅन XYZ न्ही, इट वॉज डन बाय प्रॉमिनंट पीपल लायक चार्ल्स कुरेया. चार्ल्स कुरेया तुगेलो एडगर रिबेरो म्हणजे असे मोठे टेक्निकल मनीस आशिल्ले, तांचे मार्फत हो प्लॅन केल्लो आनी फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ द कंट्री हो प्लॅन केला तेन्ना सगळे पंचायतीक सर्क्युलेट केल्लो, ड्राफ्ट प्लॅन सर्क्युलेट केल्लो, तांची ऑब्जेक्शन सजेक्शन हाडिल्लीं, सगळें करून केल्लो. तरी आसतना ते आपल्या नाट तुटी उरले आसतल्यो, हांव ना म्हणना. तो प्लॅन घेवन हांव पळोवपाक बसना आनी हांव पळोवपाक वचना. कोणाच्या पोटान दुखपाचें गरज ना, कोणें म्हाका विकास पुरुश म्हटलो म्हणून कोणाच्या पोटांक दुखपाचें गरज ना. हांव सगळें पळयलां. ह्या हावसांक हांव 30 वर्सां आसा. एक म्हणा 100 चुये खाके बिल्ली चली हाज म्हणून हें हांवें पळयलां सगळें ह्या हावसांत. म्हाका कोणें सांगपाचें आनी लेक्चर दिवपाची गरज ना. रिजनल प्लॅन आय स्टील इन्सिस्ट दॅट इज ऑफ द बेस्ट रिजनल प्लॅन क्रिएटेड इन द कंट्री. असो खंयच्याच राज्यांत असो एक्सरसायज जावं ना. म्हाका तुमी हाडून दाखया रिकॉर्डाचेर. तातूंत त्रुटी आसात. ताजो हॉरायझन इयर आशिल्लें 2021 तें काबार जालें. वी आर इन 2024. सो दॅट प्लॅन डज नॉट एक्झिस्ट नाव अकॉर्डिंग टू मी. तो प्लॅन खंय आसा? प्लॅन डज नॉट एक्झिस्ट बिकॉज इट इज ओवर. ही हॅज टू प्रिपेर अ न्यू प्लॅन. ताच्या वाटेर ताणें हें बील हाडलां. आनी म्हाका दिसता आतां परिस्थिती अशी आसा की सगळे कडेन लोकांचो डिमांड येता. लोक 6 म्हयन्यांनी 1 वर्स न्ही 2 म्हयने रावपाक तयार ना. फाल्यां ODP चेंज जाली, नेक्स्ट डे लोकांचें एप्लिकेशन येतलें आपलो परतो चेंज कर म्हणून. वॉट यू वील डू? यू हॅव टू डू समथींग. घरां लोकांची ल्हान ल्हान एरिया आसता, लोकांक बांदपाची इच्छा आसता. जेन्ना 16B हाडलें तेन्ना हांव थंय आशिल्लो. तेन्ना आमी अपोज केल्लो 16B. रिकॉर्ड काडा आनी पळया 16Bचेर कितलीं एप्लिकेशन आयलीं. एटलीस्ट विश्वजीत ओपनली ही हॅज द गट्स टू कम टू द हावस अँड से येस आय एम मेकिंग दीस म्हणून. ताणें फाटल्या दारांतल्यान हाडूनात, ओपन हाडलां. तेणें 16B हाडटा आमी सांगिल्लें. मागीर 16B कोर्टान चॅलेंज जालें. बाब एल्टन ते बॉल मारता कितले 7,000 आनी कितलें एप्लिकेशनां आयलीं बिलीं म्हणून. तांचो फेट कितें? अशे वेगळे वेगळे प्रश्न जाल्ले. पूण हें ताणें बील हाडलां पळय, हातूंत लोकांक एक प्लॅन तयार केलो तो 10 वर्सां हात लावपाक जायना. आतां बाब साळकार सांगतालो म्हजो कलीग. ODP तयार केलो, यू कॅन रिवायज इट वन्स इन 10 years. 10 वर्सां पर्यंत लोकांनी रावप, कितें करपाचें? अशे वेगळे वेगळे प्रश्न जे पळय तयार जातात. ताका म्हाका दिसता हे अमेंडमेंट आर द आन्सर्स टू दोज क्वेश्चन्स. आतां फक्त कितें हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां की ताणें हें करता आसतना एक क्लॉज घालां. इको सेन्सिटीव एरियाज आउट दवरल्या ताणें. इको सेन्सिटीव एरियाज ही वील नॉट टच. बट स्टील एनी एप्लिकेशन वीच कम्स टू दीस ही हॅज टू एप्लाय हीज मायंड जुडिशियसली. हें सारकें वेवस्थीत एप्लाय करून मागीरच ताणें डिसिजन घेवचें गव्हर्मेंटान. अशी म्हजी ताजे कडेन मागणी आसा. श्री Alex Lawrence. स्पीकर सर, TCP एक्टाचेर जे ODP जावं रिजनल प्लॅन जातालें, जाय जाणांनी आज उल्लेख केलो की बाब निलेश काब्रालान उल्लेख केलो की 80% FAR गेले म्हण. एट दॅट पॉयंट ऑफ टायम वेन रिजनल प्लॅन जालो तेन्ना आय एम जस्ट टेकिंग हिम बॅक टू हिस्ट्री. फाटली कितें जालो ती तेन्ना लोकां गेलें हें जालें. लोकांन वर्टिकल रायज म्हण ती बंद करपाक लायली. देर वॉज वेरियस सेक्शन्स एक्रॉस ग्रामसभा जाल्यो जावं हें जाल्यो आनी वर्टिकल बिल्डींग रायज करपाक लोकांनी हें केलें की गांव आहा तो विलेज आहा ती कितकोन हाव इट वील बी अ सिटी अशें करून जर तर दिलें जाल्यार. ताका लागून तेणी FAR बी देंवयलो आनी देंवयलो तेन्ना पीपल अंडरस्टूड. नाव वॉट हॅज हॅपन नाव. आतां देर आर 2 sides ऑफ इट. वन बाब विजयान म्हणले भाशेन कोणा मॉर्गिंग आयलो, कोणा आनी कितें म्हणलो. आतां मोस्ट इम्पॉर्टंट इज रिजनल प्लॅन आफ्टर ऑल हॅज बीन डन. रिजनल प्लॅनान तुटी काडल्यो. वॉट टू डू? सेटलमेंट काडलें आनी नॉन सेटलमेंट केलें आनी नॉन सेटलमेंटा तें सेटलमेंट केलें. द गूड पार्ट ही हॅज सेड बाब दिगंबर कामत. बट द बॅड सायड इज तितली एरिया काडली आनी ती दाखयली की कांय सेटलमेंट केलें ना म्हूण. सेटलमेंट तितलें केलें म्हूण. ऑनरेबल मेंबर म्हणटा की आपण केलें ना म्हूण तें. बट इम्पॉर्टंट म्हळ्यार असल्यो जाल्यो आनी करेक्शना लागून आतां 16B जावं वॉट एवर सेक्शन्स ही हॅज 37 तुगेलें टावन प्लॅनिंग एक्टाचेर तेणें आतां अमेंडमेंट हाडला. नो डावट. आय ओनली वॉन्ट टू टेल लायक वी नो वॉट हॅपन इन जी दारोलकर तेन्ने. सो हे भाशेन जायना जाच्याक स्टेप्स घे. टेक प्रॉपर स्टेप्स. प्रॉपर प्लॅनिंग कर. वॉट वील बी कन्वर्टेड, वॉट वील नॉट बी कन्वर्टेड. There is fear in the minds of the people also that
certain areas should not be converted. Like for example, eco-sensitive areas. For example, hill slopes. At munge constituency, amge constituency. काल ODP जाता. ODP चेर मठा वयर दोंगर आख्खो सेटलमेंट करून सोडला. वयर पावले. कितले वयर पावले? आमगे 40 मेंबरांकडे डायरेक्ट चोडोंक जायना वयर. चोडोन जावना. ती सेटलमेंट जाली. आमगे हांव चॅलेंज मारता सगळ्यांक कोणाक कापासलेले वयर वचून दाखोवया मग. केन्ना जाली रे? खंयची एरिया? मठ एरिया म्हणटाय ती सारको प्रायम दोंगर सारको मडगांवचो. दुसरी सायडीन कुडतोरी आहा. आतां हो एरिया जो तर वयर पावलो चोळोंक जायना तितलो जाल्यार फुडले मागतले वयर येय म्हूण. आमगे गांव काबार जातलो. आतां आय हॅव पॉयंटेड आउट इन द ODP आय हॅव पॉयंटेड आउट. आय हॅव टोल्ड हिम. आनी वॉट इज द कोइन्सिडन्स इज जो मनीस कन्वर्ट कोत्ता तो बोर्डाचे आहा. How can you trust these people? The people who are doing it, or the people who are making an allegation is on the board. Now, say, interest has. So now what I'm saying is, let the minister come with a proper plan. What he is going to convert, what he is not going to convert. Let there be some restrictions. Let there be some places where he is not going to construct, where he is not going to allow conversions. Like Chief Minister म्हणाला, कुठतरी म्हणाला कोण 15,000 हे केल्या कन्वर्ट केल्या. Chief Minister म्हाका सांगता हांवें केलें काय म्हण. अरे बाबा 15,000 मोकान हुईचे कन्वर्ट करपाक. Like somebody said in कुठतरी राय म्हणाला कन्वर्शन येयला पेपराचे हेजे येयला. I am not here for making conversions. We are not here as an MLA to give conversions. Please, सारकें अशें करून भरमसाट दिवपाक. आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमची कुठतरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन दुसरी कॉन्स्टिट्युएन्सी नाका. मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी एक प्लॅन कर न्ही बाबा हुंयची तूं कन्वर्ट करतलो हुंयची करपा ना. आय अंडरस्टँड ऑल एप्लिकेशन्स आर मेड बाय द पीपल. लोक एप्लिकेशन करता. लोकांनी एप्लिकेशन केलें बरोबर तेजे वेळी येवपा ना. दिस इज द अदर सायड ऑफ इट. But important is there should be a proper plan, at least in Kurtoring constituency, Akesh constituency. Baba, tu hunch cannot go tolo, hunch cannot go pana. Let there be some restrictions. Let there be some bandi, some stop somewhere, some areas. I would only request the government to come clean only on this part of it. Yes. प्रश्न असो आसा. विधेयक विचारान मंत्री मिनिस्टर तुम्ही उलयता एक्सप्लेन. अरे तू उलयलो न्हू रे आनी कितले उलयतलो? विरेश बाब तूं उलयलो तुका जालें. Speaker sir. अरे बस. Speaker sir, I listening to all the members of the house and everybody's sentiments. Bab Benzi or Bab Daji Sarkar, Shri Digambar Kamath, Alex Reginald, leader of opposition. I'll just combine it in short. Viresh Borkar and Elton, Cruz and आपलो विषय मांडला आणि बाकीच्यांनी कोणी मांडलाय. Basically, Speaker sir, आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गेले काय कारणां I don't want to go into the depth because the matter is at the moment as we speak it is sub judice. So anything I say will get reflected to the newspaper tomorrow morning. As far as what you have said, I am not even going into the depth of the regional plan and all. Mr. Kamath has already mentioned what he has to mention. Whether you like it, whether it's not done, development is an ongoing process we have already undertaken. You were the architect of 16B, and you know you brought it for a particular reason because we all know that, Speaker sir, as a इतिहास खूब फाटी वयता. पयली change of land use जे जाताले पयली हांव एक 15-20 वर्साचे पयलीं उलयता ताका खबर आहा ताका ते टायमान जेन्ना गव्हर्नर्स रूल आशिल्ली तेन्ना एक चीफ सेक्रेटरी आशिल्ली आनी ती चीफ सेक्रेटरी मागीर एडवायजर काय कितें जाली काय चीफ सेक्रेटरी उरली काय खबर ना म्हाका. तेणें मागीर एक दीस अचानक सगळो कायदोच बदललो आनी वेगळ्या तरेन तेजें इंटरप्रिटेशन केलें. तेजें इंटरप्रिटेशन करपाचे पयलीं खंयच क्लॅरिटी नाशिल्ली. त्यो गोश्टी तेणें वेगळ्या तरेन ते डिपिक्ट करपाचो प्रयत्न पळयलो. खूब वर्सां जालीं. मागीर चेंज ऑफ लँड यूज हे अक्षरशः थारलेले आनी म्हणूनच मागीर विजय सरदेसाय हय आनी तिणें वेगळे तरेन केलें की हें करप ना म्हणून. आनी म्हणूनच बाब दिगंबर कामतान सांगले प्रमाणे तेणी रिजनल प्लॅन केलो. ते रिजनल प्लॅनाचे फुडें जर वचूंक जाय उलोवपाक खूब आसता. आय एम नॉट गोइंग टू द डेप्थ. आय हर्ड बाब युरी, आय हर्ड Mr. Carlos, I heard Elton. Elton was the one who spearheaded that 16B should be deleted from day one. So I think he should be very happy that it is being replaced. I am not even going into talking about 16B today because we are bringing in 39A. 39A is a replacement of 16B and as a result of which automatically that doesn't stay. Now too much of 16B deliberation I cannot do because the matter is in court.
Speaker sir, the whole idea, Honorable Speaker is also aware, and Speaker साहेब तुमकां खबर आहा की तुमच्या परिसरान बी डिमांड कसो लोकांचे कशे आहा परिस्थिती आनी लोकांक कितें जाय. आयजची परिस्थिती अशी आसा की ल्हान ल्हान घरां जर करूंक जाय 7,000 हे एप्लिकेशन आमचे कडेन जे आसा हे 7,000 एप्लिकेशन फ्लोर ऑफ द हावसार हांव टेबल करता कंपायल करून म्हणजे तुमकां प्रत्येकाक कळपाक बरें की 1,000 एप्लिकेशन ते फायनल अप्रुवलाक पावल्ल्यो. कित्याक ते थारले 16B थारले इतल्याच खातीर की काही झोन्स जे आशिल्ल्यो इको सेन्सिटीव सॉल्ट पॅन बफर झोन कॅटल पॉन्ड ह्यो सगळ्यो गोष्टी कन्वर्ट जावपाचो प्रयत्न चाललो आनी म्हणूनच ते कोर्टान मागीर ते स्टे दिली. स्टे जेन्ना कोणी आतां वेंजीन सांगलें की प्रत्येक गोष्ट इज अंडर द स्क्रुटनी ऑफ द कोर्ट इट इज बट नॅचरल दॅट इज अ ज्युडिशियल सिस्टम. ना खंयचें म्हणटा तूं गव्हर्नमेंट एडवोकेटान थंय म्हणलें की वी आर नॉट गोइंग टू गिव नॉट ड्युरिंग माय टाइम subsequent time. So basically, and you all only took it up. You all shot yourselves in the feet. So Speaker sir, फाटी कितें जालें तेजें न उलयता फुडें आमकां कितें कशें वचूंक जाय. ल्हान ल्हान लोकांची घरां आयज पर्यंत गांवांत आयज बाब मॅडम दिलेला हांवें पयर आश्वासन हांवें तिका दिल्लें आसा की तिच्या मतदारसंघात जे कितें कितें जाय त्याच तरेन ते डेव्हलपमेंटाक तिका कन्सल्ट करून आमी त्या तरेन आमी फुडें वयतले. आयज जर बाब नवीन बुदीन सांगलें की आपल्या तालुक्यान कांय संकल्पांक सांगलें की मार्मुगोवा तालुक्यान ह्या तरेन जावंक जाय जीत कडेन हांव उलयलां की ताका जाय तशें इंडस्ट्रियलाक हांवें ताका पयर शब्द दिल्लो आसा की इंडस्ट्रियलाक ताका जाय तशें FSI आमी दितले बिकॉज यू हॅव टू गो वर्टिकल. गोवा इज नॉट प्रिविलेज टू हॅव दॅट टायप ऑफ लँड मास. अल्टिमेटली आमकां कितें जाय की आमकां विकास डेव्हलपमेंटाचें कितलेंय कॉन्ट्रोवर्सी करपाक गेल्यार हे डिपार्टमेंटाक ऑलवेज केन्ना अडचण येता कारण तुवें जे कितें विशय उलयला तुजे क्वेश्चन्स आहा परवा आनी तुवें जें कितें सांगलें तेन्ना हांवें स्वता शोकॉज नोटीस इश्यू करून तें थारोवपाचो प्रयत्न केलो पूण फक्त प्रायवेट फॉरेस्ट एरियात थारोवंक शकता ते थारून जालें ना हांव उलयतां मागीर हांव उलयतां हांव उबो आहा. मेन म्हणजे कितें आहा की फक्त कोणी कितें सांगलें तेजें उत्तर आसा स्पीकर सर परवा ताका ते प्रश्न तेन्ना विचारून दी हांव तुका बेश्टें सांगता. आयज डेव्हलपमेंट जेन्ना जाता ऑनगोईंग प्रोसेस जे कोर्टाचो विशय वी हॅव ऑल्सो टेकन लिगल एडवायस ऑफ वॉट इज टू बी डन. बाब रेजिनाल्डान सांगलें दोंगरार पावलो म्हणून तें जावना आतां पर्यंत. आतां तूं बोर्डार आहा तुवें ODP ते थारोवपाक जाय तुका जाका जाल्यार हांगा आसा चेअरमन हांगाच बसला. पूण मेन म्हणजे कितें आहा की ओवरऑल आमकां जर 16B इतले 4-4.5 वर्सां जालीं आनी 4.5 वर्सांत जर आमी लोकांनी जे ते ल्हान ल्हान लोकांनी पसून आनी जे कोणाक डेव्हलपमेंटा पॉयंट ऑफ व्यू त्यांनी घातलेलें आसा एप्लिकेशन आमी ते फुडें वचूंक शकना. रिजनल प्लॅनाचो उल्लेख केल्यार रिजनल प्लॅन तो जावन गेलो तो पिरियड आनी रिजनल प्लॅनान आयज चर्चा हावसान करून ताका कांय अर्थ ना. पूण आयज रिजनल प्लॅन बिकम्स तो आमी बेस प्लॅन धरूनच आमी फुडें वयता कित्याक आमी ताका एलिमिनेट करूंक शकना. आनी तो एक बेस प्लॅन खंय तुटी जाल्या कितें आहा तें आमचे कडेन रेकॉर्डार आहा आनी म्हणून ते रेकॉर्ड घेवन आमी वेगळ्या तरेन ते एक हँडल करपाचो 17-2 आमी जर हाडले. प्रश्न असो आसा की 17-2 आमी हाडपाचो उद्देश इतलोच आशिल्लो जे रिजनल प्लॅनान जे कितें करेक्शन करपाक जाय आनी म्हणूनच तो आमी हाडला. त्याच बरोबर केन्ना वयर सकयल जावं येत ताका करेक्शन आनी ज्युडिशियसली यूज करपाची गरज आहा. पूण आयज चेंज ऑफ लँड यूज आमी आयज 39A आमी हे हाडटा इतल्याच खातीर की 16B हे रिप्लेस करून ह्या माध्यमांतल्यान आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. जायत्या लोकांनी आतां चर्चेक आयज तुमी जेन्ना सांगता आनी आयज अशें ना की कोणाकूच हे लागना म्हणून हावजान आयज कदाचित विरेश बोरकाराक लागना पूण बाकीचे आमचे 39 लोकांक लागता की आमच्या मतदारसंघान बी आमकां लागता. हांगा जर आमकां जर वेगळ्या तरेन विचार करपाक जाय आयज पर्यंत लोक ऑर्चर्डान रावतात आनी घरां बांदतात आनी त्या लोकांक बी न्याय दिवंक जाय. फक्त कन्स्ट्रक्शन आनी व्हडले कन्स्ट्रक्शनाक न दिता त्या ल्हान लोकांक बी दिवपाची गरज आहा. ताका एक मेकॅनिझम जाग्यार हाडपाची गरज आहा. म्हणून अमेंडमेंट्स हाडटा. अमेंडमेंट्स असेंब्लीन कित्याक येता इतल्याच खातीर की आमकां ह्यो अमेंडमेंट्स हाडून आमी मागीर तो वेगवेगळे विशय आमी थंय सोडूंक शकता. आयज तुमी कितलेंय जर सांगलें की आमकां एक वेगळ्या तरेची विचारधारा कोणी तरी सांगलें की कार्बन फुटप्रिंटाचो विशय IGCB कडेन आमी टायप केला की प्रत्येक प्लॅन जो आहा तो IGCB कडल्यान प्रोविजनल प्लॅन आनी फायनल प्लॅन तो ते इम्प्लिमेंट करपाचो ते अप्रूव केल्यारूच ते स्टॅम्प दिल्यारूच आमी तो प्रोजेक्ट प्लॅन आमी फायल सायन करूंक शकता. हे सगळे गोष्टी जेन्ना आमी हाडटा आमी एनवायरमेंट आनी सस्टेनेबल डेव्हलपमेंटाचो विचार करून वेगळ्या तरेन हाडपाचो आमी प्रयत्न. प्रत्येक गोश्ट संशयाचे दृश्टीन जर हावजान आमी पळोवपाक लागले आनी तर ताका कांय अर्थ ना. संशय आसतलोच आनी जो पर्यंत हांव ते रेकॉर्डार हाडिना तो पर्यंत बेश्टे संशय घेवन रावन कांय फायदो ना. आयज बाब रमेश तलवडकर साहेबान म्हाका पयलीं सांगलें की काणकोण बी डेव्हलपमेंटाचो प्लॅन आमी ओपन करपाची गरज आहा.
हे न्हू की ओपन करपाची गरज ना. पयर आमी कितें तरी विशय मिसअंडरस्टँडींग जाले आनी म्हणून हांवें जिताक सांगलें की आमी बसून मुख्यमंत्री कडेन बसून लोकांक बरोबर घेवन आमी एक कन्सल्टेटिव्ह प्रोसेसच्या माध्यमांतल्यान ते फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. ते जेन्ना मुख्यमंत्री ठरयता तेन्ना आमी करतले, तेजो विशय काय ना, घाई काय ना ते करपाक. आनी कितें आहा की केन्ना केन्ना मिसकम्युनिकेशन मिसअंडरस्टँडींग ह्यो घडटाच. आनी हे घडटना तुमकां सगळ्यांक खबर आहा एसेंब्लीन एक असो विधायक नासतलो की कोणाक हे दिसना की हे चेंज ऑफ लँड यूज जावंक जाय, कारण ते आपापल्या मतदारसंघान आपापल्या क्षेत्रांत तुमकां प्रत्येकाक दिसता की ह्यो गोश्टी केल्ले जाय. समज आतां बाब दिगंबर कामतान दाजी बसला चेअरमन, फाल्यां आतां मिस्टर कामतान सांगलें की फाल्यां ODP बंद जाली, सरकाराक जर कितें प्रोजेक्ट घेवंक जाय, वेगळे तरेन कितें हँडल करपाक जाय, ते करतलो कसो? पयर बाब मोबायल गुदिनोन स्टेटमेंट केलो आनी म्हाजो एकूच रिस्पॉन्स आशिल्लो की ताका जाय तशें तो तें करूं शकता. आयज आमचे कडेन रेगुलेशन आहा, ताका म्हाजी गरज ना, तेणी आवट एंड आवट तें करूं शकता कितें जाय तें. आनी मेन म्हणजे कितें आहा की इवन IDCच्या लिमिटान गेल्यार आयज तुमकां वेगळे FSI येवंक जाय की आउटर प्लॅन ऑफ रेगुलेशन बदलपाक जाय, ते बदलून आमी दिल्ले आसा. आयज हे सगळे जेन्ना बदलता एक टायम टू टायम ऑब्जेक्शन्स सजेशन्स घालून मागीर स्टेरींग कमिटी काडून ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी करतात. स्टेरींग कमिटी हाडटा, मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करता, मुख्यमंत्रीचे चेअरमन आसा, तेजे नंतर आमी आमचो विशय मांडटा, थंय प्रेजेंटेशन जाता, तेजे नंतर जे कितें हिताना फाल्यां ही वील अग्री इफ ही हॅज टू हॅव इंडस्ट्रियल हब्स एंड क्लस्टर्स देन यू नीड टू गो हायर अप एंड देन ओनली यू हॅव टू सी हाव टू मूव फॉरवर्ड. आतां तुमी जे सांगता रिजनल प्लॅन तुका सगळें खबर आहा, तूं बेश्टें म्हाका तें बेश्टें आमचें फ्रेंडली फायट ते जाता म्हाका केन्ना केन्ना. आनी तूं आतां सांगता तें मेला काय जिते आतां कितें मेल मरपाचें तें काय जिते तें पेपर ते तशें मराना ते इतले बेगीन. ते मेन म्हणजे कित्याक बाब बेन्झीन आपलो विशय मांडला, तेणी वेगळ्या तरेन मांडला, म्हाका कॉपी बी धाडून दिल्ली आसा. हांव एक अश्युरन्स तुका दिता की तुका हांवें पयर बी सांगला बाब बेन्झीक हांवें सांगला की तुज्या मतदारसंघात जर कितें घडटा तुका कॉन्फिडन्सान घेवन हांव सांगता कितें करूंक जाय तें, कितें आयल्या की जर कितें कॉन्ट्रोवर्शियल कितें आहा. पूण मेन म्हणजे कितें आहा की आमी प्रत्येक गोश्ट संशये दृश्टीन पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसना विकास म्हणटा तो कसल्याच दृश्टीन जातलो. केन्ना केन्ना आमी म्हणना की आमी आमच्या माध्यमांतल्यान कितें चुका घडना काय चुका हे सगळें आसा स्पिकर सर. हे सिंपल हे आसा की ऑनगोईंग डेव्हलपमेंट प्रोसेस जो आहा आनी हे डेव्हलपमेंट जर चालूच उरोवंक जाय तर वेगळे तरेचे मेकॅनिझम एडॉप्ट करपाची सरकाराची एक धोरण आसा, लेजिस्लेटराचो अधिकार आसा. आतां आयज विरेश बोरकारान उल्लेख केलो आनी कोणी उल्लेख केलो, हांव पॉझिटिव्हली घेता. म्हाजो विशय वेगळो आशिल्लो मांडपाचो, पूण मेन म्हणजे कित्याक की 39A दीस वील बी बेनिफिशियल. हे अमेंडमेंट गरजेचें आहा. आयजचे दिसा गेले 4 वर्सां जर पळयल्यार हे सगळे फायली हांगा पडल्या, करपाचे कितें ते फायली घेवन. आतां कोणी तरी विचारले ते पयशांची ते फायनान्स डिपार्टमेंट कडेन चर्चा करून ताका वाट आमी काडुया, मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून ते वाट आमी काडुया. पूण त्याच बरोबर हे ऑनगोईंग प्रोसेस एंड डेव्हलपमेंट म्हाका दिसता सगळ्यात हॅप्पी आसूंक जाय आमचो एल्टन. तुवें तरी आतां वोट कर हेजे तूं इतलें हॅप्पी तूं आसूंक जाय की 16B आयज आमी डिलीट केल्ले आसा. आनी मेन म्हणजे कितें आहा की हे सगळें डिलीट करून हेजे अर्थ ना की दुसऱ्या लोकांक जेणी केल्ले एप्लिकेशनां तांकां अन्य तेजेर देल बी ते सगळे कन्सिडर वेगळे तरेन एक्सपर्ट कमिटी हांगा येतली. एक्सपर्ट कमिटी घालून आनी म्हणूनच तुमकां सांगता की जेन्ना कितेंय जर विशय आयलो आनी तुमी म्हणटा की आमी 30 डेजाचो जो विशय दवरला हेजो अर्थ ते 60 डेजूच जातले, कित्याक पयलीं एक्सपर्ट कमिटी आमी नॉमिनेट करतले. एक्सपर्ट कमिटी पयलीं 16B नाशिल्ली आनी हे 16 एक्सपर्ट कमिटीचे जाल्या उपरांत ते जेन्ना बोर्डान येतले तेजे नंतर ते म्हणजे ऑटोमॅटिकली ते 60 डेज. सो बेसिकली स्पिकर सर म्हाजें इतलेंच मत आहा की सगळे बिलान बरयल्लें आसा. आनी हांव एक सांगता की खंयचेच लेजिस्लेटर खंयचेच आमदार आपआपल्या एरियान तुमी केन्ना केन्ना कितें आसता की कोण सांगता की तें बंद जावंक जाय मागीर कायदेशीरूच करूं शकता बंद. म्हाका जाय म्हणून हांव तें बंद करूं शकना. आयज पयर रोहनाचे पंचायतीन कितें तरी विशय आसलो हांवें तांकां सांगलें कितेंच घालूं नाका म्हणून धाडून दिया की पंचायतीक सजेशन दिवन दी. पंचायत सजेशन दिल्यार मागीर आमी विचार करुया तेजेर. घाई काय ना कितेंच करपाक. आनी म्हणूनच तुमकां सांगता की सगळ्या मेंबरांक सांगता की तुमचो पॉयंट्स हांवें नोट केल्लो आसा. बाब कार्लुसान सांगलेलें आसा फ्रॉम लिगल पॉयंट ऑफ व्यू. हियर एवरीबडी वॉन्ट्स टू गो टू कोर्ट, सो यू कॅनॉट स्टॉप एनीबडी. इट्स एवरीबडीज रायट. यू कॅन चॅलेंज एनीथींग यू वॉन्ट. वॉट इज द प्रॉब्लम? But at the same time, if we are correct in what we do and if we have a judicious method of doing things, we can move forward. Thank you, Speaker. फुडें वचया न्ही, फुडें वचया. Speaker sir, म्हाका दिसता मंत्रीन आन्सर सारको दिला. सी दॅट आमी स्पेसिफिकली विचारलें की आतां सगळे गुंडायते आतां जेन्ना दिगंबर बाब हिंगा आहलो त्या वेळार काँग्रेसाचो सरकार आहलो. अकॉर्डिंग टू हिम तेणें सगळे पंचायती बी कन्सिडर केल्ले सारकें जाल्लें तो म्हणटा.
and it was sent to a proper channel. I think Honorable Minister was also a minister in the cabinet at that time. Speaker sir, one second. Now, 16B जेन्ना येले, इतलो गोंयभर बोवाळ जालो, डिस्ट्रक्शन जाता. Anta he says that it is sub judice. And Honorable Minister should tell us very clearly, very simple, 39A, how is it different from 16B? Because why is it not the same? Speaker sir. Lokang test distole. Lokang like clarify very clearly. See, way verification is to be done. That's a different subject. But how is this different from 16B? Speaker sir. And 7,000 applications ji ahli. These 7,000 application, will they be considered? Is this another backdoor entry type of a thing? Speaker Will sir. they be considered? Speaker sir. In short, Yuri is an educated legislator, young legislator. ताका हांव एक सांगूंक सोदता ऑपोजिशन लिडराक की हांगा आमी एक्सपर्ट कमिटीचे आमी फॉर्मेशन केल्लें आसा. ते एक्सपर्ट कमिटी प्रत्येक एप्लिकेशनचे हे जे 17B 16B ते आयजचे दिसान ना. त्यांनी पैसे दिल्यार बी ते सरकार गरज पडल्यार रिफंड करतले, आमकां कांय संबंध ना. 16B उलयता हांव. 17B ना आनी तुवें नवें सेक्शन हाडटा जाल्यार हाडुया, आतांच पास करुया. मेन म्हणजे कितें 16B जो विशय तो वेगळो विशय. आयज 39A येता, 39चे अंडर आमी एक्सपर्ट कमिटीच्या माध्यमांतल्यान आनी जे कितें गॅप्स आशिल्ल्यो इन 16B ते गॅप्स आमी वेगळ्या तरेन आमी इनकॉर्पोरेट वेगळे मेकॅनिझम्स खंयच स्पीकर सर बफर झोन, कॅटल पॉंड, सॉल्ट पॅन्स हे सगळ्याचे केसूच आमी फुडें धुकलूंक शकना. खंय NDZाचो विशय आसल्यार आमी व्हरूंक शकना. हे पयलींच थरलेलें आसा. हेजें रूल रेगुलेशन जेन्ना फ्रेम जातले ते येतले नोटिफिकेशनान. आनी हे सगळे गोश्टी जर आमी सारके जुडिशियसली पळयल्यार ऑटोमॅटिकली म्हाका दिसता की हे सेक्शन योग्य तरेन चलूंक शकतले आनी लोकांक जें कितें गरजेचें आहा, लोकांक जो न्याय दिवपाचो आहा, हे योग्य तरेन आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. विरेश बोरकर एक विरेश स्पीकर सर जे आता तुका विषय सांगपा आसा विषय सांगता जो मिनिस्टरान आपणाच्या वाद्यान सांगलेले आसा, भाशण दिल्लें आसा, खूब बरें दिसता, आयकोपाक खूब बरें दिसता. पण इन प्रॅक्टिकल जें जावपाचें आसा, आतां झोन चेंज जातली, ती झोन चेंज बोलत्या जातली. स्पीकर सर हेज्या पयलू आमी स्पीकर सर स्पीकर सर म्हाका विचारपाक जाय मिनिस्टराक, मागीर उलोवनी आपणाक जाय ते उलोवनी. हांव आयकता उदोवच्यान आयकतालो. आतां झोन चेंज हे TCP एक्ट आसा, प्लॅनिंग एक्ट आसा, हितून रिजनल प्लॅन आसा. चॅप्टर 3 रिजनल प्लॅनान सगळे सेक्शन्स आसा. सेक्शन 9 आसा, सेक्शन 10 आसा, सेक्शन 11 आसा. आतां हांगा कितें म्हणटा की मॉडिफाय करता म्हणटा आमी. आतां फॉर एग्जाम्पल आतां मिनिस्टरान सांगलें की ऑर्चर्ड लँडान खूब जाणांनी घरां बांदल्या आनी कितें सो एंड सो. म्हटल्यार आयज अशें जाल्लें आसा गोंयांत की जे ऑर्चर्ड लँड जे काजूची पिकां आसा, आमी उगयता थंय झाडां आसा डिफरंट प्रकारची स्पेसिफीक सांग. ते जमनीन आमचे जितलेशे जनवरां आसा. कालूच जे मुखेलमंत्र्यान आमच्या प्रायम मिनिस्टराक एक बूक गिफ्ट केलो, वायल्ड गोवा म्हणून. वायल्ड गोवा आयज खंय येता? आतां तुमी पळयता सगळ्याक वायल्ड गोवा आसा, सगळ्याक जनवरां जीं आसा ती गांवांनी येयल्लीं आसा. आनी अशें समज झोन चेंज जाले नाल्यार फुडली पीक आमचें कांय उरपाचें ना. हे स्पीकर सर ह्या तुमच्याय वाठारान लागता, म्हाज्याय वाठारान लागता, तेज्याय वाठारान लागता, सगळ्या वाठारान लागता स्पीकर सर. आनी हो प्रूफ आसा कित्याक हेज्या पयलू मिनिस्टर खूब कितें सांगता, आमी बोर्डाक घालतले, बोर्ड आपणाक जाय तशी सेटिंगां करता, आनी जाय तशें जे दोंगर आसा ते काबार करून येता. आयज अशें जाल्लें आसा बिल्डर लॉबी हे बारीक समाजाचे म्हणटा, कांयच बारीक समाजाचे ना, व्हडले बिल्डर लॉबी आसा ते जाय तशें दोंगर घेता, जाय तशी कन्स्ट्रक्शन करता, कन्वर्जन जाता आनी जाय तशी बांदता. कन्स्ट्रक्शन आनी इतले एक्सपेन्सिव्ह, सगळ्यांकूच म्हारग, इल्लोसो जागो घेवपाक परिस्थिती ना. स्पीकर सर हो आयज सद्याक गोंयांत जी हे आयज हाडला 39A, गोंय काबार करतले, गोंयकारांक काबार करतले, गोंय उरपाचें ना फुडलें. आयज मिनिस्टर जो आसा आनी ते म्हणटा तो 39 MLAs आसा, हांव सगळ्यांक उलो मारता फुडले पिकेचे फुडें कितें जातलें ते आयज आयकून घेवपाचें आसा. हो जो अमेंडमेंट आसा फाटीं घेवपाक जाय, सगळे उलयले तांच्यान. अमेंडमेंट फाटीं घेवपाक जाय स्पीकर सर. मूव फॉर पासिंग गोंय विकपाक आसा हे सेल आसा, ऑन सेल ओपन मार्केट केल्लें आसा. आयकून घेऊ दी. हे ओपन मार्केट जाल्लें आसा स्पीकर सर. फाटीं घेवपाक जाय अमेंडमेंट. गोंय कशें काबार जातलें ते? प्रत्येक कडेन काबार जाला. आयज एनडीझाडान जाय तशी कन्स्ट्रक्शन करता, आमदार जाय तसो लँड फिलिंग करता, डिपार्टमेंटाचो ड्राफ्टमेंट
डिपार्टमेंटाचो ड्राफ्टमॅन रॉंग रिप्लाय दिता, रिपोर्टान रॉंग रिप्लाय दिता. डिपार्टमेंटाचो ड्राफ्टमॅन मिनिस्टरान सांगचें, डिपार्टमेंटाचो मिनिस्टर प्रॉपर्टी इनलिगल लँड फिलिंग जाली, 19 मीटर लँड फिलिंग ते पासिंगाक घ्या, आम्हाला उत्तर काय 3600 जाली. आनी कितें आमी विश्वास दवरपाचो, कितें विश्वास दवरपाचो? प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें, आमी जेका मान्य आसा ते ताणें हय म्हणजे, वोटींग मागता. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना आमकां मान्य ना, आमकां मान्य ना. ताणें सांगलें मरे. पावपाक जाय लोकांक. Hey, no. How it is passed? कितें पास? स्पीकर सर हय म्हणटाचे. स्पीकर सर वोटिंग जावचें. स्पीकर सर वोटिंग जावचें. Voting मागला मरे. स्पीकर सर You have to vote. Demand voting at that time, not now. स्पीकर सर बायपास करपाक शकना. वोटिंग जावचें. वोटिंगाक Voting मागिला मी. We go for a vote of count. ना झालं म्हणजे. We were, it was under consideration, no? It was under consideration. फुडें वता. आतां हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करपाक विधेयकात दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2, कलम 3, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, 3, 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. शार आनी नगर नियोजन मंत्र्यांनी आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move the bill number 7 of 2024, the Goa Town and Country Planning Amendment Bill 2024 be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. घ्या मरे तूं वोटिंग घेवपाक कितें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हे घेतले रे. हय म्हणटा. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय शार आनी नगर नियोजन दुरुस्ती विधेयक 2024 मान्य जालें. गोवा मोटर व्हेकल टॅक्स अमेंडमेंट बिल 2024. हे कितें गोवा मोटर सर. येरादारी मंत्र्यांनी विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर जावपाना. विधेयक येरादारी मंत्री, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, येरादारी मंत्र्यांनी विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव. Speaker sir, voting घ्या तुम्ही. Voting घ्या, no problem. येरादारी मंत्र्यांनी, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, येरादारी मंत्र्यांनी विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. I request to move that bill number 8 of 2024, the Goa Motor Vehicle Tax Amendment Bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. स्पीकर आतां हांव स्पीकर सर येस Sir, I request to move that bill number 8 of 2024, the Goa Motor Vehicle Tax Amendment Bill 2024 be passed. स्पीकर सर डिस्कशन मागला. कलम 2 स्पीकर सर अधिनियम सूत्र आणि स्पीकर सर विधेयकाचो भाग जावचो काय डिस्कशन मागला. स्पीकर सर मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. स्पीकर सर हय म्हणटाचें म्हणणें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. स्पीकर सर म्हणणें मान्य जालें. स्पीकर सर डिस्कशन मागला. मोटर व्हेकल कलम 1 अधिनियम सूत्र विधेयकाचे भाग जाला. येरादारी मंत्र्यांनी आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर. Because I move that bill number 2024-8 of 2024 Motor Vehicle Tax Amendment Bill be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें, जे काय मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, काय मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें जालें. गोंय मोटार वाहन कर दुरुस्ती विधेयक 2024 मंजूर जाला. गोवा लँड यूज रेग्युलर अमेंडमेंट बिल. चीफ मिनिस्टर, मुख्यमंत्री विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that
the Bill number 4 of 2024, the Goa Land Use Regulation Amendment Bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला स्पीकर सर हांवें दामला अरे हांवें दामला येस उलयतात स्पीकर सर हे GST बिल जे हाडलां हे GST बिलाचेर हे लँड यूज तू आनी खंय उलोवंक लागला लँड युजाचेर उलयता हांव रेव्हेन्यू म्हळ्यार तूं एज्युकेशन मरे एज्युकेशन मागीर उलयता लँड यूज एज्युकेशन टेनंटेड प्रॉपर्टी फॉर एज्युकेशन मागीर रे हय हय अरे तेत 18K बरोबर प्रॉपर्टी फॉर येस सर टेनंटेड प्रॉपर्टीज अरे हे इन्स्टिट्यूटांक दिवपाक हे अमेंडमेंट हाडिल्लो आहा अरे आतां ही बिलां वयतली मरे स्पीकर सर तूं आतां फुडें गेला आमी कितें वयतली ही बिलां वयतली तुमची सर हे जे बिल हाडलां हे बिलान टेनन्सी कायद्या प्रमाणे एग्रीकल्चर टेनन्सी फक्त असेल त्याची जमीन म्हणल्यार टेनंट इज द डीम्ड ओनर ताका कित्याक दिल्ली आहा ती ताका दिल्ली आसा फॉर द पर्पज ऑफ एग्रीकल्चर स्पीकर सर एक गोरक्षवाडी म्हणून जजमेंट आहा बाब फेडदीन रिबेलाचो गोरक्षवाडी वर्सीस आखे बाईश रेजिडेंट असोसिएशन कुडतरकार रियल इस्टेट वर्सीस आखे बाईश रेजिडेंट असोसिएशन थंय क्लियर कट जजमेंट आसा की टेनंटेड जमीन कन्वर्ट करूंक मेळना हांगा 18Kच्या अंडर जेन्ना जमीन एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूटांक दितात म्हणल्यार तूं झोनींग विश्वजीत राणेचे डिपार्टमेंटाच्या अंडर ते इन्स्टिट्यूशनल झोन जातलें इन्स्टिट्यूशनल झोन टेनंटेड जमीन करूंक लिगली मेळना ताजेर जजमेंट जाल्ले आहा एक जजमेंट जाल्लो आहा हायकोर्टान आनी म्हाका दिसता एक जजमेंट वयरूय जाल्लो आहा न्ही वयरूय एक जजमेंट जाल्लो आहा सो हाजेर हो पार्ट तुमी मातसो पळोवचो आय एग्री दॅट यू वॉन्ट दॅट एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट्स हॅव टू गेट अ प्लेस फॉर एग्जाम्पल मडगांवां आमी इंटिग्रेटेड कॉम्प्लेक्स करुया म्हणटात कित्याक म्हणटात कित्याक थंय ट्रॅफीक जॅम जाता जागो ल्हान आहा सो तांकां एक नवो जागो मेळपाक जाय पूण ते जाग्यार अजून कांय जायना आमी रेजोल्युशन पास केलें उल्हास तुवेंकरान तें थंयच उरलां आतां आमचो डिमांड कितें आहा की एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूटा खातीर जर टेनंटेड जमीन दिली ताजो मिसयूज जालो जाल्यार तूं कितें करता पॉयंट येता मिसयूजाचो सेकंड लिगली टेनेबल आसा काय कितें हें मातशें एग्जामीन कर वेदर इट इज लिगली टेनेबल टू कन्वर्ट एग्रीकल्चर टेनंटेड लँड फ्रॉम टेनन्सी दॅट इज एग्रीकल्चर झोन टू इन्स्टिट्यूशनल बिकॉज इवेंच्युअली इट विल बिकम इन्स्टिट्यूशनल आय एम नॉट ओपोजिंग द इंटेंट ऑफ द बिल I am only speaking about the legality. हो पॉयंट इम्पॉर्टंट आहा आनी हाजेर इश्यू जावपाक शकता कित्याक ही भाऊसाहेब बांदोडकराची कसेलची जमीन टेनंटाक दिल्ली कसपाक कन्वर्ट करपाक न्ही हे क्लियर कट ताजेर फेडदीन रुबेलाचो जजमेंट आहा स्पीकर सर आमदार बाब विजय सरदेसाय हांणी कन्सर्न जो रेज केला पळय न्ही तो लिगली आमी चॅक केला आणि त्यानुसारूच हे बिल हाडलां ते बिलाचें इंटेन्शन क्लियर आसा की आतां पर्यंत जे टेनन्स आशिल्ले डिक्लेअर्ड टेनंट तांकां जेन्ना गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट येता तेन्ना ताका फेर कॉम्पेन्सेशन मेळचें दीस इज द इंटेन्शन बट वी हॅव चॅक्ड इट गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट फेर कॉम्पेन्सेशन बरें हांव कितें म्हणटा फाल्यां लँड यूज ना फाल्यां हांव एक एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट म्हाका तुवें ग्रांटीन एड परमिशन दिलां बरोबर तो अरे सोडा तेका तो वयतलो म्हाका फोडलो तुमी तो फोनार उलयता पळय अरे उलया स्पीकर सर जेन्ना
हांव म्हणटा तो पॉयंट कितें की म्हजें एक एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन आसा ओ ग्रांट इन एड आसा ना जाल्यार हांव एक लेट से IB स्कूल घालूंक सोदतां वेरीन आय एम नॉट टेकिंग ग्रांट फ्रॉम यू I am applying that I should be, XYZ is the tenant. He is willing to sell it to me. And I am asking you to convert my land, that land from agriculture tenancy to institutional. हे जावंक शकता काय म्हणटा legally. हो आमी कायदो पास करूंक शकता, but this can conflict with a judgment given by the High Court. This is a point that you should examine. No, I'm not contesting the intent of the bill. It is true. Once the above amendment is done, the tenanted land can be used for the public purpose for any government project. Public purpose जायना न्ही तो म्हजो अरे स्कूल हांव घालतां एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट न्ही The private institute. Also educational institute. बरें पळय चॅक कर एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन म्हणजे हा प्रायवेट हांव आतां थंय आनी एग्रीकल्चर टेनन्सी तूं म्हाका विकता प्रायवेट जावचें ना दॅट पार्ट आय एम आस्किंग यू जाता जाल्यार बरें आहा आमकां इशू आसा जो ना गव्हर्मेंट न्ही रे आसा रे इन्स्टिट्यूट पूण आहा रे स्पीकर सर आमी तितून स्पेसिफिकली एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूट म्हणून ऑलरेडी घातलेले आसा हय ना म्हणून म्हणटा हांव प्रायवेटूच जाता ते ना Nilesh, what I am trying to say is that the legality eventually what will check केल्या check केल्या बरें आहा पूण अदरवायज फक्त हो इशू येतलो कोणूय जर कॉन्टेस्ट करता न्ही दे विल से ही टेनंटेड जमनीचेरूय तुमी आतां दोळो घालो हो ही चार्ज ना अशें येतलें रे दीस इज वॉट आतां तो म्हणटा पळय तो म्हणटा कोर्टान येतलो येतलेंच 39 कोर्टान वतलो म्हणटा ही इज रेडी फॉर दॅट सांग सुशेगाद उलयता सो म्हणटा तो somebody will go in court in this also अरे वचें करता मायक हो प्रश्न हाजे पयलीं एसेंब्लीक आयिल्लो स्पीकर सर सगळ्यांत पयलीं हायकोर्टाचो जजमेंट जालो की टेनंटेड लँड कॅनॉट बी कन्वर्टेड म्हणून आसा ताज्या फाटल्यान सुप्रीम कोर्टाचो रिएफर्म केला आनी एका केसी की टेनंटेड एक्सेप्ट फॉर पब्लीक पर्पज असो शब्द आहा तो ना पब्लीक पर्पज म्हणजे फाल्यां गव्हर्मेंटाक कितें जाय कलेक्ट्रेट बांदपाक जाय एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट बांदपाक जाय इफ गव्हर्मेंट इज कन्स्ट्रक्टींग देर शूड नॉट बी एनी प्रॉब्लेम बट इफ यू आर अलाविंग सम प्रायवेट टू एक्वायर देन देर विल बी ए प्रॉब्लेम ते मातशें तुमी लिगली एक्झामीन करचें अशें म्हाका दिसता आमी गोवा लँड यूज रेग्युलेशन एक्ट 1991 आहा पळय न्ही गोवा एक्ट नंबर 3 ऑफ 1991 तितून रिप्लेसमेंट करता हो प्रायवेट इन्स्टिट्यूशन ते आमी इन्क्लूड करता सो वी कॅन यूज तोच इशू ना it can so happen that the private institution is also public purpose. It can be. It is true. Educational institution. So, to grant कित्याक दिता कित्याक public. It is a public. It could be. Purpose. Examine that part. That's what I'm saying. एक्झामीन करा तुम्ही लिगली एक्झामीन केला स्पीकर सर पास करचे फुडें वचया प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटा मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला हांव आतां विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करतां विधेयकात दुरुस्तेनात प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात मुख्यमंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो सर I request to move that Bill number 4 of 2024, the Goa Land Use Regulation Amended Bill 2024, be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हां ऑनरेबल CM लास्ट असेंब्लीन हाडलेले गोवा व्हॅलिडिटी टॅक्स बिल जे लोकां खातीर बरें करपाक म्हणजे ते वेटाचे रिजिमांतले जे वस्तू आशिल्ल्यो पेंडींग आशिल्ल्यो त्यो काबार करपाक आतां GST येयला स्पीकर सर म्हणजे रे तूं खंयच्या उलयता हे पास करून हे पयलें जावना सॉरी प्रश्न आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें गोंय जमिनीचो वापर दुरुस्ती विधेयक 2024 मंजूर जालात
गोंय महसूल वस्तू आणि सेवा कर दुरुस्ती विधेयक 2024 मुख्यमंत्री विधेयक म्हणून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. सीएम. Sir, I request to move that Bill number 9 of 2024, the Goa Goods and Service Tax Amendment Bill 2024, be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हां येस. हे विधानसभेक जे वॅट म्हणटा पळय हे केन्ना बंद जाले स्पीकर सर, आनी GST रिजीम येयलो. ऑनरेबल CMचे विचार बरे आसा स्पीकर सर, आनी ते फाटल्यानूय तेन्ना हाडपाचो मुद्दो जो आशिल्लो तो बरो आशिल्लो. म्हाजें इतलेंच म्हणणें आसा स्पीकर सर की हे त्रुटी हे परतून 192 डेज वाडोवपाक फ्रॉम 90 डेज टू 192 डेज, मागीर परतून फुडल्या असेंब्लीन परतून 192 टू 200 डेज अशें कित्याक जावपाक जाय स्पीकर सर? वी आर अ वेलफेअर स्टेट, आनी जे डिस्प्यूट जे आसता हितून म्हाका दिसता कोणाक जरी एक कमिटी करून जे CMन जर तांकां लक्ष घालपाक दिलें. स्पीकर सर हांवें हेजें बील मांडलां, गोवा गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स. तूं वॅट सांगता ताज्या उपरांत कॅसिनोचें बील तेच सांगता, तूं दुसरो उलयता मागीर तूं आयकून तरी घे न्ही. हय प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. विचारान घेतो कन्सिडरेशन. म्हण. स्पीकर सर, हें जें बिल 10 of 2024 गोवा गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स अमेंडमेंट बील, हें बील कितें म्हणटा हें? बेसिकली अशें म्हणटा की 28% जी काजिनोन वता तो मनीस ताका ग्रॉस गेमींग रेवेन्यू म्हणटा तो थंब रूल जो आसा जगभर, तो ग्रॉस गेमींग रेवेन्यूचो कायदो लागना. हांगा तुवें जे पयशे घेतले ताजेर तुका 28% लागलो. तूं फायनली कितले पडते व्हरून दिता, कितले काजिनोक प्रॉफीट जाता तें कांय पळयना. स्पीकर सर, हाजेर हांवें वाचलां ते भशेन बाब मोविन गुदीन जो GSTचे कावन्सिलाचेर आसा ताणें हाजो सारको खर विरोध केल्लो, आनी ताणें म्हणिल्लें की गोंयान फक्त गोंय आनी सिक्कीम म्हणटा ते फक्त 2 प्रदेश आहा जंय काजिनो इंडस्ट्री चलता. आतां आनी कोण बोलतेच खंयचे UPचो फायनान्स मिनिस्टर गट आहा की आपल्याक काजिनो नाका आनी कितें नाका म्हणून तो हें बील हाडूंक लायता अशें हांवें पेपरार वाचिल्लें आहा. मुख्यमंत्र्यानूय आपूण निर्मला सीतारामना कडेन उलयतलो अशें म्हणून एक पेपरार आयिल्लें आहा. हांवें पळय म्हजे कडेन स्टेटमेंट आहा. सो म्हाका अशें दिसता स्पीकर सर, कोंकणीन आमचें म्हणणें आहा की नाक दामून तोंड उगडें करप म्हणटा पळय तशें जाल्ली खबर ही की खरें मनांतल्यान मुख्यमंत्र्याकूय तें नाका, मोविन गुदिनाकूय तें नाका, पूण तें करचें पडटा. आतां पयर सुदीन ढवळीकारान कशें म्हणलें, अरे म्हाका तें करचें पडटा, ते सांगतात तशी खबर स्पीकर सर ही. हें कितें ग्रॉस गेमींग रेवेन्यू म्हणटा तो थंब रूल सगळे जगाक चलता, ऑल ओवर द वर्ल्ड. पूण गोंयान कितें आहा, गोंयान आमचो नवोच कायदो. रिजल्ट असो जावपाक शकता स्पीकर सर. हांव जेन्ना मनोहर पर्रीकाराच्या सरकारान आशिल्लो आनी आमी तेन्ना मॅनिफेस्टोन पॉयंट घालिल्लो की काजिनो काडप हांगाचे रिवर मांडवीचे आनी ते काडून मोपा घालप म्हणून. तेन्ना एक आमचो चीफ सेक्रेटरी आहलो, कोण तो धर्मेंद्र शर्मा, ताणें स्पीकर सर म्हाका आपोवन मेळ्ळो. तो म्हणटा तूं कित्याक करता, वाय आर यू किलिंग द मॉडल. स्पीकर सर एक मिनिट हांव एकूच मिनिट सांगता, तुजें मातशें कन्फ्युजन आसा. तूं जें म्हणटालो पळय न्ही, दॅट इज नॉट कमिंग अंडर दीस बील. ओके, न्ही this is directly, it is an according to the amendment were made to the Central GST Act 27, it is an provide clarity on the taxation of casino, horse racing and online gaming. 28%. Same sir, it is online gaming, online Speaker sir, तेंच तें. अरे बाबा कितें एडवायस करूं नाकात, तुमी वाचना आशिल्ल्या भशेन करतात मरे. स्पीकर सर, हो व्हडलो इश्यू. काजिनोचेर जितले आमी कोंत आहा आमी एक्सेप्ट हें करूंक जाय की काजिनो इंडस्ट्रीचे शिवाय हांगा तुमचें टुरिजम चलूंक शकना. स्पीकर सर, आज पॉयंट कसो आहा की हें वयल्यान आदेश आयला आनी हें हांगा बील हाडलां. हांगा द चीफ मिनिस्टर हिमसेल्फ हॅज बीन ऑपोज टू दीस बील. द मिनिस्टर हू इज मेंबर ऑन द GST council has opposed it, vehemently opposed it in the GST council. That's what I've read. And Goa and Sikkim are the only states. अशें धरया की हें जावन आमची काजिनो इंडस्ट्री कॉलेप्स जाता. आनी खंयची तरी स्टेट घेता
हांवें आयकलां मुंबय ते करूंक सोदता म्हणून कायदो. मुंबय कायदो करूंक सोदतात ते टू से की सगळे गोंयांत कित्याक वता कजिनो खातीर वता. चल आमी कजिनो थंय करया म्हणून. सो स्पिकर सर म्हाका दिसता हें ताकतिकेन केल्लें बिल. हें तुमी सिलेक्ट कमिटीक धाडा, डबल इंजीन वापरा. काल तुमी मुखेल प्रधानमंत्र्याक सांगूं येता आशिल्लें मे बी विकसीत भारतान तें येना, पूण विकसीत भारत म्हळ्यार अशें न्ही की कितें आसा तें बंद उडोवपाचें, तेंय जायना. हांव ओपोजिशनान आसून एक्चुली खरें हांवें सपोर्ट करप तुमकां हाजेर की कजिनो बंद उडोवया म्हणून, पूण हांव तें करना कित्याक एक टायमार हांवूय थंय बशिल्लो. सो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी मनशाक आसपाक जाय. आनी इकॉनॉमी कशी आसली जाल्यार इकॉनॉमी आज तांचेर थोडी आसा. यू कॅनॉट से रूल आउट दॅट कजिनोज आर नॉट एडिंग अवर इकॉनॉमी. So therefore, I think the sentiment of the House will be that this type of a bill is completely an injustice. It will go to the court. It will be struck down. The legal sanctity of this bill is zero because it does not stand the test of law, neither here nor anywhere. Gross gaming revenue म्हणटा तो thumb rule आहा आणि तो thumb rule सरकार इग्नोर करता. इतलोय ना आनी इतले लायट घेता फायनान्स डिपार्टमेंट की मुखेलमंत्र्याक ब्रीफ पसून सारकें करना खंयचें बिल खंय आयलां तें. सो स्पिकर सर म्हाका दिसता हाजेर मातशें सिरियसनेस आसूंक जाय. हें एक्चुली तुमचे सायडींतल्यान उलोवंक जाय, मोविनान हें उलोवंक जाय आसलें. मोविनाचें हांवें उलयलें म्हणून मोविनान म्हाका थँक्यू म्हणूंक जाय. एनिवे थँक्यू स्पिकर सर. स्पिकर सर, जें बिल हाडलां बेजिकली गेले ते विधानसभेन आमी एक मुद्दो घातलेलो that there is a loss to the state exchequer as per the finance ministry of 10,000 crores. And at that time the honorable chief minister हांवें सांगलोलें हेजेर आमकां उत्तर दी म्हणून. स्पिकर सर, first of all, the Honorable Chief Minister needs to explain why was there a delay in causing this amendment to the Goa GST. And when amendment was brought in first central, ek engineer had brought it in 1st October, why was there a delay on the part of the state government? Number two, Speaker sir, how is this amendment going to benefit the state exchequer? State kit benefit जातलो. Number three, from which date will this GST be recovered? Retrospective or prospective? From which date? Because this has said from September 2017, 1st June 2017. So will this be retrospective or prospective? Speaker sir, Jenna, by the new amendment, we also want to know how much amount the Honorable Chief Minister needs to tell us is receivable from these casinos. Kitle koti, 10,000 koti je sangtale. Speaker sir, now if this casino failed to pay this GST, will the Honorable Chief Minister review their license if they fail? Speaker sir, Magadista, this government has issued notice. Have you? Anda jenna ek engine sangta ki 10,000 koti che हे झाला म्हणून. They were given time to go to court. But when this issue was raised on the second day, आम्ही हे विधानसभेत मांडलोले की 10,000 कोटीचे ओ घोटाला म्हणून. आणि who's protecting this casino lobby? Speaker sir, जे म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन आन्सर दिवपाक जाय कितलो amount is receivable, is expected to be received from to the state exchequer. This is a very important issue. आणि म्हाका दिसता जे आज एक गोंयचे म्हाका दिसता एक नांव पाड जाता की कसिनो हे बंद जावपाक जाय. स्पिकर सर, मुखेलमंत्री सदां कितें म्हणटा काँग्रेसीन हाडमू. अरे तूं बंद कर, हांव सदांच म्हणटा बंद कर. तुका लोक सल्यूट करतले, बंद कर. अरे हे अरे तूं सी let me speak, you cannot speak, I'm on my feet. स्पिकर सर, हो मिनिस्टर थिंगा कसिनो फेवरान गेल्लो, हो पसून आहा तो फेवरान गेल्लो. आतां स्पिकर सर हिंगा भुरगे इतले इनोसंट भुरगे. Speaker sir, I am on my feet. I am on my feet. Speaker sir, let me sit. Let me talk. It is a very serious issue. Jenna mi issue katta about this casino. Jenna online gambling asoy kelo. Tya velar I told the Honorable Chief Minister that there is a innocent burge motai. Goinkar innocent tu bond kela kankon. I have to congratulate kello. Online tu bond kelle. आणि कुंकोळच्या गावात ती मुखेलमंत्री बंद केला दुबावना. हांवें जेन्ना मागलोलें बंद जालां. बट आज स्पिकर सर दुसरे कडेन गोंय घडटा. आनी जेन्ना आमी म्हणलें हें जें हेडक्वॉर्टर फातोर्डांतल्यान चलता हेजेर कितें इन्क्वायरी तुवें केला, कोण चलयता तें, हें ताबडतोब करपाक जाय. जे ओपन आनी क्लोज करताले तेच मनीस चलयताय. हांव माननीय मुख्यमंत्री सांगता, दिस इज अ सिरियस इश्यू
let us not play with the lives of the people. And what you kindly tell us that how much is expected as revenue and whether this is prospective or retrospective. Yes. I want to I put didn't things take your in name. I said a perspective. minister. I didn't take your Just- name. just- Are I didn't take your name. Pointed out a finger I to didn't me. take Just your sit name. down. I am I on my didn't take your legs. name. Please sit down. Speaker sir, आता तो म्हणटा ते प्रमाणे कसिनोचेर तो एगेन्स्ट उलयन हांगा दाखयता लोकां पासत ताका खबर आहा लोकसभा इलेक्शन येवपाचें आहा म्हणून. Sir, हांव ताका- No, please sit down. Loksabbha I am on Jenu, my legs. I am speaking I am from on my day legs. one. You please sit down. I am speaking from day one. Leader of position. I am Please sit speaking down. from day one. You Leader don't of say it's a position, Lok Sabha not thing. opposition. Leader of position of opposition. Please sit down. Speaker sir, ताका हांव एक सांगपाक सोदता तो जे कसिनोचेर उलयता कसिनो कोणे हाडले गोंयान तू हल्लो मरे तू हल्लो मरे 10 हाडले तुम्ही अरे काँग्रेसीचे 10 जे मंत्री आशिल्ले न्हय तुवें कितें बंद केलें ना तुवें कितें बंद केलें ना बोस रे बोस मागीर बोस रे मागीर बोस रे बोस रे बोस रे स्पीकर सर तो पळय म्हणटा न्ही इट अमाउंट्स टू एक भुरगें जल्मान हाडटा आनी मागीर तें भुरगें ताका दिसता तें सारकें ना मातशें डिफेक्ट आसलें भुरगें जालें वो कितें तें बऱ्या पडना ते भुरग्याची कत्ल करपाची ती गश्ट आज कसिनोची जाल्ली आसा. कितें हांव सांगता आज कसिनो इंडस्ट्रीचेर म्हाका खबर आहा फ्लायट सुद्दां रिकाम्यो येता म्हाजे कडेन एअरलायनवाले उलयल्ले आसा हॉटेलां फर्स्ट टायम हे पाटी नोव्हेंबर डिसेंबर आमी वेगळी वेगळी कार्डनां दिता लोक हांगा कसिनो लागून येताले आनी ते फक्त कसिनो लागून येना with casino is connected entertainment industry. The best of artists perform on the ships. People come specially for that with families. Tourism tejer uplab asa. Ponje is a vibrant city, the capital city, because of the casinos. Falyantori casino gele kide jatle te teka khabar na. सर हिंगा मुद्दो 10,000 करोडाचो कितें कसिनो गेल्ले जाल्यार कळना मोठो बस रे ताका हे रीत सुद्दां This is a very simple thing we are talking about whether I have on my asked. legs don't talk. But how are you talking? Honorable Chief Minister should answer. Opposition leader. Honorable Chief Minister should answer. On what ground is he talking? The Honorable Chief Minister has moved this bill. Let the Honorable Chief Minister answer. Please, because you took my name. I did. Check the pointed record. Check fingers the at me like verbatim. this. I have not taken your name. Leader of Just check. position, in opposition, Speaker, please sir, sit down. let the Honorable Chief Minister speak. Let the Chief Minister answer. I have asked the Honorable Chief Please Minister. sit down. Yes. Because sir, तेका पहिले सारखे रिकॉर्ड चेक करून दी कोणे हाडलेले ते तू हाडलो रिकॉर्ड आतास तो तू हाडलो तू आसो ना आतास थोडा तू आसो ना मागीर बंद कर मरे तेका कितें जाता अरे तू आसो ना बंद कर मरे विजय तू कितें म्हणपाक स्पीकर सर एकूच इशू आहा इशू असो आहा की हें बील म्हाका दिसता हेस्टिली हाडलां कित्याक हेस्टिली हाडलां म्हणटा हांव पयलें म्हणल्यार हो जो टॅक्स नोटीस जी आयिल्ली ताजेर एक कजिनो इंडस्ट्री कोर्टान वचून साळवे हरीश साळवे रिप्रेझेंट जावन तांकां स्टे मेळिल्ली आहा गोवा बेंच ऑफ द बॉम्बे हायकोर्ट फर्स्ट सेकंड देर इज अ युनियन फायनान्स मिनिस्टर हॅज बीन on record to say that she is reconsidering this in 6 months. This is what I have heard. This is come in Economic Times. हाजेर अशें दिसता की 6 म्हयन्याच्या पयलीं आमी हें बील ताकतिकेन हाडटात आनी 6 म्हयन्यान तिका मागीर कितें करूंक जाय तर जाल्यार तेंय जावचें ना एक जालें दुसरें स्पीकर सर एक अशें आहा की हें जर तुमी बील हाडलें आनी 28% लायले जाल्यार एक टॅक्स अवॉयडन्स स्कीम म्हूण आहा म्हळ्यार ब्लॅक पयशे जनरेट जावपाची शक्यता आहा ती कजिनो इंडस्ट्री करूंक लागतली की तूं कॅशान आमकां दी आनी हें कांय दाखोवनाका तुजो रेवेन्यू डावन जातलोच रेवेन्यू वाडचो ना तुजो तिसरें आहा श्रीलंकेक स्पीकर सर सगळे कजिनो स्टार्ट जाल्ले आहा आतां श्रीलंका इज कमिंग आउट ऑफ बेड हें सो इन द बिजनस सर्कल्स एंड स्पेशली द शेअर मार्केट थंय जर तुवें पळयलें जाल्यार गोवा कजिनो इंडस्ट्री इज बींग पुट टू अ कम्पिटेटीव डिसएडवांटेज वेन यू कंपेर इट टू श्रीलंका बिकॉज ऑफ दीस बील दीस इज वॉट यू आर गोइंग टू डू सो तुमी हांगा बसून गोंयची इकॉनॉमी अशी करतात की यू आर ब्रिंगींग डावन गोवाज इकॉनॉमी एंड देरफॉर युअर रेवेन्यू एंड देरफॉर युअर प्रॉफिटेबिलिटी आनी तूं जे विकास करूंक सोदता ते पयशे घेवन ते विकास तुजो जावचो ना सो म्हजो रिक्वेस्ट स्पीकर सर असो आहा की हें बील सिलेक्ट कमिटीक धाडात 6 म्हयने रावया पळोवया निर्मला सीतारामन कितें करता ती परती येतली मरे काय तुमकां येतली येवपाचो डावट आहा स्पीकर येवपाचो डावट आहा जाल्यार मागीर दुसरे भशेन
जर तुमकां डावट आसा जाल्यार आय थिंक दीस इज द थिंग. Speaker sir, casino valuation is under the GST rule. It is not in present Act amendment. So that this is actually casino valuation is under the GST rules. तरी ते तू जे सगळे सांगता ते GST रुलांनी येतले. ओके. हांव स्पेसिफीक आन्सर ताज्या हेका दिता. हो ऑर्डिनन्स ऑलरेडी काडला तो आमी बिलान कन्वर्ट करता. GST Act amendment सेंटरान 18/8/2023 केलो. गोवा GST ऑर्डिनन्स इश्यूड केलो 15/9/2023. ओके, एंड बोथ आर दिस इफेक्टिव्ह फ्रॉम 1 सप्टेंबर 2023. 1 सप्टेंबर 2023 तो इफेक्टिव्ह लागू जालो. ओके, नाव द गोवा GST अमेंडमेंट इज टू रिप्लेस इन द ऑर्डिनन्स. वो आमी करता. आतां हितूर आत्ताचें बिल जे पास करता तितूर आमी स्कील गेम, अनस्कील गेम भितर हे सगळ्यो ज्यो गजाली आहा पळय न्ही त्यो क्लियर करता. आनी ताकाच लागून म्हाका दिसता हो आत्तां बिल पास करप गरजेचें आसा. दुसरी गजाल, ऑर्डिनन्स ऑलरेडी काडला. ऑर्डिनन्स फाल्यां लॅप्स जावंक शकता. कित्याक वॉट इज द बिग डील? दुसरी गजाल, तो जो 10,000 कोटी जो परत जे सांगता पळय न्ही, इट इज विथ द सेंट्रल GST. ती केस सुप्रीम कोर्टात आसा. ओके, त्या ती दॅट No, but what is the expected revenue what is the expected revenue for the state of the 10,000? पयलीं 18% येतालो. आतां खंयचो तो CGST कडेन आसा. ती केस केन्ना सुप्रीम कोर्टान क्लियर जातली पळय न्ही विशय. ओके, कारण इट इज एन हिंगा रीण 36,000 करोडाचें आहा आज सरकारालें. हे 3-4 हजार तेक तरी मेळटाय. हे तेक मोडू मेळटले. ही शूड प्रेस फॉर दॅट. हॅव यू ऑल सेंड एनी नोटिसीस टू देम आफ्टर द सेंट्रल गव्हर्नमेंट इश्यूड नोटिसीस? सुप्रीम कोर्टात ती केस चालू आसा. हांव परत एकदां सांगता. आनी सुप्रीम कोर्टात सेंट्रल GST जी आहा पळय ती केस कंटिन्यू आसा. Yes, before the case, I pointed this out to you in the last session. They went after 1 month to the court. Between that, I think you all was only sleeping. त्या खातीर स्पीकर सर हे बिल पास करचे तुमी. येस, फुडें वचया आमी. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां हांव विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाच्यो दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 6, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिज्ञापत्राचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 6, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिज्ञापत्राचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 9 of 2024, the Goa Goods and Service Tax Amended Bill 2024 be passed. Yes. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय माल वस्तू आनी सेवा कर दुरुस्ती विधेयक 2024 मंजूर जालेत. टायम जाल्लो आसा. सभागृहाचें कामकाज 4:30 पर्यंत स्थगीत करता.
Honorable Speaker, Sir. Mike. Sir, I request to move that the Bill number 10 of 2024, the Goa Value Added Tax Amended Bill 2024, be taken into consideration. Speaker sir, bill explain karta. Explain karta. This bill is to amend and extend the time limit and that was given for the liquor dealers and to get registered under the Goa VAT Act. The time limit of the 90 days and got over in a 2012-23. Now the bill is proposed to replace the number of 90 by 192 so that the remaining liquor dealers can get registered on or before 31/3/2024. Department has established the help desk at each ward office and there are 8 help desks at 8 ward office in Goa. Any small dealer can go to this help desk and with his Aadhaar, PAN, mobile address proof or like a paid electricity bill, the lease agreement, etc. and officially at the help desk and will do all the technical part of the complete registration. For a new VAT registration, only once rupees 2,000 is to be paid for the lifetime. No renewal is required thereafter. Earlier, this VAT RC and was required to be renewed every 3 years by paying the renewal fees ranging as per the turnover from rupees 2,000 to 15,000. Government amended the VAT Act in February 2023 and removed this general giving the relief to all the liquor dealers and petrol pumps in Goa. Further, the government is giving the composition scheme to all the bar tavern owner having the yearly turnover less than 10 lakh so that they don't have the compliances burden to keep the purchase detail or claiming the ITC but just pay the 2% of their turnover under the composition. Small bar tavern owner can only take any one option, either take the composition and pay just 2% of their turnover or can remain as a regular dealer to collect from the customer at a rate of 22% on the IMFL and beer and at the rate of 5% on the country liquor and avail ITC on their purchase and pay only net tax payable in cash. In Goa, till date, 3,225 new dealers have been applied and taken a VAT registration and only very few are remaining. The turnover limits, the 10 lakh was being misused by some people and who were having the actually turnover about the 45 to 60 lakhs per year. And now with the compulsory registration under VAT, the tax evasions and will be detected by the cross-mapping the data with the excise department by using the data analysis tool. The government has discussed this issue with the concerned trade association as per the request by the composition scheme is being introduced for the benefit of the small bar tavern owner in rural interior of Goa and whose turnover is just rupees 1,000 per day to rupees 30,000 per month and 3.6 lakhs rupees per year will just pay the composition tax of rupees 7,200 per year. It composition around rupees 600 per month. Those who are not having the business during any period of the year or closed while file nil returns for the closure period. Composition scheme will be solve all the problem of small bar and tavern. At present, they are paying the excise duty regularly. Speaker sir, constitution stage असा म्हणून उलयता. स्पीकर काय ना ऑनरेबल सीएमाचे हे जे 2000 फेब्रुवारीन जेन्ना बिल हाडले तेजे इंटेंशन व्हेरी क्लियर आसले स्पीकर सर. वॅट रिजीम जो आसा हो 2017 दोन भाशेचे जाले स्पीकर सर. GST रिजीम जाली फॉर नॉन पेट्रोलियम एंड नॉन अल्कोहोलिक पीपल आणि वॅट अल्कोहोल आणि जे पेट्रोलियम बिझनेस करतात तांकां कंटिन्यू दवरला. ऑनरेबल सीएम आत्ताच सांगला की ज्यांचो टर्नओवर
जो जाता 10 लाखाच्या ट्रावलान बी आसा तांकां टर्नओवराचे 2% तेणे भरले जाल्यार ताका फायल करपाचें ना. आनी तशेंच स्पीकर सर, पेट्रोलियम भितर 2 भाग आसा. एक पेट्रोल डिझेल विकपी कंज्युमर आनी तेंचे भितर जे कंज्युमर आसा ते ऑयल विकता. ऑयलाचो कंपोनंट जो आसा हो तसोच 10-15 लाखाच्या सकयल आसता. पूण तेन्ना तांकां जेन्ना GST जे वॅटाचे फायल करूंक पळयता तेन्ना एंटायर कंपोजिशन टॅक्साचे ते रिटर्न फायल करता. आज पेट्रोलियमाचे पेट्रोल पंप ओनर जे आसता त्यांचो टर्नओवर 90 रुपीजाचे तांकां ₹1-1.5 मेळटा स्पीकर सर. ऑयलीचेर जरी तांकां 15% 20% मेळटा, पूण जेन्ना टोटल टर्नओवर दाखयता ते डिफरन्शिएट करना स्पीकर सर. तेजे खातीर हो एक इशू म्हाका सीएमाक पॉयंट आउट करपाक जाय. सीएमाच्या मनान करपाचे गोश्टी तेणें जे बील हाडलेले हे लक्षांत दवरून की हे बील सामान्य लोकांक जे हेल्प करपाक पावतले अशें आशिल्लें. आतां वॅटाचे रिजीम जे आसा हो वॅटाचो पयलो रिजीम जो आशिल्लो तितून नॉन अल्कोहोलीक आनी नॉन पेट्रोलियम बिझनसमॅन आशिल्ले स्पीकर सर. आतां तूं पळोवपाक गेल्यार स्पीकर सर GST देखून रिजिमा भितर आज तूं पळयता की 40 लाख गुड्स जे आसा तांकां इयरली टर्नओवर आसा तांकां ते कितें सांगता ते घेता. तशेंच 20 लाख जे सर्विसीस करता, सर्विसीस GST करता तांकां जे सांगता ते दिता स्पीकर सर. दे आर एक्झॅम्प्टेड. हे सीएमाकूय खबर आसा. सो म्हजें इतलेंच म्हणणें आसा स्पीकर सर, सीएमाच्या मनान करपाचें बरें आशिल्लें. खंय तरी ब्युरोक्रेसी एंगल जशें हेल्प टॅक्स घातल्या, आमचे कमर्शियल टॅक्स ते आसा. गिल बाब बरें काम करता तेजेर डावट ना, पूण सकयल्या लेवलाचे जे कमर्शियल इन्स्पेक्टर जे आसा हे लोकांक फुडें व्हरपाक सपोर्ट करपाक म्हाका दिसता तशें जायना जे सीएमाचें इंटेंशन आशिल्लें तशें. सो हांव सीएमाक रिक्वेस्ट करतलो की खंयची तरी कमिटी करची तेजे मनांतल्यान आनी सगळे जे आसा हे पेंडींग वॅट रिजीम बंद जालो 2017 स्पीकर सर. जे 2 भाग सीएमान सांगला, एक तावेर्ना खातीर सांगला तो अजूनय चालू आसा. पेट्रोलियमा खातीर हांवें सीएमाक ऑलरेडी कितें सांगपाचें सांगलां, पूण म्हजें एक जे नॉन पेट्रोलियम नॉन हें आसा तेंचे खातीर जे पेंडींग जे इशू आसा हेका खंय तरी जे तेन्ना टॅक्स वॅटाच्या टायमार इंट्रस्ट आनी बाकीचे वॅट भरूं ना म्हूण तेंचे वॅट रिटर्न्स फायल करूं ना म्हूण तांकां आज पासून नोटीसी येता. आनी खंय तरी एक होलिस्टीक एंगल पळोवन लोकांक हेल्प करपाचो विचार जो सीएमा मनान आशिल्लो हो खऱ्यांनी हेल्प करचो अशो विनंती करता. जाय जाल्यार हांव ताका केसी हाडून दिता. जे एक हांव एग्जाम्पल दिता, एकूच एग्जाम्पल दिता. तेन्ना वॅटाचे रिजिमान स्पीकर सर डीलर जे आसताले टायर गोंयान तेन्ना मेळनाशिल्ले. कर्नाटकान टायर हाडून मायनींग जेन्ना चालू आशिल्ले तेन्ना थंयच्यान हाडून ते हांगा टायर विकताले. पूण ते वॅटाचे रिजिमान भितर तितू फॉर्म C म्हूण आसताले भरपाचे. सो हितू भितर ते थोडे डीलर फसलेले आसा. एक एग्जाम्पल दिता स्पीकर सर. अशे खुबशे गोश्टी आसा तेजे हॉलिस्टीक व्यू अशें पळोवचें अशें हांव रिक्वेस्ट करता सीएमाक. आनी इतलेंच म्हजें सांगपाचें आसा सर. उडोवचें न्ही स्पीकर सर, फक्त ऑयल इज कमिंग completely under GST. वॅटाच्या अंडर येवपी ओनली द 5 products which is the petroleum products as he knows. Petrol, diesel, ATF, crude petroleum and natural gas. Engine oil is completely under the GST. So that petroleum and diesel are under the VAT. But ताणी जो एक विषय सांगला तो तूं सेपरेट म्हणटा पळय न्हू तेज्या खातीर कमिटी वी हॅड हेल्प डेस्क त्या खातीर वेगळो करूं येता आमचो. तूं म्हणटा त्या खातीर तो वेगळो आमी कन्सिडर करता थंयसर त्या लेवलाचेर. दॅट हेल्प डेस्क सेपरेटली कमिटीच्या विशीं तांकां यूज करपा खातीर दॅट वील कन्सिडर स्पीकर सर. येस. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालो. आतां विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2, कलम 3, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिज्ञापत्राचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिज्ञापत्राचो विधेयकाचे भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 10 of 2024, the Goa Value Added Tax Amended Bill 2024 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय मूल्यवर्धीत कर दुरुस्ती विधेयक 2024 मंजूर जाला. गोवा इमारती भाडेपट्टी भाडे आनी निष्कासन नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक 2024 मुख्यमंत्री विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो.
Sir, I request to move that Bill number 6 of 2024, the Goa Buildings, Lease, Rent and Eviction Control Amended Bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका ते मान्य आसा. Speaker, sir, हांव तरी bill मातसो सांगता actually. Okay. The Goa Building Lease, Rent, Eviction Control Act 1968 has been substituted so as to bring it in line with the judgment of Honorable Supreme Court dated 5/12/1995 in the matter of Harbilas Rai Bansal versus the State of Punjab, ANR, and with the judgment of the Honorable High Court Bombay in Goa with the whip number the 726 and all those things given as the Alcon Construction versus the or State of the Goa and others. And as per the new section 23, it empowers the landlord to obtain the possession of his building from the tenant by appealing to the collector. In clause, this is a cause of the residential building has been removed. And if this landlord has not occupying the building of his own in the city, town or the village and requires it for his own occupation or for the occupation of any member of his family. If the landlord and who has more buildings than one in the city, town or the village and has occupation of one such building but required another buildings for his own occupation, provided new landlord and who acquired the land for last 5 years is not entitled. In case the gift from the parent is not entitled within the 2 years, landlord can be obtained the possession of the building only once and he cannot apply again. If the landlord is religious, charitable or the public institution, if the building is required for the purpose of the institution, tenant can be directed to put the institution in the possession of the buildings. If the landlord is occupying the part of the building and requires another part of the building where the tenant is staying, tenant may be directed to hand over the possession of the landlord or his family. Third one, the bill further inserts the section 40A, the new section, if provides the grant to the permission of the agreement to the leave and license. If the licensee is failed to vacate the permission after the expiry of his period of leave license, and the landlord may be applied to the deputy collector for order or the eviction of the licensee. The deputy collector then issue the show cause notice to the licensee. The licensee to be the file reply to the show cause notice and showing the cause within the 20 days. The period of the 20 days can be extended up to 60 days and to file the reply on the sufficient clause. The deputy collector shall conduct the inquiry solely and on the documents and the material produced on record, and he can consider the reply and give opportunity to the licensing to be heard. Deputy collector may conduct the summary inquiry for the limited purpose of the asserting that the building was subject matter of the agreement to leave and license, and then the period of the leave and licensing has expired. The deputy collector can then pass the order of eviction if satisfied, and the licensee can be paid the damage and double the rate of the licensee fees and other challenge until the date he vacates the building. The deputy collector cannot entertain the application and who is not the licensee. He shall decide the applications within 6 months. The punishment for the not vacating the permissions, imprisonment, and which may be extended to the 3 months or fine not be exceeding the 1 lakh or with both. Amendment to Section 2, the encourage the landlord to give the buildings on leave and license basis. Second, amendment to Section 54 to decriminalize the provision of the imprisonment to in said section, simple imprisonment for the terms and which may extend to 2 years and shall be omitted. And for the word double, the word 5 times shall be substituted. Yes. Speaker sir, हे bill responsibility law enforce करपाची responsibility leave and licenseची deputy collectorचेर दिता. आता deputy collector overburden जावंक शकता. आमी खूब पळयतात की केसी तांच्यो फुडें वतात, अवेअर जायत आसता. सो तुमचे रेव्हेन्यू मिनिस्ट्रीन deputy collector extra करपाचें कितें हें केलां
कित्याक खूब जाण अशे येतले तुजे म्हणून रोखडेच. स्पीकर सर, आनी एक अशें आहा की लँडलॉर्ड जो रिक्लेम करूंक सोदता टॅनंटा कडेन ताका दोन भशेन हें दिलां, वेटींग पिरियड दुसरे दोन भशेन आहा. एक प्रॉपर्टी एक्विजिशन मोड, परचेज वर्सीस गिफ्ट. परचेज आसल्यार गिफ्ट आसल्यार 2 वर्सां, परचेज आसल्यार 5 वर्सां. सो हें जें डिफरन्सिएशन इन वेटींग पिरियड आसा तो डिफरन्सिएशन वेटींग पिरियडाचें म्हाका दिसता फर्दर जस्टिफिकेशन जाय, नाजाल्यार ताजो मिसयूज आनी मिसअंडरस्टँडींग हे प्रोविजनाचें जावपाक शकता. These are two observations, Speaker sir. I think that you should clarify on this. स्पीकर सर, पयलो विशय म्हटला पळय न्ही, डेप्युटी कलेक्टरा कडेन म्हणजे आमी पावर्स डेप्युटी कलेक्टराक दिल्या, तसो तेजेर हे केसीस डिस्पोज करपाक व्हडलो काय प्रॉब्लेम ना, इजिली करूं शकता तो अलॉंग विथ हीज ओन केसीस. दुसरो विशय तुवें म्हणटा तो 5 years फॉर द न्यू लँडलॉर्ड एक्वायर्ड लँड इन द लास्ट 5 years. 5 years आनी गिफ्ट असले जाल्यार पर्टेनिंग टू द नॉट एंटायटल विदिन द 2 years. ह्याच विशयाचेर म्हणटा न्ही तूं. बेसिकली दोन डिफरंट वेटींग पिरियड. तुका गिफ्टान मेळ्ळें जाल्यार तुका 2 वर्सां, हाका मेळ्ळें जाल्यार तूं परचेज केल्यार 5 वर्सां. हे दोन जे आहा पळय ताका कित्या खातीर, वाय इज इट दिस वे, वाय 2 and why 5? It becomes contentious. It becomes a point of contention. तो दिता, हांव क्लॅरिफिकेशन दिता तेजेर फक्त धाडून दिता. फक्त एकूच 2 मिनटान दिता तुका. न्यू लँडलॉर्ड हू एक्वायर्ड द लँड. Purchased. If you are my father and you want to, then I have to hold on 2 years. If I bought it from you, I have to hold on for 5 years. गिफ्ट दिता जाल्यार 2 वर्सां राव म्हणटा टॅनंटाक काडपाक. स्पीकर सर, गिफ्ट दिल्ली असल्या कारणान प्रॉपर्टी जी आहा पळय न्हू ती एक्चुली तसो वळ जायना, म्हणजे 2 वर्सां म्हटलें आमी. ओके. आनी अदरवायज आनी 5 years म्हटल्या दवरूं येता, बट इट इज अ गिफ्टेड प्रॉपर्टी म्हणून आमी थंयसर 2 वर्सां म्हटलेली आहा. ना इंटेन्शन फायनली स्पीकर सर बावोजी फाटल्यान बसला, ताणें हाडिल्ले बावोजी हें तो तूं विकपाचो, ताणें गिफ्टाक हाडलें आनी बावोजी केलो. सो तशें करतकर तो मनीस म्हणटालो आपूण 2 वर्सां रावप, म्हळ्यार ताका फायदो जालो आनी विकतो घेता ताका 5 वर्सां रावचें पडलें. हें कित्या खातीर डिफरन्सिएशन ना? इफ देर इज सम पर्टिक्युलर कॉज, यू मे हॅव सम रिजन्स, आय डोंट नो, बट आय जस्ट ऑब्जर्व दीस. बावजी कितें म्हणटा? स्पीकर सर, अशें पास करपाक काय हरकत ना, बिल पास करूं येता क्लॅरिफिकेशन सीट. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें, जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 8, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिज्ञापत्राचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका तें मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 8, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिज्ञापत्राचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. सर, आय रिक्वेस्ट टू मूव दॅट बिल नंबर 6 of 2024, द गोवा बिल्डिंग्स लीज रेंट एंड एविक्शन कंट्रोल अमेंडमेंट बिल 2024 बी पास्ड. प्रश्न आसा आतां विधेयक मानून घेवचें, जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोवा इमारती भाडेपट्टी भाडे आनी निश्काशन नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक 2024 मंजूर जालात. राज्यपालांच्या भाशणाचेर उपकाराच्या भाशणाचेर उलोवपाची उरली आसली. कंटिन्युएशन ते 4 जाण उरले. कोण पयली उलयता? सुरू कर मरे. हां,
तुम्ही 4 जणांच्या मध्ये ठरया मरे कितलो वेळ उलोवपाचें हा 30 मिनिट खूप जाली मरे 4 जाणांक 30 मिनिट ऑपोजिशन सर आम्ही बीएसी उलयले तेच करया न्हू हो दोर आनी हांव हें करून उलयतलो No. We never spoke for 20 minutes. We spoke for 30 minutes. For 30 minutes. 20 minutes. And I सांगलेले I will speak for Sir, one it hour. was agreed four leaders of each party, 20 minutes. and each one 20 minutes. राव बस रे बस कितें जाता सेशन पयलीं ल्हान आहा खूब इश्यूज आहा ओपोजिशनाचो नंबर ल्हान आहा उलयता तुमी ते 10 मिनटांनी कितें जावपाचें आहा व्हडलें 20 मिनटां ते व्हडलें ना 20 आनी 30 तातूंत भितर व्हडलें कितें जावपाचें 10 मिनटां सुरू कर. काळीज मातशें व्हडलें दवरा करता तो हा मरे तो Alex Orange. सगळो टायम तुमकां दिला केस जाता स्पीकर सर हांव इंडिपेंडंट आहा न्ही इंडिपेंडंट आहा न्ही हांव स्पीकर सर एक 5 मिनटां दी चड नाका आय एम हॅपी दॅट स्पीकर सर फाल्यां बजेट प्रायमरी हेल्थ सेंटर आमी कुडतोरी म्हणतो हे पावटी घेतला सो आय एम हॅपी ताका फायनान्शियल सँक्शन मेळ्ळां बट फायनल स्टेजीस म्हणजे काम कमेस जावपा जाय ताका लागून आय वूड लायक द गव्हर्मेंट ऑल्सो टू टेक नोट ऑफ इट स्पीकर सर एक MRF शेड घालपाक गेले आमी लेप्रोसी लँडांत सो ताका एक परमिशन खंय तरी दिवपा जाय आशिल्लें सो तें दिल्लां तें कन्सिडर करचें आतां प्रायमरी हेल्थ तुगे हेल्थाची उलयता आसतना डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत ICU म्हण ती जावपा जाय गव्हर्नरागे एड्रेसांत सपोर्ट करपाक उबो रावता आसतना थोड्यो अवस्था आहाय ज्यो जावपा जायो ते आमगेले कायदो सांगपाक गव्हर्मेंटाक स्पीकर सर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत ICU सेंटर म्हणटा साऊथ गोवा ICU म्हणटा एक बरो जावपा जायो लोकांक त्रास जाता सो गव्हर्मेंटान म्हाका दिसता एक एश्युरन्स दिवपा जाय खंय तरी हे बजेटान की आमी कोतले म्हणून डायलिसिसाचेर आमी रेज केला इशू की मेडिसिन्स पडे हाय फूल फ्लॅज डायलिसिसाक सगळे मेडिसिन्स मेळपा जाय आतां प्रॉब्लम कितें जाला डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत डायलिसीस करपा आनी प्लेस ना द ब्लॉक्स तेंगेले हें फूल आहा तेंगेले कंटिन्युअसली आनी पेशंट घेवपाक तें कडेन जायना बिकॉज दे आर स्लॉट्स आर फूल सो तें खंय तरी साम अरेंजमेंट फॉर एक्स्ट्रा नाजाल्यार ते प्रायवेट वचपा पडटा प्रायवेटान गेले काय ना तांकां टेस्ट म्हूण करतात देर आर सो मेनी थिंग्स वे दे चार्ज मनी ते लोकांक त्रास जाता एक ग्रेस मनशाक म्हणटो तितले त्रास जायनाय बट एक गरीब मनशाक आज इवन द पुअर वॉन्ट्स टू एंड इवन द नीडी वॉन्ट्स टू गो टू द बेस्ट ऑफ हॉस्पिटल्स खंय तरी तांकां ही फेसिलिटी तांकां मेळों जाय स्पीकर सर टॉकिंग अबाउट होम मुगे पुलीस स्टेशन ऑफ मायना कुडतोरी इज बीन ऑलरेडी टेकन टेंडर्ड खंय तरी हे पावटी तेंगे काम आफ्टर सो मेनी इयर्स हें पुलीस स्टेशन पेंडींग आहा तें जावपा जाय म्हूण मुगे आय एम जस्ट ब्रिंग इट नोटीस ऑफ द गव्हर्मेंट स्पीकर सर सायबर क्रायमाचेर उलयता आसतना एक मॅटर आहा दॅट एक त्या दिसान आख्खी फॅमिली काबार गेल्या मुजे उलयता सोडीच पॉलिटिशियन म्हणटा कात दाट आसपा जाय कांय प्रॉब्लेम ना बट एक फॅमिली काबार गेल्या तेगे आजून देखून चार्जशीट जायना ती चार्जशीट बेगीन जावपा जाय कित्याक दुसरे कोण दुसरी फॅमिली पडे आहा थिंग तो दुसरी फॅमिली डॅमेज करतलो आज एक कोता आनी सुडलो जाल्यार आनी करतलो द सॅडिस्टीक नेचर ऑफ दीस टायप ऑफ पीपल आनी तेच बरोबर आनी थोडे कांतो दिसता हाय आपण म्हणटाय ते मेलोडी क्वीन बी म्हणटाय थंय बसो हाय तेंकां असो मनशा बरोबर भोंवपा जायना कितें केलां फॅमिलीन तेणें कोणागे फॅमिली भाव मदें भाव बायले मदें नेकेड पिक्चर्स घालून तेंगे फॅमिली दुसपडी गेल्ल्या हित एक्शन जावपा जाय मायना कुडतरी ऑफेन्स रेजिस्टर जाला सायबर क्रायमांतूय आमी आनी केसीस केल्याय त्यो ऑफेन्स रेजिस्टर जावपा जाय स्पीकर सर हें कित्याक उल्लेख करता बिकॉज सायबर क्रायमांत आमगेले वी आर नॉट गेटींग डिटेल्स फास्ट नॉर वी आर गेटींग प्रॉपर डिटेल्स दीस सायबर सेल हॅज टू बी रिवॅम्प्ड आमगेले IRB लँड आहा लेप्रोसींत म्हाका स्वता खंय तरी आमकां वी वॉन्ट दॅट लँड बॅक वी डोंट वॉन्ट टू गिव इट टू द IRB वी हॅव टेकन ऑलरेडी इश्यूज खंय तरी गव्हर्मेंटान वी हॅव टू टेक तेंगेले कॅबिनेट डिसिजन घेवन ती लँड फ्री करपा जाय एज इट इज गिवन कलेक्टर साउथ हॅज बीन गिवन डायरेक्शन्स टू सी ऑल्टरनेट लँड स्पीकर सर त्या लँडान लेप्रोसी लँडान म्हाका दिसता लॉट ऑफ इलिगलिटी जाल्या माती काडल्या कोण झाड मारलें कोण आडायता वाय एक्शन हॅज नॉट बीन टेकन MLA कांय इनवॉल्वमेंट ना सो एक्शन जावपा जाय स्पीकर सर कॉपरेशनाचें उलयता आसतना फास्ट करता विजनरीज कॉपरेटीव बँकान म्हाका दिसता
तेंगेले पयशे गेल्ले खंय तरी तांकां हेल्प कोन्न तांकां कितें करूं मेळटा जाल्यार म्हाका दिसता तेंगे इश्यू घेवपा जाय खंय तरी तांकां कितें जस्टीस मेळटा जाल्यार तेणें खूब पयशे जायत जाणां गेले लायफ टायम सेविंग्स आहाय टावन प्लॅनिंगाचेर उलयता आसतना स्पिकर सर हे आतां आज आमी उलयता आसतना आमी उरलां की मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावं म्हणटा आवर कॉन्स्टिट्युएन्सी मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणपाक ना ती मुगे न्ही ती आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आय वॉन्ट व्हेरी क्लियरली वॉट एरिया इज गोईंग टू डेमार्केटेड सेपरेटली फॉर पोस्टेरिटी म्हणजे झोनींग बरें आहा शेत आहाय जावं हिल्स आहाय जावं तुगेलें माशी लँड आहा तें आयडेंटिफाय जावपा जाय स्पिकर सर तें सगळें प्लस हावजींग बोर्डान तांणी इश्यू रेज केला मठ एरिया कडेन खूंय दोंगर कितलो काबां जालो तो दुसरे सायडीन हें जातलें सो वी हॅव टू प्रोटेक्ट दीस एरियाज फॉर फ्युचर दोंगरूनाय जातलें इवन आमगेली आय सायट पासून म्हाका सदां इवन आवर आय सायट वील बी रिस्ट्रिक्टेड इफ देर आर टॉल बिल्डिंग्स people with people in residents who are staying in areas where there are tall buildings they have got a short sightedness problem so तें जावपा जायना स्पीकर सर रेव्हेन्यूचे उलयता आसतना there are a lot of regularization करता आसतना आमी we are talking of doing कुमदार regularization कुमदार भाटान कुमदार लँडान तें रेग्युलेशन केलें there are people who have their own properties in their own properties have done तेंगे रेग्युलेशन जायना कित्याक सेटबॅक ना म्हण तें कंडिशन घान की सेटबॅकान जर तर जायना इट शूड बी अ ब्लॉक दे शूड नॉट बी अलाउड एनी विंडोज नथींग आनी वयर ताका सेटबॅक दवरूंक जाय इन केस तो वयर गेलो जाल्यार कितें कंडिशन घान ताका रेग्युलरायज करपाक स्पीकर सर पावराची उलयता आसतना मुगे जायत टेंडर्स गेले आय एम हॅपी दॅट गव्हर्मेंटान जायते मुगेले टेंडर्स घेतलेत ऑलमोस्ट एवरीथींग इज कंप्लीट विथ बारायन एक अंडरग्रावंड केबलिंग फ्रॉम पार्ट उरला अदरवायज मोस्ट ऑफ द वर्क इज कंप्लीट वी प्लॅन टू टेक अप all the work together, even 11 kVA overhead feeder, underground cabling from substation to substation, all work have been taken. I would request the government to do it fast so that we can have people, amge gawan je relief say lokak te metale. PWD je uleta suna maksada speaker sir, I would just tell you that amgele zaite kam pending ha, so it should be taken up. We are following the files. I would request the government. I will not take up the names nor the work, the type of work. आता एक कुर्तोरी ग्राउंडाचेर एक धाकलोसो टॉयलेट ब्लॉक आहा तोय घेवपा लायलाय कित्याक देर आर लॉट ऑफ पीपल हू रिक्वायर स्मॉल वर्क्स which have been done. I will speak about कुर्तोरी ग्राउंड later on sports. Water resources उलयता आसतना मदयाचेर long dispute आहा. It will have repercussion for the future generation. आमी तो इश्यू घेयताय दर असेंब्लींत आमी जे उलयताय so government should at least recognize it and take steps to do something. All the time we are saying we are going to do. Speaker sir, I'm social welfare ulayta asतना Mukhyamantri darshan yatra chir maksada there are a lot of people who are have not left, have not gone to their destinations like Valankini ha Todyani ha. So think जावपा जाय ते people have been promised ते पावलो नाय. Speaker sir, NGO चे उलयता आसतना ते social welfare चे उलयता आसतना Purple Fest I want to congratulate the government for the Purple Fest and Purple Fest होरें बरें जालां. Last time आनी problem आहले हे पाटी उणी problem जाले फुडली फाटी हे पाटी problem आहा ते करेक्ट करपा जाय आनी करेक्ट करता आसतना तेंगेले आनी इश्यू आहाय जेन्ना स्पेशल चिल्ड्रन आहा एक फॅमिली दोन भुरगीं आहाय 5 minutes दोन भुरगीं आहाय दोगांयकूय हे मेळपा जाय DSS मेळपा जाय आनी आवय एक बंद जावपा जायना हाऊसवायफ आवय एक बंद जावपा जायना हे स्पेशल कन्सिडरेशन करपा जाय फॉर दीस टायप ऑफ पीपल हे फॅमिलीजांक जायत जाणांक आहा ते आवय DSS मेळना कित्याक भुरग्यां मेळटा म्हूण कोण आनी कितें दोग जाण भुरगीं आहा जाल्यार दोग जाण भुरग्यांकूय मेळो जाय तांकां सगळे जे दे आर प्रिविलेज पीपल लायक आमी प्रिविलेजीस घेताय एज एन MLA सो दे शूड बी गिवन प्रिविलेज एज अ रायट बिकॉज दे हॅव गॉट लॉट ऑफ डिफिकल्टीज तांगे प्रॉब्लम आहाय तांगे जायत डिफिकल्टीज आहाय हांव ट्रायबल अल्फा मेळटा मरे 2 मिनटां तूं ट्रायबल अल्फाची उलयता आं ट्रायबल अल्फातले हय ट्रायबल अल्फा मेळटा म्हणटा तांकां ट्रायबलाची उलयना आय एम टॉकिंग ऑफ स्पेशल ट्रायबलाची उलयता स्पीकर सर स्पोर्ट्साची उलयता आसतना आमी ग्राउंडाचेर म्हाका स्वता कुर्तोरी ग्राउंड इज पेंडींग फॉर अ लॉंग टायम and it is required must the minister had gone had promised खंय तरी जालां एड्युकेशनाची उलयता आसतना स्पीकर सर मायनॉरिटी स्कुलांक जायते त्रास जाताय तांगे टिचर्स दिनाय तांकां टेम्पररी टिचर्स दिताय तांकां कन्सिडर करपा जाय तांगे सॅलरी इश्यूज आहाय तांगे कॉन्ट्रिब्युशन कितलें लार्ज आहा स्पीकर सर पॅरा टिचर्स म्हाका स्वता थोडे उरले तेंगेलेय जात जाल्यार तांकांय रेग्युलेशन करपा जाय स्पेशली आर्ट एंड कल्चराचे जावं हेजे उलयता आसतना कला अकादमीचे जायत टिचर्स आहाय तांगे क्रिएशन ऑफ पोस्ट मुले तांकां वेस्टर्न म्युजिकांत
I think the government should consider it. Last time आम्ही इश्यू रेस केल्लो असेंब्लीन. हे पावटी परतून रेस करतात. खंय तरी वेस्टर्न म्युजीक तेंगेलें. There are a lot of children who want western music. आज जो जाय तो गोंयचो भायर वयता आनी भायर गेल्यार तांकां they will have lot of तांकां एडवांटेज आहा. भायर गेलो काय ना जावं वेस्टर्न म्युजीक जाण जाल्यार. So I request the government to consider creation of post in Kala Akademi for these teachers. Last time जेन्ना आमी issue घेतलो तेन्ना सांगलें that they will look into the matter. Still nothing has been done, Speaker sir. So I think most of my works as far as the constituency is concerned, जायतें काम घेतलां. So it is my endeavor to see good work in my constituency, Speaker sir. When the Speaker Governor addressaचे उलयता आसतना there are a lot of good things the government has done, which I have appreciated, and some which have not been done. It is my duty to raise it and see that it is done on behalf of the people. Thank you, Speaker sir. Yes. Shri Viresh Pulkar. Speaking. Speaker sir, I stand by to reply to the Governor's address and to point out what he has not mentioned in this address of his. Speaker sir, हे आज गव्हर्नरा एड्रेसाचेर चोवपाक गेले जाल्यार आज कितल्योश्यो गोश्ट्यो आहाय गव्हर्नरान एड्रेस केले नाय. सो कांय कळना की गव्हर्नराक हे वाच म्हूण दिल्लें आनी तो वाचूत गेला. तेका खरें खबर आहा गोंयांत कितें जाता आनी कितें जायना तें. आज हे गव्हर्नर कितें दाखोवपाक सोदतालो? वॉट वॉज ही ट्रायंग टू कन्वे थ्रू ही स्पीच? हें दिसता जाल्यार गव्हर्नर सेज दॅट गोवा इज रोबस्ट एंड हेल्दी तेगे स्पीचांत. ऑल अवेलेबल वर्नाक्युलर जार्गन्स आर फाउंड इन द एड्रेस. व्हडलीं व्हडलीं उतरां स्वयंपूर्ण, अंत्योदया, सर्वोदया, ग्रामोदया, आत्मनिर्भर, अन्नपूर्णा. स्पीकर सर आमी सालसे दीस वयताय हे कांतारांची सांज अशी बरें म्युजिकल उतरां. स्पीकर सर व्हडलीं व्हडलीं उतरां. स्पीकर सर गव्हर्नरान ऑल्सो मेन्शन केलां द वर्ड स्मार्ट ऑन फ्यू ओकेजन्स. स्मार्ट मिटरिंग, स्मार्ट युटिलिटी स्टेट. पूण गव्हर्नर स्मार्ट सिटी पणजे इसरलो. स्पीकर सर आज होणा पडलो आहा पणजे सिटी आनी ती स्मार्ट सिटी इतली इसरलो. तेका लोक मोत्तो दिसती पडना, तें स्मार्ट सिटी दिसती पडना. स्पीकर सर हांव मागतां हें जें पणजे मॅस जालां आनी ती स्मार्ट सिटी तें स्मार्ट वर्डाची भियान दिसता. स्पीकर सर हांव मागोतां की पावर डिपार्टमेंट, वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट तूं आनी स्मार्ट म्हणटा तें उतर उजा करनाका. स्पीकर सर बिकॉज दी स्मार्ट वर्ड हॅज बिकम अ बीग प्रॉब्लम. स्पीकर सर स्पीकर सर आयज दिसाक तिनी गोश्ट्यो इम्पॉर्टंट ज्यो गोश्ट्यो आज एड्रेस जावपा जाल्यो. आर गोवन्स हॅपी? आर गोवन्स हेल्दी? एंड आर गोवन्स वेल्दी? स्पीकर सर हे गोश्टींचेर आतां हांव पॉलिटिकल, इकॉनॉमिकल, सोशल, कल्चरल आनी एनवायरमेंटाचेर हांव पॉयंट्स थोडे मांडटलो. हे लीप इयरार 366 डेज आहा. हांवें 366 पॉयंट्स मांडले. सो मुखार ते 366 पॉयंट सांगपा जावपाना, बट मोठे जे इम्पॉर्टंट आहा आय वील ट्राय टू एड्रेस इन टुडेज. स्पीकर सर Madai diversion by Karnataka government, a biggest issue Goa faces today. No mention at all. Kitya? Visollo? Visorpa jata? Governoran Madai visorpa jata? So, kon dita a material Watspak? So, in the meanwhile, proposals of Karnataka government relating to Khalsa Bandara project are at the moment on the agenda of the National Board of Wildlife. Mention uch na, Speaker sir. Second, Speaker sir, notification of Tiger Reserve, which is one of enormous importance for the state. Tiger Reserve करपाची आज सगळ्या चर्चा जाली. पूण Goa government has not taken steps in line with the court directions. It is in contempt and Supreme Court has not granted stay. A Tiger Reserve for Goa is an important state asset which can only add to the glory of the state and attraction for tourists. Governor हेजेर कांयच उलयलें ना Tiger Reserveचेर. No mention regarding restart of mining in the state. Another big issue, mining, Speaker sir. Governor Nogboro, mining ache kai ulil na. Mining is a big issue for Goans, except one paragraph on reimbursement of green tax and fitness fees to affected truck owners. There is no more explanation. Ej bairani kainch na. No more explanation given for why there is still no restart of mining despite the gap of big 6 years now.
There is zero information given on the Goa Mineral Development Corporation, कांयच म्हूण ना हेजेर, which has set up to undertake mining operations in the state. Several promises made on affidavits by the government have not been fulfilled, Speaker Sir. There was promise to set up 400 plus jobs in the mines department to ensure sustainability of the mining. Unfulfilled. Eje uloil na 400 jobancher. Promise to set up a dedicated mining transport corridors for North and South Goa. Unfulfilled, Speaker Sir. High Court has now stopped mining transport through villages. The government has issued mining blocks, including entire villages of Mulgaon, Lamgaon, Sirigaon, including their religious places, as part of new auctioned mining blocks, which will be counterproductive. In such circumstances, it is difficult to understand how mining can restart in the state. Governor kainch khabar na dist maga, kainch olel na. When it comes to power supply is still a problem in major parts of the state, despite promises made every year for the past 40 years, Speaker Sir. How can the government promise conducive environment for tourism and industry without quality power supply? Instead, the government only wants to raise the tariffs, continues power supply na, ani te bara free electricity मुठाय ती आम मागलोली ती मुठू दिवपाची जायना. हे कांयच कोणासा वयला price hikes, Speaker Sir. Environmental problems associated with large scale quantity tourism are not addressed. Noise pollution is creating major issue in the coastal belts. आज noise pollution लागून जायती problems जाता, Speaker Sir, पूण हे address जालना. There is no mention of any ideas for promoting quality tourism in place of just numbers. Carrying capacity of most existing areas is already breached. Government appears to be unaware and unconcerned, Speaker Sir, of these carrying capacities. There are already reports that tourists are forsaking government as a preferred destination. There has been no effort made by the government to install the necessary services, including reasonable taxi services for consumers. As Speaker Sir, sogle kofusaw kon soडलो, Speaker Sir. Goa Miles is here. आमगे ट्रेडिशनल टॅक्सी ड्रायव्हर जे आहाय तांकां मार बसलो, Speaker Sir. हुंय काय एक सारकें जायना, Speaker Sir. आमगे जे हॉटलाको टॅक्सी ड्रायव्हर स्टँड आहाय तेंगे धंदो आहा तेसोच उरपा जायो, पूण हें जायना, Speaker Sir. सो हें हुंय काय तारयार घालपा जाय, Speaker Sir, आनी हें उलयलें ना गव्हर्नर. All the major initiatives which should have been taken by the government are now being carried out because of directions issued by the High Court. These include noise pollution from tourism areas, illegal and sand mining, CRZ violations at Arambol, garbage sites. General impressions in that is that there is no governance whatsoever in these areas. ये सगळ्यो जे mining हा, illegal sand mining, CRZ हा, ये सगळ्यो वस्तू आज फकत कोर्टांत गेल म्हणटरी जस्टिस मेळटा. कोर्टांत वचना जाल्यार गव्हर्नमेंट कांयच करना, Speaker Sir. Every year the governor's address makes a routine statement. सदां तेंच recording अशें related to safe driving environment. Page 2 हाजेर चोयल जाल्यार state witnessed a rise of almost 9% in road accidents during the year. As per Goa Police Traffic Cell data, 3,011 road accidents were reported in 2022, out of which 253 were fatal, wherein 271 succumbed to injuries. A total number of 181 persons on two-wheelers died in accidents, Speaker Sir. कितलो लोक मरता, Speaker Sir, पूण सेफ्टीचे कित करपा जाय, सेफ्टीचे कित कोण तारयार घालपा जाय, and how we will drop this index, हेची कांयच mention ना, Speaker Sir. There is no mention of town planning activities of government, all of which are designed to destroy regional plan and the various outlined development plans. First, 16B introduced, now deleted, 17.2 introduced, and I guarantee it will soon be deleted. Now we are going to have 39A to allow spot changes in zoning in the RP 2021 and all ODPs. If government wants to alter the regional plan 2021, which is already outdated, it should revise the regional plan with a new horizon period of 2030 or 2040 and get done with it. Instead of these spot changes which are only leading to protest and writ petitions, Speaker Sir. Speaker Sir, आज सकाळीच कांपाल फिशरमॅन ते एकठांय जाल्ले. तामकां थिंग एक रॅम्प जाय कांपालाक. बारीक गोश्ट, Speaker Sir, ह्यो गव्हर्नरान आयज
जोस जायो त्यो मेन्शन करपा जाल्यो हे कांपाल फिशरमॅनागे रॅम्प जावपा जाय आशिल्लें स्पीकर सर आज पंचायतीन तूं चोवपाक गेलो जाल्यार स्पीकर सर स्टाफ ना हाऊ डू यू कॅरी आउट द वर्क आमगे ओल्डलीम पंचायत सरपंच स्वतः हाटी लागला स्पीकर सर एक स्टाफ शॉर्टा धाकट्यो पंचायत्यो त्यो तांकां एक स्टाफ मीन्स अ बिग थिंग सो आय थिंक दॅट वन स्टाफ नीड्स टू बी गिवन दिस कायंड ऑफ स्मॉल थिंग्स वील हेल्प इन गुड एडमिनिस्ट्रेशन स्पीकर सर illegal land filling and illegal filling in the fields continues as speaker sir कोणाची भिरांत ना speaker sir कोणा पंचायतीची भिरांत ना कोणा कलेक्टरा भिरांत ना पुलिशे भिरांत ना कोणाची भिरांत ना कित्याक स्पीकर सर कित्याक गव्हर्मेंट आज हें सगळें इग्नोर करून दिलां कोणा जाय तें करपा दिलो स्पीकर सर हें कसली राज तें खबर ना स्पीकर सर हांव कोणा नांव घेवपा सोदना बट स्पीकर सर हें बंद जावपा जाय ना जाल्यार म्हाका सदां वी वील बी हेडिंग टू अ बिग डिजास्टर स्पीकर सर स्पीकर सर ऑल प्री प्रायमरी स्कूल्स आतां जी प्री प्रायमरी स्कूल्स आहाय ती रेजिस्टर्ड जालें गव्हर्मेंट डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशना कडेन एंड दे आर फॉलोईंग द NEP रुल्स सो ही जी स्कूल आतां रेजिस्टर जालें तेंगे ते प्री प्रायमरी टिचर्स आहाय तेमगे जी सॅलरी आहा दॅट हॅज टू बी टेकन ओवर स्पीकर सर गव्हर्मेंट शूड स्टार्ट पेईंग देम सॅलरीज एज पार विथ हाव द गव्हर्मेंट टिचर्स सॅलरीज आर देर स्पीकर सर आय कम फ्रॉम अ सीफेरर्स बॅकग्रावंड तारवट्या पासत जायत्यो करपा जाय स्पीकर सर MMD एक आसपा जाय स्पीकर सर हांव उलयलां ऑलरेडी तेच भाशेन समथींग व्हेरी इम्पॉर्टंट इज सीफेरर्स सोशल सेक्युरिटी स्कीम जे तारवटी भाव आज सेलिंग करताय आनी जोडपाक तांकां कॅपॅसिटी आहा तेमी वॉलंटरली पयशे दिवपाचे म्हयन्याक आनी सेम सिस्टमॅटिकली द स्टेट गव्हर्मेंट शूड इन्वेस्ट एंड आय थिंक दिस इज अ सोशल सेक्युरिटी स्कीम द गोवा स्टेट कॅन डू एंड दिस वील एनकरेज मोर बॉयज टू गो इन टू शिपिंग कित्याक आज शिपिंगा आमी कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस जाय स्पीकर सर असल्यो स्कीम जर स्टेट गव्हर्मेंटान केल्यार आमी धाकटो स्टेट आमकां रेव्हेन्यू भरपूर येता NRIलो सो हें केलें जाल्यार इट वील बेनिफीट एज वेल एज ड्युएल बेनिफीट इज रेव्हेन्यू येतलो भुरगे जे आहाय ते आनी बोटीर वचपा सोदतले भायर वचपा सोदतले आनी आमगेलें अनएम्प्लॉयमेंट रेटूय सकयल जातली स्पीकर सर आज वेस्टर्न क्लासिकल म्युजीक दीस इज द ट्रेंड स्पीकर सर हें ट्रेंड वाडटलें आनी हें वाडोवपा जाय जाल्यार सब सेंटर्स फॉर वेस्टर्न क्लासिकल म्युजीक ऑफ काला अकॅडमी इन साऊथ गोवा जाय स्पीकर सर तेंगेल्यो टिचर आहाय स्पीकर सर वेस्टर्न क्लासिकल म्युजीक शिकयताय त्यो इन काला अकॅडमीक तांकां रेगुलरायज आहाय करपा जाय स्पीकर सर कॉन्ट्रॅक्टाची आहाय हें जर केलें जाल्यार हें वेस्टर्न क्लासिकल म्युजीक वयर काडपाक पावतलें स्पीकर सर आज आमगेलें सुराले एक अंडरपास केला तो अंडरपास केला इज अ टेक्निकल फेलियर आतां तूं गेल जाल्यार थिंग उदक बोलो अंडरपासान पावसान बोत तें दुसरें पावस इतलें जाता पूण आतां दिमभर उणें उरदो आहा सो देर इज अ टेक्निकल फेलियर विथ द PWD को इंचार्ज जाला अनऑफिशियली म्हणटाय ते तुगे प्रिवियस आमदारा सांगलोलें हें जातो म्हूण दॅट इज नॉट द आन्सर स्पीकर सर गव्हर्नन्स इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस सिन्स देर इज अ टेक्निकल फेलियर वी हॅव टू अंडरस्टँड की तो अंडरपास इज जावन आहा एक सिजनल अंडरपास सुरालेचो अंडरपास वील बी सिजनल म्हणजे पावसा 6 म्हयने देखून तो उजा करपा जायना दुसरे 6 म्हयने उजा करूं आतां सो हें जाल्यार स्पीकर सर जे रेल्वे ट्रॅकाचे क्रॉसींग आहा इगोजी मुखार सुरालेचे ते ओपन दवरपा स्पीकर सर इन्स्पेक्शन करूं सोदताय ते बंद करपा कितको बंद करपा स्पीकर सर ह्यो वस्तू येवपा जाय आसल्यो बर्थ रेजिस्टर्ड इन पुर्तुगाल आमगे जे OCI आय NRI आय आज त्रास जाल्ले आहा स्पीकर सर जे कोणागे बर्थ रेजिस्टर केल्ले आहा पुर्तुगाला स्पीकर सर तेमकां आज त्रास जालो दे आर नोवेर ते इंडियनूय न्हू पुर्तुगेजूय न्हू कन्फ्यूज वेस केलो आहा कितें करपाचें स्पीकर सर आतां कोण सांबाळटलो आमी सांबाळपाचें डबल इंजीन म्हणलें जाता आतां इंजीन हूंय गेली गरजे वगत इंजीन पंक्चर तुगे बंद मरे सीज जालो इंजिना सो हें जावपा जाय ताबडतोब जावपा जाय कितें करतो तूं कोणें कितें जालें जाल्यार हे स्ट्रेस घेवन सो दीज थिंग्स आय थिंक हॅज टू बी कवर्ड अप करेक्टली स्पीकर सर बाय दीस गव्हर्मेंट वीच द गव्हर्मेंट इज फेलिंग इन अ बिग वे स्पीकर सर हो गव्हर्मेंट रावता की भुरगीं मोतलीं कोणूय भुरग्याक चॉकलेट दिताय दिव्या राणीन बाईन आमगे सांगलोलें चॉकलेट दिली इस्कला कडेन आनी त्या भुरग्याक अटेम्प्ट टू लिफ्ट केल्लो म्हूण हें जाल मुटरी आम उलयताय दीस इज व्हेरी कॉमन स्पीकर सर CCTV कॅमेराज सगळे इस्कलान घालपा जाय इट हॅज टू बी डन मॅन्डेटरी ती जावं एडीड स्कूल नॉन एडीड स्कूल डज नॉट मॅटर भुरगीं कोणालीं भुरगीं आमगे लोकालीं लोक आमगेलो तांकां प्रोटेक्ट करपा आमगे कायदो सगळे इस्कलान आज बजट घेवपाचो बजट येवपा बजट घालपाचो CCTV कॅमेराज इन ऑल स्कूल्स इन ऑल विलेजीस काळाय टेंडर आम 500-600 कोटी इतली मोठाय हेजे आम घालपा जाय ऑल विलेजीस शूड बी CCTV कॅमेराज ऑल स्कूल शूड बी CCTV कॅमेराज स्पीकर सर आज दूख भोगता म्हाका सांगपा स्पीकर सर तूं काय टीचर आहाय तुवें आज शिकलोलो स्पीकर सर तूं एड्युकेट जावन आज बरे पोजिशनाचेर आहा ते भाशेन आम सगळे आहाय आमदार हिंगा आनी आम लेजिस्लेटर्स आम कोणे पूण शिकयलाय KG 1 टील वॉट एवर वी हॅव स्टडीड
आज स्पीकर सर आम मागणी घालता हिंगा स्पीकर सर गव्हर्नराकूय कोण शिकयल स्पीकर सर टीचर म्हूण आमी टिचरीक TR म्हणलो टायटल दर्जा दिवपा जाय स्पीकर सर हांवें हेज्या पयलीं गायलो स्पीकर आयज सगळ्यान एकठांय जावन वेन्झीन गायल म्हणून तुम गायला स्पीकर सर आम सगळ्यान एकठांय जावन आमगे गोंयच टिचरींक लेट अस बी द फर्स्ट स्टेट टू अलाव टीचर्स टू यूज द टायटल TR स्पीकर सर सच अ ऑनर फॉर ऑल ऑफ अस वी आर ब्लेस्ड टू बी टॉट एंड वॉट वी आर हियर टू स्पीकर सर आनी आमच्यान जरी तरी आज हें करून बारीक नोटिफिकेशन हाडपा स्पीकर सर वेन्झीन हाडा तुवें हाडा कांय मॅटर जायना इट इज चीफ मिनिस्टरागे टिचरीक इतली व्हॅल्यू आसतलो की चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतान नोटिफिकेशन हाड म्हणून स्पीकर सर सो आय थिंक दीज थिंग्स मॅटर एंड दीज थिंग्स शूड बी ब्रॉट एंड डन स्पीकर सर गव्हर्मेंट्स फेलियर स्पीकर सर ट्रेडिशनल फिशरमेन्स एरियाज ज्यो आहाय CRZ त्यो स्पीकर सर येवन हाडूच कितें कोताय स्पीकर सर कोणा सांगना सो आय थिंक गव्हर्मेंट शूड कीप अ नोट ऑन दीस स्पीकर सर स्पीकर सर गव्हर्मेंट्स फेलियर has happened to provide free KTC buses to the women in the state. जाय त्यो स्टेट आहे आमगे दिल्ली स्पीकर सर आमगे गव्हर्मेंट आहा थिंगा स्पीकर सर तो KTC बसीस ज्यो आहाय त्यो दिल्ली गव्हर्मेंटा गेल्यो बायलां फ्री आहा ते भाशेन हिंगाय करूंक जाता वाय नॉट स्पीकर सर वी शूड डू इट KTC सर्वीस इन बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हूण तूं नाच इसरोलो लोक कदंबा बस केन्ना चोयलो काय म्हूण ती घालपा जाय स्पीकर सर एक सिंगल विंडो काउंटर एट मारगांव साउथ गोवा फॉर इश्यूइंग ऑफ ट्रांसपोर्ट परमिट्स रिन्यूअल हें सांगिल्लें म्हणटरी दीस इज अ सेंट्रल टॉपीक म्हणटाय अरे सेंट्रल टॉपीक न्हू तुमकांय सेंटर आहा तुमगे गव्हर्मेंट आहा सो हे सेंट्रल टॉपिक्स हे चेंज करूंक जाय तुम जेन्ना सेंट्रला वयताय लोकसभा बसताय उलयताय हे पॉयंट हाडपा जाय खूंय आहाय आतां हे लोकसभा वचोन रिन्यूअल्स बी करपा जाय सो वी वॉन्ट अ साउथ गोवा ऑफिस स्पीकर सर दीस इज वन ऑफ द बिगस्ट थिंग गव्हर्मेंट फेलियर स्पीकर सर टू प्रोवायड all India taxis weekly permit to neighboring states like Karnataka. Karnataka son taxi जेन्ना गोंय येताय स्पीकर सर तेमच्यांनी उमक्या दिसांक कितू दिसा जायो तोच परमीट काडपा जाता पूण आमकां कर्नाटका जर तर रोयताय आमगे ऑल इंडिया टॅक्सीज आमकां वर्सा परमीट घालचो पडटा 18,000 20,000 डिपेंड कित्याक वर्सा घालपाचो आमकडे एकू पाड वयतलो 2 दिसांक मुगे ती ऑल इंडिया परमीट घेवन सो विकली पास सिस्टम हें कोण उलोवपा जाय स्पीकर सर आमगे गव्हर्मेंटान तेमगे गव्हर्मेंटाक उलोवपा जाय स्पीकर सर दिस इज वेर इट गोइंग टू हॅपन स्पीकर सर स्पीकर सर आज आमकां गोवा मायल्साचे भरपूर त्रास जाता परत सांगता स्पीकर सर हो गोवा मायल्सा प्रॉब्लम सॉल्व करपाचो हिंग आमगे लोकांक त्रास जाता स्पीकर सर पीपल हू हॅव लेफ्ट देयर प्रोफेशन्स एंड स्टार्टेड ड्रायव्हिंग टॅक्सीज तांकां त्रास जाता स्पीकर सर आनी आमगे मागीर भुरगे मागीर दे ट्राय टू एब्यूज आनी एकमेकागे मागीर उलोवप जाता स्पीकर सर हें एवॉयड करपाक जाय स्पीकर सर सो दीस गोवा मायल्स इश्यूज हॅज टू बी सॉल्व स्पीकर सर कोस्टल बीच पुलीस टुरिजम पुलीस सांगल्या जायत जालें स्पीकर सर मुझे बारा मिनिस्टर येयला जायत पाटी मिनिस्टरा कडेन हातीन कांय ना CMाको आहा सो म्हाका सद्दां पुलीस इज अ बिग शॉर्टेज स्पीकर सर नॉट ओनली ऑन द कोस्टल बेल्ट ऑल्सो इन द पुलीस स्टेशन स्पीकर सर 60% स्टाफ आहा स्पीकर सर आनी 60% स्टाफ आहा अंडर 1-2 PSI आहाय ती PSI मागीर कोणाकूय रागान तापोट टेकून माताय स्पीकर सर ह्यो घडण्यो जालो आहाय मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी स्पीकर सर आय डोंट वॉन्ट टू नेम दॅट PSI बट टायम येयलो जाल्यार हांव घेतलो हिटिंग अ सिनियर सिटीजन स्पीकर सर कित्याक जाता ती स्ट्रेसा आहाय दे आर ओवरलोडेड विथ वर्क सिनियर सिटीजनाचे तापट मारपा जाता स्पीकर सर कोणूय जावं तो कितेंय करूं कॅन यू हिट अ सिनियर सिटीजन आनी ते पुलिसे आज रियलायज जावपा जाय तेणें केली ती वस्त सो सी द बिहेवियर ऑफ दीस पुलीस डिपार्टमेंट तांकां सगळ्या ट्रेनिंगाक धाडपा जाय हाव टू बिहेव विथ सिटीजन्स सगळे पुलिसे आज डिसिप्लीन ट्रेनिंग गरज आहा स्पीकर सर बिकॉज दीस पुलीस आर बिकम व्हेरी एरोगंट स्पीकर सर सेम वे स्पीकर सर गव्हर्नर नीड्स टू टेक कन्सर्न हांव आमगे ऑनरेबल एक्स मिनिस्टर PWDचो निलेश काब्राल बाबा आमगेलो तेगे जेन्ना पॉयंट काडलो ट्रॅफिक सेलाचो तेगेलो काडपाचो तेन्ना हांवें मुगेलो पॉयंट मागलेलो कोलवा ट्रॅफिक सेलाचो आनी एश्युरन्स मेळ्ळी स्पीकर सर आमकां हे एश्युरन्स दिल तेज कांयच फॉलोअप जायना स्पीकर सर आनी कांयच फायदो ना आज त्रास जाता स्पीकर सर विथ दीस कोलवा ट्रॅफिक सेल ओवर देर आय एम नॉट अगेन्स्ट एनी ऑफ दोज पुलीसमॅन दे आर डुईंग देयर जॉब पूण इतली त्रास जालो की देर इज अ बिग ड्रॉप इन टुरिस्ट कमिंग टू कोलवा हें ताबडतोब जावपा जाय हांवें 2 नोटींग मान दिलो हांवें स्पीकर सर आय एम एक्सपेक्टींग दॅट इन दीस इयर 2024 म्हाका खबर ना निलेश बाबागे जालें जाल्यार बट जालें ना जाल्यार मुगे जावचें स्पीकर सर दॅट ट्रॅफिक सेल हॅज टू बी शिफ्टेड बॅक फ्रॉम वेर इट हॅड कम स्पीकर सर गव्हर्मेंटाक एक व्हडलो फेलियर आहा स्पीकर सर जेन्ना आमी एलाव करताले कॉर्पोरेट सोसायटीज हावजींग सोसायटीज आमी तांकां STP घाल म्हणटाले आमी STP घाल म्हणटाले विथ द एझम्पशन की ते STP सारके चलयतले
पूण ह्यो STP सारकें चलनाय आनी कंटेमिनेटेड वॉटर फ्रॉम STP इज बीन रिलीज्ड इन द फील्ड. शेतां उदक वयता स्पीकर सर. हें एकूच न्हू, सगळे गोंय जाता. तांकां सोल्युशन कोण दिवपा जाय स्पीकर सर? दे कॅनॉट यूज दीस फॉर गार्डनिंग बिकॉज फर्स्ट ऑफ ऑल गार्डनिंग करपाक तांकां लँडस्केपींग जागा ना. द होल एरिया इज व्हेरी स्मॉल. 100 फ्लॅटां आहाय, 100 मायज फ्लॅटां, पूण लँडस्केपींग जागा ना. सो समवेर वी हॅव टू इंट्रोड्यूस द टॅक्नॉलॉजी. हांवें ऑलरेडी गेले ते एनवायरमेंट मिनिस्टर आसतना एक लेटर घायलेली. And I had suggested to try a pilot project with something called as evaporation generators, wastewater evaporation generators. So, जे wastewater aha, it will get evaporated through this wastewater evaporation generators. So, इतू कितें जालें, STP जो फेलियर आहा तो पयलीं सद्या तेंगे डिस्पेज होवन जालो आनी वी आर एबल टू ब्रिंग अप अ सोल्युशन. So, this is what we have to do, but we are not doing this, Speaker sir. Speaker sir, next is about government failure to ensure 24 hours uninterrupted water supply. उदकाची सप्लाय जी बेसिक नेसेसिटी आहे. आज उदक, इलेक्ट्रिसिटी, हेल्थ, एड्युकेशन, दीज आर बेसिक थिंग. उदक 24 hours मेळना, इलेक्ट्रिसिटी 24 hours मेळना जाल्यार कितें करताय स्पीकर सर? पयशे परतून दिवपा जाय स्पीकर सर आमकां. जे वरां म्हयन्याक तुमकां उदक दिवपा जायना, तुमकां पावर सप्लाय दिवपा जायना, आमकां पयशे परतून दिवपा जाय. जे भाशेन तुमी आमकां पयशे घेताय, जेन्ना कॉमन मॅन बिल हारिकोना तेजे जे भाशेन लोकांक चार्ज कोताय ते भाशेन जेन्ना तुम दिवपा जाय न्ही, तुमी आमकां लोकांक पयशे परतून दिवपा जाय स्पीकर सर. गव्हर्मेंट फेलियर स्पीकर सर. आज लायनमॅन जे आहाय आमगेले, जे लायनमॅन काम करताय, आज चोयल जाल्यार बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सी लायनमॅन जावपाक वचत नाही. कित्याक जावपाक सोदनाय स्पीकर सर? आनी जायत जावपाक सोदपा नाही. तांकां इन्शुरन्स ना स्पीकर सर. आज कितलेशे लायनमॅन भुरगे जे वायराचे उंच चडटाय ते मेलाय स्पीकर सर. तांकां इन्शुरन्स ना. हे इन्शुरन्स करपा जाय स्पीकर सर. दीज आर द थिंग्स वेर वी हॅव टू सेव our guys स्पीकर सर. स्पीकर सर, there is a government failure to ensure that all the beaches CCTV cameras are provided. This is going to help and boost tourism. स्पीकर सर, आज टुरिस्टांक आंगार कोणूय गेलो कितें चोले, आज जायतो लोक येता स्पीकर सर. गोंयकारांक कोणाक संवय ना, कोणाक गेले बॅग चोरपाची, मोबायल चोरपाची, बट जायतो इन्फ्लक्स आहा दुसरे स्टेटीसून. हे कोताय स्पीकर सर, पूण तांकां सांपडतले कितें करून? आमगे कॅमेराच नाही. हें घायलो आहा स्पीकर सर, लास्ट टायमूय घायलोले, सेम रिपीट शो जायता स्पीकर सर. सो CCTV cameras is one of the major things, Speaker sir. Speaker sir, next is government failure to provide ताबडतोब मामलादारां ज्यो केसीस जाय स्पीकर सर, त्यो जायनाय क्लियर. Government is unable to clear these cases which are lying there in the courts. So government needs to make sure that these things are done, Speaker sir. Speaker sir, आत कार्नवाला टायम आमगे कलीग ऑलरेडी उलयलो ते रेट लायले त्यो, पूण हो जमनी वयलो खेळ म्हणटाय आमी. जमनी वयलो खेळ करपाचे आर्टिस्ट आहे. ह्या आर्टिस्टां आज रेकॉग्नायज करून वयर काडपाक गरज आसा स्पीकर सर. वी हॅव टू प्रोवायड फायनान्शियल सपोर्ट एंड मेक प्रोविजन्स फॉर देम, नॉट जस्ट गिवींग देम वन टायम मनी. हे कार्नवाला हेड करपा वर्सा एक पाटी ते पयशे दिन पावना स्पीकर सर. हे आर्टिस्ट आनी वयर सरपा जाय. सो वी हॅव टू गिव देम सम अवॉर्ड्स. वी हॅव टू मेक शुअर दॅट देर इज अ फिक्स फायनान्शियल सपोर्ट बिसाइड्स द ट्रेडिशनल कार्निवल कॉम्पिटिशन कितें आसत तें. Government failure also to provide all local artists who are there, तेंगे जे स्किल्स आहाय तेमकां, जे कोण नॅशनल आनी इंटरनॅशनल लेवल्सांचेर पावलो आहाय आर्टिस्ट, तेमकां एक गव्हर्मेंट जॉब दिवपा जाय स्पीकर सर. यू हॅव टू गिव देम, यू हॅव टू रेकॉग्नायज दीज आर्टिस्ट बिकॉज दे मे नॉट ऑलवेज एबल टू प्रोवाइड दीस आर्ट, बट दे हॅव बीन एन ऑनर फॉर आवर स्टेट. सेम वे स्पीकर सर, monitoring and sanctioning of funds from art and culture towards second tribal literature meet held at Konkani, which event never happened as alleged by honorable speaker. Amge speaker एक allege केल्ले on the first day of this assembly session कि second tribal literature meet which was held in Konkani, it has never happened. There is a scam on the own minister in this house. गव्हर्नर तेजे कांयच उलोवंक ना, गव्हर्नरान तेजे कांयच खबर ना कितें जालें तें, आनी ना म्हणून गव्हर्नमेंटूय कांय उलयना. सो I had requested that instead of we all being here and trying to give answers to ministers who has got allegations on the floor of the house, that minister should have been suspended for this session. ताका हे सेशनासून भायर दवरूंक जाय आसलो स्पीकर सर, आनी CMान आन्सर करपाक जाता आसलें स्पीकर सर. पण हें जालें ना स्पीकर सर, which is a failure on this government स्पीकर सर. And I think also speaker sir should have, a matter of pride and dignity for him to allow such things to happen under him स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज जोरी तोरी आम SSB चोवपाक गेले, जे सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक जे नये बांदलां
बांबोलीम. It is part of our Goa health model, very good. Everything is very nice. Thodiyo goshto korpa jayo, I'm bringing it to the notice. MRI and CT scan in the new SSB Bambolim needs to be provided. Maintain newly opened SSB as ceilings have started to fall down and low standard quality of furniture is being provided, Speaker sir. Nodal officer jo ha tinga, Speaker sir, taka power diupa jani, teko power na, Speaker sir. South Goa District Hospital je ha, Speaker sir, linen waste jo ha, jo linen kopdo, bedsheeta, roktachi bhi asta hai, pillowcase bhi, त्यो काढून ओडयता, एक रुमा ओडयता, Speaker sir, ताका contract ना. So this is going to create a hazard one day, Speaker sir. So ministeran laksh घालपाचें हेजेर. Government failure to provide OPD services at GMC in the evenings, Speaker sir. OPD services in the evenings नाई, यो करून घेवपाची गरज आसा, Speaker sir. Speaker sir, आज मुगे constituency धाकटे सब health centers आहे, Speaker sir. ये सब health centers are staff short आहे. For example, Speaker sir, sub center Kana Benaulim, MPHW, 1 staff is short. Seraulim sub-center, attendant, 1 staff is short. Kolwa sub-center, MPHW, 1 staff is short. Attendant, 1 staff is short. Magi RMD Warka Urlim, 1 MTS is short. Sub-center Carmona, 1 MTS is short. Sub-center Kavelosim, 1 MPHP male staff is short. Itli staff short. Why? Burgi nahi? Unemployment itli ha. So kitya gai nahi burgi, Speaker sir? मागता, Speaker sir, ये सगळे मुगे पोस्ट आहेत ते भरचे, Speaker sir, थिंगा, so that we do not have shortage, Speaker sir. Government failure to provide hearse van. Same way 108 आते पासून hearse van चालू करपा गरज आसा, Speaker sir. आज भरपूर त्रास जाता लोकांगे, सामान्य मनशागे आज पयस वयता, Speaker sir, hearse vanaचेर. Hearse van facilities चालू करची म्हणून हांव मिनिस्टरा कडेन मागता, Speaker sir. Government has also a failure. आमगेले forensic unit South Goa District Hospitalan, ते डॉक्टरांक रिलीव करून जाय, Speaker sir. ते होरे टेन्शन आहे, ते कित उलयताय ते सांगूं जायना, Speaker sir. म्हाका रातीको एक दीस आमगे भुरग भायर पडोन म्हाका गरज पडली, तो म्हाका सांगपा लागलो, ती हांवें सांगिल्लें जाल्यार म्हणून, Speaker sir. So I think he's stressed. These doctors are stressed. तांकां रिलीवर दियाय, Speaker sir. सगळे जाणां कोण आहा तो थिंगा, ताका रिलीवर दियाय. नाजाल्यार असिस्टंट धाडाय, ताका मातशें रिलॅक्स सायन दिया. तो कितें उलयता आनी कितें चाडवता, Speaker sir. Speaker sir, गव्हर्मेंट्स फेलियर, Speaker sir. आमी सगळे ट्रेडिशनल जाय म्हणटाय, Speaker sir. बट आमकां फायनान्शियल सपोर्ट दिवपा जाय, Speaker sir, टू ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट ऑफ गोवा. रेंदेर आहाय आमगेले, टॉडी टॅपर, पोदेर आहाय आमगेले, बेकर, आमगे एकलो फ्रेंडूय आहा, आज येयलो ना तो बेकर, पोदेर तो. सो तेमकां काजेकार, कांकणाकार, फुलकार हेंक सगळ्यांक फायनान्शियल सपोर्ट दिवपाची गरज आसा, Speaker sir. हें जर तर दिना जाल्यार इट इज गोइंग टू बी, वी आर गोइंग टू फिनिश दीस ट्रेडिशन, Speaker sir. Speaker sir, लाडली लक्ष्मी स्कीम, Speaker sir. We are depriving eligible unmarried girls from availing the benefits of Ladli Lakshmi schemes for utilizing the same in the academic careers. Speaker sir, आज आम काजार जाल म्हणटा दिताय, तांकां पयलीं दिवपा जाता, Speaker sir, आनी दिवपा जाय, Speaker sir आमी. Speaker sir, जायत्यो वस्तू उलाय ड्रग्सांचे, Speaker sir. आज ड्रग माफिया काबा करपा आमकां जायना, Speaker sir. ड्रग्स कंटिन्यू आहा, प्रॉस्टिट्यूशनूय चलता, Speaker sir. गॅम्बलिंगूय चलता, Speaker sir. आनी मोडकोय चलता, Speaker sir. Speaker sir आनी काणकोण मोडको बंद केलो आहा. तेन बंद केले ते भाशेनी तुम्ही एक सोल्युशन काडपा जाय, सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन करपाक, Speaker sir. आज सरकारागे प्रोग्राम सगळे फेलियर जाले, Speaker sir. सरकार तुमच्या दारी, मंत्री तुमच्या दारी, स्वच्छ भारत अभियान, हे सगळे जे प्रोग्राम आहे, Speaker sir, दारी आयले, दारी येयले म्हणटरी तुमकां जी लोकांनी आपल्यागे प्रॉब्लेम सांगलाय ती कितें केली? तुमी सांगलें आज 100 प्रॉब्लेम सांगले, ती तुमी सॉर्ट आउट केली म्हणटी ती रिपोर्ट कार्ड दिया, Speaker sir. आनी हे सगळे रिपोर्ट कार्ड हे लोकसभा इलेक्शन जाच पयलें सरकार तुमचे दारी, मंत्री तुमचे दारी, सगळे मंत्र्यांक जितली लोकांगे प्रॉब्लेम्स इनवर्ट केल्ली तितली सोल्युशन तुम्ही वर्कआउट करून सांगपा जाय, नाजाल्यार तुमकां 0 out of 10, Speaker sir. Speaker sir, आज Speaker sir, एक्स लेजिस्लेटर्स जे आहाय आमगेले, एक्स लेजिस्लेटर्स तेमकां आज हिंग जाग ना, Speaker sir. वी हॅव टू मेक अ स्पेस फॉर देम. आम सगळेच वयताय सिनियर सिटीजनां जाग करपा जावो. वी हॅव टू मेक अ नायस फेलिसिटेशन सेंटर्स फॉर सिनियर सिटीजन. एक्स लेजिस्लेटरांक जाग करपाची गरज आहा. वी हॅव टू मेक अ स्पेस फॉर देम, Speaker sir, हियर. Speaker sir, पल्स ग्रीन फॉरेस्ट म्हणा आनी तेच भाशेन विजनरी कॉर्पोरेटिव्ह सोसायटी म्हणा, टू सेपरेट इन्व्हेस्टमेंट कंपनीज. दोगांय गेले लोकांगेले पयशे इन्वेस्ट करून जाय ते पयशे गेलो. नोबडी इज फॉलोइंग अप, नोबडी नोज वॉट टू डू. आय ओनली रिक्वेस्ट, Speaker sir, that पल्स ग्रीन फॉरेस्टा सगळे 35,000 people have invested. क्रोजांनी पयशे तेंगेले. विजनरीजागे कितले जाण उलयन गेले, सोल्युशन ना.
we have to find a way how we can try to give these people a solution and how we can buy back these kind of banks which are trying to take away people's money, Speaker sir. Speaker sir, to end up, I would like to say that sportसांत आज आमगेले भुरगे जे आज नॅशनल्सांत जिखोन मेडल जाले तेमकां एक गव्हर्मेंट जॉब दिता म्हणून सांगलेलो तो कितें जाला स्पीकर सर. हे जितले भुरगे 37 नॅशनल गेम्सां जाले तांकां जॉब आत मेळटलो सिक्योर जातलो वेन एवर दे वॉन्ट टू रिटायर जालें ना जाल्यार तो करपा जायो स्पीकर सर. तेच भाशेन स्पीकर सर थोड्योश्यो वस्तू ज्यो उलय त्यो आमगे जे घुमटा तें घुमट प्रमोट करपाक आमगेलो फेलियर जालो स्पीकर सर. देर इज नो promotion of Gumot happening today, Speaker sir, and that is the reason this trend of playing Gumot and more artists to come is going to fade off, Speaker sir. So saying this, Speaker sir, I would like to wind up and close down my governor's address with these 366 leaps what we have done in this leap year, and we expect the government, they got a target to complete at least one solution per day and to resolve these problems for Goa and Goans at large. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to speak on the amendments moved by me to the motion of thanks to the Governor's address. Speaker sir, जेन्ना एकले भुरगे बापाय म्हऱ्यान येता रिपोर्ट कार्ड घेवन आनी त्या भुरग्यान जर एग्जामीक फेल जाल्लें आहा तर भुरगे कितें सांगता पयलीं आवय बापायक की आपल्याक फूल मार्क पडले आहा म्हणून डान्सिंगान आनी ड्रॉइंगान. ड्रॉइंग आनी डान्सिंग एट दॅट टायम इज एक्स्ट्रा करिक्युलर. ते भशेन आमचो गव्हर्नर्स एड्रेसान सरकार इव्हेंट्स खंयचे केले ते सांगता. आतां तातूंत हांव पर्पल फेस्टाचें उलयना. पर्पल फेस्ट बरें फेस्टिवल जावंक जाय गोंयाक नांव. It's showing sensitivity to a section of society that has been ignored up to now. I also was present, Minister also is aware. But there are others, especially events conducted by Information Publicity Department. National Games, G20, Invest Goa, Save Soil. Yes, all events. These are not primary jobs of the government. Government report card start करता हे events सांगून. आजो अर्थ कितें आनी इम्प्रेसिव्ह कांय ना हांकां दाखोवपाक. स्पीकर सर हे इव्हेंट कार्ड आनी कितें आहा तुमचे कडेन कितें उरता. आतां पयलीं आमी उलोवया एम्प्लॉयमेंट. एम्प्लॉयमेंट इज अ टॉपीक क्लोज टू माय हार्ट. हांवें हे गव्हर्नराचो एड्रेस 3 वाचलो. तातूंत एम्प्लॉयमेंटाचेर आनी अनएम्प्लॉयमेंट जे गोंयांत आहा तें देंवोवपा खातीर एक उतर ना. आज गोंयांत गोंयकार दिश्टीच पडना. तूं असो वच मडगांव वच कितें म्हणटा तूं उल्हास दिसता कोण गोंयकार ओगी असो गेलो जाल्यार खंय गोंयकारूच दिसता. गोंयांत गोंयकार दिसना स्पीकर सर. आनीक ताजे खातीर एक पोजिशन जाता की आय हॅड टू मूव अ बिल डिमांडींग दॅट 80% रिजर्वेशन फॉर गोवन्स इन द प्रायवेट सेक्टर. हें आतां तूं बील म्हणटलो हें कितें बील हें मतां खातीर बील लोकसभा. हांव लोकसभा कॉन्टेस्ट जायना वो म्हजो पक्ष जायना. बट म्हाका दिसता हें प्रायवेट मेंबर बील इतल्या खातीर हाडपाक जाय कित्याक प्रायवेट सेक्टरान गोंयकारांक जॉब मेळनात. आनीक एडवर्टिजमेंट थंय सावंतवाडी जाता नाजाल्यार खंय कारवार जाता. हें हो इशू आहा. स्पीकर सर सरकारान कितले यूथ एम्प्लॉय जाले आफ्टर स्किलिंग रिस्किलिंग एंड अपस्किलिंग. स्किलिंग रिस्किलिंग अपस्किलिंग म्हणटा मुखेलमंत्री बरें उलयता टाक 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 करून उलयता. पूण हे कितल्या लोकांक प्रायवेट सेक्टरान जॉब मेळ्ळे. सरकारान ह्यो आपल्यो स्किमी ज्यो हाडल्या खूब स्किमी हाडल्या. ह्यो स्किमी वेदर दी स्किम्स आर ट्रान्सलेटींग इन टू एम्प्लॉयमेंट हाजेर कांयच सरकार सांगना. पोस्ट डिपार्टमेंट आहा. पोस्ट डिपार्टमेंटान सगळे जॉब भायल्यांक वतात. आमचे MP कितें करतात. MP तरी आहा मरे थंय. MPनी पळोवंक जाय. दीस इज अ सेंट्रल सब्जेक्ट. हो खरो हांगा रे उलोवप न्ही हांवें पूण हांव रेज इतल्याच खातीर करता कित्याक एक डिपार्टमेंट तो. आज पोस्टमॅन भायलो येता. हो व्हडलो इशू स्पीकर सर. शेकड्यांनी म्हळ्यार डझन्स ऑफ स्किम्स गव्हर्नर्स एड्रेसान सांगिल्ल्यो आहा. पूण कितें फक्त एनरोलमेंट करप हे स्किमीनी इज नॉट एन अचिवमेंट. कितले तुमी फंड युटिलायज केले कितल्या लोकांक बेनिफीट जालो हें जेन्ना तुका उत्तर मेळटा तेन्ना तुका खरी स्टोरी मेळटा. स्कील डेव्हलपमेंटाचेर
27,871 एनरोल झाले. जॉब कितल्यांक मेळो 3,789 म्हणजे फक्त 13% लोकांक एम्प्लॉय झाले. स्किल डेव्हलपमेंटान एनरोलमेंट आशिल्लो 27,871. So enrollment should not be the objective of skill development. The objective should be to increase employment. Speaker sir, Governor addressan एक अशें sentence आहा. The education system is in line with NEP. बाब दाजी साळकारान एक प्रश्न घाला जो 5 तारखेक येवपाचो आसलो. तातूंत ताका उत्तर मेळटा की NEP 2020 has been implemented only at the foundational level. From academic year 23-24, it shall be implemented in the phased manner at preparatory, middle and secondary level from the academic year 24-25. Ajo ortho kine? That means we are still not in line with the NEP. So, गव्हर्नराच्या तोंडांतल्यान फोट मारून कित्याक घेवप? आनी ही NEP पॉप्युलरायज करपाक तो राजदीप नाईक बावडो एक काणी नवी युगाची म्हणून घेवन आयिल्लो. तो म्हादयचे मिटिंगेक गेलो म्हणटा आनी नाटकूच बंद उडयलें. सो NEP पॉप्युलरायज जावपाची ती बी सरकार तुम्ही मारून उडयता. स्पीकर सर, NEP लुक्स गुड इन थियरी. एक नोबेल प्राइज विनर आहा अभिजीत बॅनर्जी म्हणून, तो 2019 नोबेल प्राइज विनर इन इकॉनॉमिक्स. तो म्हणटा वी नीड टू लुक बियॉन्ड एब्स्ट्रॅक्ट थियरीज अँड फोकस ऑन एविडन्स बेस्ड पॉलिसीज दॅट वर्क. स्पीकर सर, फुडल्या सेशनान आमकां एविडन्स दियात की स्टुडंट्स आर लर्निंग बेटर विथ NEP कंपेर्ड टू द प्रिवियस इयर. हें आमकां दाखोवन दिया. We will move a congratulatory motion saying that you have done a good job. Speaker sir, Governor, Chancellor Goa University जो मुख्यमंत्र्याक हो प्रश्न घाल्यार तो म्हणटलो ऑटोनॉमस बॉडी म्हणून. पूण आर यू अवेअर that university and college professors are acting as liaising officers for delegates for G20, national games and now India Energy Week. They are made to receive guests at the airport, drop them to their hotels, take them sightseeing, be at their disposal. You are making professors into tour guides. Speaker sir, पयलीं कोविडाच्या टायमार टिचरांक वापरले. खंय वापरले? तांकां वापरले सर्वे करपाक. सो टिचराचें काम आहा भुरग्याक तयार करप, एक बरो नागरीक म्हूण तयार करप, ताका एज्युकेशन दिवप. तुमी हें सगळें एडिशनल घालून म्हाका दिसता कितें करता, कितें मॅस करपाक फुडें सरलें तें कळना. स्पीकर सर, गोवा समग्र शिक्षा म्हणून आहा. गव्हर्मेंटान ग्रॅज्युएट पे स्केल पार्ट टायम इंस्ट्रक्टरांक करूंकूच ना. पूण पंजाब आनी अरुणाचल प्रदेशान हें जाल्लें आहा. टिचरांची सॅलरी आज लेबराची सॅलरी बरोबर एक जाल्ली आहा. म्हळ्यार यू आर ट्रिटींग टिचर्स ऑन पार विथ लेबरर्स. स्पीकर सर, वोकेशनल टिचर्स आहा हू आर वर्किंग ऑन लेक्चर बेसीस. ते म्हणटात की आपल्याक रिटायरमेंटाक लमसम अमावंट दिवचो, पोस्ट रिटायरमेंट बेनिफीट हे टिचरांक दिवचो म्हणून. कर्नाटका सरकारान हें इम्प्लिमेंट केल्लें आहा. गोंयान कित्याक जायना? मिड डे मील 105 सेल्फ हेल्प ग्रूप आहात. तांकां एप्रील 2024 मेरेन ताजे फुडें तांकां फुडार दिसना. मनोहर पर्रीकरान 2005 वर्सान हे ग्रुपांक काम दिल्लें पयलें. आतां सरकार भायली कंपनी हाडून फुडें सरला. भायली कंपनी कित्याक हाडटा? बिकॉज गोंयकार खंय आमचे डोंट क्वॉलिफाय फॉर क्वॉलिटी. सरकार तांची बिलां टायमार फारीक करना. आमकां डायरेक्टर एज्युकेशनाक घेराव घालचो पडलो लास्ट टायम तांची बिलां हाडपाक. स्पीकर सर, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान 100 लेबर म्हाका मेळूंक आयले पळय पणजे ऑफिसान. ते म्हणटात 500 लेबर आसा वर्किंग ऑन डेली वेजीस. तांकां एक TSL म्हणून आसता, म्हळ्यार टेम्पररी स्टेटस लेबर म्हणटा तो अजून तांकां मेळूंकूच ना. 8 वर्सां ते सेम सॅलरीचेर काम करतात. इन्फ्लेशन दिसान दीस वाडटा, एसेन्शियल कमोडिटीज वाडटा. सो हें कितें स्पीकर सर? हांकां म्हळ्यार एक न्याय दिवपाचें गव्हर्नर एड्रेसान खंयच बरयल्लें ना. स्पीकर सर, हें हांव सगळें उलयतां. दीज आर अबाउट पीपल हू हॅव कम एंड अप्रोच मी. आय एम नॉट ब्रिंगींग आउट एनीथींग अबाउट जनरल. जे म्हजे मनान आयले तांचे इश्यूज काडटा. एक वॉटर स्पोर्ट्स असोसिएशन पाळोळें आहा, ताचें नांव आहा सी बॉयज बोटींग असोसिएशन म्हणून. तांकां वॉटर स्पोर्ट एक्टिविटी करूंक दिनात आनी तांकां अनएम्प्लॉयड केल्ले आहा. कित्याक? दुसऱ्याक कोणाक तरी फेवर करूंक जाय म्हणून. स्पीकर सर, फोंड्या म्युनिसिपालिटीन खंय वेंडर्स सगळ्याक फुटपाथीचेर अलाव केल्या. दुसरे कडेन पयलीं ते फक्त म्युनिसिपल मार्केटान आसताले. आज अशें जाल्लें आहा की म्युनिसिपल मार्केटान आशिल्ले गोंयचे वेंडरां म्हऱ्यान कोण येना. मडगांवान सेम जाल्लें आहा. ओरिजिनल BJP वर्कर
म्हळ्यार देव कोणाक सांगचे पयलीं जे कोण BJPन आशिल्ले ते रस्त्यार येवचे पडले. तांणी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरा कडेन अपॉयंटमेंट घेतलो, मिटींग एक मागल्या. कितें म्हणल्यार रस्त्या वयले वेंडर काडा म्हणून आतां पुरो जालें म्हणून. मडगांवां न्ही आं, फातोर्डा न्ही. ना ना, फातोर्डा आहा ते गोंयकार आहा, सगळे इच एंड एवरी गोंयकार आहा. स्पिकर सर, ही मिटींग घेवपाची अजून जायना. म्हाका कळना कोण तरी म्हाका दिसता देवा कडेन उलयता तो कलेक्टरा कडेन उलयला, पूण ओरिजिनल BJP वर्करांची मिटींग कलेक्टरा कडेन जायना. उल्हासान विचारल्या उल्हासाक कळटलें खरें हो फट तें. स्पिकर सर, ह्यो सगळ्यो पॉलिसीज क्युम्युलेटिवली आर इन्क्रिजींग अनएम्प्लॉयमेंट. स्पिकर सर, नॅशनल गेम्स बाब आमचो गोविंद गावडे जर आशिल्लो ताणें सकाळीं म्हणलें खूब जाण तुमी फंक्शनाक नॅशनल गेम्साचे आयिल्ले म्हणून. हांवूय गेल्लो थंय एक फंक्शनाक. कित्या खातीर? कित्याक इतले कितेंय कातरबाजी ताजी करूं आमी, पूण नॅशनल गेम्साच्या टायमार आमीच आमच्या गव्हर्मेंटाक सकयल देंवप हें सोबना म्हणून. वॉट एवर इट बी, वी आर ओपोजिशन बट नॉट ओपोजिशन टू ब्रिंग गोवा डावन. सो ताजे खातीर क्रिटीक आसलो जाल्यार पसून क्रिटिसिजम हांगा हांव करतां, थंय हांवें ताजें करूंक ना, थंय ताजे प्लस गूण गायल्या. स्पिकर सर, रियलिटी कितें आहा? कितले गोंयकार मेडल जिखले, कितले मेडल विनर इम्पोर्ट जाल्ले, इम्पोर्टेड कितले आशिल्ले, कितले गोंयचे मेडल विनरांक ट्रेनिंग आनी इन्फ्रास्ट्रक्चरान सपोर्ट मेळ्ळो. बाबू गांवकार म्हणटा गोल्ड मेडल विनर आहा, विथ सीता गोसावी सिल्वर, सूरज वेळी ब्रॉन्झ. ते तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर सपोर्ट कोणाचो मेळ्ळो? गोवा पेंटेथलॉन असोसिएशनाचो. एक महाराष्ट्राच्यान कोच हाडलो, ताजो ओन चलो गोंयच्या अगेन्स्ट कॉन्टेस्ट करता कॉम्पीट करतालो. ताका 5 दीस आसतना ताका काडलो, कित्याक तो गोंयकारांक असो अनवॉन्टेड ट्रेनिंग दिवन काबार करतालो, कांसार करतालो की ताका काडचो पडलो. आनी उरिल्ले गोंयकार आशिल्ले, एक सावियो लेताव म्हणून आहा बाणावलेचो, तो मल्लिकार्जून कॉलेजीन आहा काणकोण. सरकार जर स्पोर्ट्सान म्हळ्यार इंट्रस्टेड आहा, म्हाका दिसता सरकारान एक सारको फूल टायम असले लोकांक वापरूंक जाय जे यूथ कलेक्ट करूंक शकता आनी नेक्स्ट नॅशनल गेम्साक तांकां ट्रेन करूंक शकता. स्पिकर सर, म्हज्या मनान एक NIS कोच आयलो, महेश कवळेकार म्हणून. आतां स्पोर्ट्स मिनिस्टर ना म्हणून मुखेलमंत्र्यान मातशें आयकुचें. तो NIS कोच, गोंयांत चड NIS कोच ना, तुमचो बार्देसांतलोच तो, हे म्हळ्यार नॉर्थ गोवांतलो. तो वेट लिफ्टिंगाचो कोच, दिसपाक बी बरो सॉलीड आहा. स्पिकर सर, तो 12 वर्सां जालीं पेडे काम करता. म्हाका दिसता डेप्युटी स्पिकराकूय खबर आसतलें. तो 12 वर्सां काम करता 19,000 सॅलरीचेर. NIS कोच, ताका जर परमनंट केल्लो ताका 70,000 सॅलरी आसपाची. म्हळ्यार कोचीज क्वॉलिफायड इन वेट लिफ्टिंग ना, पूण तुमी ताका घेवपाक सोदनात. रेग्युलर कोचाचो पोस्ट वेकंट आहा, पूण ते गोंयकाराक घेनात. स्पिकर सर, अशी हें करून तुमी मेडलां जिखूंक शकतले. एकात्या कुएलो, डेन कुएलो, आज आमी सगळे हें बी केलें, कितें तें कॉंग्रेच्युलेटरी मोशनां मूव केलीं. ताणें कितें म्हणलां हिंदून, आय डोंट गेट प्रॉपर फंडींग फ्रॉम द गव्हर्मेंट, ट्रेनिंग इज व्हेरी एक्सपेन्सीव. डिस्पायट दीस, वी ब्रॉट अ coach called Bruce Kendall, an Olympian from New Zealand, who came to Goa to train me and my brother. Speaker sir, गोंयचे एथलीटांक नॉन गोवन एथलीटांचे खातीर सायडलायन करतात. एथलेटिक्सान गोंयाक एकूच एवॉर्ड मेळ्ळें म्हणटा तें एक सर्वीसमॅनाक, जाका मागीर धरलो की ताणें डोपिंग केल्लें म्हणून. स्पिकर सर, गोंयचे गव्हर्मेंटान नाल्यार नॅशनल गेम्स ऑर्गनायझरान कसलेंच सर्टिफिकेट ऑफ एप्रिसिएशन म्हणटा तें एथलीट्सांक दिवंक ना. स्टुडंट जे पार्टिसिपेट केल्ले तांकां मार्क मेळूंक ना, कित्याक सर्टिफिकेट तांचे कडेन नाशिल्लें म्हणून. म्हाका दिसता मार्क मेळपाचो चान्सूय तुमी तांचो खालो. स्पिकर सर, हांव मागतां की सगळे एथलीटांक, तांचे कोचांक पार्टिसिपेशन, एप्रिसिएशन आनी मेरीट हे एसेंब्लीचें सेशन जावचे पयलीं दिवचें. मुखेलमंत्री, हें मातशें नोट डावन कर, कित्याक हें जाल्लें आहा. मोरल ऑफ द स्टोरी इतलीच आहा की गोंयचे तरणाट्यांक तुमी आज ट्रेनिंग करपाक सुरू करात, फुडले नॅशनल गेम्सीन कितें नांव दर करतले जाल्यार. स्पिकर सर, काल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गोंयांत येवन गेलो. आज द गोवनाचो हें पळय कितें म्हणटा, प्रायम मिनिस्टर पेट्स मायनॉरिटीज इन विकसीत आउटरीच. गोंयचो सायब, अ सिंबल ऑफ पीस, सेज मोदी. स्पिकर सर, प्रधानमंत्र्यान आमचे सिनक्रॅटीक कल्चर म्हणल्यार कितें को एक्झिस्टन्स वयर काडलें की अशें आसचें म्हणून. आनी हें को एक्झिस्टन्स अशें वयर काडटना म्हाका दिसता ताणें खूब जाण म्हणटाले की
सेंट फ्रांसीस झेवियर म्हणतो गोंयचो साहेब न्ही म्हणून, प्रधानमंत्र्यान गोंयचो साहेब म्हणून हो इशू एकदांचो बंद केलो असो दिसता म्हाका. स्पीकर सर, पुणून गोंयचो साहेब सान फ्रांसीस झेवियर जालो आसत पसून, पूण खरो गोंयचो एक सेंट म्हणटा तो फादर जोझफ वाज म्हणून. 16 जानेवारीक ताजें फेस्त जाता आनी एक सदांच थंय एक कंट्रोवर्सी जाता ऑन द फ्रंटिस्पीस ऑफ सांकवाळ. स्पीकर सर, ही प्रॉपर्टी आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाच्या अंडर आसा, बट इट इज ओन्ड बाय द चर्च, which is why somebody is seeking tenancy from the church. And Speaker sir, हांव हांगा on the table of the house एक हें दवरतां, कितें दवरतां, प्रूफ दवरतां, एक स्टॅम्प दवरतां, स्टॅम्प. हो स्टॅम्प पोर्चुगीज टायमाचो स्टॅम्प. हे स्टॅम्पाचे वयल्यान तुका कळटलें की ही हो जें फेस्त आहा, हें फेस्त जें थंय जाता हें वगीच ओवरनायट राती हांव वयर सरूंक ना म्हणून. स्पीकर सर, हें हांव मुखेलमंत्र्याचे नॉलेजी खातीर हे स्टॅम्प हाडिल्ले आहा. हे स्टॅम्प हांव मुद्दाम दवरतां. रे CMाक मातशें दाखय. हे इंडो पोर्चुगीज 1951चे स्टॅम्प, बिफोर वी गॉट लिबरेशन. सो तेन्ना हो स्टॅम्प आशिल्लो आनी ताजे पयलीं 300 वर्सां पयलीं ही इगर्ज आशिल्ली, हें तो प्रूफ करता. आनी इट इज अ ट्रायसेंटिनरी स्टॅम्प. ट्रायसेंटिनरी म्हळ्यार कितें, 300 वर्सां जाल्लीं 1951. म्हळ्यार जेन्ना विकसीत भारत जातलें 2047 म्हणटा तें, म्हळ्यार ऑलमोस्ट 400 वर्सां जातलीं ते फ्रंटिस्पिसाक. सो आनी इशू मुखेलमंत्री तें उरपाक जायना हे इगर्जेचो. नाजाल्यार सद्दां तुमी तुजे मनान आपयता, तो आले सिकेर व्हरता, हें करता. एवरी इयर फेस्त करपाक एकलोच गोंयचो सांत तो, आनी ते फेस्त करपाक तुमी तांकां अशें हॅरेस करूंक जायना. तुमकां प्रधानमंत्र्यान एक हें दिल्लें आहा काल की बाबा आमचें सिन्क्रेटीक कल्चर टू बी रिस्पेक्टेड म्हणून. एंड दीस इज हिस्ट्री ऑफ 400 years which is there on this stamp, which is why I have sent it to you. Speaker sir, आतां आमी फ्रॉम सेंट जोझफ बाय लेट अस गो टू परशुराम. आमी सदां आयकलां की परशुराम भुमी म्हणून. स्पीकर सर, पूण एक गोंयकार म्हणून म्हाका वायट दिसलें की गोंयचो जो रिपब्लीक डे टॅब्लो आहलो जाचेर परशुराम, भगवान परशुराम आशिल्लो, तो इट कूड नॉट बी मेक इट टू द रिपब्लीक डे परेड. डबल इंजीन सरकार. स्पीकर सर, म्हाका कळना. हांव जाणा खूब जाण देवा कडेन उतर दिवन पसून देवाक खातात, पूण आतां देवाचो इन्सल्ट तरी करनाका मरे. तो गोंयचो टॅब्लोचेर तुमी परशुराम भगवान घालतात आनी तो रिजेक्ट जाता. सो देवाक खाल्ले मनीस तुमी घेवन आहात आनी ताका कसलोय पुरुश म्हणा म्हज्या पोटान दुखना, म्हजें पोट सारकें आहा, बरें आहा. पूण एक मात तुमकां सांगता, हें मात देवाची फकाणां करूं नाकात. म्हाका दिसता 2027 तुमकां परतो परशुराम भगवानाची याद जातली. ताजे पयलीं हांव तुमकां मदीं याद करीत रावता अशी. स्पीकर सर, आतां येता क्रायम्साचेर. गव्हर्नराच्या एड्रेसान ताणें म्हणलां की डिटेक्शन रेट 85% आहा म्हणून. डिटेक्शन रेट 85% म्हळ्यार कितें? 1 out of 5 does not see the name of the accused on the FIR. स्पीकर सर, हांगा conviction rate आसा 19.8%, 6th lowest in the country. 76% of total rapes reported in Goa in 2022 are against minors. So हे आमचे परिस्थिती आहा क्रायमाची. स्पीकर सर, आतां वता हांव एग्मू केडराचेर. हांव म्हणटा डबल इंजीन आसा जाल्यार आमकां तें एग्मू केडर कित्याक जाय? वी शूड हॅव अ गोवा केडर एंड वी शूड हॅव इट इमिजिएटली. स्पीकर सर, आनी एक इशू जाल्लो आहा म्हणटा तो लँड ग्रॅबिंग, आनी ताजे खातीर SIT मुखेलमंत्र्यान घाल्ली आहा. कमिशनाचो रिपोर्ट हाजेर उलोवंक जाय. कितें जालें तें कळपाक जाय. हें तर जायना. आनी ओरिजिनल ओनरांक जर जमनी त्यो परत्यो पावूंक ना जाल्यार आनी लोक असली जमनी खावपाक लागतले. कित्याक हांवें आयकलां हें सारकें एक ऑर्गनायज्ड रॅकेट जाल्लें आहा. आनी कितल्यो ह्यो केसीस SITन चार्जशीट केल्यो हाजें एक डिटेल म्हाका मेळपाक जाय. स्पीकर सर, आमचे मालबाटान एक सुकोर म्हणून आहा, ताणें अशेंच बहुजन समाजाचे लोकांक हें खाल्लें आहा, तांच्यो जमनीच ग्रॅब केल्ल्यो आहा. आनी तो कांय ना, काबेज द काजाल म्हणटा आनी आपूण प्रॉपर्टी खावंक उठला. कंप्लेंट फायल केली SIT कडेन, कांय जायना. आनी देवाचो मनशाचो ताजेर आशिर्वाद आसा काय कितें आहा तें हांव नकळो, पूण विक्टिम्स मात जे आहा ते बहुजन समाजाचे आहा आनी तांचे खातीर हांव फायट करतलोच. स्पीकर सर, गव्हर्नराच्या एड्रेसान तुमी म्हणलां की 0 टॉलरन्स टुवर्ड्स करप्शन.
आनी तातूंत तुमी कितें म्हणलां की आमी MOU सायन केला पेटीएमा खातीर म्हणून. बाब रोहन खंवटो हें जाणा आसतलो. पेटीएमाचेर आतां RBIन हें केल्लें आहा, कितें बॅन केल्लें आहा. पेटीएमाचेर केसी जाल्ल्यो आहा. त्यो तरी तुमी गव्हर्नन्स एड्रेसान सांगूं नाकात मरे. हो MOU जो तुमी केला, यू रिलूक द MOU and you should not at least have given this as a reference to the governor's speech. स्पीकर सर, हेल्थ मिनिस्टर गेलो, तागेलो 39 जालो, तो गेलो. आतां हेल्थाचेर उलोवया. आतां हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचेर बाब वेन्झी उलयला. थंय ICU बेडां आसा, पूण ICU बेडांनी एकलोय मनीस वचून पावूंक ना. कित्याक पावूंक ना? कित्याक बाळपय वचून तितले बसी धाडपाक आमी कशेंच एलाव करचे ना. हें म्हणजे आमचें स्टेट क्लियर आहा. हेल्थ सेंटर मडगांव आहा तें कॉलेप्स जाता, तें कशें रिपेर जायना. पोंडा जाल्यार म्हाका दिसता थंय लिफ्ट चलना, सर्जन नासतात. सो म्हाका दिसता की हेल्थ मिनिस्टरान हेल्थाचेर मातसो टायम घालचो. आपल्या हेल्थाचेर न्ही, हेल्थ पोर्टफोलियोचेर. की आपली हेल्थ तो बरी चॅक करता, पयर ब्लड टेस्ट बी करून आयिल्लो. स्पीकर सर, आनी एक पयरचे गोवनाचेर हेडलायन आयल्या की हेल्थ मिनिस्टर डज फ्लिप फ्लॉप म्हणून ऑन सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. पयलीं म्हणटालो नर्सिंग कॉलेज, आतां म्हणटा मेडिकल कॉलेज. परतो केन्ना नर्सिंग कॉलेज म्हणत? हो प्रश्न हांव काडना, हो द गोवन म्हणटा तो फ्रंट पेज काडटा. स्पीकर सर, आतां युटिलिटीजाचेर येवया. सरकार म्हणटा हर घर नल से जल. हांव गेल्लो पयर काणकोण, पेडण्यां, सांग्या, सावड्ड्या, खूब कडेन आहा. थंय जलूय ना आनी नळूय ना. स्पीकर सर, हें प्रूव जाल्लें आहा. कित्याक? गव्हर्नर्स एड्रेसान अशें म्हणलां, अल्टिमेट एम ऑफ द गव्हर्नमेंट वील बी 24/7 वॉटर फॉर ऑल. हाजो अर्थ कितें? अजून मेरेन तें जायना. आतां हांवें आयकलां आसागांव बिसागांव म्हणटा म्हळ्यार उदकूच ना. सगळें कितें आहा तें टँकर, वागातोर, सोडियां, बाडें, सगळें आनी ते भायले, तांकां दे कॅन अफोर्ड. ते दिल्लीच्यान उदक हाडूंक शकता, इतले तांचे कडेन आसतले. स्पीकर सर, आतां इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर येवया. इन्फ्रास्ट्रक्चराचें अशें आहा की ट्रू डेव्हलपमेंट थ्रायव्स नॉट मियरली इन द हँड्स ऑफ प्रोग्रेस, but in the harmonious symphony of the government's vision and the people's voice. It is not merely about erecting structures, but about erecting consensus. For in every brick laid with consent lies the foundation of a development that is not just sustainable, but also sanctified by the very soul of democracy. Or, Speaker Sir, is the concept of development by consent. म्हज्या मतदारसंघान आमी कितलींच कामां केल्या, खंयच लोकांक पुलीस दाखोवन करचें पडूंक ना. पयर काल प्रधानमंत्र्याच्या मिटिंगे खातीर लोकांचे दुर्गा मोडली, पाकाटे मोडले, फिलिंगां केलीं, कोण लोक येवना आनी पुलीस खंय व्हरचें पडूं ना. एक हांवें ग्रावंड, म्हजो ओन ग्रावंड आहा, V फॉर फातोर्डा ग्रावंड, ताजे खातीर म्हजेर केस घाल्ली तुमच्याच कॅन्डिडेटान आदल्या, ती सोड खबर, ताचें नांव काडना हांव. तो काल पार्किंगाक वापरलो. सो सगळे म्हणूंक लागले हो गेलो दिसता शुअर म्हणून, कित्याक ना जाल्यार कसो दितलो काय म्हणून. कित्याक पार्किंगाक जे आमकां गाडी मारताले थंय गाडयो आमच्यो पार्किंग आसताल्यो. ह्यो कित्याक आसताल्यो? इट इज नॉट क्रेडीट टू मी, इट इज क्रेडीट टू द कन्सेप्ट ऑफ डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट. स्पीकर सर, मास्टर प्लॅन करतात आनी हे CMान आयकुचें. रेजिनाल्ड मातसो राव, गोंयचो आवाज. अरे रेजिनाल्ड, म्हाजो आयक रे बाबा, तूं गोंयचो आवाज मरे. आतां मदीं डिस्टर्ब करता, हो काबराल जाला दिसता न्हू. सो स्पीकर सर, मास्टर प्लॅन म्हणटा तो पयर हांवें पेपरार वाचलो की मास्टर प्लॅन करतना लोकांक घेवंक जायना खंय, कित्याक लोकांक तें कांय कळना म्हणून. अरे हें कसलें बाबा, हें हांवें फर्स्ट टायम आयकलां. मास्टर प्लॅन करता तांचे जिविताचेर, ते खंयच्यान रस्ते करतले, तांच्यो बिल्डिंगो कश्यो जातल्यो, तांच्यो खंय खळयो आसतल्यो, तातूंत लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवप ना म्हणून. हें कितें स्पीकर सर? बरें जालें हो मंत्री बिंत्री ना म्हणून, पूण मुखेलमंत्र्यांनी दखल घेवंक जाय हाची. इज अ सिरियस इन्फ्रिंजमेंट ऑफ डेमोक्रेसी. यू कॅनॉट हॅव अ मास्टर प्लॅन विदाउट टेकिंग पीपल इन टू कॉन्फिडन्स. कोण हो कन्सल्टंट? खंयचो कन्सल्टंट? मडगांवचो? फातोर्डेचो? हांव लोकप्रतिनिधी, म्हाकाच आपोवंक ना. अरे हांव चड बोबाटो इतलो म्हणटरी आपय मरे. म्हाका म्हजेच मतदारसंघात कितें जाता तें म्हाका आपोवंक ना. म्हाका आपयलो ना म्हणटा करूंक मेळटलें म्हण न्ही, कांय करूंक मेळचें ना, कूट घालचें ना. ना मिटिंगेक मागीर पळोवया रे. तुमी मिटिंगेक आपयतात आनी दुसरे सायडीन दुसरें लायतात, तशें जायना न्ही. स्पीकर सर, एक स्टेटमेंट आयला विकास पुरुषाचो, कॉमन मॅन वील नॉट अंडरस्टँड द इंट्रिकसीज ऑफ द प्लॅन. अरे म्हळ्यार कॉमन मॅन कोण अनाडी की ताका कळचें ना मास्टर प्लॅन म्हळ्यार कितें तें? हें कितें उलोवप स्पीकर सर?
आज गव्हर्नरान खंय स्मार्ट सिटी पणजेचें कांय उलोवंकूच ना. कित्याक हें असल्याच खातीर, कित्याक आय थिंक नोबडी वॉज टेकन इन टू कॉन्फिडन्स. स्पीकर सर, आमी बिल्डिंग्यो न्ही, क्वॉलिटी ऑफ लायफ लोकांचें इम्प्रूव करपा खातीर चिंतूंक जाय. आमी चिंतपाक जाय की जाता तितलें लोकांक हेल्प कर. कब्रस्तान येवपाचें आसलें, मुखेलमंत्र्याक फेलिसिटेट पसून केलो. जे जाग्यार कब्रस्तान येवपाचें आसलें थंय मॉल आयला. दुसरे रिलीजन पण तांकां सिमितेर दिली, सिमितेर आयली. पूण कब्रस्तान येवपाचें आसलें थंय त्या जाग्यार मॉल आयला. मॉल कोणाचो तो चॅक कर. स्पीकर सर, आतां उलयता तें हांव हाजेर दाबोली एअरपोर्टाचेर. दाबोली एअरपोर्टाचेर तुमी लास्ट टायम आमी खूब उलयलें, तुमी त्या दिसा आयकलां. पूण तुमकां दिसत की दाबोली एअरपोर्ट तुमी ओगीच अशें बंद करतले म्हणून. तुका एक सांगता हांव, टोटल हायवे बंद जातली. आनी ही हायवे साश्टीकार करचे ना. साश्टीकारांक आतां हायवे आहा डायरेक्ट पणजे पावपाक. ही हायवे बंद करतले काणकोणचे लोक, ही हायवे बंद करतले सांगेचे लोक, केपेचे लोक. तो ओगीच एअरपोर्ट बंद उडोवंक जायना अशें कितें भायल्यान हें करून युजर फीज वाडोवन. सो हांव मागतां की बाबा हें सुशेगाद तुमी घेयात. आनी ही जर हायवे बंद जाली तुमकां कळटलें गोंय खंय पावता तें. स्पीकर सर, बाणावले लोकांनी वेस्टर्न बायपासून स्टिल्स मागलो. हांव बाब नितीन गडकरी म्हऱ्यान गेलो. नितीन गडकरीन एक मनशाक धाडलो, RK पांडे म्हणटा तो, एक्सपर्ट फ्रॉम द रोड ट्रान्सपोर्ट मिनिस्ट्री. ताणें एक रिकमेंडेशनां दिली. ताणें स्टिल्स म्हणलें ना, पूण रिकमेंडेशनां दिली ऑफ अ कॉम्प्रिहेन्सीव ड्रेनेज सिस्टम. सरकारान तें घेतलें काबरालान. ना तें कितें दिलां तें आमी सांगूंक शकना. कितें व्हडलें कितें नॅशनल सेक्युरिटीचो प्रश्न आशिल्ले भशेन आनी कांयच उलोवंक ना. आनी तें काडून मारलें खंय खुट्याक. आतां कितें जालां, आतां पावस येवपाचो आहा आनी लोकांची बोब पडपाची आहा. सो स्पीकर सर, आनी आतां मुखेलमंत्री PWD मंत्री आहा, तो हांव मागतां की तो RK पांडेचो रिपोर्ट काडचो. तशेंच बोमा तुमी, हांव कळना कित्याक तुमी प्रेस्टीज इशू करता ते. देवूळ राखपाचो इशू मरतो. आनी आतां हांवें आयकलां कोण तरी प्लॉट विकता म्हणटा वयर. आनी हें सगळें अशें दिसता की हे प्लॉट विकपा खातीर कारस्थान, पूण नॉट फॉर एनी अदर इशू. म्हाका दिशिल्लो प्रेस्टीज इशू म्हणून, पूण आतां हें तशें दिसता. स्पीकर सर, दुसरें म्हणल्यार जायो आनी मॅरीगोल्ड. हांवें मुखेलमंत्र्याक एक दीस सांगलें, जायो ज्यो माड्डोळा हें करतात, कल्टिवेट करतात, तांचे मळ्याकूच उजो घालतात म्हणून. हे खेपे जायांचे मळ्याक उजो घालो आनी जे फार्मर आहा तांकां एंटिसिपेटरी बेल घेवची पडली. कसलो कायदो? सेम हाजें जाता. तुजी रोजांक गोंयांत कल्टिवेट करा म्हणून सांगतात आनी कर्नाटकाच्यान रोजां येतात. दसऱ्याचे 7 दीस पयलीं बंद उडय मरे, इम्पोर्ट बंद करा रोजांचो, भायल्यान येता तो. स्पीकर सर, हें जर जायना जाल्यार म्हाका दिसता आमचे गोंयचें तुमी कांयच दवरूंक सोदनात. आतां आमी पयर काणकोणा गेल्ले, थंय म्हणटा गणेश ह्यो गणपतीच्यो मुर्त्यो त्यो सगळ्यो POPच्यो येतात. अजून मेरेन POPच्यो येतात. सरकार कितें करता ताजेर? फक्त एक स्टेटमेंट काडटा, ताजे फुडें कांयच जायना. आनी हे बारीक लोकांचो इशू हो. स्पीकर सर, तशें पळोवपाक गेले जाल्यार छत्रपती शिवाजी महाराजाक मुखेलमंत्री मानता, बाब सुभाष फळदेसाय मानता, पूण फर्मागुडीचो फोर्टाक अर्जंट रिपेराची गरज आहा. आनी म्हाका दिसता तें हाणें मुखेलमंत्र्याक खबरूय आहा आनी एक NGOन तें कामूय सुरवात केल्लें आहा क्लीन करपाचें. स्पीकर सर, आतां झोनिंगाचेर उलोवया. झोनिंग प्लॅन, पेडणेचो झोनिंग प्लॅन केन्ना आयलो आनी केन्ना गेलो तो कळत ना. केन्ना आयलो आनी केन्ना गेलो तो कळत ना. स्पीकर सर, आमी प्लॅन इन्फ्रास्ट्रक्चर कित्याचेर करतात हो प्रश्न जर विचारलो तर रिजनल प्लॅन विजय इज जस्ट टॉकिंग म्हणटा, तशें जायना तें. स्पीकर सर, जुवारी ब्रिजाचेर ऑब्झर्वेशन टावर केला. हो ऑब्झर्वेशन टावर उगी करून 50,000 स्क्वेअर मिटर दिला. 20 वर्सांनी चॅक कर 50,000 स्क्वेअर मिटराची रेट कितली जातली आनी ऑब्झर्वेशन टावराची रेट कितली जातली ती. तेन्ना कळटलें तुका कोणाक फायदो जालो तो. आनी जो तो ब्रिज बांदला तो आतां भाटाक येता आहा सावथान. स्पीकर सर, इंडस्ट्रीन तांणी सांगलां की जुलायन सांगिल्लें की नो प्लॉट आहात म्हणून, इंडस्ट्रियल प्लॉट आनी 45 मायक्रो इंडस्ट्रियल प्लॉट्स तुवें. आज गव्हर्नरान आपल्या एड्रेसान म्हणलां की एकूच प्लॉट अलॉट जाला म्हणून. म्हळ्यार उरिल्ले खंय गेले? म्हळ्यार कोण येना गोंयांत? स्पीकर सर, एक गोवनान 30 डिसेंबर 2023 एक हें हाडलां की स्टेट सीज शार्प फॉल इन न्यू स्मॉल युनिट्स रजिस्टर्ड बाय 25% एवरी इयर. तुमी इन्वेस्ट गोवा म्हणटात. कोण येता इन्वेस्ट गोवा? 25% रिडक्शन जाता एवरी इयर. स्पीकर सर, आमचे मॅन्युफॅक्चरींग, गोवा स्टेट इंडस्ट्रीज असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट दामोदर कोचकरान म्हणलां की मॅन्युफॅक्चरींग आउटपूट
हो जो राज्यसभा एमपीचे रिप्लाय जेन्ना मेळ्ळा ताजेर कळटा की सरकार इज गिवींग लिस्ट प्रायोरिटी टू मॅन्युफॅक्चरींग म्हणून. हें हांव म्हणना, हो तो म्हणटा. स्पीकर सर, मायनिंगाचेर स्टार्ट जावपाचें कांय उलोवंकूच ना. टुरिजमाचेर आज आमी कळ्ळे जाल्यार रोहन खंवटो तापलो, तो ताजेर अटॅक नाशिल्लो. हांव फकत इतलेंच म्हणटा, हें सगळें बोवाळ घुसपागोंदळ जावन लास्टाक टुरिजमूय मरत म्हणून. आनी गोवनाचो एडिट 5 तारखेचो मुद्दाम ताणें वाचचो. स्पीकर सर, नो 10 minutes. No, wait. Under rule, sir. Yeah. Under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by kitna 1 hour? 2 hours. 2 hours. By 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The sitting of the House is extended by 2 hours. स्पीकर सर, हें आतां CRZाचेर डिमोलिशनां आयल्यां. ती पयर हांव रोहना कडेन उलयतालो, आतां ताजें कितें काय म्हणून. गांवाचे गांव जर मोडून गेले, मनोहर पर्रीकाराचे तकलेन आशिल्लें मायनींग बंद करून बरें रेग्युलेटेड स्टार्ट करता म्हणटा, तें जालेंच ना सुरवात. तशें जायत म्हणून म्हाका भंय दिसता. आनी जे भशेन CRZाचे ते वतात पुलीस घेवन, ते ट्युरिस्ट बी धांवतात. तांकां दिसता कोण तरी आयल्या रेडिंग पार्टी म्हणून. स्पीकर सर, तें हरमळ बिरमळ ते हांगा शिवोले जाता ते मातशें सिरियसली घेया. फायंड अ वे आउट. यू हॅव टू थिंक आउट ऑफ द बॉक्स. हें कायद्यान गेलें जाल्यार तें बसना. पूण ही खबर खरी की जे सगळे जे लोकांक इफेक्ट जाला ते नुस्तेकार. आनी नुस्तेकारांक कितें सांगिल्लें तेन्ना की तुमी डायवर्सिफाय करा, तुमी टुरिजमान येयात, फक्त नुस्तें माननाकात, टुरिजमूय तुमी करा म्हणून. तुमी तांकां पयलीं एक सांगतात आनी आतां तुमी तांकां म्हणटात इल्लिगल म्हणून. आनी सगळें मोडून उडयतात. मोडून उडयतना कोण? पुलीस वतात सारके. आनी हे सगळे गोंयकार आनी सगळे फिशरमॅन, each and every one of them is fishermen. So Maka Speaker sir, I had high hopes on Rohan Kaunta as tourism minister. But in this you are not talking about it. This is about your industry, not about CRZ. CRZ may be kaido, but it is the basis of your industry. Speaker sir, आता तुवें 90 crores beach cleaningaक म्हणला. आमी एकदा सेल्फ हेल्प ग्रुपांक बीच क्लिनिंग दी म्हणटाले. तूं विसरलो आतां तें सगळें. तुका आतां ती व्हिडिओ धाडटा पयले दिसा घालता. स्पीकर सर, आतां असले तुमी 100 कोटी गेले 4 वर्सांनी इव्हेंट्सांचेर मोडल्या. 90 कोटी बीच क्लिनिंगां. हें कितें आतां? आतां कितें विचारलें जाल्यार बाब सदानंद तानावडे म्हणटालो इंटरनल मॅटर. पूण हें कितें आतां? हें कितें रे बाबा? म्हळ्यार कितें? स्टेट ट्रेजरी करपाची खाली आनी ती कितें आमचीच ट्रेजरी, आमची इंटरनल ट्रेजरीच आमची. स्पीकर सर, शेनाज ट्रेजरीवाला म्हणून. आतां ट्रेजरी म्हणटकीर ताजेर तिजेर हाडटा हांव. ट्रेजरीवाला तिणें म्हणलां कितें की पेंवपाक वचनाकात कित्याक सिवेज इज रिलीज फ्रॉम शॅक्स डायरेक्टली इनटू द सी म्हणून. स्पीकर सर, हाजेर तुमकां राग आयलो. रोहनान सोमते इन्फ्लुएन्सरांक कामाक लावया म्हणून. आतां इन्फ्लुएन्सरांक काबार करतलो तूं? तांकां कोण इन्फ्लुएन्सूच वतलें तांचें अशें तुमी डिफेंड करपाक गेले जाल्यार. आमचो हांगा कोलवा एक सिल्वर स्पून म्हणून आहा, मोजस फेर्नांडीस म्हणून. ताणें एक सिवेज सिस्टम केल्लो आहा एंड ही इज द फर्स्ट वन टू गेट अ कन्सेंट टू ऑपरेट फ्रॉम गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड. ताका इम्प्रूव करपाक ताजो स्टार्टअप म्हणून घेया मरे. गिव हिम प्रमोशन. लेट द शॅक्स हॅव देअर ओन सिवेज सिस्टम. ना आपय हांव न्ही, ते तूं कर. सगळें हांवें वाचला पेपरार, म्हजो सोयरो न्ही तो, आनी तो कोलवेचो. स्पीकर सर, खूब ट्युरिस्ट डेस्टिनेशनां आहा. ट्युरिस्टांक सामकें म्हणल्यार अगली सायट दिश्टी पडटा. तातूंत एक अगली सायट कितें आहा ती डंपिंग. CMा कडेन हांव मागतां, एक कन्स्ट्रक्शन डेब्री जी आहा पळय ताका डेजिग्नेटेड सायट्स केल्ल्यो आहा. त्यो सायट आतां बंद केल्या. 13 सायट्स आशिल्ल्यो अक्रॉस गोवा. तुवें जर त्यो सारक्यो ह्यो केल्यो न्ही की बाबा हाडून डंप हांगा करा म्हणून, ते कितें करतात आतां तूं पार्रा वच, सगळ्या कडेन भरीत आहात. भरता म्हणजे ती शेत बरें दिसना. शेत गोंयचें शेत म्हणटा ग्रीन दिसपाक जाय. ना रे, तशें म्हणना. तुका दिसना हें डंपिंग करप सारकें? सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता की तुमी ह्यो डंपिंग सायट्स रेग्युलेट करात. कॉलेप्स घरां मोडटात, नवीं घरां बांदतात, रिडेव्हलपमेंट म्हणटा तें चालूच आहा. सो दे शूड हॅव अ प्लेस वेर दे कॅन पुट दीस. तुमी एक होर्डिंग घाला मरे. तुमी ना जाल्यार हॅपी न्यू इयर हें तें केदें व्हडले CMाचे फोटो गोंय एक 100 मिटराचेर एक हें आहा, होर्डिंग आहा. तें घाला मरे एक बाबा हांगा तुज्यान डंप करूं येता म्हणून. हें घालपाक कितें जाता तुमचें? स्पीकर सर, ओल्ड गोवा म्हणटा ताका हेरिटेज व्हॅल्यू आहा. काल प्रधानमंत्र्यान सांगलां की हे वर्सा एक्सपोजिशन आहा म्हणून. सो ताका एक हेरिटेज मास्टर प्लॅन करा. लोक मागतात कित्याक आतां कित्याक जावपाक लागला न्हय. सो मातसो एक हेरिटेज मास्टर प्लॅन पास कर ताजे खातीर. आनी तशें केल्यारूच तें म्हाका दिसता तूं पावूंक शकतलो. एनिमल हजबंड्री
वर्ल्ड वेटरनरी सर्विसीस म्हणून आनी गिव्ह गोवा डॉग्स म्हणून तांणी 2,500 कुत्रे आमच्या फातोर्डान स्टरिलायज केले. हांवें मुखेलमंत्र्याक फोन मारलो एक दीस, ओगी येतना मडगांवांच्यान बी येतना पासय मार म्हणून, देवाच्या मनशाक घेवन जाल्यार पासय मार, आमचे बरोबर नाका जाल्यार आनी कोणाक घेवन वच म्हणून पडिल्ल्या उमेदवाराक बी. पूण कोंतान दाखय की बाबा तुकाय इंट्रस्ट आहा म्हणून. तूं कसोच आयलो ना, तूं शुअर 15 दीस मरे आपूण 100% येता माल, येवंकूच ना लास्टाक. जालें कितें? आतां हांव तुजे कडेन कित्याक यो म्हणटालो हांव, कित्याक असले कॅम्प तुमी सरकारान करूंक जाय. आमी हे 2 म्हयन्यान 2,500 कुत्रे स्टरिलायज केले. हाजो अर्थ प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक ना. नुवेचे कुत्रे येतले, कुर्तरच्यान येतले, आनी खंयच्यान येतले आनी हांगा येतलेच. मारप न्ही ते, मारप ना तांकां, मारप न्ही हे. सो स्पीकर सर, हांव मागतां की सरकारान असले स्टरिलायझेशन कॅम्प्स एवरी तालुकान होल्ड करचे आनी तांकां घेवन करचे. पूण हे आमी केल्ले ते फुकट, तांणी पयशे मोडल्या. आमचे म्युन्सिपालिटीचें बजेट आहा स्टरिलायझेशनाक 70,000 वर्स म्हयन्याक, ते 1 लाख रुपया दिसाक पडटाले. 2 लाख रुपया तांणी 2 म्हयने चलयले, तांणी दिसाक 1 लाख म्हणून. काम जालें. आमी खंयचे दितले म्हळ्यार सगळे मेण आहा तुमचे कडेन, दी आमकां म्हणटा. स्पीकर सर, मिल्क प्रोडक्शनान काम धेनू स्किमीचे गव्हर्नराच्या एड्रेसान कांय बरोवंक ना. हातून तुमी 4 एजंट अपॉयंट केले. 4 एजंट कितें करपाक ते, की कितेंय जर स्कीम घेतले जाल्यार तांचे कडच्यान घेवपाक जाय. 5 वर्सां सबसिडी ना. हें म्हाका दिसता कंप्लिटली चूक. फार्मर शूड बी अलाउड टू गो एंड गेट हिज ओन कावज. यू कांट हॅव दलाली हियर. स्पीकर सर, फिशरीजान BFDA स्टार्ट करता म्हणून गेले बजेट भाशणान मुखेलमंत्र्यान सांगिल्लें. म्हजे कडेन बजेट भाशण आसा. आज त्या स्टाफ आहा, तांकां टॅलंट आहा, तांकां व्हरून तुमी कलेक्टरेटान बसयल्या. 10 ते 30 वर्सां तांणी हेचेरीन काम केल्लें आहा. बरें काम करपी आशिल्ले ते. तांकां तुमी 5th पे कमिशनाची सॅलरी दितात. रिटायरमेंट 60 वर्सांचे 58 केलां. बेगीन धाडपाक तांकां करा. आनी ते कोण तरी जमीन कोणाकय दिवशा दी. तेच कारणां खातीर तुमी वापरा आनी तुवें जें कितें बजेटान सांगिल्लें स्पिचीन तें इम्प्लिमेंट करा. स्पीकर सर, आज फिशरमॅन जे आहा तांकां GCZMAन 25,000 रुपया घराचे फी म्हणून हें केलां, रिकन्स्ट्रक्शन फी, रिपेर फी. आनी कन्स्ट्रक्शनाक 60,000 रुपया खंयच्यान दिवपाचे हाणें फिशरमॅनान? कश्यो दिवप ताणें त्यो? आनी कित्याक जाय ह्यो फी इतल्यो म्हाका कळना. सरकार ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक आदार करत ना, करना तो करना. स्पीकर तांकां नोटिसी धाडटा. आज अशें आहा की टुरिजम डिपार्टमेंटा कडेन ते पळयता की बाबा तांणी सपोर्ट करचें म्हणून. हांगा एक रेजिस्टर्ड वॉटर स्पोर्ट असोसिएशन, सी बॉयज असोसिएशन म्हणटा ताका तो अलाव करना पाळल्या. ते बरोवन दवरान कितें तें पळय ताजें. स्पीकर सर, हांव काणकोणच्या सिटिजना बरोबर एक इंटरेक्शन केल्लें. तांणी खूब इश्यूज काडिल्ले आनी म्हाका दिसता ताजेर इश्यूज कशे आनी बरे इश्यूज ते म्हणटात की आमकां आमचो ओन मास्टर प्लॅन सुरू करूंक जाय. टुरिजम तांचे आगोंदा जाता, बरे भशेन जाता. ते म्हणटात आनी सगळे गोंयकार आहात तातूंत. हेल्था खातीर तांकां सवलत जाय. काणकोण म्हणटा सामकें लास्ट पोंत. मडगांव पाव म्हणसर मनीस कोसळटा, मरता. फिशरीजा खातीर ग्रावंड थंय बरो जावंक जाय. इंडस्ट्रियल इस्टेट आहा पूण इंडस्ट्री भितर ना. एज्युकेशन सॅक्टरान निग्लेक्ट जाल्लो आहा. सो म्हाका दिसता खूब प्रॉब्लेम थंय आसात. आनी तातूंत एक मेजर प्रॉब्लेम म्हणटा तो सगळ्यांक किडनीचे डिजीज जावन लोक वतात, मरतात. सो ते मागता की थंय एक नेफ्रोलॉजी OPD वन्स अ वीक करची म्हणून. आनी बरे सजेशन दे आर ऑल्सो आस्किंग फॉर एनिमल रेस्क्यू बी असले गांवाच्या भागान आयकूंक मेळना, पूण हांगा ते आयकूंक मेळटा. सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता आनी एक एग्रीकल्चर कॉलेजीचें रामनाथ कृष्णा पै रायकर स्कूल ऑफ एग्रीकल्चर म्हणटा ताका वोकेशनल एग्रीकल्चर प्रोग्राम हें करता, म्हळ्यार प्रॅक्टिकल एग्रीकल्चर स्किल्स. आतां NOC तांची 3rd इयराची पेंडींग आहा. म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्या कडेनूच आहा. सो तांचे प्रॉस्पेक्ट फुडले आडाव नाका, तांचे कितें तें करा आनी ते कॉलेजूय तुमी राखून दवरा. स्पीकर सर, हे जे पिपल्स मास्टर आनी म्हणटा आतां उदळ विश्वजीत उलयतालो की आपल्यान इंडस्ट्री खातीर मोविनाक FAR दिली म्हणून. अरे इंडस्ट्री खातीर FAR कसली? थंय जमीन इंडस्ट्रीची आसली ती कन्वर्ट करून विकूंक दिली. कितली जमीन रे ती? 4 लाख स्क्वेअर मिटर सी व्यू जमीन जुवारीची विकूंक दिली. हांवें सांगिल्लें 50,000 कोटीचे स्कॅम म्हणून हें कांयच जालें ना. बाबुशान एक प्रॉमीस केलें, ताणें कॅट मारलें. सो आनी दीस इज अ फॅक्टरी दॅट प्रोड्युसीस फर्टिलायझर्स. इट कॅन हॅव अ इश्यू लायक युनियन कार्बायड. सो म्हाका दिसता स्पीकर सर, हाजेर तुमी
जुवारीच्या हाजेर क्लियर कट दाखयल्लें आहा की तुमकां इंडस्ट्रीचे पडूंक ना, तुमकां रियल इस्टेट लॉबीचे पडला. पॅरा टिचर्स, स्पीकर पॅरा टिचर्स रेगुलरायज करचे म्हणून मागता. आतां फक्त 75 पॅरा टिचरांचे उरलां. हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की ते तुमी मेन्शन करूं ना, पूण तांकां न्याय दिया. माशेल महिला कोऑपरेटिव्ह क्रेडीट स्कॅम, हातून 10 कोटी रुपया सुमार गेल्यात. सगळे सिनियर सिटीजन लोक, हार्ड अर्न मनी, ताजेर एक्शन जावंक जाय. स्पीकर सर, बाल भवनात 250 एम्प्लॉई ट्रेनर्स आसात. सेम सॅलरीन ते 15 ते 20 वर्सां आतां काम करतात. हांव मागता की हे ट्रेनरांक भुरग्यांक शिकोवपाक तांची सॅलरी वाडोवची. स्पीकर सर, इश्यूज खूब आशिल्ले, पूण तूं आतां हें मारता आनी ऑलरेडी टायमूय जाल्लो आहा. सो ओके, 10 मिनटां एक्स्ट्रा गावले तुका. ओके, बरें आहा. So I do hope that somebody has made note of all these things and something forward happens on it. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Viresh Borkar. Speaker sir, I raise to speak on amendments moved by B on Governor's address. Speaker sir, गोंय परशुराम भूमी म्हणटा. आमी जो देवाक मानता आनी देवाचो जो पुतळो आसा, स्टॅच्यू आसा, हो आतां पणजेन घातलेलो आसा. त्या पुतळ्याच्या फुडल्यान तुमी पळयता आसतले आख्खें कसिनो जाल्लें आसा, कसिनो लॉबी जाल्ली आसा. एक टायमार आदलो मुखेलमंत्री जो आसलो मनोहर पर्रेकर, हो मशाल घेवन हेका ओपोज करपाक रावलो. आनी हे जी कल्चर आसा, कसिनो कल्चर, हो खंय ना खंय काबार जावपाक जाय म्हणून सांगतालो. आयज हेच BJP सरकार जो आसा तो हेंकाच प्रमोट करता. आनी आमचो जो मुखेलमंत्री आसा तेणें आजून पर्यंत तेजेर कांय स्टेप घेवंक ना. पणजेचो आमदार जो 100 दिसांनी जे कसिनो आसा ते काडून उडयतलो म्हणटा, तेंय आजून पर्यंत जाल्लें ना. आनी बाबडो आमचो देवाक हो कसिनो पळोवचो पडटा. हो कल्चर जो आसा, जी परशुराम भूमी, जी पॅराडायज म्हणटा आमी, आनी पॅराडायज उरपाक जाय म्हणटा. पण आयज हें दिसता, आनी हेज्या पयलू खुबशे स्टेटमेंट जाले की कसिनो काडून शिफ्ट करतले, आनीक खंय व्हरतले, पण आजून पर्यंत कांयच जाल्लें ना. स्पीकर सर, आमी वयता जो परशुराम भूमीन जो जागो, हो जागो जो आसा तो क्रिएट केलो. जेन्ना हें एंटायर गोंय आसा, जागो स्टेट सब्जेक्ट आसा, ह्या जाग्याक लागून झुजां जाता, जाग्याक लागून झगड्यो जाता. आनी आयज तुमी पळयता आसतले जो जाग्याक लागून जो TCP अमेंडमेंट हाडलो 39A च्या अंडर झोन चेंज, म्हटल्यार कितेंय तुमी चेंज करपाक शकता. खंयूय तुमी चेंज करा, दोंगर चेंज करा, शेतां चेंज करा, भाटां चेंज करा, म्हटल्यार तितून तुका लिमीट ना. आयज हो जो जागो आसा, हो जागो खरें म्हटल्यार आमच्या पुर्वजांनी राखून दवरलो, फुडें व्हरपाक लागून दवरलो. मात आयज जाग्याचो जो क्षय जाल्लो आसा, म्हटल्यार फुडल्या पिळगेक कितें जागो उरतलो हेची कांय खात्री ना. कारण सरकाराचो ह्या गव्हर्नर स्पिचीन तरी कांय प्लॅनिंगूच दिसना की जागो फुडें आमी कशें दवरितले, कशें फुडल्या पिळगेक, फुडली जी जनरेशन आसा तेका आमी जागो दवरितले, जावं तो सवाय भितर अफोर्डेबल कसो मेळटलो. आयज किंमत जी जाग्याची आसा ती स्टार्टींग फ्रॉम 5,000, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, lakh, 1,50,000, 2 lakh अशी जी किंमत आसा ही आयज गोंयांत चल्ली आसा. आनी ही कित्याक लागून जाल्या? कारण बिल्डर लॉबी, जी भायली बिल्डर लॉबी येयल्ली आसा, दिल्ली लॉबी येयल्ली आसा, आयज जाय तशी इन्वेस्टमेंट करता. आतां ते जागो कचऱ्याचो मिन्स कमी भावान घेता आनी विकता आसतना करोडांनी विकता. आतां प्रत्येक कडेन समज असो जागो आनी आमची दोंगर, शेतां, भाटां काबार जायत रावली, फुडल्या पिळगेक कांय उरपाचें ना. तशेंच आयज तुमी पळयता आसतना जनावरां, आमची जनावरां जीं आसा ती आयज गोंयांत मिन्स गांवांनी येता. अर्बनायझेशनाचें जें आयज चालू आसा, हें अर्बनायझेशन तुमी पळयता आसतले वाडत चल्लेलें आसा. स्टॉपेज म्हणटा ती मात बसून ना. लँड फिलिंग, आतां तुमी पळयता प्रत्येक कडेन लँड फिलिंग जाता. हालींच आमी एक्सपोज केला लँड फिलिंग, तेजेर आतां फुडली एक्शन कितें जातली आमकां खबर ना. कारण मिनिस्टर तरी त्या टायमार फोनूय घेयना. मात हरशीं सांगता बड्डेचे वीश जे आसा तेन्ना फोन मारतालो जावं मेसेज करतालो म्हणून. बट जो टायमार गरज आसता त्या टायमार कोण घेयना. तेंचेच जे स्टाफ आसा, ड्राफ्टमॅन आसा, ते रॉंग इन्फॉर्मेशन दिता आनी ती इन्फॉर्मेशन पासून आमचे कडेन आसा. पण ही जी आयज सद्याक लँड फिलिंगाच्या टायमार जावं वायल्ड फायर, म्हटल्यार आयज तुमी पळयता आसतले दोंगरांच्या दोंगरांक उजो लागता. कोण लायता, कितें लायता कांय खबर ना. आमच्या हालींच आक्षीन मँग्रोजाक उजो लागलो. हो जो उजो आसा हो वायल्ड फायराचो एक कितें परिणाम आसा, जो आमचे जे आमचो क्लायमेट चेंज, आयज तुमी पळयता आसतले प्रत्येक कडेन क्लायमेट चेंज जाला. सी लेवल रायज जाता, उदक वयर चडटा, फुडें हेजेर रिसर्च कांय ना. आतां हालींच हांवें एक व्हिडियो पळयल्लो, एक पेरेरा म्हूण बाय जें
भायल्या राष्ट्रांत गेल्ले खंय आनी ताका जेन्ना विचारलें की गोंय कितें आसा पॅरेडायज पयलू म्हणटाले, पण आयज खुबशे ट्युरिस्ट जावं खुबशे जे ट्युरिस्ट येवपाक सोदताले, तुमी पासून पयला आसतलो, ते आयज खंय ना खंय फाटीं सरता, आयज फुडें येवपाक फाटीं सरता. कित्याक लागून जाता? कारण ही अर्बनायझेशन जें जाता गोंयांत, गोंय पळोवपाक लागून कित्याक येताले? कारण हें सोबीत गोंय गांवां पळोवपाक येताले, आमचे जे पॅरेडायज म्हणटा, आमचे बिचीस जावं आमचे कल्चर, आमचो हेरिटेज हो पळोवपाक येतालो. मात हें इन्फ्लक्स जाता आनी खंय ना खंय हांगा चेंजीस जायत आसा. तशेंच आमची जी सोसायटी आसा ही सोसायटी चेंज जाता. आयज अशें जर अर्बनायझेशन जालें नाल्यार उदकाचो जी सोय आसा, आयज तुमी पळयता आसतले प्रत्येक कडेन उदक हें कमी जायत आसा. आमच्याच गांवांनी तुमी पळयता आसतले बांयेक जें उदक मेळटालें आयज तें बांयेन उदक येना. आयज खूब कमी बांयेन उदक येता. रोखडेंच मे म्हयन्याच्या पयलूच म्हटल्यार एप्रिलांत जावं मार्चांत पासून उदक काबार जावपाक पावता. हें कित्याक लागून जालें? कारण आख्खे जे प्लॅटोज आसा ह्या प्लॅटोजांचेर जाय तशें अंधाधुंदी चालू आसा. स्पिकर सर, आमी पळयता मोपा सारको एअरपोर्ट हाडलो, ते सायडीन आतां फिल्म सिटी येता म्हणटा, IIT येता म्हणटा, प्रत्येक कडेन मेगा कन्स्ट्रक्शन्स हे प्रोजेक्ट हे चालूच आसा. आनी जो जागो आसा आमचो जागो हो विकून उडयता आनी म्हणटा एकूच, सांगता एकूच की आमी जॉब्स क्रिएट करतले म्हणून. कितले जॉब क्रिएट करतले, कितले केल्या, गोंयकारांक केल्या, कोणाक केला, हेजो आजून पर्यंत तरी डेटा हो आजून पर्यंत आमकां दाखयल्लो ना आनी फुडेंय म्हाका दिसना ते दाखयतले म्हणून. स्पिकर सर, जेन्ना आमी पळयता काल जो प्रायम मिनिस्टर आसा तेणेन एक पॉयंट मारलो, स्किमीचे सॅच्युरेशन पॉयंट जाला म्हणून. सॅच्युरेशन पॉयंट आयज हांव परत एकदां सांगपाक सोदतां, आमच्या जाग्याचो हो जो जागो आसा ह्या जाग्याचो सॅच्युरेशन पॉयंट जाल्लो आसा. आनी हें आयज प्रत्येक जाणांनी हांगा प्रत्येक जे आमदार आसा तेंच्यांनी समजूंक जाय की अशें समज फुडें चालूच उरलें नाल्यार आमचे जे जागे आसा हे काबार जातले, फुडले पिळगेक कांयच उरपाचें ना. स्पिकर सर, फॉरेस्ट लँड आयज तुमी पळयता आसतले फॉरेस्टाचे जे जागे आसा, आयज फॉरेस्ट प्रायवेट फॉरेस्ट जावं गव्हर्मेंट फॉरेस्ट, आयज कितलेशे फॉरेस्ट आसा तितून कन्स्ट्रक्शन जाता. आनी हे कन्स्ट्रक्शनाचेर जेन्ना आमी विरोध करता थंय TCP डिपार्टमेंट तांकां जाय तशी परमिशन ग्रांट करता. आतां फॉर एग्जाम्पल आमच्याच कॉन्स्टिट्युन्सीन आतां हांवें उल्लेख केल्लो, मिनिस्टर सांगतालो 500 करोडाचो स्कॅम, मात खंय गेलो तो 500 करोडाचो स्कॅम? आतां हें जे स्कॅम आसा हें कोण उगडितलो? आजून पर्यंत उगडिना. उगडुपाचें सांडून तांकां परमिशन दिल्ली आसा. म्हणल्यार अशें जाल्लें आसा की प्रायवेट फॉरेस्टान पासून तुमी कन्स्ट्रक्शन करा, तुमी जाय तो इको सेन्सिटीव झोन आसा, NDZ आसा, इको सेन्सिटीव झोन आसा, शेतां आसा, तुमी जाय तशी बांदा. म्हणल्यार दाखोवपाक एक मीन्स दाखोवपाची एक हें आसा आनी करपाचें दुसरें आसा. स्पिकर सर, आमी ऑर्चर्ड लँडाचेर उलयता. ऑर्चर्ड लँड हो आयज जो आमचें प्लांटेशन आसा, काजू प्लांटेशन, हांगा एक कॅज्यू डेव्हलपमेंट म्हणून एक कॉर्पोरेशन, गोवा कॅज्यू डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन जाला. आतां हें कॉर्पोरेशन कित्याक लागून आसा? ह्यो काजी दवरुपाक लागून आसा काय फुडाराक व्हरपाक लागून जाय काय थंय इव्हेंट करपाक लागून आसा? काजूकार आसा, काजूकार गेले, आमची गोंयांत फेणी येता, फेणी जावं सोरो येता, उर्राक येता काय ना, हो फुडें डेव्हलप जाता काय ना, हें करपाक आसा. कारण आयज अशें जाल्लें, दोंगर समज गेले, आयज आमच्या तिसवाडी भागाचेंच सांगता हांव, आयज सगळ्याक कन्स्ट्रक्शनां दिसता. फुडें काजू ह्यो जावचीच ना, कित्याक कन्वर्ट करतले, झोन चेंज करतले आनी जाय तशी कन्स्ट्रक्शनां करतले. काजू खंय मेळटल्यो? फाल्यां जो हुर्राक जावं फेणी ह्यो गोंयचो दायज आमी म्हणटा, जो इंटरनॅशनली फेमस आसा, ही फुडें मेळटली काय कितें? हो एक क्वेश्चन मार्क आसा. आयज तुमी बाजारांत वचून पळया, बाजारांत कसल्यो हें येता त्यो, आयज काजूच्यो बियो पासून येता त्यो भायरसून येता, गोंयच्यो पासून येना, गोंयच्यो खूब कमी प्रमाणान आसा. सो हें खंय ना खंय आमी चिंतपाक जाय. आनी हे जे TCP अमेंडमेंट्स आसा, जावं खंय ना खंय TCPचें एक हें करूंक सोदता, रिजनल प्लॅन आजून पर्यंत फुडें येल्लो ना, तसोच दवरिल्लो आसा, डेड केल्लो आसा आनी फुडें आतां धाडूंक सोदता तो झोन चेंज. म्हटल्यार गोंय खंय ना खंय काबार करपाचे दिशेन हें पावल्लें आसा. आमी एनवायरमेंटाचेर जेन्ना उलयता, आतां तुमी पळयता आसतले एनवायरमेंट आतां खूब उल्लेख जाता, खूब जाण कितें कितें उलयता, पण जेन्ना आमी कंप्लेन्स घालता एनवायरमेंट साल्वार करपाक लागून, जावं ज्यो स्क्रॅप यार्ड, जे इनलिगल स्क्रॅप यार्ड्स आसा, आयज शेतांनी इनलिगल स्क्रॅप यार्ड जाल्ले आसा, थंय उजो पेटयता. आयज मेरशे स्क्रॅप यार्डान पळया उजो पेटयता. ब्रिजा वयल्यान वयता आमी, मांडवी ब्रिजा वयल्यान वयता, अटल सेतू वयल्यान वयता, आमकां तो उजो सदांच दिसता, सगळ्यांक दिसता आसतलो, कोण एकटो उतर काडिना. आमी कंप्लेनी केल्यार कोण एक्शन घेयना. म्हटल्यार आयज ही डिपार्टमेंटां कित्याक आसा, हे एनवायरमेंट डिपार्टमेंट कित्याक आसा? एक्शन घेवपाक काय फक्त पळोवपाक? तुमी पळयता आसतले हालींच बजर फायर जालो, उजो पेटलो, सगल्यांनी बरी भाशणां दिलीं. आतां कितें जालें? जो डॅमेज थंय जाल्लो आसा तांकां कंपन्सेशन दिवपाचें आसा. कोणाक दिली कंपन्सेशन? कोणाक दिल्ली ना.
कित्याक आमकां रिपोर्ट येयल्लो आसा अजून पर्यंत कोणाक कंपन्सेशन मेळोंक ना. कंपनी सुशेगाद आसा, उजो पेटलो, सगळे बांयो पिड्ड्यार जाले, पोल्यूट जाले, सगळे जागो पोल्यूट जालो, श्वास घेवपाक त्रास जालो, सगळे जाले. पणजेन पासून पावलो पोल्युशन. म्हटल्यार तेजी एक्शन प्लॅन अजून पर्यंत कांयच जाल्ली ना आनी म्हाका दिसना आतां जातली कशी, कारण रात गई बात गई अशें जाल्लें आसा. म्हटल्यार तो टायम गेलो. स्पिकर सर, आमी पळयता एक सानंद्रे मतदारसंघान आतां एनवायरमेंटाचेर येता. सानंद्रे मतदारसंघान एक मरिना म्हणून प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता. नावशी गांवान मरिना प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता IPB अंडर. आतां IPB म्हणजे कितें? IPB म्हणटा आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक लागून हाडटा. आनी आमचो मुखेलमंत्री एवरी टायम सांगता की आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता. आनी जेन्ना हें एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता, हांव तुमकां सांगपाक सोदता स्पिकर सर की आमचे जे नुस्तेकार भाव आसा, आख्खी जो बेल्ट आसा, जो जुवारी बे आसा, दोनापावल, जो आमचे नावशी, ओशेल, काकरा, मागीर आमचो शिरदोना, आमचो फुडें आगासायम आसा, हे एंटायर नुस्तेकार विलेजीस आसा. आनी दुसरे सायडीन कुट्टाये, साकवाय, म्हटल्यार आयज थंय इको फ्रेंडली, म्हटल्यार जी जनवरां, जी हें आसा, फ्लोरा एंड फॉना आसा, ती डॅमेज जातली. हें कोणाक पडलेलें ना. मात तुमी म्हणटा की आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता. हांव नको, कशें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलें? तो जो तेंचो हें आसा तो म्हणटा की आपूण 250 जॉब्स दिवपाक शकता. 250. मात तुमी दाखयता आसतना कितें आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता. हांगा हजारभर लोकांची, हजारांनी लोकांची जे आमचे नुस्तेकार भाव भयण आसा, कितलींशीं वर्सां जालीं, ट्रेडिशनल फिशरमॅन्स, तेंची पोटां मारून तुमी 150-250 लोकांक लायतले. आनी कसली जॉब दिता म्हणटा? लॉन्ड्री करपाची. कितें करपाची? लॉन्ड्री. म्हटल्यार लॉन्ड्री करा, तुमी सान्न मारा. गोंयकारांनी आयज सान्न मारपाची. गोंयकार म्हटल्यार आपणाचो धंदो, आपणाचें पोट मारुया आनी सान्न मारुया, जावं लॉन्ड्री धुवया, तेंची धुयत रावया. ट्रेनींग फॅसिलिटी कांय ना, तेंचें कांयच आसना. कित्याक मोपा सारकें आतां तुमी पळयता आसतलें, मोपानूय सेम जाला. खूब जाण म्हणटा की खूब जॉब दिले. हांव सांगता फुडें जॉब्सांचे. स्पिकर सर, असो हो मरिना जो प्रोजेक्ट आसा, हेजो विरोध जावपाक जाय. आनी हांव मागता सगळ्यां कडेन, कारण आमचो जो बेल्ट आसा हो सारको इको फ्रजायल आसा, हो राखून दवरपाक जाय, जुवारी बे राखून दवरपाक जाय. स्पिकर सर, जेन्ना आमी पळयता आयज जे मांडवी रिवर आसा, हालींच एक रिपोर्ट येयल्लो, जे रिपोर्टान सांगलें की मांडवी रिवराचें जें उदक आसा, म्हटल्यार मांडवी म्हटल्यार कितें? आमची म्हादय. म्हादय आमी आवय म्हणटा, आमचो मुखेलमंत्री म्हणटा आवय म्हणटा. जो आवय जेन्ना म्हणटा, आयज म्हादय कशी घाण जाल्ली आसा, कसिनो थंय आसा. जो रिपोर्ट येयला तितून ते उदकाचो जो क्वॉलिटी ऑफ वॉटर आसा, तो क्वॉलिटी ऑफ वॉटर सारको लो आसा, पोल्युटेड आसा. हो रिपोर्ट सारको क्लियर आनी क्लीन रिपोर्ट दिल्लो आसा. पण अजून पर्यंत तेजेर तरी कांय एनवायरमेंटान तरी अजून पर्यंत कांय काडलें ना. म्हटल्यार अशें जे चालू आसा, प्रत्येक कडेन आमी पळयता की गांवांनी एनवायरमेंट डॅमेज हो चालूच आसा. जेन्ना एनवायरमेंटा बाबतींत कितें उलयता, कोणाक कांय पडलेलें ना. म्हणजे हें आयज खरें म्हटल्यार आमकां राखपाक जाय. फुडें जेन्ना आमी वयतले तेन्ना आमकां दिसतलें की आमचो गोंय जें आसा तें काबार जाता, आमच्या दोंगर काबार जाता, आमचे शेतां काबार जाता, आमचे जे उदक आसा तेंय काबार जाता. स्पिकर सर, फुडें वयता आसतना हांव तुमकां जॉब्सांच्या बाबतींत उलयतां. आतां भाशणां खूब जाता जॉब्सा बाबतींत. कोणाक दिता? गोंयकारांक दिता. हेज्या पयलीं आमी खुबशीं सांगलां, आयकलां की गोंयकारांक दिता, स्वयंपूर्ण करता, आत्मनिर्भर करता, तत्वांचे खुबशे उलयता. बट ती तत्वां खंय वयता? हांव म्हणटा ती तत्वां खंय वयता? जेन्ना अनएम्प्लॉयमेंट रेशो जो आसा तो 9.7%. ही जी सेंट्रल एजन्सी आमची आसा, सेंट्रल प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टीक, हे सांगता. म्हटल्यार जो डबल इंजिनाचो सरकाराचो एक हें आसा, तो डिपार्टमेंटूच सांगता की अनएम्प्लॉयमेंटा भितर गोंय टॉप आसा, म्हटल्यार पयले नंबरार आसा. सो पयले नंबर म्हटल्यार दुसऱ्या नंबरार लक्षद्वीप, पयले नंबरार लक्षद्वीप जो युनियन टेरिटरी आसा, आनी स्टेट म्हणटा ती गोंय. आयज येदेशें माणकुलें गोंय इल्लेशें आसा आनी तितून अनएम्प्लॉयमेंट टॉप. म्हटल्यार खंय गेली ती स्वयंपूर्णाची ज्यो गजाली ज्यो सांगताल्यो, आयज त्यो विचारपाक जाय. म्हणजे गव्हर्नरान ते आजून पर्यंत कांयच मेन्शन केल्लें ना, खंय गेले ते. तुमी पळयता आसतले एवरी टायम मोपा एअरपोर्टाचें सांगता, मोपा एअरपोर्टार आमी जॉब्स क्रिएट केल्ले आसा. हांव चॅलेंज दिवन सांगता की 1800 जॉब क्रिएट केले म्हणून सांगता, आनी तेय गोंयकारांक दिले म्हणटा. हांव चॅलेंज दिवन सांगता की 1800 जॉब गोंयकारांक थंय नात. ही चॅलेंज करता मुख्यमंत्रीक, नाजाल्यार तेणेन दाखोवचें आमकां आसा काय ना तें. कित्याक प्रत्येक कडेन एवरी टायम IPB अंडर कितेंय प्रोजेक्ट हाडटा ते PPP मॉडल म्हणटा, आनी कसलो मॉडल म्हणटा, ते म्हणटा जॉबूच क्रिएट करपाक म्हणटा. मात जॉब क्रिएट करपाक न्हू, ही आपणाची जी लॉबी आसा, आपणाची जी इंडस्ट्री आसा ती हाडपाक लागून. स्पिकर सर, जेन्ना आमी मार्केटांनी वयता, आयज मार्केट तुमी पळयता आसतले, हांवूय खुबशा मार्केटांनी भोंवलां, कितलेशे मार्केट आमी पळयता. आनी मात
आमचे गोंयकार जे आमच्या गोंयकारांक जे आमी मोगान वयताले गोंयकारांच्या मार्केटान कितें घेवपाक लागून आयज प्रत्येक मार्केट जो आसा आयज कॅप्चर केल्लो आसा. भायले जाय तशें हें करता. मात कित्याक लागून जालें? कोण म्हणटाले आमचे गोंयकार काम करूंक सोदिना, कोण म्हणटा आमचे गोंयकार हार्डवर्कींग ना. हांव विचारपाक सोदतां, आमचे गोंयकार जेन्ना भायर वयता, भायल्या राष्ट्रांत वयता, बोटीर वयता, गोंयकार शिकलेले गोंयकार आमचे पुना सारके हितून वयता, बेंगलोर वयता, मुंबय वयता, शिकलेले ते थंय काम करपाक शकता. मात हांगा गोंयांत आमचे गोंयकार काम करूंक शकना. सो हें जें घातलेलें आसा हें कित्याक लागून जाल्लें आसा? हें एकूच कारणाक लागून जाल्लें आसा तें म्हणजे पॉलिसी. सरकारान म्हटल्यार कितलेय जे आतां सरकार येवन गेले, खंयच्याच सरकारान जी पॉलिसी आसा ती केल्ली ना. कारण पॉलिसीन अशें आसपाक जाय आसलें की गोंयकार सोडून आनी कोणाक दिवपाक जायना. कारण तेंचो धंदो चलता. आयज कितलेशे जाण पोट मारून आयज ओगी घरा बसलेले आसा, कित्याक धंदे सगळे चौपट जाल्ले आसा, काबार जाल्ले आसा. आनी अशें कॉम्पिटिशन जालां आयज प्रत्येक कडेन तुमी वचा मार्केटान, कोण हितून कन्नडान घालता, कोण मलयालम घालता, कोण आनी खंयचे बोर्ड मारता, गुजराती मारता, पणजेन गुजराती आसा. सो हे जे सगळे स्टेटीचे बोर्ड आनी कोंकणी खंय गेली? आमची कोंकणी जी मायभास म्हणटा आमी आयज उमेदीन आनी नेटान मायभास म्हणटा, ऑफिशियल लँग्वेज म्हणटा, खंय गेली? हे कोंकणीचे बोर्डूच ना. खंय आसा पॉलिसी? पॉलिसीच ना. स्पीकर सर, जेन्ना अशें जाता आयज खूब दूख दिसता. कारण हे जो धंदो आसा हो धंदो आमचो गोंयकारांचो हो राखपाक जाय. हेका लागून खंय ना खंय पॉलिसी आसपाक जाय. ही पॉलिसी आयज जो गव्हर्नर स्पीच आसा तितून मात बसून दिसलेली ना. स्पीकर सर, जेन्ना प्रॉमिसीस करता, खुबश्यो प्रॉमिसीस जाता. हांव एक उदाहरण दिता. आतां ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट जे कॉर्पोरेशन आसा हें घडयलें आनी त्या ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनान अशें सांगलें की आमी तांकां जॉब दितले, सगळे दितले. बरें, जॉबूय दिले. आतां तेंची सॅलरी खंय आसा? कोणाची 12,000, कोणाची 13,000, कोणाची 14,000, कोणाक 10 वर्सां जालीं, आजून पर्यंत ती सॅलरी वाडूच जायना. जाली नाल्यार 1,000 वाड जाता. आतां खंयचो टायम येयल्लो आसा? म्हारगाय कितली वाडल्या? तुमी लायटीचेच बील पळया, तुमकां ट्रान्सपोर्ट पळया, प्रत्येक कडेन वाड जाल्ली आसा. पण आजून पर्यंत तेंची बाबड्यांची सॅलरीच वाडयना. सो ही खंय ना खंय ती वाडोवपाक जाय, हायक दिवपाक जाय. कारण म्हारगाय इकॉनॉमी खंय आसा त्या प्रमाणे तांकां हायकूच दिल्ली ना. स्पीकर सर, मेगा जॉब फेअर. आतां मेगा जॉब फेअर म्हटल्यार कितें? हांगा हाडटा, इव्हेंट हाडटा, बसयता, कंपनीक बसयता, सगळें करता. तो जॉब फेअर जालो, मात कितले जाण कामाक लागले? हेजो कांय येना. गोंयकार कितले लागले? हेजो कांय येना. ओके, तुमी डेटा दिलो बसून, जाल्यार डेटा थंय आसा काय ना? तो मनीस काम करता काय ना हें कोण फायंड आवट करतलो? प्लॅनिंग एंड स्ट्रॅटेजिक करता? कांयच ना. मग जॉब फेअर व्हडले, करोडांनी पयसो मोडटा जॉब फेअराक. म्हटल्यार ब्रँड दिसता सारको. मग तरी पूण अनएम्प्लॉयमेंट रेशो हांगाच आसा, वाडत आसा आनी आनीक वाडटलो. कारण ज्यो पॉलिसी घडोवपाक जाय त्यो पॉलिसी घडत ना. स्पीकर सर, आतां जॉबाच्या बाबतींत आनीक सांगता. जेन्ना आमी जॉब पळयता, आतां जॉब म्हटल्यार कितें? आमी धंदो करता तोय जॉब आमचो. आयज धंदेकार, हांव फॉर एग्जाम्पल आमचे बसकारांचे सांगता, जे पणजे सारक्या हितून जावं सायडीकचे जे ज्युडिक्शन आसा थंय बसकार आसा. आतां एक पॉलिसी काडली, एक डिसिजन घेतला. कितें डिसिजन घेतला? की स्मार्ट सिटी जी आसा ते स्मार्ट सिटीक खंय ते बसीज हाडटले. अरे बाबा, तुमच्यो ज्यो बसीज येवपाच्यो आसल्यो, ज्यो 100 बसीज EV बसीज म्हणटाले ते आजून बसून येयना. पूण तुमी म्हणटा कितें? आमी आनीक बसी हाडटा, आमी खंयच्यो 20 बसी हाडटा, कोण 50 बसी हाडटा. आनी जे 64 बसीज सांगता स्पीकर सर, ते आयज धंदो थंय करता. इतलीं वर्सां जालीं आमचे गोंयकार थंय धंदो करता. तांकां तुमी भायर मारता. म्हटल्यार तुमी खाली करा. 17 तारीख तांकां लास्ट डेट दिल्या. 17 तारखेच्यान तुमी बसी बंद करपाच्यो. जो लोकल रूट आसा तो बंद करपाचो. म्हटल्यार फुडें कितें जातलें? आयज अशी लॉबिंग चालू आसा. म्हटल्यार गोंयकारांक म्हटल्यार कामार करा. तुमी गोंयकार फुडें सरनाका, तकली वयरूच काडनाका. हे आमचो धंदो करता, इतली वर्सांचो धंदो बंद, काबार, फिनीश, खतम. हें चालू आसा. आयज काबार करा तुमी. म्हटल्यार प्रत्येक कडेन तेंचे आयज एज कितली जाल्या? 50 इयर्स, 55 इयर्स असली ही एज जाल्या. सो हे एजी प्रमाणे आयज तांकां कितें कशें करतले? कशें जातलें स्पीकर सर? तुमीच सांगा, कशें जावपाक शकता? शक्य आसा? तेंची फॅमिली आसा, 5 जाणांची फॅमिली, कोणाची 6 जाणांची फॅमिली आसा. कशें चलतलें? 50 वर्सांचेर 55 इयर्साचेर ते धंदो सोडलो, कितें करपाचें? भुरग्यांक कशें पोसपाचें? हें आयज हो आमचो सरकाराक कळत ना. सरकार म्हणटा आमी हाडली पॉलिसी, गेले, आमकां जाय तें करता. आतांच कशें एमेंडमेंट पास केलें, जाता तें कर, पडो बेकार. स्पीकर सर, तशेंच आतां टॅक्सीकारांचेर येवया. आयज टॅक्सीकार हो बॅकबोन आनी जो टुरिजम जेन्ना घडयल्लो आनी स्टार्ट जाल्लो, हो ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन तेंचो आनी ट्रेडिशनली ते काम करताले. आयज टुरिजमान जे आमचे टॅक्सीकार आसा ते इंटरकनेक्टेड आसले. जो रिलेशन आसलो टुरिस्टां कडेन जावं टॅक्सीकारां कडेन, तो इंटरकनेक्टेड आसलो. आतां हितून कितें जालें? हालींच जेन्ना मिनिस्टर आतांच भायर सरला,
पण जेन्ना मिनिस्टर आसलो मिनिस्टर खुबशीं भाशणां करतालो खुबशे कितें कितें सांगतालो मात आतां तोच सांगता की ट्युरिजम डिक्लायन जाता चार्टर्ड फ्लायटान येना हें कित्याक लागून जाता कारण हे जे टॅक्सीकार आसा हांकां चेंज करून मायग्रंट टॅक्सीकारांक हाडले हांगा जी गोवा मायल्स येयली गोवा मायल्स एप बेज एग्रिगेटर हाडलो आनी तांकां जाय तशें अंदाधुंदी करा तुमी तांकां जाय ते करून दिलें ओपन प्लॅटफॉर्म दिलो आयज थंय कितें जाता जालो डिक्लायन जालो कित्याक ते बिल्ड करता रिलेशनशीप बिल्ड करताले मात ते आयज जावना आनी फुडें आतां तुमी पळयता आसतलो आयज गोवा मायल्स जो येयला तो थ्रेट आसा आनी तशेंच बाकीचे जे एप एग्रिगेटर आसा तो थ्रेट आसा कारण एकूच कित्याक तांकां जो बेजीक हें दवरपाक जाय आसलो म्हटल्यार कितलो सगल्यांक समान दवरपाक जाय समान रेट्स दवरपाक जाय त्यो समान रेट दवरिल्ल्यो ना पॉलिसीन ते कांय ना आयज कर्नाटका स्टेटीन वचून पळया तुमी कर्नाटका स्टेटीन तेंच्यांनी पॉलिसी काडलेली आसा तो ओला आसूं तो उबर आसूं जावं बाकीचे टॅक्सीकार आसूं तांकां पॉलिसी काडलेली आसा हांगा पॉलिसी कांय ना हांगा अंदाधुंदी चलता जाय तशें चलया तुमी आमी सुशेगाद आसा तुमी पळयता आसतले एअरपोर्टार टॅक्सी आतां मोपा एअरपोर्टार कितल्योश्यो टॅक्सी घातल्यो सगळे म्हटलें आमी एअरपोर्टार आमकां गोंयकारांक धंदे दितले म्हणून एकटो गेलो एकटो निवडून येयलो आनी आतां गेलो आपणान हाडलो म्हणलो एअरपोर्ट आनी आतां टॅक्सीकार खंय आसा आयज जे टॅक्सीकार आसा तांकां 1-2 दीस रावचें पडटा भाड्याक लागून कित्याक लागून जालें कारण आयज कर्नाटकाच्यो टॅक्सी चलता एक टॅक्सी चलता महाराष्ट्राच्यो टॅक्सी चलता कावंटर आसा 8 म्हटल्यार भायल्यो हाडून तुमी लायतले म्हटल्यार कोण बिजनस करता इकॉनॉमी एकट्याची चलपाक जाय ती भायल्यान कोणाक हाडटा आनी तांकां जाय तशी टॅक्सी चलयता म्हणजे ही आयज अशी गत जाली की तुमी जाय तें करा आमी टॅक्सीकारांकूय भायर मारता बसकारांकूय भायर मारता स्पिकर सर आमी जेन्ना पळयता एक इन्सिडंट सांगता जी स्लीप हांवें पयली जी टॅक्सीची स्लीप पयली जेन्ना टॅक्सीचे स्लिपीन दाखयता एप बेस्ड टॅक्सीची स्लीप पयली तितून अशें आसा की मोपाच्यान कांदोळे वचपाक ₹1300 1300 एपाचे जे चार्जीस आसा एपाचे चार्जीस तुका एप चार्जीस 250 बुकींग चार्जीस 160 आनी मागीर तितून डिझल जावं पेट्रोल तेजें कितें आसा तें धरलें नाल्यार सुटलो कितलो ताका ₹200 नाल्यार ₹180 एक ट्रिपीचेर आतां कसो जगतलो टॅक्सीकार कसो मेंटेनन्स आसा टायर वयता बाकीचे मेंटेनन्स आसा जगतलो गोंयकार जगतलो आयज टॅक्सीकारांक खूब कितें म्हटलें खूब भाशणां दिलीं पण आयज कशी परिस्थिती तेंची चलता गांव तेंचें घर कशें चलता हें कोण उलयना कितलेशे जाणांनी टॅक्सी विकून मेके जाले स्पिकर सर तितूनूच आनीक एड करता की टॅक्सी स्टार्टींग जेन्ना हाडली मिटर्स इन्स्टॉल करपाक लायले ओके मिटर्स इन्स्टॉल केल्या नंतर तांकां चार्जीस सांगलेले मात ते सरकारान मागीर हें केलें वे ऑफ केलें तें जालें मात त्या टायमार तांकां रिन्युवल करपाक लागून म्हणून कांयच सांगलेलें ना आनी आतां तुमी रिन्युवल चार्जीस सांगता ₹4600 म्हटल्यार तुमकां पयलू तांकां दिता मिटर घाला म्हणून आनी आतां सांगता रिन्युवल करा म्हटल्यार एवरी टायम तुमी 4600 प्रत्येक टॅक्सीकारान 4600 रिन्युवल करपाचें एवरी इयर म्हटल्यार मिटर लायसन हें जें आसा आयज गोंयकारांक काबार करपाचें तितून आसा दिशेन आसा कशें तुमी भायर सरा मागीर आमी लॉबी जी मोनोपोली आसा जी एप एग्रिगेटराची मोनोपोली आसा ती आमी चलयता आनी गोंयचो जे ट्युरिजम आसा तें काबार करुया स्पिकर सर हांव तुमकां सांगपाक सोदतां हांव आमच्या मुखेलमंत्र्याकूय सांगपाक सोदतां की हे टॅक्सीकार आसा तेंचो लायव्हलीहूड चलता आयज कितलेशे जाण सोडून वयता आयज अशें जाल्लें आसा तेंचे जिवनीक परिस्थिती अशी जाल्ली आसा की खूब जाण दुयेंत पडलेले आसा आनी तांकां जो दुयेंस चालूच आसा कारण टेन्शनान तुमकां खबर आसा टेन्शनान कशी दुयेंतां जाता ती सो हें खंय ना खंय चिंतपाक जाय आनी ह्या आमच्या टॅक्सीकारांक जेंचो लायव्हलीहूड हेजेर चलता आनी तांकां खंय ना खंय फुडाराक आमकां व्हरपाक जाय स्पिकर सर फुडें आमी जेन्ना वयता हांव सांगपाक सोदतां तो म्हणजे ट्युरिजम आमची गोंयची बॅकबोन आतां ओदो खूब डिस्कशन जालें ट्युरिजमाचेर आनी त्या डिस्कशनान अशें सांगलें की ट्युरिजम बूश जाता ट्युरिजम हें जाता तें जाता आतां रिसंटली एक रिपोर्ट येयल्लो तितून ट्युरिजम डिक्लायन जाता म्हणून सांगलें मात सरकार तरी आयकोपाक रेडी ना सरकार उलोवपाक रेडी ना सरकार म्हणटा आमचो ट्युरिजम बरो चल्ला आतां बरो चल्ला नाजाल्यार ट्युरिस्ट कित्याक वयता हांव हालींच नॉर्थ बेल्टान येयल्लो आमच्यो सगळीं रेस्टॉरंटां जीं आसा ती खाली दिसतालीं थोडीच कडेन लोक आसले मात चडशे कडेन कोण नासले म्हटल्यार ट्युरिजम प्रत्येक जाणांक खबर आसा ट्युरिजम डावन जाता म्हणून बट कोण सारको उलोवपाक रेडी ना आनी हें सिस्टमॅटिकली डावन करपाक सोदता कारण कोळशाचो जो हब आसा तो गोंयांत हाडपाक सोदता कोळसो जाय तसो हाडा आनी ट्युरिजम काबार करा आनी कोळशाची लॉबी जी आसा ती गोंयांत भोंवडोवपाची प्रत्येक जे गांवांच्यान कोळसो व्हरो न्ही आनी ट्युरिजम नाका आमकां
जेन्ना आमी म्हणटा की आमी टुरिजम आनीक प्रमोट करता, आमी हेरिटेज टुरिजम करता जावं आनीक खंयचें टुरिजम करता, सगळे टुरिजम करतात म्हणटा, पूण तेच्या फुडें जे जावपाक जाय तें जायना. स्पिकर सर, आयज तुमी पळयता आसतले जे ड्रग्स टुरिजम जावं सेक्स टुरिजम आसा हें चालूच आसा, हेजेर स्टॉपेज म्हणटा ती आजून पर्यंत जाल्ली ना. हें कंटिन्युअसली चालू आसा आनी हें कित्याक स्टॉप जायना हें आमकां मुख्यमंत्र्यान सांगपाक जाय आनी टुरिजम मिनिस्टरान सांगपाक जाय. तुमी पळयता आसतले बिचांचेर कोण म्हणटालो आमी स्टॉप करता, आमी आडयता, जे हॉकर्स आसा हॉकर्स आजून पर्यंत भोंवता. कोणूय वचोन पळया, गोंयांत सगळे गोंयकारांक खबर आसा हॉकर्स जो वाट लायता मीन्स आख्खे टुरिजमाची वाट लायता ते हॉकर्स, तेंचेर आजून नियंत्रण हाडलेलें ना. कोण हाडटलो नियंत्रण? पुलीस हाडटले काय टुरिजम डिपार्टमेंट? दोगूय एक दीस वयता, रेड मारता, मागीर काबार. पण तें नियंत्रण कंटिन्युअस आसपाक जाय. कोणाक कितें मेळटा कोण जाणा. स्पिकर सर, आतां PWD आतां PWD म्हणजे कितें? PWD म्हटल्यार पयलू म्हणजे आमचे रस्ते. आमी जेन्ना रस्त्यार वयता तुमी पळयता आसतलो जो हायवे आसा आनी हायवेची जी हालत जाल्ली आसा, आमचें जेन्ना सस्पेन्शन आसा, म्हाजे पासून गाडयेचें सस्पेन्शन गेलें, ही असली परिस्थिती आसा ही हायवेची. आतां सुपरफास्ट हायवे हो जो युनियन मिनिस्टर आसा नितीन गडकरी सांगता सुपरफास्ट हायवे. फास्ट वयतले नाल्यार ती लेवलिंग सारकी ना, लेवलिंग वयर सकयल जाता. ओके. दुसरें म्हणजे जे हायवेंचेर ओवरब्रिज जावपाक जाय आसले, अंडरपास जावपाक जाय आसले, आमी कितले 2 वर्सां जाले आतां हांव एसेंब्लीन आसा, कंटिन्युअसली तेंच सांगता, ओवरब्रिज जावपाक जाय, अंडरपास जावपाक जाय, एक्सिडंट जाता, सायनेजीस सारक्यो ना, हे कंटिन्युअस प्रोसेस म्हणजे जायत ना आजून पर्यंत. एक्सिडेंटल जे झोन्स आसा ते मार्क करून तेजेर एक्शन प्लॅन जावपाक जाय, कांयच जावंक ना. आयज खरेंच म्हटल्यार लॉस जावपाक जाय. गोंय आमचो जे मुखेलमंत्री लास्ट टायम जेन्ना इनॉग्रेशन जालें जुवारी ब्रिजाचें इनॉग्रेशनाक आमचो युनियन मिनिस्टर नितीन गडकरीन डायरेक्ट टॉंट मारलो आनी डायरेक्ट पॉयंट सांगलो. तो म्हणजे जो ब्रीज आसा, जुवारी ब्रीज आसा, तेका जॉयंट जे आसा ते जॉयंट सारके ना म्हणून, आनी तेका लागून घड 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 करून आवाज येता आनी तो कंटिन्युअसली येत रावता. तुमी सकयल देंवता ना थंयूय सारकें ना, वयर गेल्यार थंयूय सारकें ना. कसलो कन्सल्टंट? कोट्यांनी पयशे तुमी कन्सल्टंटांक मोडटा. आयज कन्सल्टंट खंय आसा? कन्सल्टंटूच ना. तेंच्यांनी जें काम करपाक जाय आसलें, कंप्लीट करपाक जाय आसलें, आजून पर्यंत जाल्लें ना आनी फुडें केन्ना जातलें आमकांय खबर ना, कारण प्रत्येकदां तीच एश्युरन्सां मेळटा ह्या एसेंब्लीन. स्पिकर सर, PWDन रस्ते मागीर दुसरें उदक येता. आतां उदकाक हेज्या पयलीं खुबशीं भाशणां जालीं. उदकान सांगता हर घर जल म्हणटा, मात खरें आसा काय कितें? आमी गांवांनी जेन्ना भोंवता, कितलेशे गांवांनी जेन्ना आमी पावले, जावं केपें पावले, काणकोण पावले, आमी सांग्यार पावले, कितलेशे आमी पेडणे पावले, कितलेशे गांवांनी आजून पर्यंत नलूच ना. बॉक्सां लायल्या थोडे कडेन बॉक्सांय ना, थोडे कडेन बॉक्सां लायल्या आनी त्या बॉक्सांक म्हणटा तें कनेक्शनूच ना, उदकूच पावना. म्हणजे कितें फोटिंगपणां ही? पावयता थंय कितें रिपोर्ट एक भलतोच पावयता. फोटिंगपणाचो रिपोर्ट हो चालू आसा सद्याक स्पिकर सर. आनी हर घर जल म्हणटा तें नात. तितून आतां आमची आवय, ही आवयक आमी राखोंक जाय आसली, आजून पर्यंत कांयच जाल्लें ना. जेन्ना हावस कमिटी बसयली, हावस कमिटीन आमी सांगलें की बाबा आमची म्हादयक लागून कितें तरी आमी एक्शन प्लॅन करपाक जाय, आमी फुडें वचपाक जाय. मिटींग एक स्टार्टींग तेंच्यांनी ब्रिफींग केली, काबार. तेच्या नंतर कांयच ना. एक सायट विजीट पासून आजून पर्यंत जाल्ली ना. म्हटल्यार तें डायवर्जन आसा, म्हादय डायवर्जन आसा, तें जाय तशें करा तुमी. कर्नाटकाक म्हणजे ओपन सूट दिल्ली आसा, कोर्टान आसा तें न्हू. अरे हावस कमिटी कित्याक केल्या? हावस कमिटीन इन्स्पेक्शन करपाक जाय, रिपोर्ट दिवपाक जाय. आजून हांवें लेटर केलें, म्हाका आजून पर्यंत रिपोर्ट मेळिल्लो ना. म्हटल्यार तुमकां सरकाराक म्हादय वाचोवपाकूच नाका काय कितें? हो एक प्रश्न चिन्न पडटा. कारण वाचोवपाक जाय नाल्यार हावस कमिटीचो जो रिपोर्ट आसा तो हांगा टेबल करपाचो. आजून पर्यंत टेबल केल्लो ना, कोणाक काय सांगिना. कोर्टान आसा म्हणटा. सो हें जावपाक जायना स्पिकर सर. कारण आयज प्रत्येक कडेन आतां आमच्या कलिगानूय सांगलें, शिवोल्या सारके हितून, अंजुना सारक्या हितून तूं वागातोर वच, जावं ते सायडीन काणकोण वच, जावं हे सायडीन आमी हांगा वच, केपें वच. आमच्या मतदारसंघात कितलेशे कडेन आयज उदकाचो प्रॉब्लेम आसा आनी हो उदकाचो प्रॉब्लेम वाडत चलतलो. कारण जें अर्बनायझेशन आसा हें कंटिन्युअसली चालूच आसा आनी हें आनीक वाडटलें. आनी समज म्हादय ना नाल्यार उदकाक पादेशार जातले, उदकाक मोरचें पडटलें. ही परिस्थिती गोंयची जातली. स्पिकर सर, आतां तुमी पळयता आसतले रिसंटली खुबशे हे जाल्या एलिगेशन्स, म्हटल्यार रुलींग पार्टीच्या थ्रूच एलिगेशन्स जाले आनी ते करप्शनाचे एलिगेशन जाल्या. तेजेर आजून पर्यंत कांयच म्हटल्यार जो हें घेवपाक जाय, एक्शन घेवपाक जाय ते घेतलेलेच ना. स्पिकर सरानूय तुमी सांगलें की करप्शन जालां म्हणून. म्हणटा तेच्या फुडें कितें? अशें जें करप्शन आसा ताका आमी फुडें वचपाक दितले काय कितें? आनी कितले पावंड्याचेर प्रत्येक कडेन म्हणजे कला अकादमीचो एक टायम जालो, परत आतां आनी एक जालो आनी तेच्या फुडें आनी एक जातलो.
कंटिन्युअसली अशें समज चालूच उरलें आनी करप्शनाचें हें गुणगान म्हटल्यार आमी करप्शन फ्री, आमी बरें आसा हें दाखोवंक सोदता. हें मात कांय ना, लोकांक दिसता स्पीकर सर कंपनीज आतां ज्यो आसा ह्या कंपनीज कॉर्पोरेशन्स जे आसा ह्या कॉर्पोरेशनाक जे कंपनी एक्टा अंडर कंप्लायन्स करपाचें आसता. आजून पर्यंत कंपनी एक्टा अंडर ही कांयच कंप्लायन्स केल्ली ना. हें केन्ना जातलें हो स्पीकर सर प्रश्न आसा. स्पीकर सर म्हाका टायम आसा न्ही. स्पीकर सर आयपीबीचे जे आमी विचारपाक सोदता, थोडे प्रश्न घालपाक सोदता. आयपीबीची 2014 आयपीबीची सुरवात जाली. आयपीबी येयली आनी कितल्यो मिटिंग्यो जाल्यो, कितली लोकांक कामां गोंयकारांक कामां मेळ्ळीं. हो जो प्रश्न आसा हो खूब गरजेचो आसा. कारण आयपीबी हाडटा, खुबशे आयपीबी येता. आयपीबी नंतर तेंचे ऑपरेटीव कितल्यो कंपनीज आसा, इस्टॅब्लिशमेंट कितल्यो आसा ते आजून पर्यंत कांय सारकें ना. जें आमकां आसा तें सांगपाक जाय, लोकांक कळोवपाक जाय कितले जॉब जाल्यात, कितले क्रिएट जाल्या, मात तें आजून पर्यंत कांय जाल्लें ना. तशेंच आयपीबी अंडर आनीक प्रोजेक्ट आहलो. पारेमो आसा आमचे केपें, आमचो येदो व्हडलो गांव आसा जो ट्रायबल विलेज, ट्रायबल बेल्ट, थंय आयज फिश मील येता. हो इतलो घातक प्रोजेक्ट आसा. युरी बाबाक खबर आसतलें. कुंकळेन आसा तो सगळो पोल्युशन करीत आसा आनी तेका अप्रुवल दिली. पयर आतां हालीं मिटिंगेक तेका अप्रुवल दिली. कित्याक लागून दिली? आयज तुमकां आमचे जे ट्रायबल भाव आसा तेंचे तुमकां पडलेलें ना काय कितें? आयज तेंचो विरोध आसा. सगळे उलयता मात कोण कॅर करिना. ट्रायबल जे आमचे भावांक कॅरूच करप ना. म्हटल्यार जाय तशें तुमकां हाडटले. हांव कोणा कडेन कितें फिक्सिंग केल्या ती आनी ती फिक्सिंग करून तुमी जाय तसो प्रोजेक्ट हाडटले आनी आमचो जो एनवायरमेंट आसा तो काबार करतले. जे ट्रायबल जी आसा थंय व्हडलो कांय प्रोजेक्ट नासले. लायव्हलीहूड तेंचो इकोलॉजिकल लायव्हलीहूड आसा तो शेतांचेर, भाटांचेर, दोंगरांचेर चलता. सो हो तुमी काबार करूंक सोदता आनी थंय घाण हाडपाक सोदता. स्पीकर सर अशेच कितलेशे प्रोजेक्ट जे आसा ते हाडीत आसा आनी लाबीत आसा. स्पीकर सर जे इव्हेंट्स येता, आतां इव्हेंट्स कितलेशे हाडीत आसा. आतां इव्हेंट्साचेर कितले कोट्यांनी पयशे मोडटा. हे पयसो आमचे जे बेनिफिट्स दिवपाक जाय जावं आमचे जे स्किम्स आसा तांकां खंय ना खंय ट्रान्सफर जावपाक जाय, पण ते जायना. मात इव्हेंट्स जाय तशें चलता. स्पीकर सर पंचायत टायम आसा. स्पीकर सर म्हाका टायम अर्दे वर जालें. हाफ एन आवर टायम आसा. स्पीकर सर हाफ एन आवर ऑलरेडी कंप्लीट जावना. तेणें 10 मिनटां एक्स्ट्रा घेतले. जाले ना, तेणें मागून घेतलेले. 10 मिनिट्स एक्स्ट्रा घेतले. सगळ्यांक हाफ एन आवर दिल्लेले आहा. प्लीज 2 मिनटां दी स्पीकर सर, हांव काबार करता. स्पीकर सर पंचायतीन जे GIA फंड्स आसा ते GIA फंड्स आजून पर्यंत सारके रिलीज जायना. कित्याक जायना म्हाका खबर ना. तशेंच जे सरपंच आसा, पंच आसा ते विलेजांक आयज एसॉल्ट करता. कितलेशे पंच सरपंच. कारण हांव नकळो तेंचें कितें आसा तें, कारण ग्रामसभा जी आसा ती ग्रामसभा कंडक्ट करता तेन्ना खंय ना खंय ते लोकांचे विशय आसा ते मांडपाक लागून आसता. मात हें जावपाक जायना. स्पीकर सर इनलिगल कन्स्ट्रक्शन जे आसा, जे कोमुलदाद प्रॉपर्टीन जाता, मायग्रंटांनी केल्लें आसा, तेजेर सारकें एक्शन जायना. कोमुलदाद एक्टान बरयल्लें आसा. तशेंच पंचायतीची जो वेबसायट आसा तितून वल्गर कंटेंट जो आसा तो वल्गर येता. हेचेर एक्शनूच जायना. आमी कंप्लेन केली, परत एक्शन जायना. मात फुडें पासून कांयच जाल्लें ना. परत तेंच जाता. म्हणजे कंटिन्युअस प्रोसेस जाल्लो आसा. स्पीकर सर आनी एक सांगपाक सोदता, GSIDC आतां GSIDC अंडर तुमी व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडटा. आमच्या एक सानंद्रे मतदारसंघान प्रोजेक्ट हाडला. प्रोजेक्ट कसलो हाडला? ब्रिजाचो. आदलो जो आमदार आसलो तो चॅरमॅन आसलो त्या टायमार आनी तेणें ब्रिजाचो प्रोजेक्ट हाडला. तो प्रोजेक्ट कितें आसा? प्रोजेक्ट म्हणजे ब्रीज बांदपाचो. ब्रीज बांदला कोणाक? ब्रीज कोणाक न्हू. म्हटल्यार हे सायडीच्यान गेलो तूं ते सायडीच्यान काबार. फुडें उडकी मारपाची काय कितें करपाचें कांय खबर ना. आनी GSIDCन आतां तो कंप्लीट केला. असले जो प्रोजेक्ट आसा, घोस्ट प्रोजेक्ट म्हणटा ते, हे कित्याक लागून हाडल्या? सीएमान हेजेर कमिटी बसोवपाक जाय आनी हें कितें आसा तें इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय. कित्याक लागून हाडला तो? कोणाक खंय वचपाक हाडला? खंय उडी मारपाक हाडला? हे असले प्रोजेक्ट हांगा GSIDC अंडर हाडलेले आसा. स्पीकर सर तशेंच गेले ते फावटी आमी घातलेले जे कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ आमचे आसा जावं डेली बेज स्टाफ आसा तांकां आजून पर्यंत कांयच पॉलिसी ना. आजून पर्यंत तेंचे कशें कॉन्ट्रॅक्ट फिक्स करपाचे, रेग्युलायज करपाचे ते आजून पर्यंत ना. स्पीकर सर आमचे फीश नुस्तें आसा, नुस्त्याक लागून सबसिडी दिता म्हणटा, मात आजून पर्यंत ती सबसिडीज म्हणटा ती फीश सबसिडी म्हणटा ती आजून पर्यंत येयल्ली ना. नुस्तें कमी करपाक लागून, प्रायस कमी करपाक लागून ती आजून पर्यंत येयल्ली ना. स्पीकर सर आमी पळयता जे स्ट्रे कॅटल्स आसा, डॉग्स आसा, हेंचे मॅनेजमेंट जे आसा, म्हटल्यार रूल्स आसा, रूल्स फ्रेम केल्ले आसा, मात मॅनेजमेंट जायना. आमी समज ह्या हॉस्पिटलान गेले, एनिमल हजबंड्रीच्या हॉस्पिटलान गेले, थंय सारको ट्रिटमेंट जायना. ती रात 24/7 ओपन आसपाक जाय. कित्याक रातचे जी आमची गोव माता म्हणटा तिका एक्सिडेंट जाले जाल्यार थंय व्हरपाक रातचे बंद आसता. एम्बुलन्स दवरिता म्हणून सांगलेली. खंय गेली ती एम्बुलन्स? जी एनिमल हजबंड्री तूं एम्बुलन्स दवरता 24/7 आजून पर्यंत ती जाल्ली ना. आनी हे फोटिंगपणां आसा. तोकार हॉस्पिटल आसा, मात तें हॉस्पिटल जें आसा तें सारकें ऑपरेटींग ना. ऑपरेशन करता प्रायवेट व्हरचें पडटा. म्हटल्यार कित्याक लागून असो हॉस्पिटल तर?
आमकां प्रत्येक कडेन आमचे जे स्ट्रीट कॅटल्स जावं आमचे डॉग्स आसा तांकां सारकी फॅसिलिटी दिवपाक जाय. स्पीकर सर आमचे एकूच टायम जालो वरेश बाब. दोनूच पॉयंट उरले स्पीकर सर. एग्रीकल्चर सबसिडीज आसा, आतां खुबश्यो एग्रीकल्चर सबसिडीज आसा त्यो टायमार येना. हांवें मिनिस्टराकूय सांगलां ह्यो सबसिडीज कित्याक लागून येना, कारण आमचे शेतकार रावता हे सबसिडीज टायमार येयल्ल्यो, बट ह्यो डिले जायत रावता. तशेंच स्पीकर सर आमचे फायनान्शियल सपोर्ट जो आमचो रेंदेर जावं पोदेर आसा, खाजेकार आसा, आमचे कलाकार आसा, फुलकार आसा आनी बाकीचे जितले आमचे आर्टिस्ट आसा तांकां खंय ना खंय ह्यो सबसिडी फायनान्शियल सपोर्ट मेळपाक जाय, मात तो सरकारान तो आजून पर्यंत पावयल्लो ना. तशेंच एक लास्ट वयता वयता सांगता तें म्हणजे एड्युकेशनाचें. आतां एड्युकेशन आमचें खूब गरजेचें आसा आनी एड्युकेशना बाबतींत जो पयलो मूव म्हटल्यार मूव आमचें आसा तें जे प्रायमरी स्कुल्स, जे गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल आसा. आतां आमी कितलेच कडेन गेल्ले आसा, प्रायमरी स्कुलांक जी टिचरी जाय त्यो टिचरी आसना. कितलेच कडेन टिचर ना, एक कडेन एक टिचर आसा, एक कडेन मीन्स 2 टिचरी आसा, 4 टिचरी जाय जाल्यार स्ट्रेंथ एक आसा. म्हटल्यार कशें शिकयतली. सो हे जे टिचरींचे आसा ते बेगांच्या बेगान टिचरी भरती करच्यो म्हणून मागता. आनी हे फुडें आमी समज एड्युकेशन फुडें व्हरतले नाल्यार आमकां हे प्रायमरी स्कूल टिकोवन दवरपाक जाय प्रत्येक गांवांनी. देव बरें करूं. Opposition Leader Yuri Alimon. Speaker sir, I rise to speak on the motion of thanks to our respected Rajyapal ji. पयले सुवातेर स्पीकर सर तुका हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता, कित्याक जे पद्दतीन तुवें लोकोत्सव हें घडोवन हाडलें आनी आमची संस्कृती, आमची कला, आमचें दायज राखपाक जो तूं प्रयत्न करता, इतली वर्सां जे तूं कोता आउट ऑफ युअर ओन इंट्रस्ट विदाउट गव्हर्मेंट हेल्प, म्हजी परबीं तुका आनी तुज्या टिमीक. खरेंच हें गोंयकारपण राखपाची आज गरज आसा आनी जें पावल तूं माता स्पेशली फॉर ST ब्रदर्स गोंयकारा वाटेन हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा. स्पीकर सर, लोकोत्सव वॉज अ फीस्ट ऑफ ट्रायबल ट्रेडिशन एंड यू मेड गोवा स्विंग विथ प्रायड आनी पॉम्प. स्पीकर सर, तेच पद्दतीन आमी एज अ ऑपोजिशन डिस्टर्बूय जालेले आहाय, कित्याक जेन्ना एक फॉर्म्युला अडॉप्ट केलो जे क्वेश्चनारात वेळार क्वेश्चन सिलेक्ट करपाक, त्या वेळार गेल ते विधानसभेन जो फॉर्म्युला आशिल्लो एक ऑपोजिशन आनी एक रुलींग, तो ह्या असेंब्लीक ह्या विधानसभेन जावंक. तुका सगळ्यांक खबर आहा की द स्ट्रेंथ ऑफ द ऑपोजिशन इज पुअर आनी तूं एक कस्टोडियन पार्लिमेंटरी डेमोक्रेसीचो, तूं एक कस्टोडियन ऑफ दीस हावस. आनी जेन्ना तुजे स्पीकर सर म्हाका दिसता द रिजल्ट्स इन इक्विटी एंड जस्टीस हे मेळटा जेन्ना ऑपोजिशनाकूय चान्स फावो जाता तेन्ना. तो स्पीकर सर, इट इज ओन्ली वेन यू स्टँड विथ द ऑपोजिशन दॅट खरेंच जे कन्वेन्शन असेंब्लीचें आसता इज रियली मेट एंड वी put the questions of the people. Speaker sir, जेन्ना हे राज्यपाल भाशणाचे उलोवचे पयलीं म्हाका उगडास दोतोर मनोहर राय सरदेसायाचो येता. आनी जेन्ना उगडास येता तो एक लोक कवी आशिल्लो आनी 18 जानेवारी 1925 तेगेलो जल्म जाल्लो आनी दीस इज द सेंटेनरी इयर. सरकाराक म्हाका दिसता विसर पडला, दे हॅव फॉरगॉटन. पूण स्पीकर सर, तेगेली एक कविता जें 18 जून दीस हॅड इमॉर्टलायज द क्रांती दीस. आनी म्हाका दिसता स्पीकर सर, गोंयकाराच्या जिबेर ताजी उतरां नाचता. भावा तुका याद आसा 18 जून, ज्यात जागे ज्यात जागे. आय एक्सपेक्ट दी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर that as centenary year announcement should be made to this great Goan poet and a great philosopher. Speaker sir, jenna address of the governor ache uloyतना माननीय राज्यपाल जीन जे म्हाका दिसता critical issue आशिल्ले, जावं he has not spoken about Madai, he has not spoken about the threat of corruption, and he has not spoken about piecemeal erratic change of land use. Speaker sir, अशें दिसता की जें governor address start जालें, this was a platform for the government only to showcase its achievements and hide the failures. Speaker sir, to balance this story of sugar and honey, I have come out with a performance card based on specifics that are measurable. And Speaker sir, there is a grading system. A stands for excellent, yes, सरकाराक excellent हांव दिता. B stands for very good, C stands for good, D stands for average, E stands for satisfactory, and F stands for fail. Other Speaker sir, पयले सुवातेर the Honorable Governor has failed
to mention about the governance. The governance seems to be at its worst casualty. The governance today, Speaker Sir, this government has moved from governance to appeasement. Sashan prasashan sodun di, fakt challa te appeasement. Speaker Sir, I will be very specific. For example, weakening of institutions, जावं लोकायुक्ता, जावं State Information Commission, जावं Women Commission. Where is the State Planning Board? Kenna zali meeting teji? Speaker Sir, low progress in providing finances to Zilla Panchayats, to village panchayats. There is no positive change of power in municipalities, in village panchayats. Aaj, Speaker Sir, there seems to be a total failure to check corruption. ये सूट बूट जे येताले आमचे मायकल बाब सांगताले ते भोंवत आहाय सगळे डिपार्टमेंटा भोंवत. Speaker Sir, हें चोयल्यार this current government seems to be there is a collapse. आणि this situation, म्हाका जेन्ना हें situation governanceाचें उलयतना दोतोर मनोहर राय सरदेसायाची एक कविता याद जाता. कवितेचें नांव ही लोकशाय. त्या कवितेन तेणें म्हणलें, पांडुलो पाळो गोंडुल्या गाड्याक, कांडुलो कोणो अंतुच्या आड्याक, लाद्रुच्या शेतांत पेद्रुची गाय, ही लोकशाय. स्पीकर सर, ही कविता दोतोर मनोहर राय सरदेसायांची म्हणलेली, इट इज एक्झॅक्टली ऑफ हाऊ द एडमिनिस्ट्रेशन इज हॅपनिंग. स्पीकर सर, जेन्ना disaster managementाचें उलयतना there seems to be a total failure with regards to disaster management. Every day seems to be a field day for central government to interfere in the affairs of Goa. And the needle of suspension is on these central leaders. Because remote control seems to be from Delhi. Delhi decides for Goa. There is no special package with the financial constraint that the state of Goa is in. No package announced. And Mukhyamantri has equated the situation of governance to three things. And the Chief Minister makes these statements to divert the attention. First of all, he makes statements on the Portuguese. Speaker Sir, Jenna Mukhyamantri statement kota ki he wants to wipe off the Portuguese. Now what does this mean? We expect the Honorable Chief Minister to tell us. And what are the signs left now? Anta kesli sign hai inga goyant, Speaker Sir. I believe that the Honorable Chief Minister is digging the skeletons of the dead past. And maybe some part of his organization is forcing him to do that. Is this the way to exhibit nationalism, Speaker Sir? Is this the way? I think the Honorable Chief Minister needs to clear. Dusra, Mukhyamantri kota, he makes derogatory statement on Pandit Nehruji. Now, Pandit Nehruji was the first Prime Minister of India. He was the builder of modern Goa, and his contribution towards the country and his contribution towards Goa is also there. And I believe it is unbecoming of a Chief Minister of Goa to make derogatory statements. I won't get into detail. तिसरे मुखेलमंत्री जे कोता तो डायवर्ट अटेंशन काँग्रेसीचे उलयता की काँग्रेसान कितें केलें कामो. आतां कालच्या दिसाक तेणें सांगिलां 10 वर्सां डेव्हलपमेंट जालें. आतां स्पीकर सर, पयरच्या दिसाक तुवें आहलो, मुखेलमंत्री आहलो, हांवूय आहलो. जेन्ना प्रताप सिंग रावजी राणेलो बर्थडे आशिल्लो, 85th बर्थडे, त्या वेळार मेकर ऑफ मॉडर्न गोवा म्हूण तेणें बूक रिलीज केल्लो. आनी कितें चल्लां स्पीकर सर, कितली उदरगत काँग्रेसीच्या टायमार जे जालें. आनी ही सेड इन हिज स्पीच that Goa got statehood because there was a Congress government. So Speaker sir, हें कितें चल्लां. आनी जे तेणें सांगलां की in the last 10 years it has been done. That means भाऊसाहेब बांदोडकरान जें केलें तें कांय ना, प्रताप सिंग राणेनूय कांय केलें ना, आनी म्हाका दिसता दिगंबर कामतानूय कांय केलें ना. अशें तरी हें जें काल स्टेटमेंट केलां तेजें तरी दिसता. स्पीकर सर, आज जें लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन आहा, the state of Goa is crying for attention. Why is it crying for attention, Speaker sir? If you look, there are 72 criminal cases, and these criminal cases involve the staff of the police or of the department. September 23rd, 6 murders in 5 days. Aaj, je rapes, robberies, thefts, child abuse, ये वाढत आसा. Speaker sir, जे शूटिंग फार मारपा इन्सिडंटूय जाता. फातोड्डाच्या गांवांत एकलो येयलो भायर फार मारपा लागलो. Speaker sir, जे ड्रगाचे जे चलता, टुडे this drug menace हें उत्तर गोंयांत चलता, दक्षिण गोंयांत चलता.
कोस्टल लँडान चलता, हिंटरलँडान चलता, गोंयभर चलता. आनी म्हाका दिसता गोंय हें ड्रग्जान स्वयंपूर्ण जाला. गांजा मुट्ट्यान सगळे कडेन मेळटा, सगळे वयताय थिंगा सगळे गांजा गांजा कोताय. स्पीकर सर, आज जे मेनन्स ऑफ बेगर्स, आज दीस मेनन्स ऑफ बेगर्स ही एक ट्रायब आहा. आनी हे ट्रायब हे जे बेगर आहाय जे भोंवताय गोंयभर, दे हॅव मेड गोवा अ टेम्पररी होम. And I think that the Honorable Chief Minister needs to look at this menace and clarify at the earliest. Because law and order ache jenna uloitna, jenna Manya Rajapal gives them such a good rating, I fail to understand the situation in Goa. Je pendency hai kesileo, it is almost 90%. And je crime detection ahle, several reports are saying that scientific investigation is lacking in the state of Goa. The Honorable Governor fails to address that. Oita tinga police anda, oita tinga lokak pittay, shopan pittay, baran pittay, हे बंद जावपाक जाय. Speaker sir, आता education ache jenna uloitna, with the overburden of portfolios, education seems to be in the casualty. Now when I say that, Speaker sir, let me be very specific. Jenna NEP che uloitna, National Education Policy, we are told that the implementation has commenced. However, Sogli ji iskola chayla, they are not prepared for the national education at foundation stage. They are not prepared. Training and orientation je teacherache जावपाक जाय आशिल्ले, हे inadequate आहा. Infrastructure basically needs to be toned up. Speaker sir, jenna आज जरी तो इस्कॉल चयला, they are in a complete bad shape. आणि कितले ओनर ऑफ लीज स्कूल्स आर आस्किंग फॉर देयर रेंट, हे रेंट तांकां मेळना. कन्फ्युजन जाला अबाउट द मिड डे मील स्कीम एंड द मिड डे मील प्रोवायडर्स. आज बालरथाचे जेन्ना उलयतना हांवें मुखेलमंत्रीक सांगलोलें की आमच्या कुंकोळच्या गांवांत जो एक्सिडंट जालो एंड द चिल्ड्रन वर टेररायज्ड. ही एक्टेड स्विफ्टली एंड ही सेंट ऑल द कलेक्टर एंड एवरीवन देर टू द सायट. बट स्पीकर सर, ती भुरगीं सारकी भियेल्लीं. बिल्ली कित्याक ड्रायव्हर मोडपा लागलो, स्टियरिंग लॉक जालो मू, आनी रिपोर्ट बोलतो येयला. नाव वेदर द मॅनेजमेंट टेक्स केअर ऑफ दीस थिंग्स, वाय शूड वी प्ले विथ द फ्युचर ऑफ आवर चिल्ड्रन. आय थिंक अजून हांवें पयर म्हणलें बालरथ, अजून तीच बास एक फोटाश, एक लायटीची बास थिंगा सकाळ 6 भुरग्यांक घेवन वयता. आय थिंक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर शूड लूक एट इट. दीस इज नॉट सेफ फॉर द स्टुडंट्स. आज जे हायर एड्युकेशन पोस्ट आहा, either these posts are vacant or they are on contract basis, especially in the universities. Aaj government is called, there seems to be a threat for closure of these schools. And to whether they would be handed to private players, there's a big scare. Because a private university in je Vidhan Sabha in gelte Vidhan Sabha ek bill aali. And the Vidhan, je private university ji fees hai ti 10 crore ki dale te 5 crore kele. Ani 2 crore dale te 50 lakh kele. Is this done to degrade our standards, Speaker sir? Despite all this, हे सगळे चोयन हांव ह्या एड्युकेशन सेक्टराक एवरेज मू ग्रेड दिता. कित्याक थोडे, स्पीकर सर, गुड प्रायवेट स्कूल्स आहा, दे प्रायवेट कॉलेजीस आहा, देर आर गुड गव्हर्मेंट कॉलेजीस. आज तूं एड्युकेशन फिल्डान आहा आनी तुका खबर आहा की भुरग्यांक काळखांतल्यान उजवाड हाडपाक तुगेलो प्रयत्न आहा. इतली व्हडली स्कूल इन्स्टिट्यूशन तूं रन कोता. इट्स नॉट इजी. बट हूंय ना हूंय सरकारालो हूंय ना हूंय हेल्प फावो जायना. हिंगा म्हाका दिसता, स्पीकर सर, कित्याक हांव म्हणटा, एंड देर इज basically an attempt to rattle with the syllabus. When I say to rattle with the syllabus, because je courses are, they are rattling in the courses. This defeats the purpose of education. And that's because doses of mythology find places in history. And it is faith and only blind faith that is grabbing space in the formal education sector. This, Speaker sir, should not happen. आज स्पीकर सर, जेन्ना ease of doing business म्हूण इंडस्ट्रीजाचे जे उलयता आनी व्हडली व्हडली आश्वासनां दिता, but the stakeholder or the stakeholder says that Goa is not the location to do business. This is from several industrialists. आज the aggression, the way the industry minister basically is trying to explain. I am telling you, Speaker sir, जे हे plot delay, this is the biggest scam in Goa's history. IDC je plot je ditay, this is the biggest scam. Je bashen
मॅन्युप्युलेशन जाला आनी हे कोणा खातीर जाला हे भायले मनशा लागून जाला. स्पीकर सर, आज हांव माननीय मुख्यमंत्रीक याद करपाक सोदतां, कित्याक प्रत्येक विधानसभेन आमी तें उलयता आनी आज म्हाका दिसता लोकांले पेशन्स वी शूड नॉट ट्राय. जे कुंकोडच्या गांवांत आज जो इंडस्ट्रीचो पोल्युशन जाता आनी आमी we give them a thing in writing, we got people from Kunkolim there. आज म्हाका दिसता हिंगा ते वयर आहाय पोसोन आहाय. स्पीकर सर, आज हे एक सिट्युएशन इतलो गंभीर आहा. हिंगा 4-5 हजार इलिगली लोक रावता इंडस्ट्रीजान. हिंगा एनक्रोचमेंट जाता कित्याक तेंगेली दादागिरी आहा. लो लायंग फिल्ड्स, लो पॅडी फिल्ड्स, एंड बेसिकली तांकां पळोवंक ना. स्पीकर, इन द नेम ऑफ इंडस्ट्रियलायझेशन दे आर डुईंग ऑल दीस दादागिरी आनी हे थोडे एजंट आहाय. म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन चॅक करपा जाय कोण पार्टनर आहाय ते. आमदार कोण पार्टनर आहाय काय? थोडेशे पार्टनर आहाय अशें म्हाका दिसता. हें चॅक कर. थिंगा जे फॉर्मेलीन बी जे घेवन भोंवताय, जे बाब विरेश सांगतालो, आतां हिंगा हे दोड वॉल ऑफ चायना बांदिल्या. दुसरे मनीस घुसताय मुखेलमंत्री बरे सांगपाक की आपूण चेअरमॅन मग सोशियादार चेअरमॅन उलटा उलयता, तो आसूं ना. सो दीस इज अ व्हेरी सिरियस इशू जे आज एअर क्वॉलिटी इंडेक्स मॉनिटर करपाक कसलेंच सुविधा ना. जे ETP प्लांट आसपाक जाय, दॅट दीस पीपल आर नॉट फॉलोइंग. This fish mill has created nuisance, and now I think this is the 6th time I'm speaking on this. And there will be a law and order situation. I request the Honorable Chief Minister, please look into this very seriously, and I believe that you should come to the industrial estate. Let us have an inspection day. Let's not allow people to take law in their own hands. Because jenna IPB che uloitna, there seems to be no transparency in IPB. Because a huge investment promise ko de. Ye project zata hai, zai nahi, and there is no tracking on the employment. Je figure dile. What was the employment promised? And what is the employment actually given? Speaker sir, ejer म्हाका दिसता सरकारान लक्ष घालपाक जाय आनी कितले गोंयकार थिंगा दिले. कित्याक इतल्यो जमीन 13 लाख सुमार जमीन गोंयच्यो हांकां इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाक दिले. कितले गोंयकाराक तेजो फायदो मेळ्ळा. Speaker sir, medium and small enterprise, there seems to be no compliance of the grievances. They have gone to the Honorable Chief Minister. Hopefully he announces some relief for them in the budget tomorrow. आज darkness जे आज mining आज जातोलें, फाल जातोलें, केन्ना जातोलें हें म्हाका दिसता. I only hope that this starts within when we are MLAs at least. Because हांव टुरिजमाचे उलयतना जे माननीय राज्यपाल failed to mention, आज tourism industry is the only bone. Mining backbone ahlo, आज this is the only bone. But it is today and henceforth, it is only the tourism sector that looks like will take Goa's flag forward. And we cannot afford to fail at any cost. Je एक shocking je chalta, Speaker sir. Je tourism stakeholder are saying that they have lost 50% of their business in the peak season of December. Aaj in the month of December, if tourists have lost their business, I think the Honorable Tourism Ministry should focus on their deliverables. जें डिलिव्हर करपाक शकता वयताय थिंगा दुसरे कडेन नाक घालताय. जेन्ना हांव सांगता जेटी पॉलिसीन घुसताय आनी खंय घुसताय. आतां स्पीकर सर, big consultants, इतले report, इतले consultant. Why is the tourism industry failing? Whether MOPA, whether it has taken tourist footfalls, जो benefit गोंयाक जावपाक जाय आशिल्लो, is it giving benefits to the neighboring states? Has the government checked on this feasibility? मोपाचो जेन्ना हे benefit गोंयाकूय येता वा neighboring stateाकूय येता. Speaker sir, आज म्हाका दिसता जे tourism sectoran jenna drugs, casino, somewhere we are losing on international tourists. And I think that the government of Goa and the Honorable Chief Minister, Tourism Minister needs to look at this seriously. Aaj Goa, the capital, is known to be Sin City, like Las Vegas, in Nevada, where casinos are there. Oita thinga sole casino galtan. मैं कौन VIP एलिया ते बॉन्ड मार देते हैं होर्डिंग में पतुकते. और शो किती Speaker sir. हांव मुखेलमंत्री लागे मागता.
बंद कर, गोंयचे लोक सल्यूट करता तुका. जात जाल्यार बंद कर. कित्याक आय नो यू आर एक्सपेक्टींग रेव्हेन्यू, बट आमगेले बारीक लोक आज हेजेर जे म्हाका दिसता हे ऑनलायन गॅमलिंग जे चलता हेजेर हूंय ना हूंय गोंयकारांकूय त्रास जाता. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आनीकूय प्रयत्न म्हाका दिसता जे कालच्या दिसाक प्रधानमंत्री सांगलें गोंयचो साहेब म्हणून ही एक्नॉलेज्ड द कॉन्ट्रिब्युशन ऑफ सेंट फ्रांसीस झेवियर. आय बिलीव गोवन्स आर ऑल नोन टू बी हार्मोनियस, पायस, आनी जेन्ना हें कम्युनल टेन्शन जाता तेन्ना म्हाका दिसता हूंय ना हूंय हें आमगेली जी इमेज आहा गोंयची ही पाड जाता. इट इज अप टू दी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर टू कीप गोवाज फ्लॅग हाय in the future, and I hope that these communal incidents, why are they happening, आणि हे कोण नॉन स्टेट एक्टर गोंयांत येता आनी सगळें हें जें चलता स्पीकर हें म्हाका दिसता बंद जावपाक जाय. इंटरनॅशनल टुरिस्ट or टुरिस्ट डू नॉट लायक दीस वॉट इज हॅपनिंग. स्पीकर सर, आतां हांव येता एफ ग्रेडीचे वे दीस गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड. फर्स्ट जे फिस्कल मॅनेजमेंट, कालच्या दिसाक जेन्ना आमी उलयल्ले की देर इज an FRBM violation and the ratios are different, I said it was a CAG report. I am placing that report on the table of the House. Speaker sir, आज जे borrowing aha 36,000 crores. How do we basically recover this? And Speaker sir, 36,000 crores मा प्रत्येक गोंयकाराचे 2,20,000 रीण, तुझे रीण, तुगे बायलेचे रीण, नातवाचे रीण, भयणीचे रीण, शापायचे रीण, शामायचे रीण, आणि देर इज नो फॉर्म्युला टू रिकवर दीस. दी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जे वॉट एवर रेव्हेन्यू इज कमिंग इज गोईंग इन टू लोन सर्विसींग, आणि जे GST कंपेन्सेशन जे फावो जातालें हें म्हाका दिसता हें लोकांक हें पोत्ते GST कंपेन्सेशन हेज स्टॉप्ड. लास्ट टायम यू सेड दॅट यू वूड गेट 800 crores, I remember, during your budget speech through mining and other allied activities. How much has come, Speaker sir? जे गव्हर्मेंटाचे जे प्रोजेक्शन ऑफ मायनिंग सिम्स टू बी ओनली ऑन पेपर. जे ग्रीन सेस आमी बोवाड मारीत आहाय आनी म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन जे सगळे रिसिवेबल आहाय फ्रॉम द स्टेट गव्हर्मेंट, यू शूड कम आउट विथ अ व्हाईट पेपर. ऑलमोस्ट thousands of crores are receivable. You should come, Speaker sir, with this white paper. फिस्कल मॅनेजमेंटाचेर जेन्ना उलयतना स्पीकर सर पोत्तो उगडास मनोहर राय सरदेसायाचो येता. तेगेली कविता 2 उतरां सांगता तेली. भाड्याच्या बुटांक चोरिल्लीं फितां. स्पीकर सर, ही तेगेली 2 उतरां जे तेणें सांगलेलें. दिस इज द सॉरी स्टेट ऑफ फायनान्सीस टुडे. वी हॅव टू स्टील टू डेकोरेट आवर बॉरोइंग्स. सो म्हाका दिसता इट सीम्स टू बी बॅड, prudent, not good fiscal management. It is a continued process. Government is a continued process. But I think the Honorable Chief Minister is young, energetic. He should look at new avenues rather than, since it is a continuous process. Congress time 7,000 crore ahले and 36,000 zala. तू मुखेलमंत्री जाल तेदो कितू फिगर आलो तो खबर ना म्हाका. पण म्हाका दिसता you have to look at new innovative ways. Speaker sir, जेन्ना आमी शेताचेर आनी कृषीचेर जेन्ना उलयता, शेती आनी कृषीचेर ह्या खात्याचेर, जेन्ना त्या वेळारूय म्हाका मनोहर राय सरदेसायाचो उगडास येता. तेगेली कविता, मुझे गोंय गोरवाचें, मुझे गोंय माडाचें, आरसराच्या गोडयेचें, मुझे गोंय कातली विकून कोट्टी घेवन सोरो पिता. आतां दीस वॉज प्री-लिबरेशन. Pre-liberation, this was the status of Goa. And I believe that today also, basically, we continue to fail in the agriculture and the horticulture. Both these departments. या सरकाराचो फोकस, कृषी या सरकाराचो फोकस शेताचेर घरां बांदपाचो आसा, शेताचेर आनी शेतकाराचेर ना. The focus of this government or the department is to build farmhouses, not on farms and farmers. Speaker sir, जे एग्रीकल्चराचेर उलयल्यार, जे म्हाका दिसता संजीवनी शुगर फॅक्टरी जो इश्यू ते घेवन येताय, आनी म्हाका दिसता दिस इज अ व्हेरी सिरियस इश्यू. आज जेन्ना ऑलमोस्ट 15 lakhs square meters वर एक्वायर्ड, whether they are confused and why I know that the Honorable Chief Minister is paying the compensation to them, but somehow that ethanol plant हें जावपाक जाय. आनी तेमी ते गेल्ले पोत्ते मुखेलमंत्री बोले, given an answer. I hope you look into this, Speaker sir, very seriously. आता एनवायरमेंट आनी फॉरेस्टाचे उलयतना इट इज व्हेरी इंटरेस्टिंग. आतां नेलो एनवायरमेंट मिनिस्टर आहा,
हांव एनवायरमेंट मिनिस्टर जो आहलो मुखेलमंत्री हे मातशें आयक एनवायरमेंट मिनिस्टर जो आशिल्लो तो पयलो आहलो चांदोरच्या गांवांत ओन्ली गोल ने से नो टू कोल म्हणपाक पयलो आहलो आतां ही स्टँड ऑन द 3 लिनियर प्रोजेक्ट गोंयांत कोळसो नाका हें म्हणपाक पयलो आतांचो एनवायरमेंट मिनिस्टर चांदोरच्या गांवांत आशिल्लो. This was the epicenter for the coal agitation. It is very surprising to see his stand now. Aaj notification on Tiger Reserve is not there. There is no progress with regards to Madhai. Ami jenna Vidhan Sabhin prashn kele, forest minister ak prashn kele, is with the Tiger notification, je judgment ela, is Madhai safe? Kai jawab na. WRD minister ak prashn kelo. सेम प्रश्न केलो कांयच जबाब ना. त्या वेळाराच्या एनवायरमेंट मिनिस्टर बाब काब्रालाक प्रश्न केलो कांयच जबाब ना. स्पीकर सर वेर आर वी हेडिंग आनी हे कोल हँडलिंग ह्या दिसान संकल्प उलोवपाक लागला पोत्तो म्हाका खबर ना. हे म्हाका दिसता हे कोल हँडलिंग जे जाता दीस स्पीकर सर इज गोइंग टू डिस्ट्रॉय गोवा एंड गोवाज फ्युचर. सो वेस्ट मॅनेजमेंट जावं डिजास्टर मॅनेजमेंट आज government praises the waste management scenario in Goa. But Speaker sir, tell me one place where we have successfully created Jeff is free from plastic. Ek zago dakoycho. Speaker sir, forest fires, industrial fires and industrial accident. Itun sogle ami je fail zalele hai, sarkar fail zalala. Speaker sir, आता हांव excellent rate जे A grade हे सरकाराक दिता. जेन्ना A grade दिता स्पीकर सर जे honorable governor speaks about basically traffic fines that they have got. आता स्पीकर सर ODs 1000 deaths, 2500 deaths जो बाब वीरेश सांगतालो and most are below the age of 30. This is shocking. स्पीकर सर जानेवारीच्या 1 तारखेक 4 जां गेले न्यू इयराक. Within 14 days Speaker sir, 14 more deaths. Speaker sir, road accident and road deaths. Goa being such a small state, why is pratyek disak eklo goenkar ya maka dista they are dying due to these accidents and their road engineering, whether it is better traffic management. Poicha disak maka dista the honorable Transport Minister, the Central Minister, Nitin Gadkari ji has given you all 100 crores. Last time, the Transport Minister was passing the buck on the PWD Minister, saying that the black spots could not be identified. Ye eshi teshi zan maga dista Mukhel Mantri jenna aj PWD Minister ha. Ye tene resolve korpachi garoz ha. So our grade as the killer state is A excellent. Speaker sir, je goinche DNA ha. जे आमगेले गोंयकारपण आहा स्पीकर सर हेजेर उलयतना परत उगडास म्हाका मनोहर राय सरदेसायाचो येता. हांव गोंयचो गोंयकार ह्या कवितेन तो उलयता. मोगाचो मुणकार हांव शांतीचो फुलकार हांव. सोबीत आमचें गोंय ह्या कवितेन तो उलयता. आमचें गोंय मेकळेपणाचें मनीसपणाचें आनी भांगराचें. स्पीकर सर गोंयकार हो धर्मीक आसा आनी गोंयकार कुड्डो न्ही ताका कुड्डो करिनाका. स्पीकर सर when we talk about eroding Goa's DNA, now जे drug menace जाता, white collar prostitution, when I say white collar prostitution, this is the actual prostitution that is happening in various hotels. Speaker sir, this basically is eroding the Goa's DNA. And there is a saying, rivers never go in the reverse. But I believe that the Honorable Chief Minister seems to prefer to go in the reverse. We hear him regularly speaking, severally now, recently speaking about urban nexal. The प्रश्न हांवें घाला postpone जाला. गोंयांत कितले urban nexal हाय का म्हणून answer मेळना. हांव रावतां स्पीकर सर. हें म्हाका दिसता, my only advice is that we as lawmakers should speak with maturity and we should basically, Speaker sir, open our mind before we open our mouth. Speaker sir, Goa is a glass half full of its DNA. गोंयचो पेलो ओ गोंयचो जे कप आहा ओ ओद बोल्लोलो आसा. कित्यान बोल्लोलो आसा? आमच्या सोयमान, आमचें हेरिटेज, आमचें दायज, आमची संस्कृती, आमची कला.
आमकां कितें करपाचें आहा स्पीकर सर, हे ऑद ग्लास पड आहा तो टॉप अप करपाक जाय. पूण वेन वी टॉप अप स्पीकर सर, वी शूड exercise care of what is already inside the cup. जे आमगेलें original DNA ha, we should exercise care while topping up this glass, Speaker sir. Speaker sir, the Honorable Governor has opened up with the outstanding organization of the national games. पूण आयच्या दिसाक सुरवातेक जेन्ना आमी प्रश्न काळ जालो त्या वेळार म्हाका दिसता आमी म्हाका दिसता एक इतले इव्हेंट जाले आनी जेन्ना पावस पडो, non-seasonal rain made mockery of these various infrastructure projects. Now, Purple Fest is good, but when I talk about Purple Fest, because I believe that this type of fest should be seen in all the government departments. The pension was 2,000 rupees in 2012. I believe that a minimum of 5,000 rupees at least should be given to these persons with disability. Je Mantri he's got the courage and the passion. You could look at it from the event, but Speaker sir, what happened in Sanjay school? 110 burge, aaj today, Speaker sir, their school is shut and they are in stress. And some people, Speaker sir, have even gone to the, because of stress, to the mental center, they are gone there. Several people are stressed. Speaker sir, म्हाका दिसता जेन्ना रस्तो हॉट मिक्स कोता तेन्ना सारको बरो दिसता, पण 14 दिसान ताका फोंड पडटा, हड्ड पडे. जेन्ना आमी आज पर्पल फेस्ट केलो, जेन्ना you have raised the expectations of the persons with disability, I believe that you should take it to all the talukas, but do it on a smaller scale, more effective. Maybe your international purple fest you could do every alternate year, because Speaker sir, zog केलो आनी मागीर ओग रावल्या तेच जायना तें. म्हाका दिसता honorable minister should look at this, because Speaker sir, today there are several associations and all of them complaining about the same. Speaker sir, aaj honorable governor congratulated that the government saved properties worth 20 crores through firefighters. But aaj Speaker sir, jenna ami he 20 crore property was saved, forest fire jale tenna kitle maka inga mantri na एक स्नेक मेळ मा आन्सर दिला. सगळे पण गोंय फॉरेस्ट फायर जाले, फॉरेस्ट मिनिस्टर आन्सर दिला म्हाका एक पायथन मेळ मो रिप्लायन. हें कितें चल्लां स्पीकर सर, केसली फोकाणां. आनी जे हे फॉरेस्ट फायर जे फायर टेंडर घेवन भोंवता ही मॉडल 1986 पासून आहा. हे काँग्रेसान हाडून दिल्ल्यो त्या वेळार हे फायर आजून चलताय स्पीकर सर. तर हें चेंज करपा जाय हे सरकारान. स्पीकर सर, आय फेल टू अंडरस्टँड द लिंक with the MOU with Paytm and zero tolerance to corruption. जे तुवें एक सारको फार मालो गव्हर्नर एड्रेसा दिसाक जो तुवें फार मालो तेजेर आनी हांव चड उलयना, हिंगा भाशाभास जाल्या, बट दॅट एक्सपोजीस द गव्हर्मेंट. स्पीकर सर, आज सस्टेनेबल डेव्हलपमेंटाचेर जेन्ना उलयताय त्या वेळार स्पीकर सर, हे जे थ्री लिनियर प्रोजेक्ट जावं रिवर माधय जावं टायगर रिजर्व, this has all raised question. आज टायगर रिजर्वा जो इश्यू आहा, why are we challenging this in the Supreme Court? Speaker sir, this जे म्हाका दिसता सांगेचे आमदार हिंगा आहाय, जेन्ना सॅक्रिफायस लोक सांगेच्या लोकांक केलो because of the dam, but the effect of it percolated to the entire state. When Tiger Reserve is declared, it is for sure that Madai is safe. And म्हाका दिसता Speaker sir, the government needs to understand this. Speaker sir, जे celebration जे हितू स्पीचान केल्या, celebration of catchy words, अंत्योदया focus on, जे focus is on the last person. आणि जे महात्मा गांधीजी सांगतालो सदांच, ग्रामोदया, सर्वोदया, progress of all, ही सगळी जी coinage आहाय Speaker sir, these are just words or vernacular phrases just played in the speech. आत्मनिर्भर, स्वयंपूर्ण, गोवा विकसित, हें स्पीकर सर म्हाका दिसता हूंय ना हूंय द गव्हर्मेंट द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑल्सो नोज. स्पीकर सर, अंडर अन्नपूर्ण योजना, हें जे सेल्फ हेल्प ग्रुप, देर इज ओनली वन सेल्फ हेल्प ग्रुप that is basically received approval for to run a canteen in the FDA department. Governor speaks about the double engine sarkar and he's ended about it, but Madaiche kite. When the Prime Minister came yesterday, a lot of Goans expected that he would also give us relief with regards to Madai.
with regards to ST reservation. आज ST reservationाचो जो बोवाड जालो आनी जे डिस्कशन जालें, कॉलिंग अटेन्शन आनी तुमचे सॅटर्डे गेला आनी तुमी ताका उतर दिलेलें. I hope that the Honorable Chief Minister has discussed with the Honorable Prime Minister of this ST issue. And this is in the interest of this ST community under 330 and 332. या संविधाना कलमा प्रमाणे हो तेंगेलो right, and I believe that the Honorable Chief Minister has given them positively. I hope that before the Lok Sabha and Delimitation Commission तुवें जे सांगलां तें बसयतले म्हणून. OCI card holder, the Honorable Governor has not spoken. आज जेन्ना गोंयचे, it is a shocking trend to see the amount of Goan youth migrating for better opportunities. But हुई ना हुई तेंगेलो फुडार, they are in the dark. And this also requires the double engine Sarkar to help them. But the Honorable the Honorable Governor has failed to basically address this issue. Aj jenna smart utility म्हणून जे केला, I hope that this smart utility is not like smart city जे कोण उडयला. आमी मुखेलमंत्री गेले त्या वेळार सांगलोले हो कन्सल्टंटाक दवर म्हणून नीरव मोदी भाशी धांवतो मो. तो ते क्रेडिट कार्ड बी घेवन तूं तेन्ना हांसो ना मुखेलमंत्री. क्रेडिट कार्ड घेवन सगळ्या शॉपिंग पासून वतालो. हे अंडर स्मार्ट सिटी 1,500 crore मोडला स्पीकर सर. आणि थिंगा जो आमदार आहा तो आमदार म्हणटा ही इज ओनली नॉट शुअर ऑफ द स्टँडर्ड, ही सेज वेदर सब स्टँडर्ड. ही इज पुटिंग इट ऑन हिज प्रेडेसेसर लेट मनोहर पर्रीकर जी. हें कितें चल्लां स्पीकर सर? It is, I think government is a continuous process, and someone, I think the government needs to take the responsibility, say yes, and basically correct it rather than passing the buck on the predecessors. Because आज unemployment jenna figure it is 9.7 as per Niti Aayog and CMI, and je आज job fair म्हणून जाले. job fair जेन्ना जाले 3 crore 10 lakh हे सरकारान मोडे. And जेन्ना सरकारान job fair मोडे 21,780 youths applied for it. Only 576 youths got jobs. Now, Speaker Sir, why there is no job fair in 2023? Have you all basically eradicated unemployment issue? Aaj social welfare cha uloillo. The amount that is pending, 12.5 crore pending of the unorganized and sector who got COVID. Some has been dispersed, there is no doubt, but you should allocate funds on priority to this social welfare department. 1 crore 14 lakh to the families who died of COVID, persons with disabilities, their dues are pending. The beneficiaries basically, the post-matric, pre-matric of SC, ST students, their scholarships are pending. Atal Asra, Honorable Chief Minister says that 9 crores has been excess. I hope you have created more provision in your budget this year to basically OBC, SC, ST. My constituency Speaker is very less, there is no doubt, but pro-centric in Goa, I believe, equally this has to be distributed. Speaker Sir, Aaj Ladli Lakshmi dues, I believe is almost 80 crores. Honorable Governor says that 80,000 applications have been given, but there are almost, I think, so 14,000 applications pending. Any Minrega worker, 8,000 लोकांक स्पीकर सर जे आमकां आन्सर मेळ्ळें 322 रुपया दिल्ले. दिस बिलोंग टू दी SC, ST, दे आर वेटिंग फॉर देयर ड्यूज. आज जे वीज मंत्री हिंगा आहाय 1,000 करोडांनी हे पयशे रिकवर करपाक जाय. आनी आमचे दोतोर प्रमोद सावंतान उतर दिलेलें सरकारान, दे विल नॉट इनक्रीज द पावर टॅरिफ up to 2 years, up to 25. But today, because this recovery has not been done efficiently, I believe that you all are taking the step to hike the price. Because 1 lakh sumar 3,480 defaulters are they who have to pay 1 lakh. There is division, the electricity department itself owns to the department. Speaker sir, this time recovery from commercial establishments, steel plants, you all should do at the earliest. If it is sub judice, monitor it efficiently. Speaker sir, sportsanui जायते 2 crore sumar ye lokale pending ahay. Itle crore tumi national games ache mole. Anta manya Mukhyamantri, for your information, only from July to October. Only this month's training zala. Atye हांव हिंग वयर बसून आसतालो 2012 केन्ना येतालो. ते दोन उलयताले national games आज जातले फाल जातले 10 वर्सां जाली. No training for these people. And कोण कोणा भाड्या हाडे to represent Goa. This is when you are confident with your double engine Sarkar, the training for Goa and Goans had to start long back.
rather than infrastructure, it had to be spent on this training of these people. And many venues, light was not there, infrastructure got collapsed. म्हाका दिसता स्पीकर सर हुई ना हुई प्रयत्न सरकारान करपाक जाय की असले वेस्टफूल एक्सपेंडिचर करपा न्हू. स्पीकर सर जे सब स्टँडर्ड वर्क्स जे आहे स्पीकर सर जे 230 क्रोजाचे जे सेस आहा आज 230 क्रोजाचे जेन्ना सेस आहा, this has to be recovered. Honorable Chief Minister last time said that he would recover, and after we raised it, a letter was sent to all these mine owners and whatever. But have they been recovered? This is something that goes in your kitty, you can spend. Speaker sir, employment and investment promotion board 228 projects, 16,874 crore was promised from 2014 to 22. These are the figures. Employment given out of 41,627, only 8,000 people are given. How many gone? No one knows. Speaker sir, 13 lakh sumar zomin has gone for, which includes green cover, cultivable land, command area of irrigation projects. Madaiche jenna mulile house committees avpak jay म्हणून, it was like as if a victory. That house committees only one meeting has taken place. It is dormant. Pravache office jenna announcement Mukhyamantrin kelo Vidhan Sabhen, it felt like as if we won the battle. But I don't know what is the future thing after the announcement of Prava. We have failed to expedite the quick hearing in the Supreme Court as well. Tariq pe tariq pe tariq. Speaker sir, and we have failed to withdraw the DPR. Speaker sir, education ache uloitna, there is no structural audit of almost 1,315 schools are there. 663 are without any structural audit and safety audit. Whether the Chief Minister will look at it very seriously. Rents are not paid to up to 8 crores are not paid for so many years. The schools are in dilapidated condition. As per your reply, we school, only one higher secondary is in dilapidated condition. Speaker sir, there is a failure to detect the petroleum leakage zali. आणि हे जुवारीवाले इतले 50,000 crore scam मुटाले. इतली जमीन आमगेल्यो. Speaker sir, what happened to the revenue minister's answer? And now there is upright sale, right, left, center, east, west of all these plots. And they have amended the TCP Act for giving plots up to 200 square meters, 150 square meters. What is this? Speaker sir, this is nothing but rampant corruption. Speaker sir, जे लिकेज जाली 25 दीस आमी ते अंकला मेळपाक गेले उज पेटलो थिंगा. पयलो हो गेलो मिनिस्टर गेलो, तेज नंतर आम गेले. थिंग गेल्या तो जाणटेलो अंकल रोटा की आपणा किडनी डिजीज जाल्यार खबर ना म्हणून. ही वॉज वॉमिटिंग. He was a senior citizen who came from abroad and he was there in Goa. He drank that water. And there was a failure in the disaster management. This is like a ticking bomb, Speaker sir. We need to basically spend a lot with regards to our disaster management. Staff selection process, I think the Honorable Chief Minister has taken another 3 months for it. Speaker sir, official language jenna uloitna aaj je academic knowledge that has to be made compulsory. When we say compulsory, it is for jobs. Goenkarak jenna job compulsory konkani korpak jay. And there is a provision in the act. And the Honorable Chief Minister should make sure jawpak jay, Speaker sir. Wasteful expenditure, almost 600 crores. How many post facto approvals? These are people's thing. I think we need to go, Jenna, we seem to be in like a financial crisis. The Honorable Chief Minister says that we are a better model than Punjab. But why we should look at Punjab's model? As Goa's model, I think the Honorable Chief Minister needs to work very seriously. The forced project hai, 3 linear project, Zao, smart city, as an impact hasn't been checked, Speaker sir. Whether this is benefiting Goa and Goans is a big question mark. Speaker sir, aaj jenna there seems to be a lot of attempts of land conversion, land transfer, and amgeli zomin zoritor gelyar goenkarak mai kite uttole, Speaker sir. I believe ejer uloitna porto yad maga Manor Rai Sardesayacho yeta. Tegeli jiti utra halni kaun kiena bangra tanti देखून हांवें माल्ली कोंबी कालचाराती. Speaker sir, आमचें गोंय भांगराचें, and I believe that we should not kill it, we need to preserve it.
Speaker sir, tribal developmentaचे jenna uloitna je notification of scheduled areas and the protection of the rights of Adivasis. This is also something, Speaker sir, that the Chief Minister, being the Tribal Welfare Minister, needs to look, and the Honorable Governor has not addressed the same. Healthaचे उलोयतना, Speaker sir, South Goa District Hospital and तुकाय खबर आहा. आज हे हॉस्पिटल काँग्रेसा काळार दिगंबर कामतान बांदलेलें. आज दिगंबर कामत तुमची बरी गेला, बरें कितें जातो मू. त्याक कित्याक घाम काडटाय Speaker sir. थिंगाय सारकें कांय जायना. आज हे म्हाका दिसता डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल इतले रिफरल जाता. How many referrals take place? तुकाय फोन येता, सगळ्यांक आमकां येता. There is shortage of staff, shortage of nurses, shortage of MTS, shortage of doctors. Aj whether, Speaker sir, there is proper blood testing that is happening, I seriously think, Speaker sir, the Honorable Chief Minister has a medical background. Whether the finances are not given to the Honorable Health Minister needs to be looked at. These are very serious issues. Ami jenna amdar jalle, poile amka aswasan dile, I congratulated him about a cat lab, about a neurosurgery facility. So neurosurgeon somna ek dis hatala unborn because he requires backup in the ICU. Any cases, amka Speaker sir, aaj 4 hours is a golden period. And jenna 4 hours is a golden period for patients that have to be thrombolized, having a stroke, having a heart attack, it becomes very difficult. Ani ji suvidha bariksheen je ambulance aspak jai. There is also, Speaker sir, no proper ambulance is there. So Speaker sir, and what is the future? Whether this district hospital will be made into a private medical college, into a nursing college, or into what? We need the Honorable Chief Minister, Speaker sir, maga dista, and the equipment. Ye equipment tinga galpak jai. This was the assurance given to us, but hui na hui, ejer maka dista, yes, Sarkaran kainch prayatna in the, with regards to health. The doctors are efficient. We have everything efficient. The doctors participate, the dean participates, the superintendent participates, but there is shortage of staff. Tunkai obara, jenna ICU jenna beds are full. Sometimes patients are shifted prematurely. For what, Speaker sir? Because there are no proper infrastructure. Speaker sir, Honorable Governor has spoken about MOPA as being one of the airports, but has remained silent on Dabolim selectively. What is the future of Dabolim? I said at the start that it would be a ghost airport, and it is heading towards that. Because for airports to function, and you were an MLA, I believe at that time, there was a report by International Civil Aviation Organization. That is the primary body for in the airline industry. They said that this was not feasible of 2 airports within close proximity. But today, Speaker sir, because of the manipulations of whoever has done it, whether the people of South Goa in the doldrums, whether the existence of MOPA has created tourist footfalls for the neighboring state, that is a big question mark and needs to be looked into very seriously. Aj Casinoचेर जेन्ना आमी उलयतना हे शिफ्ट जावपाक जाय म्हण तुवें आयकलां हे मांदोवीन शिफ्ट जावपाक जाय सगळे उलयताय Speaker sir, why is this not shifting? And the GST, I had said about 10,000s of crores that has to be recovered. This could be used, but why is this government going soft on them? Speaker sir, Magadista, this government also and the Honorable Governor has failed to address the issue of appointing a full-time gaming commissioner. Or gaming commissioner when the has to be appointed is not being appointed. Why it is not been done? Speaker, so basically I have summed it up. Any सुरवाती हांवें दोतोर मनोहर बाब सरदेसायाचो खूब उल्लेख केलो आनी खूब उगडास केला. Let me close by a line from this giant killer who was a philosopher, a poet, a thinker and a humanist. Speaker sir, this is from the poem Zayat Zage. आनी म्हाका दिसता गोंयकारान जाय जागपाची गरज आहा. तेगेली कविता अजून आसा पिडपी हांगा, अजून आसा नाडपी हांगा, शेतकारानो मुणकारानो, जाणकारानो गांवकारानो, जायत जागे, जायत जागे. देव बरें करूं स्पीकर सर.
Honorable Chief Minister. सारको टायमार उलयला. स्पीकर सर, राज्यपालाच्या अभिभाशणाचेर सगळे जाण भाशण करताले. खरें म्हटलेलें अर्दे वर, बट तेंच्यांनी चडूच वेळ घेतलो. आनी हांव तितूर वचना. आमी वयल्यान 6 जाण उलयले, तांकां चड वेळ मेळो न्ही म्हणून. तांचे पयर 3 जाण उलयले आनी आज उरलेले. स्पीकर सर, बाब युरी मनोहरराय सरदेसाय हांच्यो कविता तेणी मदीं बऱ्योच वाचून दाखयल्यो. म्हणून म्हाकाय बी मनोहरराय सरदेसायांची कविता पयलींच ताका सांगची पडली आनी ती कविता ताका समजुनूय सांगची पडटली म्हाका. हांव पयलीं कविता वाचतां, तूंय कविता समजून घे, कारण ताजो अर्थ तुका कळप चड गरजेचो आसा. कालच्यो राती फायचे दीस हाच्या मदीं मदले आमी. कालच्यो राती फायचो दीस हाच्या मदीं मदले आमी. आमकां नागर धरूंक येयना, आमकां माडार चडूंक येयना, आमकां चुडीत मोडूंक येयना, रोग येना, लुवकूय येना, तासूंक येना कोण्याक आमी. असले आमी, मदले आमी. स्पीकर सर, ह्याच मनोहरराय सरदेसाय हांच्यांनी बरयल्ल्या कवितेंतली ताजी गत आसा. तेणी सगळ्यो कविता वाचल्यो, सगळें वाचलें. म्हणजे एक्झॅक्टली कितें सांगपाक जाय सगळ्या एडवायजरां कडल्यान बरोवन हाडलेली कविता बाकीचे सगळें वाचीत रावलो. नो डावट. येस हांव खंय ना म्हणटा. You send it to the forensic lab. घे. ना हांवें बरयलें तें घे मरे. अरे तूं जेन्ना वाचता, बजेट जेन्ना उलयता, तूं बरयत तें. म्हाजी आसता बरोवपी दुसरो आसतलो न्ही म्हाजो. हें घे. स्पीकर सर, हांवें बरयलें तें घे मरे. स्पीकर सर, आसुनी तेणी खूब कविता वाचल्यो, 4-5 वाचल्यो, म्हणून हांवें शेवटची एकूच कविता सांगली. कशें मदले आमी ते. ही ती कविता तुवें बरयल्या? ना, मनोहरराय सरदेसाय. अरे मागीर ते उगडास तुवें केलें ना. सेंटनरी इयर मरे. ते फुडलें सांगता तुका, फुडलें सांगता. मनोहरराय स्पीकर सर, मनोहरराय सरदेसायांचो जन्म 18 जानेवारी 1925. ताका सेंटनरी इयर नेक्स्ट इयरच्यान सुरवात जाता, ह्या वर्साच्यान न्हू. स्पीकर सर, see when we enter, we are entering the centenary year. कितें स्पीकर सर? फुडल्या वर्सा तांचेय आनी रवींद्रबाब केळकार हांचेय बी फुडल्या वर्साच सुरवात जाता, 7 मार्च 1925. दोनूय सेंटनरी इयर्स आमकां जर सेलेब्रेट करपाचीच आसा, सरकार आपल्या हाजेर डेफिनेटली दोनूय सेंटनरी इयरांचो विचार करतले. आनी दोनूय सेंटनरी इयरां खातीर आमी एक विशेष करून आमचे राज्य भाशा संचालनालयाच्या वतीन विशेष कार्यक्रम, कारण वी आर प्राऊड अबाउट द रवींद्रबाब केळकार. आमी प्राऊड फील करता बाब मनोहरराय सरदेसाय हांच्याय बद्दल. आनी तुवें बरें दिसलें म्हाका त्या निमित्तात मनोहरराय सरदेसायच्यो काही कविता युरी बाबान वाचल्यो आनी युरी बाबान बरोवन काडल्यो. ही बरी गजाल आसा. ओके स्पीकर सर, प्रत्येकाक आमकां शिकचें पडटा. हांव ना म्हणना, हांवूय शिकताच आनी हांव शिकत आसा. ताणें बी शिकचो, तेणी बी बरो. अजून खूब जाणां कडल्यान म्हणजे इटसेल्फ म्हणजे ताजो डॅडी एक्स मिनिस्टर, ताज्याय कडल्यान शिका सारकें आसा. खूब कितें शिका सारकें आसा. आनी म्हाका दिसता एक्स लेजिस्लेचर जे आसा पळय न्हू, तांच्याय कडल्यान शिकचें. म्हाजो व्हडलो टर्म, दीस इज 3rd टर्म ओन्ली. ओके, त्या ती प्रत्येका कडल्यान प्रत्येकान शिकत वयचें. स्पीकर सर, आमी प्रभू रामचंद्राची प्राण प्रतिश्ठान जाली आनी पुराय देश राममय जालो. गोंयूय बी पुराय राममय जालो आनी खऱ्या अर्थात आमी राम राज्या कडेन वचूंक लागल्या. राम राज्य प्रतिश्ठीत जावपाक लागला. आनी म्हणून तर आमी अंत्योदय, ग्रामोदय आनी सर्वोदय ह्या तत्वाचेरूच आमचें सरकार चलता. आनी हें डबल इंजिनचें सरकार खऱ्या अर्थात अंत्योदय तत्वाचेर चलपी, म्हणजे समाजांतलो शेवटचो मनीस जेच्या पर्यंत कोणीच पावोंक नासलो ताच्या पर्यंत आज पावपाचो प्रयत्न आसा, पावलो. म्हणून हांवें म्हटलां इट इज द लास्ट पर्सन इन द कम्युनिटी. घडये कदाचित म्हणजे ती जाणटेली आवय आसतली, ती विधवा भयण आसतली, तो अपंग भाव आसतलो. वेगवेगळे इव्हेंट जेन्ना तुमी म्हणटा पळय न्ही, इट इज इव्हेंट हे फक्त शोकेस करपाक न्ही, त्या इव्हेंटाच्या निमित्तात म्हणजे इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल जो आमी सेलेब्रेट केलो म्हणण्या पेक्षा पयले फावटी म्हणजे दिव्यांग मनीस जो
फक्त पणजे पावपाचो विशय नासलो, म्हणजे तेज्या चेहऱ्या वयलो हास्य हें खूब म्हत्वाचें आशिल्लें. घडये कदाचित तूं एकूय दीस तेज्या कार्यक्रमाक पावूंक ना आसतलो, पावल्या तांकां विचार. ज्या पद्दतीचो हास्य ॲडवोकेट कालूस बाब कार्यक्रमाक म्हाका 2-3दां मेळ्ळो आनी त्यांच्या चेहऱ्या वयलें हास्य, तेज्या फॅमिली मनशांतल्या चेहऱ्या वयलें हास्य हें समाधान दिवन वयतालें म्हाज्या सारकिल्या मनशाक. म्हणून हांव प्रत्येक फावटी हांव एप्रिशिएट करता, हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. बरोबर आहा तुजें न्ही, तेकाच हांव तेकाच इट इज आमी फक्त इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल कंटिन्यू करपाच्या हितूर ना. प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र GMCन आमी सुरवात केली, वीच इनिशिएटीव टेकन बाय माय सोशल वेलफेअर मिनिस्टर, जे आयज पर्यंत नाशिल्लें. पयले फावटी हांव सांगता पळय, प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र आज जो कोण एफोर्डेबल ना, जेका कसलोय इक्विपमेंट घेवपा खातीर, फाल्यां सकाळीं पांय आसतलो, हात आसतलो, कदाचित कानाचें मशीन आसतलें, ऑल इक्विपमेंट विथ फ्री ऑफ कॉस्ट प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्रात ज्या डिजाबिलिटीक गरज आसा त्या डिजाबिलिटी खातीर आमी तें प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्रात गोवा मेडिकल कॉलेजान ओपन केला. इतकेंच न्ही, हो आनी तेंय बी तुका सांगता, इट इज नॉट कॉस्ट एनी फॉर द गव्हर्मेंट, इट इज होल सपोर्टेड बाय द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. दुसरें, फर्स्ट टायम आमी इट इज एन स्पायनल रिहॅब सेंटर, स्पायनल कॉर्ड रिहॅब सेंटर गोंयांत आजून पर्यंत स्पायनल कॉर्ड रिहॅब सेंटर नासलें. ते आमी मातृशाळेच्या बांबोळे आशिल्ल्या हितूंतल्यान स्पायनल कॉर्ड रिहॅब सेंटर एस्टाब्लीश केलें. म्हणजे हांव तुका जस्ट कळपा खातीर, म्हाका ते 23 वर्साचें चली ट्रिटमेंटा खातीर आयिल्लें. तेजो एक्सिडंट जालो, स्कुटरी वयल्यान वयतालें, ताज्या बरोबर चली आशिल्लें एक्सपायर्ड जालें. हांवें मुद्दामून तेजे कडेन इंटरेक्ट केलें. शी इज फ्रॉम म्हापसा हॉल्डोणा खंयचे तरी. ओके, 110 students today are displaced. They are in mental stress. हांव उलयतां तेजेरूय बी. ओके, ताज्या खातीरच ते चलयेन म्हाका सांगलें आपल्याक ट्रिटमेंट घेवपाक ऑलमोस्ट चेन्नय वयचें पडटालें. आय एम व्हेरी मच थँकफूल म्हणपाक लागलें. निदान म्हणजे शी इज वर्क फ्रॉम होम, काम करता ते बाबडे, 24 काय 25 वर्साचे. ताका स्पायनल इंजरी जाली, ते चलूं शकना आनी ते हांगांतल्यान ट्रिटमेंटाक चेन्नय वयताले. ताजे ट्रिटमेंट आतां हांगा जाता. म्हणजे दिस आमी म्हणटा की इव्हेंट जालो, ताज्या उपरांत डिसिजन परत एकदां गोंयाक कितें दिलें जाल्यार हें सेंटर ओपन केलें. आजुनूय बी दे हॅव प्लॅन डिफरंट थिंग्स फॉर द स्टेट ऑफ गोवा with the help of different organization, with the help of government of India, हे सगळें एस्टाब्लीश केलें. तुवें आत्ता जो विशय सांगलो की खूब जाण भुरगे डिस्ट्रेसान आसा म्हणून, बरोबर आसा. डिस्ट्रेसान आसलेल्या भुरग्यां खातीर हांव जस्ट कावन्सिलींग सेंटर गोंय सरकारान खूब मोठ्या प्रमाणात सुरवात केला. वेगवेगळी कारणां आसतलीं, हांव कारणांनी वचना, बट ही सगळी कारणां जी आसा पळय न्हू, ह्या वेगवेगळे टेन्शन आसतली. म्हणजे आतां सर आशिल्लो मोबायल हें एक कारण आसा ताज्या खातीर. इट इज नॉट दॅट, म्हणजे तूं सरकार म्हणूं नाका, सरकारा खातीर ना. ओके, सरकारान आज जितक्यो फॅसिलिटीज एवेलेबल केल्या, म्हणजे आमी परत स्वयंपूर्ण गोवा 2.0 ह्या कार्यक्रमाच्या अंतर्गत स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग हे करता आसतना कावन्सिलींग एके वाटेंतल्यान ड्युएल डिग्री सिस्टम आमी जी आमच्या डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन एंड डायरेक्टर ऑफ स्कील डेव्हलपमेंट हांच्या कंबायन हातूंतल्यान, म्हणजे ग्रॅज्युएशन करता आसतना ताका ITIतलो खंयची सर्टिफिकेट कोर्स जाय आसत जाल्यार तेंय करपाक मेळटा. हांवें फक्त म्हणजे कावन्सिलींग आनी ताजो रिपोर्ट वेगवेगळे जर तूं रिपोर्ट्स पळयत जाल्यार तितून कारणां खूब आसा. हांव जाय तूं स्पेशली म्हाका तो डिस्प्ले करपाचो बीन ना. एड्युकेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आमचे कावन्सिलर्स जे रिपोर्ट प्रेजेंट करता वेगवेगळ्या स्कुलांतले, हायर सेकंडरीतले, इवन दो नाव द कॉलेज सेक्शनांत आमी कावन्सिलर्स दिवपाक सुरवात केल्या. ह्या हातूंतल्यान ती म्हटलां की हॅपिनेस इंडेक्स वाडोवचो म्हणून सरकाराचो प्रयत्न आसा. आनी तो गव्हर्नर म्हणटा हॅपिनेस इंडेक्साचेर तो उलयला. हांव तेजेर तुका हांव सांगता, आतां तुजें उलोवन जाल्यार हांवें थंड आयकलां. हांव भायर गेलो सुद्दां जाल्यार कान तुज्याच कडेन आसतालो. ओके, हांव तुजें आयकत आसतालो, कारण बाकीच्यांचे तरी एक वेळ हांवें मातशें आयकोंक ना. म्हणल्यार कसो यू आर द अपोजिशन लिडर, तुजें आयकपाकूच जाय. ओके, तुजें आयकना जाल्यार फाल्यां सकाळीं कशा तुज्या प्रश्न तुवें विचारलेल्या प्रश्नांक हांवें उत्तर दिवंक ना अशें जातलें. म्हणून हांवें सांगलें. आनी आतां राम राज्य आयलां, राम लल्लाची प्राण प्रतिश्ठा जाली, त्या खातीर तुकाय बी भिवपाची गरज ना. खऱ्या अर्थात राम राज्य प्रस्थापीत जालां. आमी ज्यो वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो सरकारान डबल इंजिनच्या सरकाराच्या कार्यकाळात आमी जी गॅरंटी दिता ती गॅरंटी कंप्लीट करता, कारण ती मोदीची गॅरंटी आसता. कारण मोदी जी गॅरंटी दिता ती पुराय करता हें आमी ठामपणे सांगता.
म्हणून तर इट इज एन मोदीजीज गॅरंटी. आयज पर्यंत फाटल्या 10 वर्साचो इतिहास जर तूं काडून पळयशीत तूं म्हणटलो की हांव परत परत तुका काँग्रेसीचो इतिहास सारको खबर आहा आनी त्या खातीर इतिहास वाचता आसतना हांवूय इतिहास जाणा बाकीचो इतिहास गोंयचो लक्षांत दवरप हें गरजेचें आसा. ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळांत हांव वचना तरी सुद्दां हांव फक्त एका वर्साच्या रिपोर्टाचेर माननीय राज्यपाल हांच्यांनी वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो सांगल्या ताजेर तुमी म्हणजे हांव जस्ट एकदां पळयतालो की कितले कट मोशन दिल्या काय म्हणून म्हणजे कितले अमायंडमेंट करपाक दिल्या काय म्हणून तर प्रत्येकान म्हणजे 4 वेगवेगळ्या पद्दतीचे अमायंडमेंट्स हे खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे कांयच सोडूंक ना की कितें घालपाचें आनी कांयच उरोवंक ना सगळें म्हणजे हे सगळें अमायंड कर म्हणून दिल्लें आसा. म्हणजे बजेटूय फाल्यां जावपाचें आसा. बजेट जातलो तेन्ना फुडलें प्रोविजन वेगवेगळ्या बजेटांत करपाक जाय तितून हांव प्रोविजन करतलोच. बट आतां दिल्ल्या हाजेर उलयता आसतना हांवें तुमी विशेश करून म्हणजे एक पेटीएमाचेर तुमी 2-3 जाणूय उलयले म्हणून सांगता वी हॅव सायन ओनली द MOU विथ द पेटीएम इज ओनली फॉर एक्सेप्टिंग द UPI पेमेंट. वी आर नॉट युजींग द पेटीएम पेमेंट फॉर बँकिंग सर्वीस. RBI has put the restriction on the Paytm payment banking service and not the UPI payment of the Paytm. Now he compares Paytm and zero tolerance to corruption in his speech. नाही ते सांगता हांवें पेटीएम क्लियर केलो तुका पयलो कित्याक नाल्यार तो क्लियर करूंक जाता. आमचो एग्रीमेंट फक्त आमकां पेटीएम टू बँकिंग सर्विसा खातीर ना. वी आर युजींग द UPI पेमेंट. वी आर नॉट युजींग पेटीएम फॉर पेमेंट ऑफ बँकिंग सर्विसा खातीर आमी करिना. ओके सोड ओके त्या खातीर आमचे पुलीस सर्विसीस म्हण किंवा फायर एंड सर्विसीस हाजेर सांगता पुलीस सर्विसीस लॉ एंड ऑर्डर जी सिच्युएशन आमी 85.83 वीच इज अगेन म्हणजे हायेस्ट इन द कंट्री. डिटेक्शन रेट जो आसा पळय न्ही हो आयजूय बी हायेस्ट इन कंट्री आसा आनी ताच्या खातीर प्रत्येक फावटी आमकां वेगवेगळ्या होम डिपार्टमेंटाक आमचे अवॉर्डूय फावो जाल्ले आसा. वेगवेगळे फावटी आमी आतां इट इज एन बीट डायरी सिस्टम आमी ओपन केला. इट इज एन लायव्ह ज्या जाग्यार वचून म्हणजे स्मार्ट पुलिसींग आजूच लॉन्च केला. स्मार्ट पुलिसींग सिस्टम आमी तितूंतल्यान तितूंतल्यान आमकां आनिकूय खूब मोठ्या प्रमाणात स्मार्ट पुलिसींग करपा खातीर हेल्प जातलो. ओके फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसीस आमी खूब बऱ्या पद्दतीची ट्रेनिंग सर्विसीस फायर एंड एमर्जन्सी सर्वीस सेंटरांत आमी दिता. तूं फक्त ते तेन्ना घेतलेले तेन्ना आनिकूय बी कितलेशेच एडवान्स इक्विपमेंट जे आसा पळय न्ही प्रत्येक फावटी घेयत आसा ती टायम एंड अगेन. हेलिकॉप्टर घे म्हणटालो. हेलिकॉप्टराची गरज ना गोंयांत. तो उजो पालोवपा खातीर टायमींग तेन्ना वापरलेले तेन्ना खूब मोठ्या प्रमाणांत उजो लागलो. बट आतां हेलिकॉप्टर घेवपाची गरज ना. ओके आमकां अगेन एंड अगेन वीथ द हेल्प ऑफ आवर डबल इंजीन गव्हर्मेंट आमी SDG इंडेक्साचेर इट इज एन एट प्रेजेंट 3 नंबराचेर पावल्ले आसा. गोवा हेज द अचिवर इन 2 गोल आनी फ्रंट रनर इन 8 गोल्स आनी परफॉर्मन्स इन 3 गोल्स. आमी SDG इंडेक्स हो अचीव करपा खातीर खूब मोठ्या प्रमाणात काम करीत आसा. हाजेर आमचो सेंट्रली CSS स्कीम ओके सेंट्रली सेक्टर स्किम्स हाज्या खातीर गव्हर्मेंट खूब बऱ्या पद्दतीचें प्लॅनिंग केलां. वेगवेगळ्यो गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्यो स्किम्स हांगासर कशा पद्दतीन इम्प्लिमेंट करप हें बी सुरू आसा. ग्रॉस डॉमेस्टीक प्रॉडक्ट हॅज इनक्रीज्ड बाय 33% in 2023 which is in as compared to the 1920. पर कॅपिटा इन्कम सुद्दां विच इज इनक्रीज्ड बाय द 30%. म्हणजे दोनूय GSTP आसत किंवा पर कॅपिटा इन्कम आसत ह्यो दोनूय गजाली ह्यो वाडल्या. एकंदर ओवरऑल आमी सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास आनी सबका प्रयास हो म्हत्वाचो आसा. तुवें जें सांगलें गोवा कॅपिटा इन्कम जेन्ना इनक्रीज म्हणटा वाय सो मेनी सोशल वेलफेअर स्किम्स देन वाय सो मेनी सोशल वेलफेअर स्किम्स इफ युअर पर कॅपिटा इन्कम हॅज इनक्रीज. स्पीकर सर सोशल सेक्टर स्कीम ह्या समाजांतल्या इट इज नॉट मॅच. तूं तें कंपेर करून कन्फ्युजन करपाची गरज ना कारण सोशल सेक्टर सोशल वेलफेअरा खातीर काही सेक्शन ऑफ द पिपल्स वी आर प्रोवायडींग द सोशल सेक्टर स्कीम. आमी त्याच पद्दतीत सोशल वेलफेअरान वेगवेगळ्यो स्किमी कारण आमचें सरकार हे सबका साथ सबका विश्वास हाज्या बरोबर चलता. म्हणून तर इररिस्पेक्टीव ऑफ द कास्ट एंड क्रीड आमी केन्नाच खंयसरूच डिफरन्शिएट करूंक ना. आनी म्हणून
म्हणजे वेगवेगळ्यो स्किमी आसतल्यो, वेगवेगळ्यो योजना आसतल्यो, ह्यो सगळ्या पर्यंत कशा पद्दतीत पावप हाज्या खातीर सरकार काम करता. आमी आनी त्याच धर्तीचेर आमी वेगवेगळ्या पद्दतीत आमी काम सुरवात केल्लें आसा. सरकारान चीफ मिनिस्टर अप्रेंटिसशीप स्कीम, चीफ मिनिस्टर फेलोशीप स्कीम ही स्टार्ट करता आसतना एक वर्क कल्चर गोंयांत क्रिएट जावचो. आयज पर्यंत आज अप्रेंटिसशिपाक जवळपास 9 ते 9.5 हजार भुरगे टोटल गव्हर्मेंट आनी प्रायवेट सेक्टरांत जॉयन जाले. पयले फावटी अशा पद्दतीत आपूण ग्रॅज्युएट आनी पोस्ट ग्रॅज्युएट जावन घरा कडेन बसच्या पेक्षा तो खंय तरी एखाद्या गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान जरी गेलो आसत जाल्यार वर्क कल्चर तो एक क्रिएट जातलो. आनी इतकेंच न्ही, फुडें वयता आसतना स्टाफ सिलेक्शनाक जरी 3 म्हयने फुडें दिले आसत जाल्यार नवीन एडवर्टायजमेंट काडपाक न्ही, फाटलो फक्त आशिल्लो तो प्रोसिजर कंप्लीट करपा खातीर हाज्या फुडें प्रत्येक एडवर्टायजमेंट जो आसा पळय न्ही हो स्टाफ सिलेक्शनानूच येतलो विथ द ट्रान्सफरंट प्रोसेस. जर कसलोच डिस्टर्ब जावचो ना, ट्रान्सफरंट प्रोसेसांतल्यान जातलें. आनी त्याच बरोबर 1 year एक्सपिरियन्स इज कंपल्सरी फॉर द क्लास C पोस्ट. त्या खातीर आतां प्रत्येक जाण खंय तरी प्रायवेट सेक्टरान आसत किंवा गव्हर्मेंट सेक्टरान आसत एक्सपिरियन्स हो स्वताहूच घेतलो आनी जेणे करून बरें काम करपी बरे भुरगे टॅलंटेड भुरगे हे स्टाफ सिलेक्शनाच्या माध्यमांतल्यान सरकारा कडेन येवपाक शकतले. PM one thing with that apprentice scheme, there is a very shocking trend that 12% of HSCC students, they percentage there's a dropout. You look at that as well. जे 12th स्टँडर्डा भुरगे आहाय there's a dropout of almost 10% for appearing for the exams. It has a effect on both sides. Whether it is because of that, you please check. No, 12% dropout म्हणटा तूं? 12th standard students, there's a 10% dropout of appearing for exams. ना ताचो कांयच हे ना. Speaker sir. This is a fact. Speaker sir. I will give it to you the analysis that I have. 10th स्टँडर्डाच्या भुरग्यांचो 12th स्टँडर्डाक जो ड्रॉप आवट जाता पळय न्ही हो रेट ना जे एक्झामी अपियर जावपाक 10% has dropped. ना. Yes. स्पीकर सर 10% जे ड्रॉप आवट जाल्या पळय न्ही हितूंतले थोडे जाण री एग्जामीक परत बसता फॉर द नेक्स्ट दे आर गोईंग. Compared to last year, it is 10% dropout. Just check. नो नॉट एट ऑल. हांव ताका जाय जाल्यार चॅक करता बट हे रिजन आसूच शकना. थोडे जाण ITI एडमिशनाक वयता, थोडे जाण डिप्लोमा एडमिशनाक वयता. 11th गेल्या उपरांत ताका थोडे जाणांक डिप्लोमाकूय एडमिशन मेळटा. ताका लागून दे आर गोईंग देर आनी ते डिप्लोमा कडल्यान कंटिन्यू करता. थोडे ट्रेड बदलतात. सायन्साक गेल्ले आर्ट्साक वता, आर्ट्साक गेल्ले कॉमर्साक वता. होय प्रकार जो आसा पळय न्ही तितूंतल्यान एक वर्सा जे आतां भुरगे कमी दिसता हे करता आसतना. हांव उलयतालो की PM विश्वकर्मा योजना, PM विश्वकर्मा योजनेच्या अंतर्गत 18 ट्रेड तो जो समाजांतले फुलकार आसतलो, चप्पल लावपी आसतलो, कुंभार आसतलो, परत नुस्तेकार आसतलो, वड्याकार आसतलो, कलयकार आसतलो, हे सगळे 18 ट्रेडी ज्यो आसल्यो पळय न्ही तांकां कोणीच केन्ना विचारूंक नाशिल्लें. 18 वेगवेगळे बिजनेस करपी जे आसले ह्या बिजनेस करपी लोकांक पयली फावटी आयडेंटिफिकेशन दिवपाचें, तांकां ट्रेनिंग दिवपाचें आनी तेंचो परत एकदां बिजनेस तांकां आनीक वाडोवपा खातीर लोन दिवपाचें काम ह्या PM विश्वकर्मा योजनेच्या अंतर्गत केलां. आनी आमच्या सरकारान ताका बूस्ट दिवपा खातीर जवळपास आतां 33,000 कॉमन सर्वीस सेंटर ह्या सगळ्याच्या माध्यमांतल्यान ते रजिस्टर्ड जावपाक लागल्या. पयली फावटी तांकां आयडेंटिफिकेशन कार्ड मेळ्ळें. आतां सेकंड पार्ट ट्रेनिंग सुरवात जातलो आनी इन फ्युचर तांकां लोन सुद्दां मेळटलें विथ द 4% रेट ऑफ इंट्रस्ट. गॅरंटी कोणाची? मोदीची गॅरंटी. तांकां दुसऱ्याची गॅरंटीची गरज ना. ज्या बँकेत वयतलो पळय न्ही तूं कोणी जर दिवंक ना आसत जाल्यार सांग ऑन मोदीचीच गॅरंटी तांकां लोनूय मेळपाचें आसा. अशा पद्दतीन म्हणजे एकंदर सेल्फ एम्प्लॉयमेंटाकूय कशा पद्दतीन बूस्ट दिवप हें काम आमच्या सरकारा कडल्यान चालू आसा. स्वयंपूर्ण बाजाराच्या निमित्तान जे सेल्फ हेल्प ग्रूप RDAच्या अंडर रजिस्टर्ड आसा थोड्या जाणांनी आतां तांकां ट्रेनिंग दिवप आनी तांकां ऑनलायन स्विगी आनी Amazon ह्या सगळ्या प्लॅटफॉर्माचेर हाडून तांच्यांनी केल्ले आर्टिजनचे प्रॉडक्ट आसात किंवा फूड प्रॉडक्ट आसात तांकां ब्रँडींग मार्केटींग आनी हें करपाचें काम आमच्या सरकारान सुरवात केला. स्पीकर सर आमी अशा पद्दतीचे वेगवेगळे प्रोग्राम्स हे डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स हाच्या अंतर्गत वेगवेगळे कडेन आमी घेतल्या. आमी विजन फॉर ऑल हो कार्यक्रम पयले फावटी आमी हे करता आसतना ऑलमोस्ट गोंयांतल्या सगळ्या फ्रॉम द फर्स्ट स्टँडर्ड टू द 12th स्टँडर्ड पर्यंत सगळ्या स्टुडंट्सांचे आय चेकअप करपाक शकले. वी हॅव
आयडेंटिफायड द रिजन 3,439 केसीस आयडेंटिफायड जाल्यो तांच्या खातीर फ्री ऑफ कॉस्ट फुडली ट्रिटमेंट तांकां स्पेक्टिकल्स हे फ्री ऑफ कॉस्ट दिल्या आनी उरलेल्यांची आतां तांकां फर्दर ट्रिटमेंट जाय ती आमी थ्रू द गोवा CSR ऑथॉरिटी हांच्या मार्फत ती बी ट्रिटमेंट तांकां करून दितले इतके मायन्युटली म्हणजे पळयतल्याक सगळें दिसतलें जो पळोवचोच ना जाल्यार ताका जें कितें काम जावंक ना पळय न्हू तितकेंच दिसतलें म्हणून एखाद्याक दुसऱ्या खंयचें काम जावंक ना तेंच मॅक्झिमम हायलायट करपाची बी संवय आसा स्पीकर सर आमी अशा पद्दतीन CSR ऑथॉरिटीच्या मार्फत वेगवेगळीं कामां सुरू करपाक घेतल्या नेक्स्ट इज एन गोंयचो टॅक्सी पात्रांवा सारकेली बरी स्कीम लॉन्च करून वीथ खूब जाणांक टॅक्सीचे पात्रांवूय केले बऱ्याच जाणांनी एप्लिकेशन्स आतां सबमीट केल्या नवीन ते बी गोवन भुरगे हे त्याच्या अंतर्गत आमकां स्वताची गाडी घेवन ती चलयता आसतना ट्युरिस्टां खातीर दिसता स्पीकर सर आमी पळयता की 100% सॅच्युरेशनचेर तो उलयलो हय आमी म्हणटा की 100% सॅच्युरेशन ऑफ द स्कीम हे आमी करपा खातीर सक्सेसफूल जाले 13 फ्लॅगशीप प्रोग्रामाच्या अंतर्गत इट इज एन इलेक्ट्रिसिटी फॉर ऑल ओपन डेफिकेशन फ्री 100% LPG कनेक्शन 100% टॉयलेट्स 100% परत हर घर नल से जल स्पीकर सर हे पळय हांवें 24/7 म्हणूं ना हांवें परत एकदां सांगता हांव प्रत्येकाच्या घरापर्यंत नळ दिवपाचें काम आमी आतां प्रधानमंत्री आवास योजना ही खूब बऱ्या पद्दतीन इम्प्लिमेंट करपा खातीर आमचें सरकार काम करपाक लागलां प्रत्येक ग्राम सडक योजना आसतली किंवा PM इन्शुरन्स योजना आसतली PM विमा फसल योजना आसतली जे एक्चुअल बेनिफिशरीज आसा म्हणजे प्रधानमंत्री विमा फसल योजना खातीर किंवा जे एक्चुअल एलिजिबल आसात प्रधानमंत्री आवास योजना खातीर ह्या सगळ्यांच्या पर्यंत त्यो योजना पावोवपा खातीर सातत्यात आमच्या सरकारान तांच्या पर्यंत पावोवपा खातीर आमी काम केल्लें आसा स्पीकर सर दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना आनी हेच्या अंतर्गत हे कार्ड आमी कंटिन्युअसली रिन्युअल दिवप बरेचशे फावटी बऱ्याच जाणांक त्या कार्डाचो म्हत्व कळनाशिल्लो म्हणून रिन्यू करून घेवपाक जाय तेन्ना ते रिन्यूय करून घेवनासले वी हॅव स्टार्टेड इट इज एन 365 डेज रिन्युअल म्हणजे कोणाकूच आतां कशा GMC आसत किंवा बाकीचे कडेन दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा कार्ड हे आतां लागता प्रायवेट गेल्या उपरांत कोणूय तुमच्या कडेन येता आसतलो की आपलें कार्ड रिन्यू ना आतां आपल्याक 50,000 रुपया ते फारीक करचे पडटा ते दवरूंक ना आमकां सामान्यांचो विचार करून जर ना सोमतोच चल परत रिन्यू कर आनी कार्ड एकदांचें रिन्यू करून घे जेणे करून म्हणून आतां सांगलां की इट इज 365 डेज रिन्युअल 365 कारण ना रिन्यू करूंक जाय कित्याक नाका तर नाका म्हणजे तूं कोणूय उठसूट अरे थ्रू आउट म्हणजे तुजें सपोज कार्ड सोंपला जानेवारी म्हयन्यात तुवें 4 म्हयने करूंक नाशिल्ले आनी तुका परत कळ्ळें की कार्ड आपल्याक मे म्हयन्यान जाय तूं मे म्हयन्यान चल कितें ते 150-200 रुपया भर आनी रिन्यू कर बट ते रिन्यू करपाक जाय रिन्यू करूंक अशें जावचें ना तें कार्ड रिन्यू करप हें तितकेंच गरजेचें आसा स्पीकर सर आमी वेगवेगळ्यो कोणी जरी आमकां मनरेगाच्या स्कीम आनी उज्वला योजना ह्या स्किमीच्या अंतर्गत गोंयांत केरोसीन फ्री स्टेट आमी डिक्लेअर करता खरें म्हणजे 100% घरांत आमी LPG दिल्यो कोणूच आनीक उरोंक ना जेंची डिमांड आशिल्ली फाटले फावटी 20,000 लोक उरलेले त्या 100% लोकांक LPG कनेक्शन आमी दिवन काडलें आतां जाल्यार परत कोण तरी सायडीक रावता आनी एक उरल्या म्हणून सांगतले तुमी बट तेन्ना आमचे कडेन जितकी पेंडींग एप्लिकेशन आशिल्ली तितक्याय जे गरजवंत लोक आसा त्या 100% म्हणजे आमी तर म्हणटा की एप्लिकेशन पेंडिंग हाय कितली LPG कनेक्शनाक कोणाचेच एप्लिकेशन पेंडींग ना मनरेगा वर्करांचो तांकां आमी पेमेंट 8,000 लोकांक पेमेंट बाकी आहा 322 रुपया मनरेगा वर्करांचो पेमेंट जो उरला तो तांकां हांवें दिवपाक लायला तो जाता तितके बेगीन ओके स्पीकर सर आमी शेता खातीर एश्युअर्ड प्रायस दिता आनी जेणी क्लेम केला मागीर तो काजी खातीर आसतलो भाता खातीर आसतलो इवन दो हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाचेर तूं उलयतालो की आमी वेजिटेबल्स मोठ्या प्रमाणात घेवपाक लागला हे फावटी आमी वेजिटेबल्स घेवन आमी एक्सपोर्ट केले बाकीच्या राज्यांनी आमी आमची भाजी जी आसा पळय न्ही तो स्वयंपूर्ण जावंकूच ना म्हणटलो जाल्यार वगीच लोकांनी इतकी भाजी लायली लोकांच्या पर्यंत पावले बियाणी आमी दिली तांकां एग्रीकल्चर करपाक प्रमोट केले तो मॅरीगोल्डचेर सांगतलो रोजांय हे फावटी खूब मोठ्या प्रमाणात लोकांनी लायली खऱ्या अर्थात म्हणजे स्वयंपूर्णतेच्या वाटेत गोंय वचपाक लागल्या म्हणून हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान पयले फावटी आमी भाजी एक्सपोर्ट केली भेंडे आसतले किंवा वेगवेगळी ही आमी एक्सपोर्ट करपाक शकले
स्पीकर सर, अशा पद्दतीन आमी परत एकदा म्हणजे एग्रीकल्चर लँडाच्या बाबतींत उलयचो. एग्रीकल्चर लँड सेल करपाक बॅन करपी आमच्या सरकारान एग्रीकल्चर लँड विकपाक मेळना. फाटले फावटी आमी बील हाडलां. एग्रीकल्चर पॅडी एग्रीकल्चरची लँडाचेर फार्म हावजूय जायना. तुज्या म्हायती खातीर सांगता, पॅडी एग्रीकल्चर लँडाचेर फार्म हावजूय जायना. तितूर फक्त तो म्हणजे एग्रीकल्चरान वेगवेगळे कंपोनंट आसा. तूं पळय पॅडी एग्रीकल्चर आसत जाल्यार ते विकपाकूय मेळना आनी फार्म हावज करपाकूय मेळना. सीएम कितले वेळ जाय? अर्दे वर. Under Rule 16 of the Rule and Procedure of Conduct of the Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by half an hour. The motion is that the duration of sitting of the House is half an hour. Those who favor aye. Aye. Those who are against may no. Ayes have it. Ayes have it. The sitting of the may be extended half an hour. Speaker sir, एक क्वेश्चन विचारपाक जाय. एग्रीकल्चर लँडान ऑर्चर्ड लँड येना. ऑर्चर्ड लँड जो आसा तो एग्रीकल्चर लँडान पॅडी म्हणटा ते. आतां एग्रीकल्चर जो आमचो टेंडन्सी एक्ट आसा तितून क्लियर कट बरयल्लें आसा खंयचे खंयचे लँड आसा ते. आतां एग्रीकल्चर आमी सेव करता, एग्रीकल्चर राखता म्हणटा पळय तितून आतां फक्त पॅडी सांगता, पण ऑर्चर्ड लँड येता काय ना सीएमान आन्सर करचें. स्पीकर सर, हांव म्हाजे जाल्या उपरांत सगळे प्रश्न ताका कितें विचारूंक जाल्यार विचारूनी, नाजाल्यार म्हाका तो परत परत प्रश्न विचारत रावत जाल्यार हांव थंय TCP मिनिस्टर आत्तां गेलो आनी आत्तां ताणें एक सांगलेलें की ऑर्चर्ड लँड जो आसा थंय घरां बांदल्या म्हणून. आतां सीएमाक तो उत्तर दिवपाक जाय, सीएमान उत्तर दिवंक ना. स्पीकर सर, पयलीं बांदलेलीं घरां ही सगळ्यांची ऑर्चर्डानूच आसा. गोंयांत अजुनूय बी गांवांतलीं सगळीं घरां ही खूब ऑर्चर्डान आसा. जमनीचे म्हणजे झोनींग आनी डिविजन जे आहा पळय न्ही, ऑर्चर्ड परत तुजी पॅडी परत ड्राय क्रॉप हितूर वेगवेगळे प्रकार ते हांवें स्पेसिफीक निदान म्हज्या सरकारान हांव प्रावड फील करता. पॅडी एग्रीकल्चर लँड हे सेल करपाचें बंद केलें. पॅडी एग्रीकल्चर लँड हांव स्पेसिफीक आसा ताजेर. निदान फर्स्ट स्टेप आय हॅव टेकन. निदान ते तरी सांबाळून दवरपाचो. स्पीकर सर, हे सगळें सांगता आसतना आमी वेगवेगळे फार्मर्स वेगवेगळ्या स्किमीन हाज्या खातीरय बी गव्हर्मेंट ऑफ गोवाच्या वतीन आमी वेगवेगळ्यो स्किमी प्रोवायड केल्यो. केंद्र सरकाराच्यो वेगवेगळ्यो स्किम्स तांच्यांनी घेतल्यो. इन्सेंटिव्ज ऑफ द मिल्क आमी पयलेच फावटी म्हणजे शेतकरी आसतलो, नुस्तेकार आसतलो, दूदकार आसतलो हेका तेजे किसान क्रेडीट कार्ड दिवपाक शकले. हाज्या पयलीं नुस्तेकाराक आनी दूदकाराक किसान क्रेडीट कार्ड केन्नाच मेळनाशिल्लें. आपली जमीन ना जाल्यार क्रेडीट कार्ड मेळनाशिल्लें. तो सांगतालो जमनीची गॅरंटी दवर किंवा जमीन हें जरी. आज दूदकार सुद्दां जो आहा पळय न्ही ताका किसान क्रेडीट कार्ड मेळटा. ताका जमनीची गॅरंटी दिवपाची गरज ना. ताका गॅरंटी कोणाची? मोदीची गॅरंटी. ओके. त्या खातीर त्याच कार्डाचेर ताका 1,50,000 ताका लोन जें आसा हें बँक दिता. आनी तें लोन जर तेणी सारकें एका वर्सान जर फारीक केलें म्हणजे 18,000 रुपया कितें तरी ताजो इन्स्टॉलमेंट पडटा, ताका नेक्स्ट इयर परत 2 लाख रुपीज लोन दिता. जाय जाल्यार दुदकाराक दितात. मनोहरराय सरदेसायच्या कवितेंत दुदकारूय आसा आनी शेतकारूय आसा, सगळे येता. मुखेलमंत्री नेहरू गे जॅकेट घान मोदी गे डायलॉग माता. स्पीकर सर, हे जॅकेट फेमस जाला मोदी जॅकेट म्हणूनच. कदाचित ताका कोणूच नेहरू जॅकेट म्हणना. नेहरू जॅकेट तो तेणी पयलीं घातलेलें जाल्यार तें नेहरू जॅकेट आसलें. सगळ्यांक खबर आहा मोदी जॅकेटूच म्हणून. चेंज करतलो फालच्यान. स्पीकर सर, गोवा स्टेट कॅटल मॅनेजमेंट सिस्टम हातूंतल्यान एक आमी थोडीशी आमी रस्त्या वयलीं गोरवां अजुनूय बंद जावपाक जाय. आनीकूय खूब मोठ्या प्रमाणांत ह्या स्किमींत आमकां हें करपाक जाय तें सुरू आसा. स्पीकर सर, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना हाच्या अंतर्गत म्हाका पयर हांव आमच्या मत्स्य महोत्सवाक गेल्लो एक्वा मरीन फिश फेस्टिवलाक. थंयसर म्हाका खूब बरें दिसलें की आमचो गोंयकार भाव एकटो सालसेतींतलोच तेजो तेणी जवळपास 8 लाखाची सबसिडी घेतली. मिनिस्टरान दिले म्हणजे सगळे सबसिडी घेवपी तुजे हांगाच आसता कुंकळे, नुवें, बाणावली, हेवटेंचे सगळे. आनी सगळ्यांनी हांवें कित्याक म्हाका बरें कित्याक दिसलें की 8-8 लाख रुपयाची सबसिडी प्रधानमंत्री मत्स्य संपदेच्या योजनेच्या अंतर्गत जर आमचो एकटो गोंयकार भाव घेता इट इज अ प्रावड फील. आनी पयले फावटी हाज्या पयलीं केन्नाच 8 लाखाची सबसिडी तूं काडून पळय जाय जाल्यार 10 वर्साच्या कार्यकाळात
1,00,000 रुपयाची सबसिडी मेळपाक मोठे दिव्य पुण्य करचें पडटालें आनी तितूंतल्यान वयता आसतना परत ते कितले खंय कोणाक दिवचे पडटाले जाणा कोण. आज डायरेक्ट डीबीटी, डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर, मदीं कोण ना, मदल्यांक सगळे कापले. डिझेला सबसिडी आली इतली वर्सां. अरे बंद केलें मरे ती चालू करपाक. ही डीबीटी मेळटा ती सांग डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर दिल्लीच्यान डायरेक्ट अकाउंटाचेर येता ताजें नांव दी ताका आनी ताका विचार कोण तो सांगतलो. ओके, इट इज खूब जाण आसात, खूब ते घेतले काय तुकाय सांगपाक येना, तुजी चूक ना. एल्टनाक तरी सांगपाक जाय म्हाका दिसता. एल्टनाक थोडें सांगतलें कारण तूं मदीं मदीं थंय वचत ना सालसेतीन आतां, मदीं मदीं पणजेच रावपाक लागला, अशें जालां. स्पीकर सर, अजूनही खूप मोठ्या प्रमाणात प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा म्हणा किंवा बाकीच्यो सगळ्यो स्किमी आमी हे करपा खातीर घेतल्या. स्पीकर सर, एड्युकेशन हब हे सांगता आसतना म्हणजे NITचे इनॉग्रेशन आमी कुंकळे हांगासर केलें. इट इज वन ऑफ द बेस्ट प्रोजेक्ट जो तुज्या कुंकळेंत आयला. उद्घाटनाक तूं आयलो ना, कितें जालें आमी तुका आपयल्लो उद्घाटनाक. तुगे गॅरंटीची थिंगा आतां एम्प्लॉयमेंट कुंकळकारां मेळो ना, ही गॅरंटी दिल्या. ती म्हाजी गॅरंटी, ती मोदीची गॅरंटी न्हू. हांवें सांगलां ताका, कारण थंयसर जे कितें ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट जाता त्यो मॅक्झिमम तुज्या लोकांक मेळपाक जाय. एड्युकेशन हब आसतना नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ द टॅक्नॉलॉजी NIT आमी प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाक शकले. प्रायवेट युनिवर्सिटीज डिफरंट ज्यो येवपाक लागल्या तांकां आमी सपोर्ट करपाची गरज आसा, कारण एम्प्लॉयमेंट जो जनरेट जातलो तो लोकल हातूंतल्यानूच जनरेट जातलो. हांव आनी एक मुद्दामून एड करता, म्हणजे ONGCच्या कारण इंडिया एनर्जी विकाक हांव मुद्दामून म्हाज्या बरोबर एल्टनूय आशिल्लो त्या कार्यक्रमा खातीर. इट इज वन ऑफ द इंडिया एनर्जी वीक. हे एक्झिबिशन 6 तारखेच्यान 9 तारखेपर्यंत आसा. ह्या फोरमा वयल्यान हांव गोंयांतल्या सगळ्या म्हणजे ज्या इनोव्हेशन, टॅक्नॉलॉजी आनी एनर्जी ह्या क्षेत्रांतल्या सगळ्या भुरग्यांक सांगपाक सोदता की 9 तारखे दिसा तांच्यांनी इंडिया एनर्जी वीक हे एक्झिबिशन वचून पळोवचें की एडवान्स टॅक्नॉलॉजी कशा पद्दतीत रिसर्च करपाक लागलेले आसा, इनोव्हेशन ह्या क्षेत्रांत कित्या पद्दतीत जावपाक लागलेली आसा ती पळोवपाची गरज आसा. आनी एक्झिबिशन खूब बरें पळय सारकें आसा. आनी 9 तारखेचो दीस हो समेस्त गोंयच्या सगळ्या भुरग्यांक ओपन आसा. पयलीं थंयसर वचून फक्त तांच्यांनी पास घेवपाचो आनी तांच्यांनी डायरेक्टली वचून एक्झिबिशन पळोवचें. आनी मुद्दामून म्हणजे इंजिनियरींग शिकता त्या भुरग्यांनी सगळ्यांनी पळोवचें, सायन्स शिकता त्या भुरग्यांनी सगळें पळोवचें, जेणे करून इन फ्युचर थंयसरूय बी स्कील डेव्हलपमेंटांतले ट्रेनींग सेंटर सुरवात जातले. इट इज एन सी सर्वेलन्स ट्रेनींग जी पुराय देशांत खंयसरूच ना. इट इज एकमेव आनी पयलें सी सर्वेलन्स ट्रेनींग सेंटर तुज्या ONGC बेतूल हांगासर हें सुरू जालां. हांवें प्रॅक्टिकली म्हाका माननीय प्रधानमंत्रीच्या बरोबर ती पळोवपाची म्हाका संद मेळ्ळी. ताणें एल्टनान पळयला, तूं युरिकूय आफय आनी ती तूं हें न्ही रे पायलट म्हणटकीर तुका खबर आसतली. हेलिकॉप्टर बुडोत तो बी चोयला, सगळें चोयलां. तूं ट्रेनींग घेतल्या म्हणटकीर तुका खबर आहा. आमी पयलेच फावटी पळयल्या कशा पद्दतीत पुश करून भायर येवप आनी थंयच्यान परत वयर सरप. बट इट इज एन गूड. म्हाका दिसता जेका जेका इंट्रस्ट आसा इन फ्युचर त्या फॉरेन कंट्रींतले पार्टिसिपंट थंयसर ट्रेनींग येवपाचें आसा. ह्या इंडिया एनर्जी वीक ह्या प्रोग्रामाक जवळपास 100 कंट्रीज आर पार्टिसिपेटींग ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान. इन फ्युचर म्हणजे आमच्या पुराय गोंयांतल्या भुरग्यांक म्हणजे ट्रेनींग म्हण शिका सारकिलें खूब कितें आसा. फक्त आमी इंट्रस्ट घेवन हें करपाचें गरज आसा. पयर सुद्दां त्या खातीर आमी एक्झिबिशन जें लायिल्लें पळय न्ही त्या एक्झिबिशनान ICR आशिल्लें, NIT आशिल्ली तुजी, पोलार इन्स्टिट्यूट आशिल्लें, NIO आशिल्लें. म्हणजे ही इन्स्टिट्यूट जी हांगासर आसा ती मुद्दामून स्पेशली स्कूल आसत किंवा हाय सेकंडरी आसत, पिकनीक आतां बिचार आनी हांगासर व्हरच्या पेक्षा ह्या इन्स्टिट्युशनांनी व्हरप हें गरजेचें, जेणे करून भुरग्यांक हो इंट्रस्ट क्रिएट जावपाक जाय. आनी तो इंट्रस्ट क्रिएट जातलो आसत जाल्यार आमकां इन फ्युचर इवन दो आयुश इन्स्टिट्यूट हांव तुका कित्याक म्हणटा मरे 10 वर्सां तूं कंपेर कर जाय जाल्यार तुका एकदां लिस्ट काडटा. आमी तो एक कॉफी टेबल बूक काडपाचो, एक कॉपी तुकाय धाडून दिता. म्हणजे तुज्या लक्षांत येतलें की ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळांत डबल इंजिनच्या सरकारान कितें कितें केलें तें कळटलें. नो डावट स्टेटहूड डे प्रताप सिंग रावजी राणेच्या हांव बड्डेक गेल्लो रे, हांवें भाशण करूंक ना म्हटल्यार हांवें केल्लें. तूं मोठ 10 वर्सां जालां पयलीं जालें ना मोठ तूं तें डिफरन्स आहा. तूं तेंच उलयत न्हू हेच 10 केलें काय मोठ तो हेच्या पेक्षा हाटल्या सायडीन सगळे काँग्रेसीचे मनीस आहे तुजे बारा सगळे काँग्रेसी कंप्लीट तूं 10 जा काँग्रेसी आहे. आतां सगळे भारतीय जनता पार्टीन आहा. कारण डबल इंजिनच्या सरकारात केल्लो डेव्हलपमेंट तांकां तेंच्यांनी पळयलो आनी तांकां खबर आहा देशाचें हित
ओके आणि राज्याचे हित जर खंय आसा जाल्यार ते डबल इंजीन सरकाराच्या हातूंतल्यान आसा कारण आमी विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न दाखयना हें स्वप्न खरें करपाचें आसा त्या खातीर विकसीत भारत विकसीत गोवा 2047 हें विजन दोळ्या मुखार दवरून फुडल्या 25 वर्सांचो प्लॅनिंग आतां सुरवात केला आनी तेजें फावंडेशन जें आसा पळय न्ही रे ती घालपाक सुरवात केला म्हणून तुका म्हटलें की एड्युकेशन हब दॅट इज एन एड्युकेशन हें हब जावप गोंय हें गरजेचें आसा आमी तशें म्हणटा आमकां आतां ज्यो रेड कॅटेगरींतल्यो इंडस्ट्री मॅन्युफॅक्चरिंगान चड वचून कांय फायदो ना कारण एक तर सर्वीस इंडस्ट्री एड्युकेशन एज अ इंडस्ट्री हे जर सगळें जालें आसत दीज आर द ग्रीन इंडस्ट्री जेणे करून इट इज अ नॉलेज इंडस्ट्री आज ह्या सगळ्या हातूंतल्यान इन फ्युचर आमचे भुरगे कारण लेबर वर्क आमचे भुरगे करूंक शकना हें आमी मान्य करपाक जाय आयज आमी पळयता की अश्यो जर मॅन्युफॅक्चरींग इंडस्ट्रीज आयल्यो जाल्यार लेबर वर्क करपा खातीर आमचे भुरगे काय काम करपाक शकचे ना म्हणून आमकां अशा पद्दतीच्यो नॉलेज इंडस्ट्रीज ज्यो आसा पळय न्ही हांचे कडेन वचप गरजेचें आसा आयुष इंस्टिट्यूट ते कुंकोळे हाडय तेसो इंडस्ट्री हाडनाका तेजे मातशें उलय आमी हाडूंक ना त्यो कुंकोळेच्यो इंडस्ट्री उलय मग तूं तेजे मातशें उलय तुजे पोल्युशनाचेर उलयता तूं ना त्यो आतां परत तूं म्हणटलो मागीर काडल्या काय हांवें कोणी हाडल्या काय म्हणटलो तूं तर मागीर तुकाच विचारचें पडटलें तूं बंद कर उलय तेजे मातशें उलय कोणी हाडल्या त्यो नाका बट स्पिकर सर हांव एक ताका एश्युअर्ड करता की तो कुंकळेंतल्या त्या पोल्युशन इंडस्ट्रीचेर परत तेंच्या मदींच झगडी जाता मागीर ओके त्या खातीर हांव ताका एक एश्युअर करता की त्या थंयसर येवन परत एकदां म्हणजे पर्सनली बी एकदां पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक घेवन थंय मिटिंगूय घेता आनी थंयचो ETP बसोवपाक जाय आमकां न्यू टॅक्नॉलॉजी ETP आयला IDC चेअरमॅन आनी हांव आनी आमचो एनवायरमेंट मिनिस्टर डिस्कस केला की तांचें उदक जें तें उदक भितर सोडटा म्हणटा पळय न्ही तें आमी प्युरिफाय करता आनी ते सगळे स्टील इंडस्ट्री घेता पळय म्हणजे तूं कोण टँकर बिंकर लायता त्योय बंद करुया गव्हर्मेंटूच उदक दितलें तांकां ओके हें उदक प्युरिफाय करता आनी तें स्टील इंडस्ट्रीक दिता 1 लाख लिटर म्हणजे 1 लाख लिटर तांकां उदीक आमकां त्या इंडस्ट्रीवाल्यांकूय भायले कुंकळेंतल्यान काडपाची गरज ना हे जे फीशवाले जे यूज करता ते ना ना ते दिना भितर घालपाकूच दिना 150 बोरवेल हाय 150 सगळ्यो बोरवेल बंद करता उदीक भितर घालपाचें मातशें बराबर हांव पळयता त्या तुका हेझर्डस वेस्ट हांव तुका एक पयली गजाल पयली गजाल ETP प्लांट आमी न्यू टॅक्नॉलॉजीचो ETP प्लांट उदक परत भितर जमनीन सोडप ना तें उदक क्लियर करप कारण ते पयर जाचो मनीस आयल्लो पळय न्ही जे टॅक्नॉलॉजी जर्मन टॅक्नॉलॉजी मरे रशियन टॅक्नॉलॉजी तेणी सरळ उदीकूच पियोन दाखयलें तें क्लियर करून म्हणटा तशें तें उदक जें थिंगा उदक पिल्यार सार मनीस मरपाचो हांव तें पिया म्हणना रे तूं तुगे भाऊजी कोण सार थिंगा उदोवान वास गेल्यार मनीस मरपाचो हें मातशें बाबा मातशें जाग्यार घाल तें पिया म्हणना हांव तुका तें स्टीलवाल्यांक दिवया ते स्टीलवाल्यांक दिवया तूं वदर जे सांगतालो पळय त्यो टँकरी बीन मागीर बंद जातल्यो बस त्योय टँकरी बंद करुया ओके त्या खातीर तें उदक जर आसा जाल्यार स्टीलवाल्यांक यूज करपाक दिलें हांगासर दोशी वाटेंतल्यान आमकां फायदो जातलो दुसरी गजाल तुवें तो थंयसर वेस्ट जो आहा म्हटला पळय न्ही वेस्ट फक्त हांव एनवायरमेंट मिनिस्टरा कडेन उलयला जाता तितके बेगीन तो आमी डिस्पोज करता तेजेर तुका ह्या पावसा पयलीं सोल्युशन 100% काडटा आमी तो थंयसलो लिफ्ट करता ताजेर सोल्युशन काडटा आनीक तो थंयसर उरचो ना मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 31 मे ताज्या पयलीं आमी तेजेर एकूच जेन्ना लोक बायसताय आवाज जाता तेन्ना तो वास बंद जाता दे कॅन कंट्रोल इट एंड ऑल दीस जे हांवें गेले ते पुसा जे सांगलेलें एनक्रोचमेंट हजारांनी जमीन थंय 30,000 7,000 हे वॉल ऑफ चायना बी ऑलरेडी डेप्युटी कलेक्टरान आमच्या रिपोर्ट घेतला ताजेरूय चवकशी करता हांव स्पीकर सर कारण तेणी सांगला त्या प्रमाणे Speaker sir, ते करता regarding Konkani Industrial Estate, there is a calling attention which I'll answer day after tomorrow, Speaker sir. हां बरोबर तें आसा मरे तुजें कॉलिंग एटेन्शनूय आसा बट एनी हांव तेच्या पयलीं तुका सोल्युशन मेळ्ळें तेजेर ओके स्पीकर सर आमी विद्या सहाय्य स्कीम ही सुरवात केल्या आनी विद्या समिक्षा केंद्र म्हणजे आमचो कंट्रोल आतां जो आहा पळय न्ही टिचर शिकयता काय ना आनी भुरगे शिकता काय ना हेजो कमांड सेंटर कारण तुमी एड्युकेशन क्षेत्रांत आसा मुद्दामून एकदां आमच्या डिपार्टमेंटान येवन तुमी मुद्दामून विद्या समिक्षा केंद्र जो सेटअप केला पळय मुद्दाम पळोवचो हांव तर म्हाजें म्हणणें आसा अपोजिशनांतले सुद्दां कोण आहा पळय तेंच्यांनी एकदां विद्या समिक्षा केंद्राचो सेटअप पळयात येवन जेणे करून खोतीगांवच्या त्या शाळेंत कितें सुरू आसा आनी पेडण्यातल्या हायस्कुलांनी कितें सुरू आसा कितल्या पर्सेंटेजीन थंयसर कितले भुरगे मॅथ्सान परफॉर्म बरें करता कितले सायन्सीन हेजो रिपोर्टींग सिस्टम सुरवात केला आनी एक 6 म्हयन्या भितर फूल फ्लेज जातले बट आतांय बी विद्या समिक्षा केंद्र पळय सारकें आसा कारण इट इज आफ्टर गुजरात ओन्ली इन गोवा अजून पर्यंत बाकीच्या स्टेटींनी करूंक ना टू कीप द रिकॉर्ड
ऑफ टीचर्स आणि स्टुडंट्स म्हणजे कशा पद्दतीन ट्रॅक सुरू आहा हे आमी सुरवात केला. स्पीकर सर, आमी हायर एड्युकेशन आणि एड्युकेशन आणि डायरेक्टर ऑफ स्किल डेव्हलपमेंट हांच्या वतीन वेगवेगळे आमी MOUs म्हणजे इंडस्ट्री रेडी स्टुडंट्स करपा खातीर वेगवेगळे MOUs सायन केल्या. तितूंतल्यान भुरगे इंडस्ट्री 4.0 हाच्या खातीर रेडी करप हें काम आमी आमच्या आतां पासून सुरवात केला. पयलीं स्पीकर सर फक्त इंजिनियरींग कॉलेज हातूंतल्यानूच प्लेसमेंट जाताले, बट आतां ग्रॅज्युएशन कॉलेजींतल्यान प्लेसमेंट सुरवात जातले. ज्यो ग्रॅज्युएट लेवलच्यो कॉलेज आसात थर्ड इयराक आमी जशें म्हणटाले की इंजिनियरींग पास आवट जालो की ताका अमके पॅकेजीचेर हांगा प्लेसमेंट मेळ्ळा, म्हणल्यार आतां ग्रॅज्युएट सुद्दां म्हणजे इवन दो CA एसोसिएशन, CS एसोसिएशन, कंपनी सेक्रेटरी एसोसिएशन हांकां आमी टायअप करून दिल्या आनी भुरगो पास आवट जायना फुडें फॉर द इंटर्नशीप म्हणा किंवा प्लेसमेंट म्हणा तांच्या कडेन जॉबाक वचपाक सुरवात जाली. ऑलरेडी ह्या सगळ्या अशा पद्दतीचे जे कॉमर्स कॉलेज, आर्ट्स कॉलेज हांच्या बरोबर एग्रीमेंट सायन करून वेगवेगळे हे सुरू केला. स्पीकर सर, दिश्टावो इज वन ऑफ द बेस्ट प्रॅक्टीस इन अ कंट्री. आमी म्हणजे कोविडात सुरू केल्लो, बट आमी सगळो ऑल सिलेबस म्हणजे आमी म्हणटा तसो कॉलेज सेक्शनाचो आर्ट्स, कॉमर्स आनी सायन्स तिनूय सिलेबस जो आसा पळय न्ही हो आमी अपलोड करपाक शकले. दिश्टावो चॅनल आमचो बाकीच्या स्टेटींनी आतां वापरपाक लागलेले आसा. नॅक एक्रेडिशन गव्हर्मेंट कॉलेजीची सुरवात केल्या आनी वेगवेगळ्या पद्दतीत आमकां बरे पॉझिटिव्ह रिजल्टूय मेळपाक लागल्या. स्पीकर सर, हांव नॅशनल गेम्स सगळ्यांनी पळयल्या. डेफिनेटली तुमी जर म्हटलें तुवें उदक तें तुका क्लॅरिफाय केलें नाल्यार कितें जातलें खबर आहा, 13-14 पयशे म्हणल्यार ते बी तूं आतांच म्हणटलो आसलो तो मागीर पयशे ते नॅशनल गेम्स म्हणून. अरे बट इन्फ्रास्ट्रक्चर केन्ना रेडी केल्लें, तुमगेलो आसलो केन्ना रेडी केल्लें तेंय पळोवपा जाय न्ही. बट वन ऑफ द बेस्ट नॅशनल गेम्स जे पार्टिसिपेट जावन गेले त्यांचो एक्सपिरियन्स आशिल्लो, तेंच्यांनी जे सांगलें की बऱ्यो नॅशनल गेम्स ह्यो ऑर्गनायज केल्ल्यो. स्पीकर सर, हांव तितून न वता, हांव इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर वता. म्हणजे बरें काम केलां. जुवारी पुलाचेर अभिनंदन तेंच्यांनी करूंकूच ना आमचें, खरें म्हणजे तेन्नाय आपयल्लो ताका. हांव प्रत्येक फावटी विरेश बाब बोरकर आशिल्लो उद्घाटनाक, तो तरी जाला म्हणटा मरे तूं आमच्या सरकाराच्या कार्यकाळात. येदो व्हडलो बरो ब्रीज जालो, ताच्या खातीर एखादें कॉंग्रेच्युलेशन तरी म्हणपाचें. तुवें तें ABCDEF केल्लें मरे, तितूर कदाचित हांगासर एवरेज दिवपाक शक्य आसलें. फेल तुवें बरीच काडली, फेलियर करून. एवरेज गूड तरी म्हणपाचें निदान. ओके, एक्सलंट डील हां आं त्या ती न्यू जुवारी ब्रीज माननीय गडकरीजींच्या हस्ते आमी इनॉग्रेट केलो आनी आज 8 लेन ब्रीज हो सुरू आसा. स्पीकर सर, हांव बाकीच्या हेजेर न वता, फाटले फावटी तेंच्यांनी MLA लेड स्कीम जी यूज केली त्याच्या बद्दलूय तेंच्यांनी कोणीच बरें म्हटलें ना एकट्यान सुद्दां. आसा ते करता ते प्रोजेक्ट सोडून काय एक्स्ट्रा करपाकूय डायरेक्ट उल्हास डिले जाला आसतलो कदाचित हेवटेन, बट सगळ्या जाणांक तांचे सगळे फंड्स युटिलायज करपाक आमी खंयसरूच MLA लेड स्कीम म्हणजे अजून पर्यंत खंयच्याच सरकारान MLA लेड स्कीम ही सेपरेटली काडूंक नाशिल्ली. ती बऱ्याच जाणांक ताजो खूब मोठ्या प्रमाणात फायदो जालो. बरें ते बरें आनी खरें ते खरें. हेल्टेन तूं तरी म्हण, तो म्हण अपोजिशन लिडर, तो म्हणना निदान तूं कमी आसतना बरोबर विचार. अपोजिशन कमी आसतना MLA लेड काडप हें म्हत्वाचें आसा. तरी सुद्दां तुमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिली की काम करून घेयात कॉन्स्टिट्युन्सीचें म्हणून. ओके, आनी बरें ते बरें म्हणपाक सुरवात करात. गोवा स्टेट इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन ही वेगवेगळी कामां खूब बऱ्या पद्दतीन जी पेंडींग प्रोजेक्ट आसा ह्या वर्सा आमी टार्गेट दवरून ती कामां कंप्लीट करपाची ठरयल्या. आमी पुराय वेगवेगळे प्रोजेक्ट जे घेतल्या ते ह्या वर्सा पुराय सगळे कंप्लीट जातले. म्हाका दिसता अंडरग्रावंड केबलींग हें आयज पर्यंत इतकें जावंक नासलें. तें अंडरग्रावंड केबलींग आमच्या पावर मिनिस्टर आयकूंक ना दिसता. सगळी कडेन सुरवात केल्या तुमच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सी. ते रिइन्स्टेटमेंट करूं जाय मात. तूं उरता तें सांगता, जाला तें सांगात ना मरे. रिइन्स्टेटमेंट केला. पावर मिनिस्टर कितले कोटी मोडले तें सांग. पावर मिनिस्टरान कितले पयशे मोडले ते सांग म्हटलें ताका. तेज्या तो रिइन्स्टेटमेंट उरला तेच सांगता. Reinstatement comes under PWD. It doesn't come under his purview. It comes under PWD. अरे हय, Doesn't come under him. तो
12,500 कोटी खंयचे मोडले तो अजून सांगना. तो फक्त सांगता 2019 to 2022 I will give you the reply. आणि ते तुवें मोडलें. सरकार तुमगेलोच 2019 to 22 मोडले. असो एनी हांव स्पीकर सर, फाटल्या वर्सा आमी लोनूय कमी घेतला. ताका सांगला फक्त 1,300 कोटी रुपयाच लोन घेतला. 4,000 घेवं शकताले. ओके, बाकीची सगळी लोन रिशेफल केला म्हणून ताका सांगलें हांवें हांव लोन घेयना चड. ओके, बाकीचे लिकेजीस हे ते सगळे बंद केल्या म्हणून हेजो व्हडलो म्हणजे तुज्या अंडरग्रावंड केबलिंगांकूय पयशे मोडटा. GSIDCच्या मार्फतूय कामां जाता, PWDच्या मार्फतूय कामां जाता, WRDचीय कामां जाता, MLA लॅड स्किमूय वेगळी दिल्या. फायल उशीर जाला आसत बट कामां खंयची कोणाची पेंडींग उरूंक ना. आतां तीक आनी ताज्या भायर इव्हेंट जरी केले न्ही रे जाल्यार सगळे प्रोग्राम जे आसा पळय न्ही हे शोकेस करपा खातीर. आतां नॅशनल गेम्स हो इव्हेंट न्ही, इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल हो तुमी इव्हेंट म्हणपाक जायनासलो. कारण ते खरें म्हणजे पर्पल फेस्टिवल ह्या सगळ्या लोकां खातीर केल्लो एक प्रोग्राम आसतो. पयले फावटी देशांतल्यान पुराय लोक हांगा येयले. त्या खातीर आमकां बेश्टे इव्हेंट करण्यात कांयच इंट्रस्ट ना. हांव परत एकदां सांगता तुमकां, प्रमोशन करता आमी वेगवेगळे. आतां जरी फीश फेस्टिवल केलें, वी आर प्रमोटींग. कितलेशेच नुस्तेकार आयले, तेंच्यांनी टॅक्नोलॉजी शिकली, तेंच्या बरोबर भासाभास जाली, तांकां स्किमी कळ्यो. इन लाँग रन त्यो चड स्किमीचो हे जो आसा पळय न्ही 50,000च्या पेक्षा चड लोक त्या फीश फेस्टिवलाक येवन गेले थंयसर. हे फेस्टिवलाक आतां सी फूड फेस्टिवल आहा 9 ते 11 तारखेर, थिंगा पर्सन विथ डिसेबिलिटीक एक्सेसिबिलिटी दी जाय ती कोरे. थिंग टॉयलेट एक्सेसिबल कोरे फॉर पर्सन विथ डिसेबिलिटी. हें जायना. स्पीकर सर, आमी वेगवेगळ्यो नवीन पॉलिसी प्रत्येक फावटी मागीर ती इंडस्ट्रियल पॉलिसी आसूनी किंवा टुरिजम पॉलिसी आसूनी ह्यो प्रत्येक फावटी एडवान्समेंट जी आसा पळय न्ही त्या पॉलिसीनी करीत आसा. आमचो गोवा इन्वेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्ड हाज्या वतीन वेगवेगळ्या इन्वेस्टरांक एट्रॅक्ट करपा खातीर, वेगवेगळे सेटअप करपा खातीर, म्हणजे मागीर जावं ते इलेक्ट्रॉनीक सिटी आसतले किंवा बाकीच्या इंडस्ट्रीनी ज्यो बऱ्यो इंडस्ट्री इन्वेस्टमेंट गोंयांत येवपाक जाय, इवन इन द प्रायवेट लँड, जाल्यार तेज्या खातीर सातत्यान आमचें सरकार प्रमोट करीत आसा. इवन दो तेज्या बरोबर CMRY आसतली किंवा PMEGP आसतली, प्रधानमंत्री रोजगार योजना, ह्योय बी स्पीकर सर आमी खूब मोठ्या प्रमाणांत लोकांक प्रमोट करपाचें काम हे सातत्यान करता. स्पीकर सर, वेस्ट मॅनेजमेंटच्या वतीन न्यू प्लांट आमी सावथाचो आमच्या कुडचड्या वयलो प्लांट सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट वन ऑफ द सेकंड प्लांट आमी लॉन्च करपाक शकले. तेणी अजून पळोवंक ना. स्पीकर सर, निदान कुडचड्याचो प्लांट तुका लागीं आसा जाय जाल्यार एकदां निलेशा कडेन वचून मुद्दाम म्हणून जाल्यार तुका एल्टन घेवन वयता. एल्टनाक खबर आहा. एकदां हांव मुद्दाम पळय म्हणटा. हांव तुका हातूंत सांगना, कारण इट इज वन ऑफ द बेस्ट टॅक्नोलॉजी जी आमी यूज करतात. वचून एकदां मुद्दामून पळय, म्हणजे पुराय आतां ट्रिटमेंट सॉलीड वेस्टाची खूब बऱ्या पद्दतीन GWMCच्या मार्फत जावपाक लागलेली आसा. स्पीकर सर, आमी होमस्टे आसतली, कॅरावान, बाकीच्यो सगळ्यो अशा पद्दतीच्यो पॉलिसीज ह्यो लॉन्च केल्यो. अटल आश्रा खातीर थोडेशे पयशे उरले जे रिएप्रोप्रिएशन्स करून ती जातली. स्पीकर सर, आमी दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना किंवा गृह आधार हाज्यो केसीस फाटले चालू जाल्ल्यो कोणाच्यो बंद जाल्या आसत जाल्यार ताका टॅक्निकल प्रॉब्लेम म्हणजे तेंच्यांनी आपले डॉक्युमेंट सबमीट करूंक ना आसतले. आतां रिसेंटली काल जवळपास 1,500 गृह आधार सँक्शन केल्या आनी पेंडींग आसलेल्यो सोशल वेलफेअरच्यो सगळ्यो सँक्शन केल्या. जवळपास म्हाका दिसता लाडली लक्ष्मीची सँक्शन लेटर काल ही दिल्या. कोणाची मेळोंक ना, तेंच्यांनी कलेक्ट करची डिपार्टमेंटान वचून. त्याच बरोबर वेगवेगळी कॉर्पोरेशन्स आनी हे बी खूब मोठ्या प्रमाणात काम करपाक लागल्या. स्पीकर सर, 100 ml काल फावंडेशन स्टोन घातला तो. कालूच सांगला हांवें, म्हणजे जे प्रोजेक्टाचो म्हत्वाचो प्लान इज 100 ml विच इज एप्रॉक्सिमेटली कॉस्ट फॉर द 450 crores. 450 crores आनी स्पेशली फॉर द साऊथ गोवा, म्हणजे कांयच चिंता ना तुमकां. ओके, तूं गोवा युनिवर्सिटीचो जो विशय परतूय काडला, इट इज एन ऑटोनॉमस बॉडी तशी पळोवंक वचत जाल्यार, तरी एनी हांव तूं सांगला तो विशय घेतला हांवें हे करपा खातीर. रँकींग ड्रॉप जाला. आमी तांकां वॉट एवर द सपोर्ट इज रिक्वायर्ड फ्रॉम द गोवा युनिवर्सिटी तो दिला. प्रायवेट युनिवर्सिटी ज्यो हांगा येवपाक सोदता पळय न्ही, तांकां स्क्रुटनायज करून बऱ्यो युनिवर्सिटी येवच्यो
हाज्या खातीरच आमी फोर्सफूल आसा की बऱ्यांतल्यो बऱ्यो युनिवर्सिटी हांगासर येवच्यो. आमी वेस्टफूल एक्सपेंडिचर खंयसरूच न करता आनी खंयच्याच बाबतींत तुका कसलोच बाकी घोळ न करता म्हाका दिसता सरकारान आमच्या प्रत्येक फावटी काम केलां. हांव काही गजाली तुमच्यो थोड्यो थोड्यो ज्यो उरल्या म्हणजे सोशल वेलफेअर, आतां हे सगळें जें आहा पळय न्ही रे, हे चडश्यो गजाली फाल्यांतल्या बजेटान तुमकां दिसतल्यो सांगता आसतना की तुल्यो बऱ्योचश्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही प्रोविजन्स वेगवेगळ्या कामां खातीर केल्या. प्रत्येक फावटी म्हणजे आमी जें काम करता पळय तेजी रिक्वायरमेंट आनीक वाडटा. आमी जितको वॉट एवर सपोर्ट करता तेच्या पेक्षा आनी एक स्टेप मागीर फुडें वता. त्या ती सातत्यान सरकाराचो प्रयत्न आसा जो जितको लोक उपयोगी कामां करप आनी एनी हांव आमी लोक प्रतिनिधी आसा म्हटल्या उपरांत लोकांची कामां मांडप हें आमचें कर्तव्य आसा. त्या ती तुमी हे सगळे अमेंडमेंट्स जे आसा पळय न्ही हे एड करपा खातीर मांडलेले. पण म्हाका दिसता आमी ना तें कॉम्पिटिशन आसात. Competition is healthy. It is good for democracy. हय 2 मिनटां. स्पीकर सर, खरें म्हणजे बाप एक्स चीफ मिनिस्टर दिगंबर बाब कामत यांच्यानी सांगलां तें बरोबर आहा. एकट्यान दिल्या 230, दुसऱ्यान दिल्या 300 पळया, तिसऱ्यान दिल्या 368, चौथ्यान दिल्या 76, तरी पांचव्यान उरले दिसता. चारूच म्हाका तुवें आनीक 2 जाणांचे दिवंक ना. बस सेक्रेटरी तूं अमेंडमेंट 4च दिल्या म्हाका, आनीक 2 येवपाचे आसले दिसता. 4च दिल्या. 5 एक उरला तर कोणाचो. आज आम आदमी वाल्यांनी एकत्र दिल्या, कंबायन दिल्या रे, काय वेगळो दिला रे? वेगळो दिला तुवें बी? हा, एकूच तुमी युनायट आहा ना, ते युनायटेड आसा. ते एक बरी गजाल. जावं ते युनायटेड आसा म्हणजे तो हो येयलो काय ना ते वांगडाच वयतात दवी टोपी घालून तशा. एनी हांव स्पीकर सर, बट हांव सगळे बाब विरेश बोरकार आरजी पार्टी तेजेय बी आसा, हांवें सगळे पळयल्या, सगळे वाचल्या. स्पीकर सर म्हणल्यार एक गजाल आसा, हितूंतली बरीचशी कामां जी आसा पळय न्ही ही आमी वेगळ्या खंयच्या ना खंयच्या पद्दतीन घेतल्या, आमी सुरू केल्या. बट त्या खातीर म्हटलें की कोण खंयच्या चश्म्यांतल्यान पळयता न्ही तशी ती ताका दिसता. कोण खंयच्या चश्म्यांतल्यान पळोवपाचें तें तेणी ठरोवपाचें, काय चश्मा काडून पळोवपाचें जाल्यारूय तेणी ठरोवपाचें. बट तेजेर डिपेंड की ग्लास भरलेलो आसा काय अर्दो आसा काय अर्दो रिकामी आहा, हे तेजेर डिपेंड आसा. म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की फाल्यां बजेटूय जातलें, तांच्यांनी केल्ले सगळे अमेंडमेंट आमी आतां गव्हर्नराच्या हेतूर एड करूंक शकना. गव्हर्नर एड्रेस वाचून जालो, त्या खातीर गव्हर्नरान सरकाराच्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही बऱ्यो आसतल्यो वायट सगळ्यो गजाली तुमच्या मुखार दवरल्या आनी आपल्या पर्यंत 1 वर्साचो पुराय नियाळ हो तुमच्या मुखार दवरला. हांव जाय जाल्यार फाल्यां मनोहरराव सरदेसाय आनी रविंद्र बाब केळकर हांचे फाल्यां म्हज्या बजेटांतली दुसरी कविता तुका हांव सांगता, जेणे करून मदले आमी, हांवें तशें म्हटलें की आमी मदले, आमकां माडारूय चडूंक कळना, आमकां लुवोकूय कळना, आमकां रोवकूय कळना. हे मदले आमी, आमकां कोणाची काम तासूकूय कळना. म्हाका थोडें थोडें कळटा भितरलें. हांव लुवोकूय जाणा आनी रोवकूय जाणा, माडार चडोवकूय जाणा, कारण हांव गांवांत रावता न्ही रे. हांव म्हणून म्हाका ह्यो इतल्यो बऱ्योचश्यो गजाली खबर आसा. हय, म्हणून म्हणलें हांव माडार चडोवकूय जाणा आनी कोणाची काम तासपाकूय जाणा. सुधीर बाबा विचार, ताजेय कुळागर बीन आसा. ओके, त्या खातीर हांवूय तसो फार्मर कम्युनिटींतलो. म्हाजो डॅडी, म्हाजो पप्पा फार्मर, म्हणजे शेत आसा, अजुनूय लायता, माड आसा. हांव भाटकार न्ही, हांव शेतकार. हांव भाटकार न्ही, हांव शेतकार. त्या खातीर ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो म्हाका खबर आहा. माड आसल्या कारणान, कोणाची बेट आसल्या कारणान, शेत लायिल्ल्या कारणान ह्यो सगळ्यो गजाली हांव करून जाणा. फक्त आतां टायम मेळना म्हणून म्हाका वचूंक मेळना. म्हणून हांव परत एकदां मनोहरराय सरदेसाय हांचे हे कवितेक याद करता आनी म्हाका दिसता मूळ गोंयकारांनी आमी सगळ्या पद्दतींत गोंय हें जें आसा पळय न्ही आमी भांगराळें गोंय राखून दवरपा खातीर, स्वच्छ गोंय, सुंदर गोंय, स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर आमी सगळ्यांनी जर एकत्र रित्या वावुरले जाल्यार म्हाका दिसता आमी विकसीत भारत, विकसीत गोंय करपा खातीर आनी माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचें स्वप्न विकसीत भारत 2047
हे साकार करपाक आमी सगळे जाण यशस्वी जातले हांव इतकीच इच्छा व्यक्त करता आनी म्हजें आयचें भाशण सोंपयता. देव बरें करूं. फुडें वचया. फाल्यां परवा आसा मरे हाजेर बजेट स्पिचाचेर उलोवपाक मेळटा सगळें. सांग एक जस्ट 2 minutes. स्पीकर सर हांव पयलीं उलयतां मागीर तूं उलय. स्पीकर सर MLA LED स्कीम जी आसा ती स्कीम बरी आसा पण प्रॉब्लेम कितें आसा ती टायमली इम्प्लिमेंट जायना. इस्टिमेट्स पासून आसा सीएमाक हांव उलयलां. तशेंच स्पीकर सर एकूच क्वेश्चन विचारपाक सोदता सीएमाक. एक सीएमान आन्सर करचें. स्पीकर सर आमच्या दोंगरी गांवांत एक ब्रिज जाला GSIDC अंडर. तो ब्रिज गोश्ट ब्रिज आसा ताका फुडें कितें वचपाचें ना. ना ते खंय वचपाक तें सांगपाचें. स्पीकर सर खंय वचपाचें तें तर सांगपाचें. स्पीकर सर उत्तर दिवपाक जाय. स्पीकर सर सीएमान उत्तर दिवपाक जाय. गोश्ट ब्रिज ना जालें. स्पीकर सर 2 मिनट्यो. आतां सीएमान इन्व्हेस्टिगेशन करपाची. स्पीकर सर इन्व्हेस्टिगेशन करचे. ऑनरेबल स्पीकर सर 2 मिनट्यो. हांव माननीय मुख्यमंत्रीक म्हाका सुद्दां आमकां तोंड मारीत आहा. हांव तुका पयलीं सद्या शाबासकी दिता. तूं शेतकार म्हणटा माडार चडटा पाडकार म्हणटा. हांव तुका शाबासकी दिता. हें सगळें तूं जाण म्हूण तूं आमच्या ऑपोजिशना डिविजना म्हूण सांगता. तुमगे रुलिंगा डिविजन आहा इतलें तूं समज पाडकान तूं हें करून तूं जर एकठांय दोन तरी अजून पासून ते कोदला राहा जाल्यार तुका शाबासकी. हांव तुका शाबासकी दिता कित्याक आमच्या मदीं डिविजन ना हें तुमच्या मदीं आहा. हें सगळें आख्या गोंयांत देशाकूय खबर आहा. दुसरें म्हळ्यार आतां एवरी टायम माननीय मुख्यमंत्र्यान सांगिलां की 10 वर्सां जालां 10 वर्सां जालां 10 वर्सां. हांव सांगता हांव ते बड्डे आहलो आमगेल्या पयलींच्या मुख्यमंत्री बाब प्रताप सिंग राणी गेलो मेकर ऑफ मॉडर्न गोवा. आनीक जेन्ना आमगेलो मुख्यमंत्री भाशण दिलां तेन्ना तेणें एप्रिशिएट केला. सो तूं 10 वर्सांनी सांगनाका पयलीं जे 25 वर्सां आमगेल्या प्रताप सिंग राणीन केलां. युनिवर्सिटी जावं कदंबा बस जावं हॉस्पिटल जावं ग्रावंड जावं आनी तेज्या पयर तुगेल्या प्रेजिडेंटान सांगलां ऑनरेबल मेंबर ऑफ राज्यसभा बाब तनावडेन बुकाचेर बरयलो आहा तेज्या कडच्यान चड केलें म्हणटा. So how you can say that Congress has not done anything? Congress has done. Yes. आको बूक आहा आनी तेच्या उंच तुमकां सांगलां बुकार ना दितलें. बूक तुवें रिलीज केला. So don't say Congress has not done anything. You have released the book. आमी फुडें वचया. स्पीकर सर आतां हांव वळेरी क्रमांक 1 वळेरी क्रमांक 2 वळेरी क्रमांक 3 वळेरी क्रमांक 4 आनी वळेरी क्रमांक 5 चेर आयिल्ल्यो उपकार मानपाच्या प्रस्तावाची दुरुस्ती सभाघराच्या मतदानांत घालता. जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. वळेरी क्रमांक 1 वळेरी क्रमांक 2 वळेरी क्रमांक 3 वळेरी क्रमांक 4 वळेरी उपकार मानपाच्या प्रस्ताव ना म्हणटाले म्हणणे मान्य जावचे आवाज केलो म्हणटा तुमी कितें म्हणटा. राज्यपालांच्या अभिभाशणां उपकार मानपाच्या प्रस्तावाचे दुरुस्त्यो न्हयकारल्यो. आतां हांव राज्यपालाच्या अभिभाशण उपकार मानपाच्या प्रस्ताव सभाघराच्या मतदानांत घालता. जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणणार तुमी. ना चला तुमी आतां जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. राज्यपालाच्या अभिभाशणाच्यो उपकार मानपाच्यो प्रस्ताव मंजूर जाल्यो. गोंय कामगार कल्याण निधी दुरुस्ती विधेयक 2024. आतां मुख्यमंत्री गोंय कामगार कल्याण निधी दुरुस्ती विधेयक 2024 दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request leave to move the motion to introduce Bill number 3, the Goa Labour Welfare Fund Amended Bill 2024. प्रश्न असो आसा गोंय कामगार कल्याण निधी दुरुस्ती विधेयक 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. Sir, I introduce the bill. गोंय कामगार कल्याण निधी दुरुस्ती विधेयक 2024 दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात मांडला. गोंय कर्मचारी विनियोग
दुरुस्ती विधेयक 2024. आता मुख्यमंत्र्यांनी गोय कर्मचारी निवड नियोग दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request leave to move the motion to introduce the bill number 12, the Goa Staff Selection Commission Amended Bill 2024. प्रश्न असा गोय कर्मचारी निवड आयोग दुरुस्ती विधेयक 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेंकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेंकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. Sir, I introduce the bill. गोय कामगार निवड आयोग दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात मांडला. सभागृह आमकां कांयच कामगार नाशिल्लें आतां सभागृह बेरेस्तारा 8 फेब्रुवारी 2024 सकाळी 11:30 स्थगीत करता.